Okay. Speaker sir, I just started about on cooperation. Speaker sir, वो डिपार्टमेंट जो आहा आदी खुबशे जाण म्हणटाले जेन्ना मंत्री जाले जाल्यार कॉपरेशन डिपार्टमेंट आपल्याक नाका कित्याक कॉपरेशन डिपार्टमेंटान काय ना म्हणजे व्हडलेशें काम ना पूण आमचो भारतीय जनता पार्टीचो लिडर आनी होम मिनिस्टर अमित शाह हेणें हें डिपार्टमेंट आपल्या कडेन घेतलेलें आहा आनी स्पीकर सर आपल्या कडेन कित्याक घेतला तेणें बिकॉज ही नोज दॅट cooperative sector, if it is revived in the country, then only our people, that is, whether they are farmers, whether they are doing any type of business, and if they are in this sector, they can be brought together. This thing can become a very big investment will grow, their economic condition will grow, whether it is in agricultural sector, whether it is in poultry, animal husbandry, वेगवेगळे business. A cooperative sector can bring a revolution to this country's economy. या खातीर, या revolutiona खातीर, Speaker sir, अमित भाई शान हे आपल्या कडेन दवरलेलें आहा डिपार्टमेंट आनी हे डिपार्टमेंटाक आयज इतलो इम्पॉर्टन्स येयल्लो आहा स्पीकर सर की प्रत्येक स्टेट जे आहा वो मॉडल यूज करूंक सोदता वेदर सम स्टेट से वी वॉन्ट टू यूज महाराष्ट्र मॉडल some states they say we want to use Karnataka model, some states say that we want to use Uttar Pradesh model. म्हाका दिसता गोवा मॉडल करपाची गरज आहा in this sector, cooperative sector, and गोवा मॉडल करपाची गरज आहा आनी मिनिस्टरान should meet our union home minister, his secretaries union मिनिस्ट्रीचे जे कॉपरेशनान आहा तेंचे सेक्रेटरीज जे आहा अंडर सेक्रेटरीज जे आहा तेंचे कडसून एक जाणकारी घेवपाची गरज आहा आनी दे शूड वर्क टुगेदर म्हणजे हिंगासर आमी गोवा मॉडल हाव वी कॅन इम्प्रूव ऑन द कोऑपरेटिव्ह सेक्टर in the state of Goa, how we can bring improve the milk production in the state of Goa. Directly it does not come under you, it comes under animal husbandry or whatever, but societies will come under you, cooperative sector will come under you. आमचे मिल्क प्रोडक्शन आमी भायले हाडचे पडटा दूध, आमकां वेजिटेबल्स भायले हाडचे पडटा, आमकां वेगवेगळे जे प्रोडक्ट्स आहा ते भायले हाडचे पडटा आनी हे आमचे गोंयान आमी करूंक शकता, आमचे गोंयचे भुरग्यांक आमी सेल्फ एम्प्लॉयड करूंक शकता, कोऑपरेटिव्ह सेक्टर आमी एक मुवमेंट करूंक शकता आनी ते खातीर हो मॉडल तुवें हाडचो पडटलो गोंयान. स्पीकर सर, आमचे अनएम्प्लॉयड यूथ जे आहा शिकलेले आहा ते आपूण ओन बिझनस करूंक शकता. म्हाका उगडास येता की एक महाराष्ट्राचो बिझनसमॅन तेका एक दिसान कितलेशेच तरी पयशाचे तेणें टॉमॅटोज विकले, म्हणजे जे टॉमॅटो तेजे कडेन आसले म्हणजे तेजे फार्मान जे जाल्ले अँड दॅट वॉज अंडर कोऑपरेटिव्ह सेक्टर, तेणें भरपूर तेजेर पयशे केले. स्पीकर सर, सोपयतना इतलेंच हांव म्हणूंक सोदता ऑनरेबल मिनिस्टराक, जे कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज आमचे गोंयान आहा, हे जे आमचे सोसायटी आहा, हांवें आतांच उल्लेख केल्लो आहा तेजो पयलीं की हेचेर कंट्रोल आसपाची गरज आहा, गव्हर्मेंटाचो कंट्रोल, तेजे उमके तरी डिपॉझीट ह्या बँकीन आसपाची गरज आहा, दॅट इज स्टेट बँक ऑफ इंडिया. तांकां एवरी इयर ऑडिट टू चॅक whether they are giving interest on time, whether the people's money is safe or no. The credibility of certain directors of the societies, directors should be banned from taking loans from the credit society, or their immediate like wife or their kids or their cousins or their family members should be banned. म्हणजे आपल्याची ओन सोसायटी म्हणजे डायरेक्टर तो, MD तो, आणि तोच लोन काडटा, व तेजे कजन लोन काडटा, व तेजी सोयरी लोन काडटा आनी सोसायटीक बुडयता. म्हाका दिसता गोंयकार जेन्ना आपले हार्ड अर्न मनी सोसायटीन घालता, ही इज एक्सपेक्टींग दॅट ही गेट्स दॅट स्मॉल पर्सेंटेज ऑफ इंट्रस्ट
जी एक्स्ट्रा देन द बँक मेळपाची आहा ताका ती मेळोंक जाय. ते लोन रिपेमेंटाची तेणी म्हाका दिसता पळोवपाची गरज आहा. आनी मल्टी स्टेट जेन्ना कोऑपरेटीव सोसायटी येता तेजो कंट्रोल लास्ट टायम तुमी म्हटलं की तुमचे कडेन ना म्हणून. तुमचे कडेन ना जाल्यार परमिशन कित्याक दिवप तांकां एस्टॅब्लीश करपाक इन द स्टेट ऑफ गोवा. स्पीकर सर, जोर तर मल्टी स्टेट कोऑपरेटीव बँक जेन्ना स्टेटीन येता आनी आमचे गोंयचे लोक तितून पयशे घालता आनी ती कोऑपरेटीव सोसायटीत बुडटा आनी लोकांचे पयशे तितून भितर ते वचोन कोणाक पयलीं मेवता स्पीकर सर? ते MLAक मेवता, ते चीफ मिनिस्टरा कडेन येता, ते डायरेक्ट वयता आनी पुलीस स्टेशनार वचना. पयले गव्हर्मेंट अधिकारी ऑर गव्हर्मेंटाचे जे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आहा तांकां वचोन मेवता, आमकां येवन मेवता, तुमकां येवन मेवता स्पीकर सर. आनी म्हाका दिसता त्या खातीर स्टेटीचो कंट्रोल मल्टी स्टेट कोऑपरेटीव सोसायटीचेर आसपाची गरज आहा. आनी इन्क्लुडींग आमच्यो ज्यो सोसायटी आहा गोंयांत, ज्यो सोसायटी आहा खूब बरें काम करता ते, खूब आमचे गोंयकारांक लोन दिता ते, पूण तेंचेर चॅकमेट म्हणजे तेंचेर चॅक गव्हर्मेंटाचे विजील आसपाची गरज आहा. आनी टू सी दॅट timely repayment of loan and no loans to be given to the immediate person, that is family member of the society. श्रीमती जेविया राणी, तुम्ही उलयता? नो, येस, ओके. स्पीकर सर, आज सभागृहा मुखार जे डिमांड आसा, डिमांड नंबर 71 आणि 74, ह्या डिमांडाक सपोर्ट करून सभागृहा मुखार असलेले कट मोशन्स तांकां ऑपोज करपाक हांव रावला. स्पीकर सर, आज जे डिमांड सभागृहा मुखार आसा तितून भितर जो वॉटर रिसोर्सीस डिमांड आसा तो सामको व्हेरी इम्पॉर्टंट डिमांड आसा. वॉटर रिसोर्सा भितर आमकां पिवपाकय उदक जाय आनी एग्रीकल्चराकय उदक जाय. आमच्या मतदारसंघा मुद्दाम करून सांगतलो हांव की रगाडा नदी, दुधसागर खांडेपार नदी ह्या न्हंयचेर माननीय मंत्र्यांच्या दूरदृश्टी कोनांतल्यान खूब प्रोजेक्ट जाले आमी पयलीं सरकाराच्या माध्यमांतल्यान आनी आतां फुडेंय प्रोजेक्ट आसा. माननीय मंत्र्यांनी म्हाका दिसता एक कमीत कमी फाटल्या 2 वर्सांक एक 6-7 दौरे केले आमच्या मतदारसंघाचे. म्हाका दिसना की बाकीच्या खंयच्या मंत्र्यान केले आसतले म्हणून. पूण हे मुद्दाम करून नमूद कित्याक करता हांव की जे जाग्याचेर बंधारे बांदप जावं गव्हर्मेंटाचे जे पळय पब्लीक प्रोजेक्ट येता थंय लोकांचो विरोध जाता. आतां लोकांचो विरोध कित्याक जाता हे मुद्दाम करून हांव माननीय मंत्र्याच्या नजरेक हाडूंक सोदतां. लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन प्रोजेक्ट कितें आनी त्या प्रोजेक्टाचे मेरिट्स आनी डिमेरिट्स कितें हे लोकां पर्यंत पयलीं जर लोकांक जर एक्सप्लेन केले जायत जाल्यार म्हाका दिसता लोकां कडच्यान विरोध जावचो ना. एक मुद्दाम करून हांव सांगन तुमकां, आमचे थंय सावर्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीक मिराबाग हांगा एक बॅरेज प्रपोज केल्ली आसा सरकारान. थंय असोच विशय जाला. म्हाजी विनंती आसा माननीय मंत्र्यांक, हांव सीक घेवनूय गेल्लो एक मिटिंगेक, की पावर पॉयंट प्रेजेंटेशन आतां प्रेजेंट जें कितें आसा आनी तो प्रोजेक्ट येयले उपरांत कितें जातलें ह्यो गजाली जर लोकांक जर समज एक्सप्लेन केल्यो आनी लोकांक जर पटोवन दिल्यो जाल्यार म्हाका दिसता विरोध जावचो ना. हो एकूच कडेन न्ही, सगळ्याक ज्या जाग्याचे प्रोजेक्ट जाता थंय हें करपाची अत्यंत गरज आसा. त्याच बरोबर आनी एक गजाल सांगतलो हांव की डिसिल्टिंग करप जें पळय आसा न्ही न्हंयचें हें सामकें इम्पॉर्टंट आसा. कितें जाता की पावस येवचे पयलीं जर डिसिल्टिंग करिना जाल्यार गांव बुडटा, रस्ते बुडटा. एक एग्जाम्पल सांगन हांव, दावकोण म्हणून आमगे धारबांदोड्या गांव आसा. 3 वर्सां जालीं आतां शेगीत सामकी थंय कितें जाता, हेवी पावस पडले कारणान गांवूच बुडटा. थोडे कडेन कशें आसा की रस्त्या कडेन ज्यो पळय धडोबी आसा त्यो बांदपाची गरज आसा, पूण डिपार्टमेंटाचें कितें जाता की सिंगल बेनिफिशरी असो रिमार्क मारून फायल बी केन्ना केन्ना परत येता. पूण हांगा सिंगल बेनिफिशरी आसना. हो आख्खो गांव जो पळय आसा पळय न्ही तो एफेक्ट जाल्लो आसता. त्या खातीर स्पीकर सर, ह्यो डिसिल्टिंग ऑफ रिवर्स पळय आसा न्ही थंय परत आनी एक प्रॉब्लेम येता. तो कसो की डिसिल्ट केल्लें जें मटेरियल आसा तेजेर रॉयल्टी बसोवपाचें काम आसा तें मायन्स डिपार्टमेंट करता.
आनी त्या खातीर म्हाका दिसता ह्या दोनूय डिपार्टमेंटांनी संगनमत करून जर तर हो विशय जर एकटें जर सोडयलो जाल्यार डिसिल्डिंगाचो विशय जो पळय आसा न्ही तो सगळ्याक सॉल्व जातलो. तेच बरोबर आनी एक विशय हांव मुद्दाम करून सांगतलो की माननीय मंत्र्यांच्या आशिर्वादान आमच्या मतदारसंघाक काजुमळ म्हणटा एक डॅम जाता. लोकांक जेन्ना पळय एक्सप्लेन केलें की ह्या डॅमाचे मेरिट्स कितें डिमेरिट्स कितें कशे पद्दतीचो डॅम आसतलो, लोकांनी सगळ्यांनी जे ओनर आसा त्या लोकांनी स्वखुशीन येवन NOC दिल्ले आसा आनी तो प्रोजेक्ट कर म्हणून प्रोत्साहन केल्लें आसा सरकाराक. हें मुद्दाम करून हांव नमूद करतलो. दुसरो विशय जो आसा तो न्हंयचें संवर्धन करता आसतना स्पीकर सर एक विशय मुद्दाम करून हांव प्रॅक्टिकली जो पळयलो तो सांगता की जे लोक न्हंयचे कडेन स्वताची भाटां बिटां पळय जी वसयता तांकां कितें जाता, ती जर रिटेनिंग वॉल जर समज बांदलेली ना आनी बंधारो जर समज सकयल जर घातलेलो आसा जाल्यार तेजें तें उदक जें पळय फुगता न्ही तेणें कंप्लीट एरोजन जाता. अशा गोश्टीचेर लक्ष दिवन ते म्हाका दिसता त्या बंधाराचे जेन्ना पळय एस्टिमेट्स करता तेन्ना ती रिटेनिंग वॉलूय घेवपा जायी जाल्यार त्या लोकांचो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. दुसरो विशय डिमांड जो आसा आमचे कडेन कोऑपरेशन ह्या फिल्डाक माननीय मंत्री जे आसा आमचे सहकार मंत्री तांकां भरपूर अनुभव आसा. हांव एक दीस असोच माननीय मंत्र्या बरोबर एक कार्यक्रमाक गेल्लो. ते कार्यक्रमाक मुद्दाम करून सांगता ती मल्टीपर्पज सोसायटी माननीय मंत्र्यांनी थंय उलोवचे पयलींच जी सोसायटी केल्ली ते प्रमोटर्स उलयताले की सुभाष बाबूच्या कारकिर्दीक रेजिस्ट्रेशन जें आसा तें इतलें सोंपें आनी सुटसुटीत केल्लें आसा कोऑपरेटीव सॅक्टरान. त्या खातीर तेंचें अभिनंदन करपा जाय. हें लागींच्यान हांवें पळयल्लें आसा. आनी त्याच प्रमाणे सगळ्याक सहकार क्षेत्रांत आमुलाग्र बदल हाडपाचें काम आतां केल्लेंय आसा आनी करीत रावचें. हांव इतलेंच उलोवन डिमांडाक सपोर्ट करता, कट मोशनाक अपोज करता. थँक्यू स्पीकर सर. माननीय आमदार दिव्या राणे मॅडम. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. पहिली म्हणटा तें आमचे माननीय मंत्री श्री सुभाष शिरोडकर जी खूब खूब देव बरें करून म्हणटा की आमकां फायनली एक 15 MLDचो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट पळोवपा मेळ्ळो आमच्या भागान आनी ताजे खातीर आनी तुमची पुराय टीम सर लेड बाय आमचे सी बदामी हांच्या खातीर आनी हांच्या मार्गदर्शनाच्या खाली आमकां हो येदो व्हडलो प्लांट रेडी जाता तो आतां दिश्टी पडटा. आनी हाजो बेनिफीट आनी ब्लेसिंग्स तुमकां आमचे फूल पर्या मतदारसंघाचे 5 पंचायतीचे लोक इतले खूश आसा कित्याक दे सी दीस फायनली हॅपनिंग. देव बरें करूं म्हणटा. त्याच भशेन आमची जी आजोबाची तळी इतले वर्सां उरिल्ली ती फायनली ताजें बी काम सुरू जाल्लें आसा आनी हे तळी आमची इतले वर्सां तुमच्या खातीर ही रेडी जाता आनी फायनली इतल्या वर्सांनी सगळे आमची ती जागृत देवस्थान जें आसा आजोबाचें थंय आमकां ही सुंदरशी तळी लोकांक मेळटली फायनली. त्याच भशेन लिफ्ट इरिगेशनाची स्कीम आमची बिरोंडाची पंचायतीच्यो लिफ्ट इरिगेशनाची स्कीम बिरोंडा आसुनी पाडेली वांते आनी बिरोंडा ह्या ज्यो 3-4 लिफ्ट इरिगेशन स्कीम तुमी सँक्शन केल्या ताजें आजून काम सुरू जावना पण तुमी सँक्शन करून वर्क ऑर्डरी दिवन ते फायदो आमच्या थंयचे शेतकरी त्या पंचायतीच्या कितलेशे 100 शेतकरी भाव भयणाक जातलो. देव बरें करून म्हणटा परत तुमकां. आतां फुडें उलयता आसतना अत्यंत इम्पॉर्टंट विशय आमच्या भागान म्हणटा तो आनी 20 वर्सां जाली हो विशय आमकां सगळ्यांक खबर आसा आनी न्यूजांनी आयिल्लो तो म्हणटा तो आमचो चरावणेचो डॅम. हो तर चरावणेचो तर डॅम हाजें प्रपोजल
फॉरेस्टाक गेल्ले आनी फॉरेस्टान 9.34 hectares ऑफ लँड एक्चुअली फॉर कन्स्ट्रक्शन ऑफ द डॅम ट्रान्सफर केल्ले आसा WRD आनी हो प्रपोजल सबमीट केलो 2010 आनी जेन्ना हो प्रपोजल बँगलोरा गेलो दे सेड टू कंप्लाय विथ सर्टन प्रोसिजर्स आणि to obtain certain permissions from the state and the National Wildlife Board, and because this area falls in the Madhav Wildlife Sanctuary ते मातशे डिले जाले आनी ताजे खातीर द RO Bangalore they closed the proposal, but finally we restarted and a fresh proposal has been put and is submitted online on Parivesh portal 2.0 by WRD. आणि मीटिंग ऑफ द प्रोजेक्ट स्क्रीनिंग कमिटी वॉज हेल्ड ऑन 12 to 24 आणि मिनिट्स बी सगळे सर्क्युलेट जाल्ले सगळे कमिटी मेंबर्सांक. कंप्लायन्स टू द ऑब्जर्वेशन्स रेज ड्युरींग द PSC मीटिंग दे नीड टू बी कंप्लायड बाय WRD because forest department has put forward certain reservations which WRD has to comply with, आणि हे एकदा तुम्ही तर कंप्लाय केले जाल्यार इमिजिएटली तो अपलोड जावन ताजे फुडले प्रोसिजरल जे कितें आतां डिलेज जाल्या ते मातशे तुमी लक्ष घालचें आनी हे तर मातशें ऑन टॉप प्रायोरिटी तर तुमी घेतलो आनी हो सरावंडेडचो तो डॅम फायनली तर पास करून तुमी दिलो सर. ताजो फायदो इतले सरावंडेच्या गांवांक जातलो तो जालोच, पण ताजे बरोबर फूल आमची ठाणे पंचायत मावशी पंचायत ज्यो खूब अत्यंत गरज आसा. हे उदकाचो विशय जो आसा ह्या दोनी पंचायतीन खूब व्हेरी सिरियस इश्यू आसा बिकॉज दे आर टोटली डिपेंडंट ऑन द धाबोस वालपय वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट वीच इज जस्ट 10 MLD आणि ते पायपलायन्स ओल्ड आसा. सो खूब त्रास जाता ह्या दोनी पंचायतीक उदका खातीर. आनी वॉटर तर डॅम जालो जाल्यार एग्रीकल्चर जे इतले सरावण्या इतले एग्रीकल्चर जातालें पण थंय उदकाचे शॉर्टफॉल आसा म्हणून सगळे शेतकऱ्यांनी एग्रीकल्चर खूब सामकें ऑलमोस्ट 75% कमी केल्लें आसा. वॉटर तरी डॅम आयलो जाल्यार शेती आनी वाडटली. ऑलमोस्ट 100% शेती करपाक लागतले आमचे लोक बायलां आनी भुरगे. आणि तुम्ही कितले प्रमोट करता शेती आमकां खबर आसा आणि तेच हांव प्रत्येक आमच्या मतदारसंघान वी ट्राय टू प्रमोट इट की आमचे नवे जनरेशनूय बी शेतीन फुडें सरचे. इफ दे गेट इन्फ्रास्ट्रक्चर तर वाडलो इम्प्रूव जालो जे शेती वॉट दे नीड जशें तुमी अपग्रेड केले आमचे लिफ्ट इरिगेशन स्कीम तशेंच हेय बी वॉटर सप्लाय तर इम्प्रूव जालो एग्रीकल्चराक जाल्यार आमचे खुबशे लोक आमच्या भागांतले शेती परत सुरू करपाक लागतले. थोडे प्रोजेक्ट्स उरल्या सर अंडर WRD which are mostly for like construction of protection walls along the rivers, nalas, and these are very very important to prevent soil erosion and protect the adjacent lands. कित्याक आमचे वालवंती सायडीन आनी आमचे जे म्हादय सायडीन इतले आमचे ज्यो नदी मेन नदयो आसा थोड्यो बारीक बारीक रिवर्स आसा थंय इतले सॉयल इरोजन जाता आनी ताज्या खातीर इट इज इम्पॉर्टंट की हे प्रोटेक्शन वॉल बांदचें म्हणून कित्याक हे दिस वील लीड टू stabilizing and preventing of landslides आणि इट विल हेल्प एंड प्रोटेक्ट अवर एग्रीकल्चरल लँड जे कितें आमी जी आमचे लोक शेती करता. सो मागता की हे जो आमचे थोडे एक 25 प्रपोजलां आसा ती मातशी तुमी स्पेशली हे अशे बारीक बारीक प्रोटेक्शन वॉल आनी हाजी टू प्रिवेंट सॉयल इरोजन ती मातशी तुमी लक्षान घेवची. बारीक बारीक तळयो आसा आमच्यो ज्यो तर बांदून आमी तर घेतल्यो जाल्यार त्या त्या भागाचे बारीक बारीक गांवाचे आमी उदकाचो जो विशय आसा तो आमी सोडोवपाक शकता. थोड्यो तळयो आसा पण तांचें मातशें बांदकाम जाल्लें जाय तांचें तर बांदकाम घेतलें. आमचें कन्स्ट्रक्शन रिपेर ऑफ पोन्न्यो पळय बांयो आसा त्यो तर आमी बांयो तर रिवायव केल्यो जाल्यार कितलेशे जाग्यांनी आमच्या कितलेशा गांवांनी पळय उदकाचो विशय आसा बारीक बारीक ते थोडे थोडे पसून 1-2 पसून गांव तर आमी अशे इफ वी मॅनेज अशें करून जाल्यार कितलोसो उदकाचो विशय सॉल्व जातलो. आमच्यो एक 3 मेन लिफ्ट इरिगेशन स्कीम आसा इन मोर्ले म्हणटा ती LI स्कीम 1, 2 आनी 3 आसा मोर्ले कॉलनीन. सो ही आनी आमचे जे फार्मर आसा थंय खूब शेती करता पण सद्या इतले इरॅटिक सप्लाय जाला उदकाचे. पयलीं म्हणटा ते बिकॉज ऑफ पावर पंप मदीं मदीं मोडटा पंप जुने जाल्ले आसा मोटर जुने जाल्ले आसा पायपलायनी जुन्यो जाल्ल्यो आसा ताजे खातीर परत परत मोडटा फुट्टा. देर इज लॉट ऑफ वेस्टेज ऑफ वॉटर आनी ताजे खातीर शेतकऱ्यांनी
कमी केलां एग्रीकल्चर करपाचें. सो आमकां रोज कंप्लेनी येत आसा की आमची जी आमी शेती करपाक पळयतात ते आमकां नुकसान जाता, आमी करपाक पावना म्हणून. सो मागता ह्यो ज्यो आमच्यो 3 LI स्किम्स आसा मोडले ते तुमी बेगीनचे बेगीन मातशे ते एक्सपेडायट करचे मेंटेनन्स आनी रिपेर वर्क्स. आनी जे एक्झिस्टींग AC पायपलायन्स आसा त्यो परत परत मोडटात, त्यो नव्यो DI पायपलायन 600 mm आनी 400 mm घालून इट इज 3.5 kilometers डिस्टन्स आसा. ते मातशे तुमी तर चेंज केल्यो जाल्यार ताजो आनी नवे तर पंप आनी नवे मोटर घाले जाल्यार ताजो खूब फायदो जातलो आमच्या शेतकऱ्यांक. आमची आतां हो नवो 15 MLDचो जो प्लांट येता आमचो थंय बट देर इज अ नीड सिन्स द न्यू प्रोजेक्ट इज कमींग देर इज अ नीड टू टेक अप ऑन टॉप प्रायोरिटी टू इनक्रीज द स्टोरेज कपॅसिटी ऑफ द वॉटर ऑफ वालवंती रिवर. सो म्हणजे तुमी तर एक नवो तर एक बराज बांदलो, सद्या थंय एक बंदारा आसा, बट इफ यू कन्स्ट्रक्ट अ न्यू बराज सो ताजो फायदो मागीर फुडें जातलो, कित्याक the water from Valvanti is being used for the 15 MLD plant. So just to increase the storage capacity of the river Valvanti. So मागता की हें तुमी मातशें लक्षान घेवचें. आनी एक आसा आमचो जो अंजुने डॅम आसा थंय एक 100 लोक रावता सर अंजुने डॅमाचेर सायटीचेर, आनी दे आर एट अ डिस्टन्स ऑफ सम 500 meters फ्रॉम द डॅम and they are residing there since 1978. आनी तांकां ते आयिल्ले थंय एज अ अंजुने इरिगेशन प्रोजेक्टा खातीर फॉर द AIP तांकां थंय हाडिल्ले फॉर कन्स्ट्रक्शन. दे आर लेबरर्स आनी आतां सिन्स 1978 टील डेट ते थंयच रावतात. एक 100 लोक आसा, एक 20 घरां आसा, पूण तांचें कितें जालां की आनी दे आर रिजायडींग इन अ एरिया ऑफ ओनली 1000 square meters. सो तांकां स्पीकर सर जस्ट 5 minutes. But we just need to rehabilitate them as they lack basic sanitation necessity like water, power. आनी मेन म्हणटा ते तांकां ओनरशीप ना जाग्याचो, आनी तांकां ओनरशीप ना म्हणटकच जी गव्हर्मेंटाच्यो स्किम्स आसा, जे कितें आसा फॅसिलिटीज ते तांचे पर्यंत पावना बिकॉज दे आर नॉट द रायटफूल ओनर्स ऑफ ते. म्हणजे तांकां तर आनी तो जागो इतलो हिली टेरेन स्टोनी, सो तांकां रावपाकय थंय इतले प्रॉब्लेम जाता. आनी इतलीं वर्सां जालीं सिन्स 1978 ते थंय रावतात. तो तांचे डॉमिसायल सगळे आमचे आसा, दे आर वोटर्स. पण मागता की आमचे त्याच पंचायतीन केरी केळावडे गांवान एक 10,000 square meter जागो अवेलेबल आसा. तुमी तर इतले लोकांक आमी पयलीं मोडले, सालेली रिहेबिलिटेट केल्ले, तशें तर ह्या फक्त 20 घरांक तर केळावड्या तर तुमी रिहेबिलिटेट करता ह्या जाग्याचेर एक 200 square meter जागो दिवन. दे आर रेडिली अग्रेएबल टू मूव फ्रॉम दॅट सायट बिकॉज मागीर तांकां ज्यो आमच्यो गव्हर्मेंटाच्यो स्किम्स आसा एंड वील बी एबल टू गिव देम they'll be able to live a dignified life म्हणटा तशें. थोडोच तांकां तर जागो दिलो तुमी घर बांदपाक. आनी एक उलोवपाक सोदता ते अबाउट ब्युटिफिकेशन ऑफ द ब्युटिफूल अंजुने डॅम. जागो आसा थंय तर एक बोटॅनिकल गार्डन जशें तुमी सलावली डॅमा कडेन केलां त्याच भशेन तर हांगा तर एक अंजुने डॅमा कडेन तर तुमी एक ब्युटिफिकेशन केलें आनी एक बोटॅनिकल गार्डन केलें. जशें थंय सलावली डॅमान GFDC गोवा फॉरेस्ट कॉर्पोरेशनच ते चलयता त्याच भशेन we can do the same thing even in near the Anjune Dam and run it for the department. But मागता कित्याक only to promote hinterland tourism अशें तर आमी प्रोजेक्ट्स तर आमच्या भागान हाडले. डॅम इतलो सुंदर आसा, तुमी जेन्ना तो इल्युमिनेट करता ड्युरींग इंडिपेंडन्स डे बी इतले हजारांनी लाखांनी टुरिस्ट थंय येता फक्त ते इल्युमिनेशन पळोवपाक, आनी ताजो फायदो आमच्या परिसराक जाता, गांवांतल्या लोकांक जाता. तुमी तर हो मातसो तर ब्युटिफिकेशन तर घेतले डॅमाचे, जशें तुमी सलावली डॅम ब्युटिफाय केला तसोच तर अंजुने डॅमय घेतलो. ताजो आमच्या लोकांक खुबसो फायदो जातलो सर. लास्ट उलयता आसतना आय वूड लायक टू जस्ट स्पीक ऑन द रेग्युलरायझेशन ऑफ द कॉन्ट्रॅक्ट लेबरर्स. हांव हाजे पयलीं हांचे बद्दल उलयल्लें आसा. दीज लेबरर्स आर एंगेज्ड बाय द गव्हर्मेंट बट
थ्रू योर डिपार्टमेंट बट थ्रू अ कॉन्ट्रॅक्टर. आनी हे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांकां मिजली अमावंट ऑफ जस्ट 9,000 9,500 पगार मेळटा तांकां म्हयन्याक. आनी आतां इतलीं वर्सां जालीं 15 वर्सां जालीं दे आर वर्कींग फॉर द डिपार्टमेंट बट दे आर स्टील नॉट रेग्युलरायज्ड अँड दे आर वर्कींग अंडर द कॉन्ट्रॅक्टर्स. म्हणून मागता आनी आमचे अशे 51 कॉन्ट्रॅक्ट लेबरर्स आसा आनी दे आर मॅनेजींग ऑलमोस्ट 29 लिफ्ट इरिगेशन स्किम्स. सो मागता की हांकां तर ह्या इतले तर लेबरर्स ते इतले ते अनस्किल्ड म्हणून आसा बट दे आर सो एफिशियंट नाव अँड दे आर सो केपेबल टू हँडल इवन एज पंप ऑपरेटर्स अटेंडंट्स हेल्पर्स म्हणून की आय जस्ट रिक्वेस्ट यू टू प्लीज एक्नॉलेज तांचे इतले 15 वर्सांची तांची मेहनत आनी दे वर्क आनी तांकां तर रेग्युलरायज केले एट द अर्लियस्ट तांकां खूब बेनिफीट जातले कित्याक दे आर अर्निंग जस्ट 9,000 मिन्स इट इज नॉट इवन लायक आमी म्हणटा बेजीक जे डेली वेजीस आसा ते एटलिस्ट 515 तरी आसपाक जाय पर डे बट इफ दे आर अर्निंग जस्ट 9,000 रुपीज सो दे अर्न लेस देन सम 300 रुपीज पर डे. सो मागता सर की तुमी हाजेर लक्ष घालताले आनी ज्या भशेन तुमी तुमचो इतलें आमकां सहकार्य मेळ्ळा 70 भागाक आनी तुमच्या खातीर आमचे पयल्या फावटी इतले लिफ्ट इरिगेशन स्कीम इतले वर्साचे मार्गार लागल्या. आमचो डॅम मार्गार लागला. आमचे उदकाचे येदो व्हडलो 15 MLDचो प्लांट तुमच्या मार्गदर्शना खातीर आनी आमचे सी बदामीच्या मार्गदर्शना खाली आमकां हो इतलो व्हडलो प्लांट आमकां मेळ्ळो. परत खूब खूब धन्यवाद तुमचे आनी तुमचे असोच आशिर्वाद सदांच आसचो 70 भागाक. थँक्यू स्पीकर सर. माननीय आमदार राजेश फळदेसाय. Speaker sir, I support demands district for today and oppose cut motion. Speaker sir, हांव सगळ्यांनी पयलीं डिमांड नंबर 71 and 74 उलयतां. स्पीकर सर, सगळ्यांनी पयलीं म्हणजे हांव आमच्या मंत्र्याचें सुभाष भाऊ शिरोडकराचें अभिनंदन करतां कारण असो पयले फावटी एक मिनिस्टर हांवें पळयला की म्हाज्या मतदारसंघान कमीत कमी 6 फावटी तरी येवन गेला आनी येवन बेश्टो गेलो ना. कमिटमेंट दिला तो कमिटमेंट पुरोय केला. कारण आतां 5-6 फावटी हांवें जेन्ना पळयला इवन तो कमिटमेंट पुरो करून सुद्दां जेन्ना आमकां जर बारीक कितें गोश्ट जाय पडली आमी भाऊक सुभाष भाऊक फोन करता तो इमिडिएटली तेजेर एक्शन घेता आनी तो कर म्हणून सांगता. हें तेजें म्हाका खरेंच काळजांतल्यान तेजें अभिनंदन करता कारण म्हाजें कसलेंय काम तेणें केन्नाच दवरना. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आमचो तेंच्याच टिमीन भितर तेजो डिपार्टमेंटाचो आमचो चंद्रा IAS ऑफिसर आहा चंद्रा सर म्हणून सतीश चंद्रा, त्याच बरोबर बदामी सर आसा, त्याच बरोबर नाजरात वाज सर आहा. हे आमकां तेज्या डिपार्टमेंटांतले जे मनीस आहा आमकां प्रत्येक टायमाक सपोर्ट करता. आमच्यो जर बारीक सुद्दां जरी कितें अडचण येयली जाल्यार आमी तांकां जर फोन केलो स्पीकर सर जाल्यार आमकां तुरंत ते आमकां हेल्प करता. स्पीकर सर, भाऊचें अभिनंदन करता कित्याक कारंबोली जो लेक आसा हो कितलीं वर्सां आमचो पेंडींग आसलेलो. लास्ट टायम सुद्दां आमी एक इशू आमी एसेंब्लीन उलयत आसा पूण हें फक्त आतां पयर टेंडर जाला आनी कदाचित ते 6-7 म्हयन्या भितर आमचो एक थंयसर कारंबोली लेक हो ब्युटिफिकेशन करून तयार जातलो जेणे करून आमच्या गांवच्या भुरग्यांक जे करमळेचे भुरगे ह्या भुरग्यांक कमीत कमी एक 100 तरी भुरग्यांक थंयसर कामाक लागतले. स्पीकर सर, कारण इतली वर्सांचो इशू इवन आमी ते लोकांचे शेतकऱ्यांचे सुद्दां जे म्हाका आमच्या मिनिस्टरान सांगलां ते आमी हाडून सगळे रेडी दवरलेले आसा. अभिनंदन, कारण तो एक सारको सुंदर, कारण आख्ख्या गोंयांक न्हू इतलो व्हडलो लेक हो खंयच ना. कारण हो आख्ख्या गोंयान न्हू आख्ख्या इंडियेन फेमस आनी आख्ख्या वर्ल्डान फेमस आनी बरी बरी बर्ड्स थंय सारकी फॉरेन बर्ड्स थंय येवन आसता. म्हणून तेका तेकोन आमचें रेल्वे स्टेशन करमळे रेल्वे स्टेशन म्हणून हो एक आमकां खरोखरच खूब तेजो उपकार जातलो आमचें बेगीन काम सुरू जाल्यार. कारण आतां पावस आपूण पयर टेंडर जालें जेन्ना पयलीं काडलेले तो आमचो कोणतरी भायलो आसलेलो तेणी तो आपलें परफॉर्मन्स दाखोवंक पावलो ना तेका लागून तें काम थोडें फुडें उरलें. स्पीकर सर, त्याच बरोबर आतां म्हाजो मतदारसंघ हो 50% आयलंडान आसा. स्पीकर सर, जेन्ना आमी मिनिस्टरा कडेन गेले आमकां तेणी बरें बांद बांदून दिल्या. जेन्ना आमचें एक बांद पिड्यार जाता जेन्ना बांद पिड्यार जाले ऑटोमॅटिकली लोकांची शेतां पिड्यार जाता. शेतां लोक केन्ना लायतात जेन्ना तांकां बरें एक उदक मेवलें आनी तेंची जर ते बांद जर पयलींचे लोक कितें करताले स्पीकर सर, जाणटे मनीस बांद सारके परफेक्ट बांदताले आनी ते कशें बांदताले तो चिकल रेबो काडटाले आनी बांद बांदताले ते तुका 100 वर्सां म्हणल्यार सुद्दां तांकां कांय एक खावटेंय पडनासलेलें.
आतां कितें जाता आतां कॉन्ट्रॅक्टरांक दिल्ल्या कारणान तेंचे ते एक एकदां ते पायलिंग काय कितें म्हणटा तें एक एकदां सारकें एक एकदां जायना, ताका लागून ही खावटी म्हणजे होल पडप आनी बाकीचें कितें ते हितून मागीर ती शेतां पिड्यार जावप, ताका लागून आमकां खूब त्रास जाताले. पण आतां भाऊ जेन्ना मंत्री जालो सुभाष भाऊ शिरोडकर तेन्नाच्यान ते बांदाचें कॅर घेवप आनी जे आमकां जें कितें जाय त्या भशेन ते आमकां बांद बांदून दिल्या. स्पिकर सर, मिनिस्टराचें परत एकदां अभिनंदन करता, कारण मिनिस्टरान आमच्या गोंया भितर जवळ जवळ सुमार धरणां ही बांदपाचें काम हातीन घेतलेलें आसा, जेणे करून आमकां लोकांक पिवपाकूय उदकाचो अरेंजमेंट जातलो. आतां शेतां लायतलो, आमच्या गोंयान भरपूर पावस पडटा, ह्या फाटीच तुमी पळयलां आसतलें, पावस पडून कितें जाता उदक शेवट वयता आमच्या दर्यान वयता. म्हणून जें पळय उदक जर आमकां जर आडोवन जर धरलीं ही 6 धरणां जाल्यार खरोखरच ह्या धरणाचें उदक आमकां पिवपाकूय यूज जातलें. शेतकऱ्यांक जेन्ना पळय शेतां जेन्ना पळय कसपाक तांकां जाय पडटलें फार्मरांक एग्रीकल्चर, तेन्ना तांकां त्याय उदकाचो तांकां फायदो जातलो. म्हणून खरोखरच जे भाऊन जें कितें विजन घेतलेलें आसा हें खरोखरच बरें विजन आहे, ताका लागून आमचो संपूर्ण ताका सपोर्ट आसतलो. आनी जेन्ना जेन्ना आमची कितें ताका गरज पडत तेन्ना आमी तेज्या बरोबर आसतले. स्पिकर सर, खरोखरच ताका धन्यवाद म्हणटा. जितली आमची कामां कितें तेणी केल्या तेज्या बद्दल तेजें अभिनंदन करता. आमी जी वस्त आमकां मागलेली आसा बांदाच्या पोतान तळ्याच्या पोतान बाकीचें कितें ब्युटिफिकेशन ही आमकां तेणी सगळी तेणी दिल्ल्या बद्दल तेजें अनेकदां अभिनंदन करता. स्पिकर सर, थँक्यू. माननीय आमदार हेल्टन. Speaker sir, I rise to speak on the demand listed today in the House. Speaker sir, demand number 74. Before I start, म्हाका दिसता रुलींग जे आमदारान समज मिनिस्टराची तोखणाय केल्या व्हडलीशें ना, कित्याक त्या रुलिंगाचें म्हणयताय, बट जेन्ना ऑपोजिशन जेन्ना तोखणाय करता इट मिन्स अ लॉट. आनी म्हाका मना काळजांसून बाब सुभाषाचे मिनिस्टराचे धन्यवाद व दिनवास देव बरें करूं म्हणपा जाय. बिकॉज विदीन अ शॉर्ट पिरियड वॉट एवर वस्तू प्रॉमीस केल्ल्यो तेणें दिल्यो, आनी तितून मोठें काम म्हळ्यार आमगे कानागिनी बीच जे सँड इरोजन जातालें ऑलमोस्ट 100 कोट्यांचें तेणें काम सँक्शन करून टेंडर करून वर्क ऑर्डर दिली. आनीक तितूंक आमगेलो जो चीफ आहा बदामी आनी मुद्दम मुगडास कोता ई पटेल, आज तो आमचे मदीं ना. ही ऑल्सो वॉज व्हेरी इन्स्ट्रुमेंटल इन गेटींग दीस थिंग डन. तो आमचे मदीं ना, ही रिटायर जालो थोड्या तेंपान तो भायर पडो. सो आमी ई पटेलूय आहलो तितून आत आहलो. सो हें मोठें काम ऑलमोस्ट 100 कोट्यांचें आमगे ऑनरेबल मिनिस्टरान कानागिनी ही बिचाक आमकां सँक्शन करून आतां आफ्टर द रेन्स इट वील स्टार्ट. सो काळजा मनासान देव बरें करूं म्हणटा. स्पिकर सर, तेच भाशेन आमगेलें बेतलांक जें गणपती विसर्जन आहा तें बाळ्ळी एक तळय बांदली वीच इज एट द सेंटर, थिंगाय गणपती विसर्जन कोताय. आमगेलें तें काम करून दिलें. स्प्रींग इन नुवें आमगेल्या बेतलांक थिंगा नुवें कानागिनी थिंगा एक स्प्रींग आहलो तेंवूय काम केलें. सो म्हाका दिसता बरें आहा तें सांगपाक गरज आहा, नाल्यार सदां फॉल्ट काडटाय सरकाराचेर. बट वॉट एवर ही हॅज डन. सो देव बरें करूं म्हणटा. आनी हें तुका हांव कित्याक सांगता, कित्याक आनी तुवें उलयन तेमगे काम करपा जाय म्हूण. सो नॅक्स्ट सेशनाक तुका हांव परतून देव बरें करूं म्हणटलो. इतल्यान काबार करूं नाका, कळ्ळें तुका. सो स्पिकर सर, सो जायत्यो वस्ताय सांगपाच्यो. आतां वेन आय स्पोक अबावट कानागिनी बीच आमगेल्या खोला एंड वीच इज व्हेरी फेमस. थिंगा खोला काब देरा मायलां बीच आहा थिंगाय आतां सँड इरोजन जावपा लागलां. सो आफ्टर द सेशन आय वील टेक एन अपॉयंटमेंट. आनीक म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरा थिंगा व्हरपाक गरज आहा, कित्याक हांवें वयले तेन्ना विदीन 6 months द प्रोसेस काबार केलो मिनिस्टरान आनी इट वॉज डन. सो खोला थिंगाय सॉयल सँड इरोजन जाता तें करपाची गरज आहा. स्पिकर सर, आतां जेन्ना आमी जायते आमी पारोडा बुड्ड म्हणटाय आनी दीस इज नॉट 1-2 वर्सांचो जो प्रॉब्लम. इट इज दीस प्रॉब्लम इज फॉर मेनी इयर्स. आनी पारोडा जेन्ना बुडटा सगळ्यांचे ट्रॅफीक पॅरलायज जाता. सो देर आर 2 मेजर थिंग्स. म्हाका दिसता एक कुशावती रिवर आमी केन्ना डिसिल्टींग केलें ना. बाब गणेश आतां उलयतालो डिसिल्टिंगाचेर. इफ डिसिल्टींग इज डन टू मेजर एक्सटेंट म्हाका दिसता हें आमगेलें पारोडा बुडोता तें उणें जातलें. दोनी सायडीन रिवर बँक तें बांदपा जाय. हें सा गरजेचें. हांवें पयर एक प्रश्न काडलो कोंडींक आमगेल्या केप्यांक कोंडी म्हणटा वाड आहा थिंगा वॉर्डांक जेन्ना उदक वता लोकांक घरां भितर येता. आनीक उदकाचो प्रश्न ना थिंगा. आतां थिंगा जायते आतां थिंगा क्रोकोडायल जालीं तेंगेल्या फाटल्यान घरा फाटल्यान दिसली पडटाय. सो इट पोजीस थ्रेट. सो म्हाका दिसता कुशावती रिवराचें म्हाका मिनिस्टरान हॅव टू टेक अ बरो होलिस्टीक व्यू एंड पूट युअर टीम. यू हॅव अ व्हेरी गूड टीम. पूट इट इन प्लेस. आनी मातशें तरी ड्रेजिंग करून डिसिल्टींग तरी केलें न्हू
जाल्यार म्हाका दिसता भरपूर उणें जातलें बिकॉज आख्खे ते बोल्डर्स व्हड रॉक्स आहाय ते भोलाय उदक जाता हें उंच येता आनी देन इट फिल्स अप आनी सगळें आख्खें फ्लड जाता सो कुशावती रिवर हॅज टू बी टेकन ऑन प्रायोरिटी बिकॉज म्हाका दिसता सरकार गाडी पडाय वा आमदारांकूय गाडी पडाय त्यो उणी जातल्यो सो बिफोर द नेक्स्ट मन्सून सी टू इट समथींग इज डन इन कुशावती रिवर स्पीकर सर जे आमगेले बांद म्हणटा आमी बांदाचेर उलयता आसतना आमगेले जे बांदार हे बारीक बारीक बांदार घालपाची गरज आहा आनी आज सेलावली ऑल डॅम आहा बट थिंग सकयल लोकांक उदक मेळना पिवपाक आज आमगेल्या ग्रामीण भागाय खोला बार्शें मोरपिल्ला हांकां उदकाची इतली त्रास जाताय ड्युरींग समर दे डोंट हॅव वॉटर टू ड्रिंक म्हळ्यार ते सारके खुंयसून कितली मुखारसून चलोन येताय सो बांद गायले कितें जाता ते स्प्रींग आहाय थिंगा जायते बट देन दे गेट्स ड्रायड अप सो बांदार तर हे गायले जाल्यार आमकां जाता हें जे लोकांक हे भागांनी उदक मेळपा तें मेळटलें बट थिंग एक प्रॉब्लम आहा प्रॉब्लम असो की NOCs 114 तांकां इश्यूज आहा तेंगली जायत जाणांगली नांव आसताय एकलो कोण NOC दिना एकलो दिता सो म्हाका दिसता वील हॅव टू कम विथ सम सोल्युशन विथ द पंचायत रेजोल्युशन एंड ओ लेटर और समथींग फ्रॉम द MLA when it is really required and there is no issue म्हाका दिसता हे तुवें करपा जाय कित्याक म्हगे ऑलमोस्ट 7-8 फायल पेंडींग आहाय यू हॅड प्रॉमिस मी सम वेल्स in when you had come to Badli. So the minister solved it, but technical also which we also cannot help pending hota hai. So you'll have to come with some solution that we can construct these wells, construct these bandars. आणि हे केलें जाल्यार म्हाका सुद्दां उदक मेळपाचें लोकांक बऱ्या पडलें कित्याक आतां उदक मेळटा बार्शें तिने उदक स्प्रींग वॉटर येता डिपार्टमेंट तांकां PWD वयल्यान बील घाता उदक नॅचरल स्प्रिंगाचें पायपलायन गेलो म्हूण बिलां येता कितें हजारांनीच सो हेंवूय उदक तरी बंद जालें मागीर सरकारान चोवपाचें कित्याक आतां मोठो इशू जेन्ना म्हादयेचें उलयता आसतना सगळे उलयतले इन डिटेल बट हांव बारीकशें उलयतां कित्याक चड उलोवन नातना म्हादय तरी समज आमकां उदका इशू जालो आनी लोकांक उदक ना जालें पळय आमगेलो मेंबर कामतीन म्हणलें नेक्स्ट वॉर वील बी बिकॉज ऑफ वॉटर म्हूण हें सारकें खबर जाता दिसता म्हाका बिकॉज वी आर फेसींग सो मच प्रॉब्लम आज सगळ्या पास बोला उदक इतू जाला वी हॅव क्रॉस 115 inches ऑफ रेन वीच इज नॉर्मल इन गोवा तरी पसून थोड्या तेंपान उदक ना जातलें बट हाव यू कॅन सी दॅट दीस प्रॉब्लम ऑफ वॉटर कॅन बी स्टॉप एटलीस्ट नॅचरल वे ऑफ डुईंग पुटींग दीस बांदार्स एंड गेटींग दॅट वॉटर ग्रावंड टेबल लेवल उंच चोळे आम स्प्रिंगान मागीर ड्युरींग समर उदक मेळ्ळें हें मातशें करपाची गरज आसा स्पिकर सर आमकां पोप जॉन्स कॉल आहा थिंगा आमगेले केप्यां आनी देर इज अ स्मॉल कालवट अक्रॉस द कॅनल आनी जेन्ना पास उदक चड जाता ते कालवटा वयल्यान उदक उंच येता एंड वीच पोजीस थ्रेट टू द चिल्ड्रन इन दॅट स्कूल पोप जॉन सो आय हॅड रिक्वेस्टेड आनी NOC डिपार्टमेंटान आमी घायल्ली आमगेले केप्यां ऑफिसांसून की तांकां एक फटाफट एक NOC दिवची आनी देन थ्रू PWD वी कॅन कन्स्ट्रक्ट अन कालवट वीच कॅन बी रेज हायट रेज कोन एटलीस्ट 1.5 meter over that small canal which leads to Pope John's School. So that NOC please see that the department gives. Taboto must instruction di. So I can follow up with the PWD to get that culvert done. A Pope John's Klagole. Because this is very important. Kita hal tari askon hath pass polta askon udo unch chole and when burgi vaita sona kitne tare upgat zalo it will be a big disaster. Speaker sir, jenna ye amgele केप्यांक कॅनल आहे आमगेली कॅनल्स आहे इन सिरवोय आमगेले ते वाटान कॅनल आहे आणि ते कॅनला सायडीन रोड आहे म्हणजे कच्चा रोड आहे सो एक दोन कडेन लायक केपें कॉलेज आहा थिंगा कॅनला सायडीन रोड ऑलरेडी NOC तुमकां दिल्या सिमिलर वे ऑपोजीट दॅट कॉलेज देर इज अ कॅनल आनी आमकां थिंगा NOC मेळपा त्रास जाता आमगेलो तो आहा थिंगा नेनसिंग सो वी हॅव पुट अ प्रपोजल विथ हिम सो म्हाका दिसता ही NOC मातशें 2-3 कडेन आहे इन केपें सिरवय ते चार वाटेन ही NOC मातशें दी आमकां सो तर NOC दिल्यो लोकांक थिंगा ते कॅनला सायडीन वचपाक त्रास जाता लास्ट 2 years हांव म्हगे पयशांचे पळयत घान थिंगा माती रोबोल घातान दिता बट वन्स वी गेट एन NOC देन वी कॅन कन्स्ट्रक्ट अ पका रोड वीच कॅन बी अ सर्वीस रोड ऑल्सो फॉर ऑल सो प्लीज सी टू दिस 3 places इन केपें हे रोडाचे NOC आमकां मेळपाक स्पीकर सर आतां आवेडे कोटुंबी मुडाय थिंगा आमगेली उदक हें सप्लाय जाता टू ऑल द फार्म इरिगेशन बट प्रॉब्लम कितें जाता एकलो फार्मर येता आपणा गेलें थिंगा बंद कोता आनी उदक आपणा गेल्या भाटांक सोडटा आनी मुखार आतां उदकूय मेळना देर आर सम ग्रुप्स फार्मर्स तेंगे क्लब कितें आहाय आनी आय थिंक सो दे गेट सम मनी वेन दे फॉर्म दॅट बट ते इन प्लेस ना सो टेल युअर डिपार्टमेंट टू पुट दीस थिंग्स हे ग्रूप जे आहाय
तांकां जाग्यार घालपाक पळयता आवडे कुटुंबी येना सदांच कंप्लेन येता लास्ट 2.5 years आय एम फेसींग दीस प्रॉब्लम वन फेलो हू इज रायट एट द एंड डजंट गेट वॉटर मुखार तो बंद करता आनी आपणागे भाटां शेतांक उदक जावन तें उदक हितू जाता भाटांक माडांक लयत लायताय आनी थिंग जे हें आहा आमगेलें क्रॉप आहा तांकां मेळना सो हाऊ यू कॅन रिजॉल्व दीस हांव म्हणा 124 hours दॅट पर्सन कॅन गो एंड स्टँड बट समथींग हॅज टू बी पूट इन प्लेस ते मॉनिटर करपाक ते मॉनिटरूच जायना उदक कोण वता कोणा मुखार मेळना तें मेळना सो म्हाका दिसता हें उदकाचें जें इरिगेशन आहा हाऊ टू पूट इट इन प्लेस दॅट हॅज टू बी टेकन अप स्पीकर सर आनी एक 2 वस्त आमगेल्यो जे आनी एक स्प्रींग एक नुवें आमी केला कानागिनी नुवें म्हणटा थिंग एक स्प्रींग तुवें अंडर युअर WRD वी हॅव डन अप अ नायस स्प्रींग सर फेमस तो बरोच आनी एक कानागिनी एक स्प्रींग आहा रायट ऑन द स्लोप वेन यू गो टुवर्ड्स खोला बिला थिंगाय ते स्प्रिंगाचें मातशें फायल आटकोन आहा ती कित्या लागून ती चोय आनी मातशें ती स्प्रिंगाचें काम मातशें आमकां ताबडतोब करून दी स्पीकर सर वेन आय स्पीक अबाउट डिमांड नंबर 71 चड चलयना थोड्यो वस्त सांगता बिकॉज हे जे कॉपरेटीव सोसायटीज आनी जे येताय देर इज नो ट्रॅक म्हाका दिसता आमगे मेंबरान कोण एकल्यान उलयला ते कोणूय येता आमगे गोंयकार जाल्यार हार्ड अर्न मनी मोस्ट ऑफ द कॉपरेटीव सोसायटीज आर इन द रुरल एरिया सिटी मागीर येताय ते पयस मातशे सुबेजात्रीज टावना बीन बट ते ग्रामीण लोक वा आमगे तितले लोक ते गांठये म्हणटा अशें करून कापडां बांदून दवरलो पयशे ते बाबडे एवरी सेट मान तो एवरी वीक जाताय आनी हे पयसान तेंगेले नान जाताय पयर आनी एक आमचे बरें हें येयलें कर्मभुमी म्हूण केन्ना जालें कितू करोडांनी पयशे आयले तेंगेले गोंयेन सो तांकां चोवपाक कोण आसना आय डोंट नो यो कॉपरेटीव सोसायटी जे कोण आहाय इन्चार्ज आहे तेमी तेंगे सो भितर वेन दे कम एंटर यो शूड हॅव यो थिंग्स इन प्लेस वेन दीस टायप ऑफ एलिमेंट्स कम ऑल दीस सोसायटीज वीथ तेंगे तकली आसता चोरपाची हो जाण कॉपरेटीव जे कोताय सोसायटी तेंगे तकली चोरपाची आसता सो बट पयशे वयताय कोणाले हे सादे बारीक लोकांक गोंयकारांक पयशे वयताय आनी तें तेन्ना दुखता आनी ते मनीस जेन्ना आमचे बरें येताय कितें सांगपाचें आनी तेंगेले 5 वर्सांचे 4 वर्सांचे हार्ड अर्न मनी आहाय ते वयताय सो आय थिंक सो ऑल दीस सोसायटीज हॅव टू बी ऑडिटेड तूं कितें जाता जाल म्हणटरी मागीर सगळे बोवाळ कोताय आमचे बरें आमी 1-2 दीस चलयताय मागीर कांय जायना बट समज भितर स्वता सोणा तेंचेर एक ट्रॅक दवरलें म्हाका दिसता हें बरें जातलें आनी म्हाका दिसता आमगेलो सिनियर मंत्री सिनियर आमदार आमगेलो मंत्री बाब सुभाष इतलो बरो केपेबल आहा देन ही कॅन पूट इन थिंग्स इन ऑर्डर सो हांव मागता विथ दीस थिंग यू वील तुका आतां प्रेज केला तेश कोन्न येते सेशनाक तुका प्रेज करतलो ऑलती मुगे मातशें काम कर देव बरें करूं श्री दिगंबर कामत WRD आनी कॉपरेशन ह्या डिमांडाक सपोर्ट करता आसतना कट मोशनाक अपोज करपाक हांव उबा मेंबर्सांनी सांगलें हांवें सगळ्या मेंबर्सांक सांगिल्लें की आयच्या डिमांडाचेर चड उलयनाका म्हणून थोडे मेंबर्सांच्यो मागण्यो सुद्दां कितें आसा जाल्यार खबर ना कित्याक मिनिस्टरान चडशे जाणांच्यो मागण्यो सगळ्यांच्यो कंप्लीट केल्या आनी WRD हो चड ग्रामीण भागांत चड लागता शहरांत चड लागना पूण आमच्या सारक्या शहरांनी सुद्दां जें कितें जाय म्हणजे कॅनल्स आनी कितें नालास हे सगळे बारीक बारीक सगळें कितें आसलें जाल्यार WRD मिनिस्टरान आनी ताजे टिमीन हें पेंडींग दवरुना हांव सगळ्यांत पयलीं express my sincere thanks on behalf of people of Margao to Minister and his team for having undertaken most of the works in the interest of the people of Margao. आनी म्हाका दिसता हांव ताका केन्नाय जोकिंगली म्हणटा आमची कामां केल्या पेक्षा तांची कामां चड जाल्या म्हणून तांच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी हिशोब केलो जाल्यार तांची कामां चड आसतलीं अशें म्हाका हांव ताका उदळच म्हणिल्लें स्पीकर सर एक 2-3 गजाली एक म्हणजे म्हादयचेर सगळे जाण उलयल्यात म्हादयचेर हांव हावसाक आसा तेन्नाच्यान म्हादयचेर हांव आयकतां आमची म्हादय आमकां जाय हो स्लोगन घेवन आमी खूब फाटी आयल्या रस्त्यार बोवाळ मारला पूण एक गजाल बाब सुभाष मिनिस्टर आसतना घडल्या म्हणजे ते प्रभाव ते हें ऑर्गनायजेशन जे मिनिस्ट्रीन तयार केलां तातूंची टीम येवन म्हाका दिसता पयर पळोवन गेल्या आनी एक्सपेक्टेशन्स आसा की त्या टिमीचो रिपोर्ट आमकां चड करून बरो आसतलो फेवरेबल तांणी फॅक्च्युअल पळयलां तें कितें जालां तें कशे पद्दतीन कितें काम चलना कितें काम केलां कसले कामाक परमिशन आसा कसले कामाक परमिशन ना हें सगळें त्या टिमीन पळयलां स्पीकर सर एक गजाल एक मडगांव आनी एक इम्पॉर्टंट म्हणजे आतां हें जालां ते ब्रीज जाला ब्रीज म्हणजे बाणावलेच्यान
मुगला वयल्यान थंयच्यान जो पळय हें आयला तो म्हज्या बॉर्डरी वयल्यान वता म्हणजे वेंजीच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान वता आनी म्हणजे कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यान जरी पास जालो ना ताजो स्लायट सेटबॅक आमकां कॉमर्स कॉलेज पळय आहा विद्या विकास मंडळाचें कॉम्प्लेक्स आसा तितल्या त्या एरियेक पडपाक शकता म्हणून एक म्हजी मागणी आहा की एक रिटेनिंग वॉल एक त्या सायडीन जर बरी जर वॉल घेत थोड्या स्टॅचाक जाका लागून ते नाजाल्यार ती जमीन हळू वसत लागतली कारण हालीं हें जातकीर आतां वचून तो पूल फुल्ली कमिशन जावं ना तो जर आरोबी कमिशन जालो फाल्यां ताजे दुश्परिणाम बहुधा सगळे कडेन पावस म्हणजे असो पावस पडलो तेन्ना लक्षांत आयलें की खुबशें उदक त्या वटेन ह्या सायडीन आयलें आनी थंय इन्स्टिट्यूशन आहा विद्या विकास एकेडमी जवळ जवळ म्हज्या कोतान 3-4 हजार भुरग्यां त्या फूल एरियेक शिकतात 2-3 कॉलेजां आसा लॉ कॉलेज आहा कॉमर्स कॉलेज आहा भुरग्यांचे विद्या विकास एकाडेमी आसा अशें खुबशें आहा तेन्ना ताजेर एक तुजी टीम धाडून सर्वे करून मदीं तूं स्वता येवन तुवें पळोवन गेला थंय एक कितें जाल्यार ते तातूंतल्यान एक मार्ग काडचो अशें म्हाका दिसता म्हणजे रिटेनिंग वॉल जाल्यार रिटेनिंग वॉल बांदून सुद्दां जर जाता जाल्यार तितलें तें सेव करचें स्पिकर सर हांवें प्रश्न घाल्लो साल रिवराचेर आनी म्हाका दिसता साल रिवर तांणी खूब हेंय केल्या ड्रेजिंगूय केलां साल रिवराचेर ड्रेजींग जालां पयले खेपे ह्या खेपेक पावसाक आमकां साल रिवर कितें म्हणटा ती दिश्टी पडली बिकॉज पावस चड पडलो आनी ताका लागून सारको फ्लो तसो आयलो आनी नाजाल्यार त्या एरियेक साल रिवर सामकी बारीक आसताली दिसनाशिल्ली पूण ह्या खेपेक साल रिवर एक्चुअली आमकां क्लियरली पळोवपाकूय मेळ्ळी त्या निमित्यान स्पिकर सर कोऑपरेशनाचेर म्हाका एकच सजेशन मिनिस्टराक करचें दिसता की फायनान्शियल कोऑपरेटीव सोसायटीज आतां खूब जातात आनी खुबशे कडेन कंप्लेनी येतात पयर मडगांवां एक आमची सोसायटी आहा तांचें फायनान्शियल प्रॉब्लेम जाला हांव नांव घेना पूण तांचे प्रॉब्लेमां जाल्या बऱ्या लोकांनी पयशे घाल्ले सोसायटीक तांचे पयशे ना तांणी पयशे दवरिल्ले ती बँक करप्ट जाली तांचे पयशे बँकेन उरले अशे तरेतरेचे प्रश्न उपस्थित जाले ताजेर एक मिनिस्टरान विचार करून कितें तातूंतल्यान मार्ग कसो काडप कारण पब्लीक कितलेंय सांगलें जाल्यार इन्वेस्ट करपाचें आयकना अशे बँकांनी बी ते सोली पब्लिकाक दिसता की इंट्रस्ट चड मेळटलो किंवा म्हाका याद जाता की एक कंपनी आयली आनी ते 3 वर्सां काय 4 वर्सांनी पयशे डबल करून दिता म्हणटा आज सादारण एज्युकेटेड अनएज्युकेटेड मनीस समजुपाक शकता ताका एक वेळा होप्स जाता अरे 3 वर्सांनी पयशे डबल जाता 4 वर्सांनी पयशे डबल जाता पूण एज्युकेटेड मनीस जेन्ना पयशे अशा संस्था कडेन डिपॉझीट करता की 3 वर्सांनी 4 वर्सांनी डबल जातले म्हणून तेन्ना म्हाकाय आश्चर्य जाता की कशी तो येदी व्हडली रिस्क घेता आपलो इतले वर्सांचें कलेक्शन आपलें सगळें पेन्शन आपलें कितें हें आसा तें काडून तो थंय इन्वेस्ट करता आनी मागीर निमाणें ताका अशी परिस्थिती जाता की हें ना तें ना कांय ना अशे तरेतरेच्यो आयडिया घेवन ह्यो कंपनी येतात सोसायटीचेर मातशें मिनिस्टरान लक्ष दवरचें की मातशें हांव म्हणना की कितें स्ट्रिक्ट रुल्स ताका करपाक मेळटले पूण एटलीस्ट एट द पर्सनल लेवलाचेर कोण आसत जाल्यार तांकां आपोवन हाडून बाबा तांकां एडवायस तरी दिवन बाबा हें तुमी अशें करनाकात पयशे बियशे लोकांचे कलेक्ट करता ते बिकॉज कोऑपरेटीव मुवमेंट स्पिकर सर हो ट्रस्टाचेर अवलंबून आहा इट वर्क्स ऑन द ट्रस्ट प्युअरली आनी सहकार क्षेत्र म्हणजे विश्वासाचेर विश्वास गेलो जाल्यार सहकार क्षेत्र गेलें आनी म्हणून ते ताणें मातशें तें तितले सोसायटी आसा तांचे कडेन मातशें लक्ष धरून तांकां मातशें वेवस्थीत हँडल करचें अशी म्हजी ताजे कडेन रिक्वेस्ट आसा थँक्यू स्पिकर ऑनरेबल मेंबर श्री दाजी सालकर Speaker sir, I stand to support the demands and oppose the cut motion. सगळ्यांनी मंत्र्याचें अभिनंदन केलां आनी रुलिंगान केलें ताका व्हडलो हें नासता पूण जेन्ना ऑपोजिशनूय मंत्र्याक देव बरें करूं म्हणटा तेन्ना खंय तरी डिपार्टमेंट बरो काम करता जाल्यार सरकाराचें काम बरें आसा हाजी पावती आमकां मेळटा सारकें हेल्टन डिपार्टमेंट आनी सरकार डिपार्टमेंट सरकाराचो डिपार्टमेंट न्ही सो सारकें न्ही सर मुखेलमंत्री फूल सपोर्ट दिता म्हणटा आनी बरें काम जाता सो सरकारूच करता सो एनीवे स्पिकर सर आज फॉर द फर्स्ट टायम म्हणजे लास्ट 2 वर्सां आमी वास्कोन फ्लडींग म्हणटा तें पळोवना नाल्यार इतलीं वर्सां आमी पळयताले हांव कावन्सिलरूय आशिल्लो 15 वर्सां आनी प्रत्येक वर्साक आमकां थंय फ्लडींग दिसतालें पूण ह्या वर्सा देर वॉज नो फ्लडींग एट ऑल म्हणटा तें एट ऑल फक्त एकूच लो लायींग एरिया आशिल्ली ती बी सराक सांगली हांवें ती एक सोडली जाल्यार खंयच फ्लडींग जावना
आनी ताजें पूर्ण श्रेय आमी मुन्सिपाल्टीनूय बरें काम केलां, आमी क्रॉस ड्रेन्सूय खुबश्यो मारल्यो, उदकाक एक्झीट. पूण जें काम ह्या 2 वर्सां फाटल्या WRD डिपार्टमेंटान केलां, हांव खरीच तोखणाय करता तांच्या सगळ्या इंजिनियरांची आनी तांची पुराय टीम. आमच्या हातून एक म्हण आसा, जैसी राजा वैसी प्रजा म्हणून. तसोच जसो राजा आसता तसो सगळे लोक सकयले काम करता. आनी म्हाका दिसता मिनिस्टराचें पर्सनल फॉलोअप म्हाका दिसता हे सगळे हातून खूब हेल्प करता. हांव तांचे सगळे डिपार्टमेंटाचे तांचे इंजिनियरांचे अभिनंदन करता की पयले फावटी ताणें आमकां वास्को फ्लडींग मुक्त एरिया म्हणटा तशी दिली. म्हजो इतलोच रिक्वेस्ट आसा की ज्यो लो लायंग एरियाज आसा थंय जे फ्लडींग जाता, आमच्या वास्कोन आतां एकूच लो लायंग एरिया आसा बेलाबाय म्हणटा थंय, आनी त्या लो लायंग एरियेचो तो प्रॉब्लेम सॉल्व केलो जाल्यार म्हाका दिसता मेजर प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. आनी ताच्या खातीर फाटींच म्हणजे ह्या एसेंब्लीच्या टायमारूच हांवें ऑनरेबल मिनिस्टराक एक रिक्वेस्ट घाल्या आनी मिनिस्टरान ती बिफोर नोव्हेंबर आपूण टेंडर करता म्हणून सांगल्या. सो ताच्या खातीर हांव तांचें देव बरें करूं म्हणटा. क्वीक एक्शन आमी सांगलें नाल्यार 6 म्हयन्यांनी जालें तशें जावपाय ना. आपूण नोव्हेंबरा भितर टेंडर करता आनी तें काम नोव्हेंबरान स्टार्ट जावपा जाय अशें इंस्ट्रक्शन जेन्ना एक मंत्री दिता तेन्ना एक आमदार पसून हॅपी जाता की आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तसलो त्रास जावपा ना म्हणून. म्हाका इतलेंच सांगन दिसता की हे सगळे हाका थोडे बजेटरी प्रोविजन म्हाका दिसता करपाची गरज आसा. नाल्यार आमी कितें करता, उदक भरलें की आमी धांवतात आनी मागीर प्रॅक्टिकली ऑन फिल्ड कांय जायना. तें खोरें काडून एक वाट करपा सारकें काम नासता तें. सो हांव मिनिस्टरा कडेन रिक्वेस्ट करता की ह्यो सगळ्यो ज्यो लो लायंग एरिया आसा, वास्कोच न्ही खूब कडेन लो लायंग एरिया आसा, तांचें एक आयडेंटिफिकेशन करचें, तांचें आयडेंटिफाय करचो तो प्रॉब्लेम खंय आसा आनी ताका एक स्पेशल बजेटरी प्रोविजन करून तो थंय लो लायंग एरियाजान हें जायना अशें पळोवचें. स्पिकर सर, आज आमी पळयतात की काल जे गोश्ट जाल्या वायनाड इज अ व्हेरी सॅड हें तशें. अशीच आमची वास्को जाल्ली 5 वर्सां पयलीं आनी एक थंय बायल मनीस मेल्ली आनी सामकी कंजेस्टेड घरां आशिल्लीं पुणून एक देवाच्या हातून ती एकाच घराचेर पडल्यान ती बायल मेली. हांव जेन्ना मिनिस्टराक एप्रोच केला, स्टार्टिंगूच म्हज्या कॅरियराचे म्हणजे MLAचो कॅरियर, आनी आज मिनिस्टरान थंय काम करून आज ते टोटल दोंगर आज थंय रॉक बोल्डिंग करून आज तो सेफ आसा. आज ती रावता ती सगळी थंय इतली हॅपी आसा की रातची आमकां बरी न्हीद पडटा म्हणटाल्यार एक स्टोरीज सपोज आमी आयकत. आनी कालच्या वायनाडा मागीर तर दोंगरा सकयल कोण रावता ती सगळीच भितली अशी परिस्थिती निर्माण जाल्या. हांव मिनिस्टरा कडेन मागता 2 पार्ट आमी ताजें एक्सटेंशनूय मागल्या, तें एक्सटेंशनूय आमी करून दिवचें. आनी खंय खंय लँडस्लायड प्रोन जोरदार ह्या फावटी स्पिकर जर इतलो पावस पडलो की खूब कडेन लँडस्लायड जंय जायनाशिल्ल्यो पसून थंय पसून मातशें कोसळपा लागले. आनी तेन्नाय बी मिनिस्टरान इमिडिएटली ऑन द सेकेंड डे इटसेल्फ आमी थंय रॉक बोल्डिंग करून आमी तांकां मातशें तरी एक थाकाय दिवपाचें आमी काम केलें. ती थोड्यो लँडस्लायड एरियाज आसा तांकां ऑनरेबल मिनिस्टरान पळोवन म्हणजे ताकाय बी हें करचें. स्पिकर जर गोवा शिपयार्डा फुडें मिनिस्टर जेन्ना वास्को येयल्लो हांवें दाखयल्लो, ती व्हडलें अशें तळें आसा आनी तें स्लरी आसा. ती स्लरी इतली बुरशी दिसता म्हणजे ती स्लरी बी आतां उदका भशेन काळी जाल्या. सो ती काळी स्लरी थंय काडपाक जाय आनी ताच्या खातीर कितें तरी एक प्रोविजन करचें जाणें करून फुडल्या पावसान तरी तें भाग थंय दिसचो न्ही अशें म्हाका दिसता. स्लुईस गेट्स ज्यो आमच्यो पुर्तुगेज टायमा वयल्यो आसा त्यो पयल्यो परत ऑपरेशनल करप चड गरजेचें आसा, जाणें करून इनफ्लो आनी आउटफ्लो हाय टायडार भितर येवप आनी लो टायडार ते ब्लॉक जावप नाल्यार हाय टायडार ब्लॉक करप हें ताचें सोल्युशन आसा. आनी त्या खातीर मिनिस्टरान त्यो स्लुईस गेट्सूय ओपन करच्यो. 2 तळीं वास्को आमची आसा स्पिकर सर, एक सासमळ्या. म्हाका दिसता ताजेर ऑनरेबल मिनिस्टरान एक प्रोजेक्टूय केल्लो पूण तो अजून पिकअप जावना. एक सासमळ्या एक तळी आसा, एक सुंदर तळी आसा आनी ती तळी परती रेस्टोर करची. म्हणजे पयलींच्या टायमार थंय वचून लोक बसताले. सो आतां थंय तशी परिस्थिती ना. फाटींच एक थंय क्रोकोडायल बी सांपडिल्लो. सो त्या खातीर मिनिस्टरान ताजेरूय लक्ष दिवन ती रेस्टोर करपाची आनी आमच्या एक लोकांक एक बरें एक वातावरण क्रिएट करपाची संदी दिवची. मायमोळें लेक स्पिकर सर, आज तुमी पळयशीत एका टायमार तुमी 2 वर्सां पयलींचो फोटो काडून पळयल्लो जाल्यार सगळी इतली घाण झाडां आशिल्लीं आनी तातूंत भितर सगळी सिवरेज भितर घाल्ली. म्हणजे वास्कोन केन्ना दुयेंसाचें एपिडेमीक जायत हें सांगपा येनाशिल्लें, इतले मोठ्या प्रमाणार थंय झाडां वाडिल्लीं. हाजे पयलीं आमी जेन्ना मिनिस्टराक घेवन गेले, मिनिस्टरान सांगलें हें सगळें क्लीन करया म्हणून. आनी आज तुमी म्हजे कडेन फोटोग्राफ्स एसेंब्लीन हाडपा मेळना पूण ते आज तुमी केन्ना लक्ष मारलें
जाल्यार आज ते व्हडले म्हणजे करमळे बी कशें तळें आसा तशेंच वास्को इतले सुंदर प्रमाणार तें तळें जालां म्हणजे इतले सुंदर डिसिल्टींग टायम टू टायम मॉनिटरींग बाय इंजिनियर्स आनी तांचे जे कॉन्ट्रॅक्टर्स आशिल्ले म्हणजे 1-2 म्हयने मिशीन घाल्ले हांवें वास्को लायफ टायम पळोवनाशिल्ले ते 2 मिशिनां दे वर कंटिन्युअस सो खंयचें काम घेता आसतना ताका प्रोविजन करप आनी तें काम करून घेवप म्हाका दिसता इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी ते WRD वेवस्थीत करता म्हजो इतकेच रिक्वेस्ट की आतां तें मायबाळन लेक इज गॉन इन वेटलँड ताचें हियरिंगूय स्पिकर सर सुरू जातलें तेन्ना ताजेरूय लक्ष दिवन म्हणजे आज तुमी पळयलें जाल्यार फ्लडींग कित्याक जावना जे कॅचमेंट एरियांतले आमी होल्डिंग कॅपेसिटी आसता उदकाची ती WRDन वाडयली ते सगळें डिसिल्टींग करून सगळें काडून ती वाडयली आनी त्या खातीर फ्लडींग जावना त्या खातीर तांचें अभिनंदन करप हें सगळ्यांचेंच कर्तव्य आसा आनी वास्कोकाराच्या वतीन हांव तुमकां खरोखरच मनानसून देव बरें करूं म्हणटा की आज फ्लडींग जायना म्हणटकूच आमकां बरें नाल्यार आमकां फूल पावसान गाळयोच आसता हांगा भरलें उदक भरलें कोण व्हिडियो काडटा कोण सेल्फी काडटा आनी मागीर आमकां गाळयो पडटा ताका वेगळी कारणां आसता पूण ह्या फावटी तें जावना ताच्या खातीर हांव ऑनरेबल मिनिस्टराचें देव बरें करूं म्हणटा कॉपरेशनाचेर उलयता आसतना सगळ्यांनी उलयल्या की आज क्रेडीट कॉपरेटीव सोसायटीज ज्यो मल्टी स्टेट आसा आनी ज्यो इवन फायनान्स हें आसा ताजेर आमचो कंट्रोल कांय ना आनी लोकांचो म्हणजे सेंट्रलाचोय कंट्रोल कांय ना ते हांगा येतात हाय रेट ऑफ इंट्रस्ट दितात आमी गोंयकार मातशे सादे आनी आमी रोखडेच हें जाता इमोशनली एटॅच जाता आनी ते रोखडेच हें जालें की ते हाय इंट्रस्ट मेळटा म्हूण ते हें करता आनी वर्स्ट पार्टीज ते पयशे घेवन हांगा गोंयान इन्वेस्टूय करना ते खंय तरी व्हरतात तेवटेन आनी तेवटेन इन्वेस्ट करता आनी आमचो गोंयचो पयसो भायर कित्याक सो आमचो कितें तरी कंट्रोल ताजेर आसपाक जाय कितें तरी एक एक्ट हाडचो कितें तरी तांचेर एक बंधन हाडचें तांचेर कंट्रोल दवरचो जाणे करून फाल्यां सकाळीं आमचे गोंयकार फसचे न्ही हाचे पयलीं खुबशे गोंयकारांनी आपली फूल म्हणजे इन्वेस्टमेंट करून थंय स्वताचे हें काबार करून घेतिल्लें आसा तो ताजेर कंट्रोल दवरप म्हाका दिसता कॉर्पोरेशन मिनिस्टरान करचो आनी तें केलें जाल्यारूच म्हाका दिसता खंय तरी गोंयकार पसून थोडे सेफ फील करतले कालूच एक गोश्ट जाली की मुत्तूत फायनान्सान एकटो गरीब मनीस पयशे ना म्हणून लोन घेवपाक गेलो ताणें आपलें भांगर काडलें आनी गोल्ड लोन घेवपाक गेलो आनी ताका तो लेबरर ताका सांगलें की आमी तुज्या एकावंटान पयशे घालतले म्हणून तो म्हणटा आपल्या कडेन एकावंटूच ना आपल्याक कॅश दी तुवें चॅक केलें न्ही गोल्ड सारकें आसा तूं आपल्याक कॅश दी बट दे डीड नॉट गीव कॅश ताणें म्हणलें ना तुज्या एकावंटान आमी घालतले म्हणून आनी ताका अजून पर्यंत हँगींग दवरला आज आमी उलयल्या तांचे कडेन ताचें सोल्युशनूय काडटलें पूण अश्यो बारीक बारीक गोश्टी खुबशे लोक सर सांगपाक वचनात आनी ताच्या खातीर म्हाका दिसता कॉर्पोरेशन मिनिस्टरान ताजेर एक चॅक दवरून म्हणजे गोंयकारांक खंय तरी एक सॅक्युरिटी 2 मिनटां सेफ फील करचें इतलें म्हाका सांगन दिसता स्पिकर सर कॉपरेटीव सोसायटीचें झोनल ऑफीस जावचें म्हणून वास्कोचो पयलीं पसून डिमांड आसा म्हाका दिसता 1998 थंय तो पास जाल्लो पूण ताच्या मागीर 15 वर्सां कांयच जावना 2015 परत एकदां तो रिवायव जालो आनी तें घालपाचें म्हणून जालें पूण थंय परत पेंडींग उरलें आज मुरगांव तालुक्यान स्पिकर सर अरावंड 500 कॉपरेटीव सोसायटीज आसता आनी 500 कॉपरेटीव तातूंतले 400 रेजिडेन्शियल कॉपरेटीव सोसायटीज आसा ते सगळे जे आसा बोर्ड ऑफ मेंबर्स नाल्यार तांचे मेंबर्स नाल्यार तांचो सेक्रेटरी दे आर ऑल वर्किंग ऑन हॉनररी बेसीस तांकां पगार मेळना सो तांकां कितेंय आसली जाल्यार मडगांव वचून तांकां अर्द दीस नाल्यार एक दीस आपलो स्पेंड करून सगळ्यो तांच्यो फॉर्मेलिटी करच्यो पडटा जायना अशें न्ही जाता पूण तांचो एक दीस स्पेंड जाता सो त्या खातीर मिनिस्टरा कडेन एक रिक्वेस्ट सपोज एक वास्को आमकां मुरगांव तालुक्यान खंय तुमी एक झोनल ऑफीस ओपन केलें जाल्यार म्हाका दिसता सगळ्या लोकांचें एक आनी बरें जातलें स्पिकर सर काबार करचे पयलीं इतलेंच सांगता की आज जें काम आज WRD डिपार्टमेंट करता म्हाका दिसता खरेंच बरें काम करता ताका फूल सपोर्ट म्हाका दिसता पयशा शिवाय कांय जायना सो पयसो जेन्ना मुखेलीच बरो आसता जेन्ना मुखेलमंत्री जेन्ना पयशे दिता तेन्नाच खंय तरी मिनिस्टराक पसून ते फोर्स येता हांव त्या खातीर हांव मुखेलमंत्र्याचें अभिनंदन करता की टायम टू टायम असल्या व्हेरी सेन्सिटीव डिपार्टमेंट हाका पयशे जेन्ना पुराय करता तेन्ना आमी खुबशीं कामां आनी घाल्या स्पिकर सर ती तांणी लक्षांत घेवन फुडल्या तांणी सांगलां नोव्हेंबर भितर टेंडर जावपा जाय आनी काम स्टार्ट जावपा जाय म्हणून सो वास्कोतले जे थोडे नल्ला आसा हांव एकूच मिनीट घेता स्पिकर वास्कोन स्पिकर सर आय फील व्हेरी सॅड एंड व्हेरी टू से दॅट आमचे थंय नल्लाच ना पयलींचें उदक पळय अशें वाट येताली न्ही मातयेनसून तीच वाट आसा सो आमी आतां प्रपोज केल्या सो मिनिस्टरान एक स्पेशल नजर वास्कोचेर दवरून हें आमकां पुराय करून दिवचें
देव बरें करूं. Honorable member Sri Anthony Vaz. स्पीकर सर, डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशनाक ओपोज करपाक हांव उबो रावल्लो आसा. स्पीकर सर, पयलीं सोदेर हांव आमच्या सुभाष सराक आमच्या कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांच्या आदारान हांव ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक जी आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन जी कामां जाल्यांत जावं सुभाष सराच्या तशेंच आमचे बदामी सर सदैव आमचे जिप्सन मागीर लुकस मागीर हाकाय हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आमचे जे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन जी कामां जालीं ती भरपूर जाल्ली आसा आनी आमचो जो लोक कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सी जाय तो हॅप्पी आसा. कित्याक ही कामां पळोवन खरेंच ही जें खातें जावन आसा पोर्टफोलियो जावन आसा म्हाका दिसता आमचे जे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सी जाल्यार आमकां निवडसण जर जातली जाल्यार म्हाका दिसता हें आमचें हें खातें वो आमचो सुभाष सर हें आमकां करपाक शकता आनी आमचें कोर्ताली जें कितें जाल्लें आसा तें निवड जातलें जाल्यार हे खात्याचें परमनंट जावपाक शकता. हांव मागतां जाता तितलें आमचे सरान आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सी लक्ष घेवन ही कामां करून दिवची. स्पीकर सर, हांव आमच्या सुभाष सराक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आमचे मुरमुगांव तालुकान जेन्ना WRT ऑफीस आसूंक ना आनी जे आमचे सगळे जे मुरमुगांव तालुकाचे आमकां मार्गांव वचूंक पडटाले तेन्ना आमी प्रपोजल घातलो तेन्ना खरेंच आमचे मुरमुगांव तालुका म्हणल्यार आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सीन ताणें आमकां WRT ऑफीस दिलें जें डिविजन SD 4 WD 13 WRT ऑफीस हें आमचे कोर्ताली हाडलें. हांव सराक थँक्यू म्हणटा. तशेंच फाटल्या दिसांनी म्हजे बर्थडेक जेन्ना हांवें इनोग्रेशन केल्लें रिटर्निंग वॉलाचें जें हेल्थ सेंटर प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा सांकवाडे थंयसरूय ताणें आमचो ऑलरेडी जो वर्क आसलें तें कंप्लीट जालां आनी तें 47 लॅक्साचें जो ऑलमोस्ट आमचो जो वर्क ऑर्डर आसा तो आमचो कंप्लीट जावन आमचें रेडी जाल्लें आसा. थँक्यू सर. तशेंच आमचे कोर्ताली जी शेतकार आमची जी ड्रेनेज आसा इम्प्रुवमेंट एंड डेव्हलपमेंट नाला चावरे टू मानशेर जी पळय आसा थंयसर आमकां एक ड्रेनेज आहा आनी ती ड्रेनेज अशें कितें ती लोकांली शेतां आसा आनी शेतां आनी ड्रेनेज म्हणल्यार सांगलें एक लेवलार जाल्ली पूण आयज आमकां जी डिसिल्टींग करून हें आमचो ऑलरेडी टेंडर जाल्लो आसा. फकत सर ती वर्क ऑर्डर दिवपाची उरल्यार म्हाका दिसता 97 लॅक्साचो हो टेंडर जाल्लो आसा. फकत वर्क ऑर्डराची आसा. हांव सजमता जाता तितले बेगीन ती वर्क ऑर्डर दिवन तूं काम करतलें म्हणून. तशेंच स्पीकर सर, आमचे वेलसांव पाली फार्मस आसा थंयसर जी ड्रेनेज आहली सेम आहली जेन्ना शेतां आनीक जी फोडी आहा ती सारकी एक लेवलार येयल्ली पूण लोकांनी इतली 25 वर्सांनी ही फोडी क्लीन जाली म्हणून लोक भरपूर शेतकार आमचे हॅप्पी आसा आनी खरेंच हांव सराक थँक्यू म्हणटा. तशेंच लास्ट इयर जे आमचे आख्खे फूल कोर्ताली कॉन्स्टिट्युन्सी जावं वेलसांव कांसावली सांकवाडे कोर्ताली केलोसी ह्यो पंचायत विलेज पंचायत आसा त्योय लास्ट इयरा आमकां भरपूर हेल्प करून ह्यावूय वर्सा आमी क्लीन बी करून दिल्या म्हणून इतलें आमकां ह्या वर्साक देखून आमकां थोडेशें जालां फ्लोर तें पयलीं जेन्ना फ्लोट जातालें ते भाशेन इतलें जावंक ना पूण बरें ह्या वर्साक आमकां चडसो लोकांचो व्हडलोसो प्रॉब्लम येवंक ना. तशेंच स्पीकर सर, कांसावली जेन्ना कांसावली शेतकार जे बाबा आमचे बोली येयल्ली तेन्ना सांगूंक लागली बाबा आमकां एक ड्रेनेज जाय ती बरी व्हडली आमची ड्रेनेज तिवूय शेतकार आमची कांसावलीचे लोक जो शेतकार आसा तिवूय हॅप्पी जाला तिवूय ड्रेनेज आमकां ओपन करून दिल्ली आसा. तशेंच आमचे एक मेजर आमचे सांकवाडे गांवांत जे विलेज आसा थंयसर एक मेजर आमी काम हालींच आमी काम स्टार्ट केल्लें. लोक एक्चुली सांगपाचें म्हणल्यार लोक भरपूर हॅप्पी जाला सर पूण तरी आसतना म्हाका दिसता हें 30% आमचें काम जालां पूण 30% जालां आसतना देखून लोक भरपूर हॅप्पी आसा कित्याक ही आमकां ड्रेनेज जी आमची जुवारी टू आमचे जुवारी रिवर कोर्ताली ही आख्खी फूल म्हाका दिसता 8 किलोमिटर ते 10 किलोमिटर ही डिस्टन्स आसा आनी हांगच्या मदल्यान जावं आमची लेक आसा मागीर बांदोडें मागीर 2-3 शेतां आसा अशीं आमची जी शेतां आसा सर ती शेतां आमकां रोवपाक मेळना. जेन्ना आतां तेंच पोता रिपीट करता कित्याक जी शेतां जी ड्रेनेज आहा त्यो सारक्यो हें जावन सारक्यो
शेतान लेवल जाल्लें आसा आनी ते आमकां ते ड्रेनेज ओपन करपाक जाय आनी आमी आतां हालींच आमी ते क्लीन केल्लें आसा म्हणटच हांव एक म्हजो रिक्वेस्ट आसा सर जाता तितले बेगीन हो आमचो व्हडलो मेजर इशू आसा आनी हो म्हाका दिसता तूं काल आमी एक्चुली तुमचे डिपार्टमेंटाचे सगळे AEB आसलेले आनी तुवें तांकां डायरेक्शन दिलां थँक्यू हांव आमच्या सांकवाळकारच्या लोकांक सांगूंक सोदतां ऑलरेडी आमचे सरान आमच्या स्टाफाक तांच्या इन्स्ट्रक्शन दिलें आसा जाता तितले बेगीन हो प्रोजेक्ट घेवपाक थँक्यू सर तशेंच आमचे ऑलरेडी टेक्निकल एप्रुवल तो एस्टिमेट जाल्लो आसा 4 हेचो डिसिल्टिंग ऑफ लेक एट नावतांत जे व्हडले आमचे थोडे आसा आनी थोडे जे आमच्या लोकांक शेतकारांक जेन्ना रवी आमी रोयता तेन्ना आमकां हें इम्पोर्टंट आसा आनी ते आमकां उदकाची गरज आसा तशेंच डिसिल्टिंग ऑफ पोंय जी आमची शेतकारांची व्हडली पोंय आसा आनी हांगासर हें आमचें सगळो स्लायड वॉटर जें वॉटर आसा तें आमकां कंट्रोल करपाक पडटा जें हारें उदक तें कंट्रोल करता तें आमकां डिसिल्टिंग जावपाक जाय म्हाका दिसता हेंवूय बेगीन करून दितलो तशेंच आमची स्विस गेट आसा थंयसर मानशेर जे आमचे कोर्ताली टेनंट एसोसिएशनाचे जे आमचे जी मानस आसा थंयसर आमकां आमी ऑलरेडी प्रपोजल दिल्लो आसा म्हाका दिसता तो ऑलरेडी एप्रुवल एस्टिमेट बी जाल्लो आसा तोवूय करून जाता तितले बेगीन करून दिवचो सर तशेंच आमचे स्विस गेट सांकवाडे जे बांदोडे आसा थंयसर एक स्विस गेट आसा ताजोय ऑलरेडी एस्टिमेट जाल्लो आसा तशेंच आमचे कोर्ताली टेनंट एसोसिएशनाचे सर आमकां हो एक हांव 4 डिपार्टमेंटां जावं रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट PWD डिपार्टमेंट मागीर WRD डिपार्टमेंट एग्रिकल्चर डिपार्टमेंट सर हो व्हडलो मेजर जाल्लो आसा कित्याक आमचो DPL जे आमचे PWD जे आमकां व्हडले ब्रीज येयलेलो आसा थंयसर आमकां बॉक्स कालवट आमकां जाय आनी आमची जेन्ना शेतान आमचे जी मेशिनरी घालतात जावं ट्रॅक्टर हार्वेस्टिंग जेन्ना ती आमकां रोमता स्टाक जाता आनी जे हाचें कितें ते 4य तर डिपार्टमेंट तर एकठांय येवन तर हांवें तें सोल्युशन काडलें एक्सपर्टाक हाडून तर सोल्युशन काडलें म्हाका दिसता हें आमची शेतां आमकां परत रोवपाक मेळटली हो म्हजो 4य डिपार्टमेंटा कडेन हांव ह्या डिमांडाचेर हांव मागणी करतां तशेंच स्पिकर सर आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायते इल्लिगली वॉटर टँकर जे सप्लाय करता रो वॉटर सप्लाय करतात तांचेर हांव मागतां लक्ष घेवचें तशेंच आनी इलिगल जे बोरवेल मारलेले आसा ताचेर जायतें ऑपरेशन हांगासर चालू आसा हांव मागतां जाता तितले बेगीन तुमी हाचेर एक्शन घेतले तशेंच हांव लास्ट सांगता सर हांव सोदमतां जे आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी जर क्लीन जातले जाल्यार आमकां तुमच्या डिपार्टमेंटाची सारकी गरज जावं आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सी नाला आसात धाकटे ड्रेनेज्यो आसात जावं आमचे लेक आसा पुंय आसा सगळीं पोंडां आसा मागीर बांद आसा स्विस गेट आसा स्प्रिंग्स आसा तशेंच आमचे एग्रिकल्चर आसा हांव मागतां तूं आमचे कोर्ताली लक्ष येवन आमचे कोर्ताली निवड करतलो म्हणून थँक्यू सर Honorable Member Sri Wenzi Vegas. Speaker sir, I stand by to oppose the demands and support my cut motions towards demand number 71 and 74. Speaker sir, पयलीं सुवातेर आमकां 2 अडेज वर्स हे असेंब्लीन निवडून येयले जाले आनी आमी चोयलां की सगळे ऑपोजिशनान एक आमदाराक तोखणाय केली म्हणटाय ती आमगेले मिनिस्टर बाब सुभाषाक आनी ही तोखणाय कन्सिस्टन्सी आहा हांवें मुगे प्रत्येक डिमांडा स्पिचीन कन्सिस्टंटली हॅव एप्रिशिएटेड हिम आनी हें फुलोवपाक आसत न्हू बट if there is a consistency with a minister, that means, and that too from all the oppositions, that means it is to be appreciated. He is someone with credibility and someone who is doing work for Goa and Goans at large, Speaker sir. Although am made issue aha, although am udka scarcity aha, जायत problem future am predict कोताय, पण हे आसतोनाय आमी ministeraचे टिका कोनाय, because we see that he is doing due diligence. And what is important when we have someone capable in the house and doing this consistently, ताका budget आणि पैशांचो support दिवपाचो गरज आहा. सो म्हाका दिसता 2000 कोटी मायजू पूण ह्या डिपार्टमेंटाक प्लॅनिंग करूं जाय आनी दिवपा जायो 2025. So that more works of WRD can be done and we can ensure that work as well as water preservation methods can be executed in a more speedy fashion. Speaker sir, I will come up to demand number 71, being a very small cooperative banks and credit societies उलयता जाल्यार
एवरी टायम वी ऑल हॅव स्पोकन स्पीकर सर, तुवें उलयला स्पीकर सर, हे जायते आमगे कॉपरेटीव बँक आहाय, विजनरीज, मॉर्गन उर्बान बँक, पर्ल्स ग्रीन फॉरेस्टाचे इश्यू आहाय, हे सगल्यांकूय हुंय जाल्यार हुंय पयशांचे फ्रॉड जाल्ले आहा आनी हे कॉपरेटीव बँक्सांचेर एक कितें जाल्यार सोल्युशन काडपाची गरज आहा. State concurrent audit is a mechanism which is introduced in order to detect early fraud of or irregularities. So concurrent audit म्हणटा एक कोताय which is basically used to detect early frauds. सो हें जरी तरी मेकॅनिझम आमच्यांनी कितें करून एक डबल फेज करपा जाता जाल्यार एक्झिस्टींग कॉपरेटीव बँक्सां सद्याक जे फ्रॉड जाल ना तांकां पूण एक ताऱ्यार दवरपाक आनी एक मेकॅनिझम म्हाका सदां तयार घालपा जाय. ऑलरेडी आहा जाल्यार हें सांगून दिवचें ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस हाव वी आर मॅनेजींग दीस सो दॅट द एक्झिस्टींग कॉपरेटीव सोसायटीज डू नॉट डू फ्रॉड लायक द वन्स दॅट दे हॅव डन. सद्याक कॉन्करंट ऑडीट सिस्टम कितें आहा जाल्यार एक सांगचें. आय विल गो टू डिमांड नंबर 74 बिकॉज सर म्हादय डायवर्जनाचेर भरपूर चर्चा जाल्ली आहा. एवरी वन इज अवेर म्हादय गरज आहा आमकां. स्टेट इज सेईंग दे आर पुटींग देअर फूल एफर्ट. आमी म्हणटाय द एफर्ट इज नॉट इनफ आनी गरज आहा घालपाची आनी एग्रेसीव जावपाची गरज आहा. आमी जरी तरी म्हादय प्रोटेक्ट करपाक आनी एग्रेसीव जायनाय जाल्यार वी वील क्रिएट अ मॅन मेड वॉटर शॉर्टेज, अ मॅन मेड वॉटर क्रायसीस इन द फ्युचर वीच कूड गीव बर्थ टू अ वॉटर माफिया. म्हणजे आमी जरी तरी आतां एग्रेसिवली म्हादय साल्वा करपाक आनी म्हादय साल्वार कोनाय जाल्यार इट कूड गीव बर्थ टू अनदर वॉटर माफिया. जे भाशेन जायते भाशेन आतां माफिया गोंयांत ऑलरेडी क्रिएट जाल्ली आहा. जावं तो फॉर्मालीन माफिया कसले माफिया आहाय तशें करून एक वॉटर माफिया क्रिएट जावपाक शकता. स्पीकर सर आज आमकां गरज आहा आनी आमी सगळे उलयताय की उदका लागून शॉर्टेज जातली. 10 वर्सां 15 वर्सां घोडे उदका लागून मारामारी जातली, कोण म्हणटाय झगडी जातली. हें जरी तर आमी सगळे आमदार उलयताय जाल्यार आज जे मेजर्स घेतले, आज जी आमी वाट कोतले एज लेजिस्लेटर्स जे आमी प्लॅन कोतले that will probably help us to mitigate the water scarcity, Speaker sir. So state water security plan, एक मकसदा is a thought process which I would like to put for consideration, and under that village water security plan, प्रत्येक विलेजीक एक village water security plan through the Gram Sabha एक करचो. This will initiate the process. मोती एक ऑलरेडी थॉट प्रोसेस घालपाक की उदो शॉर्टेज जावपा आहा 10 वर्सांनी 15 वर्सांनी या 5 वर्सांनी. तेका लागून विलेज लेवलाचेर वॉटर सेक्युरिटी प्लॅन करपाक कॉमेस करपाक ताकी विलेजान ग्राम सभांक सगल्यांक इनवॉल्व करपाक आनी इट वील बी एन एड्युकेशन मेथड एज वेल एज वील बी अ मेथड टू एन्श्योर दॅट वी कॅन मिटिगेट दीस क्रायसीस वीच वी ऑल आर प्रेडिक्टिंग. स्पीकर सर भरपूर कामां करता मिनिस्टर. वी आर ऑल्सो हॅपी विथ ऑल द अदर वर्क्स दॅट इज बीन डुईंग, बट आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी स्पेसिफिकली खूंय काय डिपार्टमेंट फाट पडलो आहा. गेलते पाटी जेन्ना वेस्टर्न बायपास ऑन स्टिल्स जालें तेन्ना आर.के. पांडे युनियन मिनिस्टर श्री नितीन गडकरी गेलो एक मनीस येयल्लो आनी ताणें रिकमेंडेशन्स दिल्ली टू इनक्रीज द डिस्चार्ज कॅपेसिटी ऑफ रिवर साल. ऑक्टोबर नोव्हेंबराक कितें दिल्लें हें. सो म्हाका सदां टायम कडेन शॉर्ट पडलो, पूण आतां मिनिस्टरा कडेन ऑलरेडी हांव उलयलो. ही हॅज गिवन मी एन एश्युरन्स अँड आय लूक फॉरवर्ड दॅट नेक्स्ट इयर पावस जाच पयले आमगेली वर्क ऑर्डर जावन काम कॉमेस करपाक. बेजिकली वॉट ही सेड दॅट न्हंयची जरी तरी व्हांव जी आहा ती बरे भाशेन कोतलो जाल्यार परत ती न्हंय डिसिल्ट करपाची गरज आहा, ड्रेजिंग करपाचें गरज आहा, डिविडिंग करपाचें गरज आहा. आनी इन्क्लुडींग द मेजर नल्लाज जे बाणाले थोड्या बांदा कडेन 3 या 4 नल्ला आहाय. हे तें टिंगूब रावन नल्ला आयडेंटिफाय केल्ले. हे 4य नल्लाचे रिटेनिंग वॉल करून ते न्हंयचे जे भाग आहा जे भाशेन आमगेले कलीग बाब श्री दिगंबर कामतीन सांगल्या विद्या विकास सोन ते खारेबांदा फाटल्यान रिवरसाल एस्टेट आहा, मर्काडो मॉल आहा, थिंगसोन हो स्ट्रेच दोनी आटीन बांदून घेवपाची गरज आहा. आनी हे 3 नल्ला 4 नल्ला जे तोळ्या बांदाक 4 नल्ला वयताय ते तेका रिटेनिंग वॉल दिवन ते तेका न्हंयक तेंकोवपाची गरज आहा. आनी थिंगा एक तुका गेट घालपाक गरज आहा, जाय थिंगा गेट घालपाक गरज आहा ह्या नल्ला कडेन न्हंयक तेंकोत थिंगा. प्लस मर्काडो फाटल्यान एक बंदारा घालपाक गरज आहा ताकी हें उदो जाय ते भाशेन फ्लो कंट्रोल करपाक. सो म्हाका सदां हें केलें जाल्यार बाणाले जो लोड आहा उदकाचो जो रायट फ्रॉम वेर्ना नुवें कासालीच्यान सगलो दोंगरा वयल्यान देंवोन येता तो सगलो लोड चॅनलायज जातलो. आनी ही एरिया जी लो लायंग एरिया आहा ती लो लायंग एरिया जो इम्पॅक्ट हे पाटी चड जाल्लो पावसान तो मातशें उण जातलो. हें आर.के. पांडेन आपल्यागे रिकमेंडेशन दिलो आहा. And I hope and I will cooperate with the department to ensure that we can get this work done.
Speaker sir, Zorio natural springs are one of the most important resources of water conservation and water scarcity that we are yet to see. Speaker sir, जायत्यो बारीक बारीक जोऱ्यो गांवांनी जायत जाणांगे गांवांन आहाय, आमगेले गांवांन जायत बारीक बारीक जोरी आहाय. पूण दोन मोठ्यो जोऱ्यो ज्यो सारकी घसघसीत उदो येता, बिस्तें होरे माल जाल्यार सारकें घसघसीत उदो येता, त्यो म्हणटात त्यो जोरीवाडो बाणाले आनी शेतमाले कारमोना. ह्यो दोन मेजर जोऱ्यो, हेर बारीक जायत जोरी आहाय, पूण हिंग बिस्तें होरे माले जाल्यार उदो सामकें येता तें घसघस दिसती पडटा. सो म्हाका दिसता ह्यो दोनी जोऱ्यो बांदून घेवन त्यो म्हाका दिसता प्रिजर्व करपाची गरज आहा. हांव ऑलरेडी हेज फायल मुवमेंट केलो आहा, 2 वर्सां जालीं हांव हेज जोरींचेर उलयतां. पूण म्हाका दिसता इकरा कितू जोरी आहाय बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सींत, इकरांतल्यो ह्यो दोनी जोऱ्यो फोकस करून आमी ह्यो प्रिजर्व करच्यो, कित्याक थिंग उदक चड आहा आनी फ्रेश वॉटर इज कमिंग आउट इन अ व्हेरी लार्ज मॅनर. स्पीकर सर 100 स्विच गेट्स करच्यो म्हणून आमी ह्याच हावजांत आमी उलयल्ले, चर्चा केल्ली. मागीर 50 स्विच गेट कोतले म्हूण आमकां सांगलोलें. आतां फायनली वी आर प्लॅनिंग टू गेट आवर 16 स्विच गेट्स डन. मिनिस्टर हॅज एश्योर्ड, बट हे 16 फर्स्ट फेजींग केलें म्हणटरी सेकंड फेजींग आनी थर्ड फेजींग करून मुगे 3 फेजीन 100 स्विच गेट्स करपाचो प्लॅन करुया. मे बी वी कॅन डू इट फॉर द नेक्स्ट बजट, बट प्लीज पूट दीस बिकॉज आमगेली शेतां सगळीं पाड जाताय. हे स्विच गेट सगळ्यो जाम जाल्ल्यो आहाय आनी लोकांक शेत करपाक मेळना. सो लेट अस प्लॅन दीस इन 3 phases अँड कंप्लीट ऑल द 100 सो दॅट वॉटर इज कन्झर्वड, fields आर प्रोटेक्टेड, बांद्स आर प्रोटेक्टेड. स्पीकर सर एडमिनिस्ट्रेशन वायज डिपार्टमेंट बरो आहा. बदामी सर जो आहा तो कॉपरेट करता, आमगे WRD सेक्रेटरी आहा तो कॉपरेट करता, जिप्सन आहा बरें काम करता, अजय आहा, आप्रिसियो आहा आनी पॅट्रीक आहा, हे सगळे बरें काम करताय. आपल्या गेले सगळे फायल मुवमेंट बी सारकें करताय. पूण हुंय काय एक एडमिनिस्ट्रेशन म्हाका दिसता स्ट्रीमलायन करपाची गरज आहा. झुपकोन फायल सोदपाक गेले जाल्यार फायल मेळनाय. आय हॅव बीन सर्चींग फॉर उदगालें बांद आनी पालकूट बांदाची फायल. आतां असेंब्ली दिसांनी फायल मातशें आटलो आनी एडमिनिस्ट्रेशन वर्क आतां कोतो म्हणल्यार, बट ह्यो फायल मिसींग आहाय, हुंय मेळनाय म्हाका ह्यो 2 फायल्यो. सो म्हाका दिसता हुंय काय कितें काय चुकता. जरी तर अशें करून फायल मेळनाय जाल्यार हें स्ट्रीमलायन जावपाची गरज आहा. स्पीकर सर कॉन्ट्रॅक्टा पेमेंट सगळे उलयले, सगळे कॉन्ट्रॅक्टरा पेमेंटाचेर उलयताय. कित्याक झुपकोन WRD काम म्हणटाय तें एमर्जन्सी पावस येयलो केन्नाय आमकां काम करूं पडटा, डिपार्टमेंटाकूय हेल्प करूं पडटा. पूण ते जे कॉन्ट्रॅक्टर कोताय काम, जावं झुपकोन मशीन धाडटाय कितें कोताय, तांकां पेमेंट पडपा जाय. तांकां जरी तरी पेमेंट पडना आनी जरी तरी परत हें करत जाल्यार इट इज गोइंग टू बिकम डिफिकल्ट फॉर देम टू डू द जॉब्स. बिकॉज सर हे कॉन्ट्रॅक्टरांक पेमेंट दिवचो परत आमच्यांनी घोणसाचें दिवाळीचें लीप घेवपा जायना. आय थिंक समवेर डावन द लायन फायनान्स अप्रुवल मेळपा जाय हांकां आनी तांकां तो पेमेंट दिवपा जाय. एक टायम फ्रेम दवरपा जाय स्पीकर, सो दॅट दीस कॉन्ट्रॅक्टर्स गेट पेड. आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी ओरस जावन गेले, कॉन्ट्रॅक्टरांक पेडू जालें ना. सो म्हाका दिसता हे कॉन्ट्रॅक्टरांक पेड करूंक जाय सो दॅट दे आर ऑल्सो हॅपी टू डू द वर्क इन द कॉन्स्टिट्युएन्सी. स्पीकर सर आतां सगळे कडेन न्हंयक डिसिल्टींग या ड्रेजिंग करूंक मेळना. आमगे जी न्हंय आहा रिवर्साल ते हांचे आहाय, ते धाकटे आमगेले जागे आहाय जे ड्रेजिंगचो जो ड्रेजिंग इक्विपमेंट हाडटाय, ड्रेज करपाक जी मशिनरी हाडटाय या डिसिल्टींग करपाक ते पावनाय. सो ते जाग्यार चिकोल आसता, चिकोल पांय बोर इतली देखून चिकोल आसता. सो ते चिकोल कितकोन काडपाचो, तो चिकोल काडलो जाल्यार थिंगा नुस्त्या जातलें, थिंग उदो जातलें आनी फीश ब्रिडींग बरें जातलें. सो हे चिकोल काडपाक एक्वेटीक एक्सकवेटर म्हूण आसता, एक्वेटीक एक्सकवेटर. सो उदकां वचोन अशें करून चिकोल काडपाचो, शेवाळ कांय वचपा जायना उदकां चेनीचें. सो चिकोल काडपाक एक्वेटीक एक्सकवेटर, जे भाशेन डिविडींग करपाक एक एक्सकवेटर आहा ते भाशेन चिकोल काडपाचो आहा. म्हाका दिसता आमगेले करमणे इगोजी फाटल्यान आतां बांदा काम चलता, थिंगा बरो एक जागा, थिंगा आनी डिसिल्टींग बी कांय करपा जावपाना. थिंग एसो एक्सकवेटरा गरज आहा. हांव रिक्वेस्ट करता एक ट्रायल रावंडात एसो एक्सकवेटर जरी तरी गोंयां आहा आनी गोंय ना जाल्यार तो अरेंज करून जरी तर तो एक ट्रायल रावंड एक्सकवेट करून तो चिकोल काडूंक जाता. आय थिंक देन दीस कॅन बी डन इन अदर पार्ट्स ऑफ गोवा ऑल्सो. स्पीकर सर बांद जे आहे ते बांद भरपूर गरजेचे. आय थिंक इन कोऑर्डिनेशन विथ एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट WRD एकठांय जावन हे सगळे बांद प्रोटेक्ट करपाची गरज आहा सिस्टमॅटिकली. म्हाका स्पीकर सर मिनिस्टरान गेले ते वर्सा मुगे बर्थडे दिसा येदो मोठे बूक दिल्लो बाणाल्याच, आख्खे सगळे तोळी आनी सगळे तितून मोस्ट थिकस्ट बूक. सो म्हाका दिसता इतली आमचे कडेन वॉटर बॉडीज बाणाले आहाय. सो जेन्ना इतली वॉटर बॉडीज बाणाले आहाय जाल्यार म्हाका दिसता आय ऑल्सो हॅव टू बी मोर एग्रेसीव
टू मेक शुअर माय वर्क इज डन. म्हाका धांवपा पडटलें परत परत, हांव रेडी आहा. आनी तुकाय मातशें कन्सिडर करूं पडटलो, कित्याक चड वॉटर बॉडी जाय. चड वॉटर बॉडी जाय जाल्यार हुंयकाय एक 20% देखून आमच्यान जर तर अचीव करपा जाता इन दीस 5 years टू गेट आवर थिंग्स ऑर्गनायज. सो आमगे जे बांद आहाय आनी तोडी आहाय तांकां गेट जायो, न्यू गेट्स. इट्स नॉट द स्वीज गेट, बट ह्यो गेट्स मॅन्युअली ओपनिंग स्क्रू टायप गेट्स ह्यो उदक आडायन उरपाक, सो दॅट हें उचली तरी उदक आम आडायलें. स्पिकर सर, the main beauty of this water is, Speaker sir, every village has got barns which store water mainly for irrigation and pisciculture. All these barns require these new gates and renovations. Also, if provision can be made to use this water as raw water supply to surrounding areas within the catchment area of the barn. सप्लाय करपाक काम दुसरें डिपार्टमेंट म्हूण जाणा, पूण आमच्यान जरी तर हें प्रोविजन्स दोनी डिपार्टमेंट PWD जाय जाल्यार PWD, WRD एकठांय जावन हें जे कॅचमेंट एरियाजां जें उदक वता तें जरी तरी आमच्यान युजा करूं. आज आम टॉयलेटी फ्लश माताय तें आम उजा कोताय, तें उदक आमगेलें तें मेन पायपलायनींतूं उदक पिवपा उदक जें आहा तें आमच्यान जरी तर हें रॉ वॉटर एशें करून जरी तरी विलेज वायज पॅटर्न कितें चिंतपा जाता. आय थिंक दिस इज गोइंग टू बी वन ऑफ द मेजर्स वीच वी नीड टू पुट into the village water security plan. Village water security planan ह्यो वस्त घालपाच्यो गरज आहाय. जी तोडी आहाय, जे लेक्स आहाय, जे गायरे आहाय व्हडले, ते उदक आमच्यांनी ते वाड्यांनी एक पायपलायन करून कितकोन करपाचें. आय थिंक दिस इज गोइंग टू बी द फ्युचर. बिकॉज सर आमगे स्पेसिफीक बांदांचें उदक राखपाची गरज आहा. तें उदक भायर सरत आहा, तेज रिटेन्शन जायना आनी तेका हो मॅन्युअल ओपनिंग स्क्रू टायप वाल्व घालपाचो, सो दॅट रिटेन्शन जावपाक. एक आहा सुरालेचो व्हडलो बांद म्हूण आहा आनी सुरालेचो धाकटो बांद म्हूण आहा. हे 2 सुराले बांद आहाय. एक आहा किर्या तोळे सुरालेचें, तेका गरज आहा काम करपाची आनी हो वाल्व आनी गेट घालपाची. एक आहा कोटबिया तोळे, हेंवूय सुरालेचें कोटबिया तोळे. एक कोलवा टँक तोळे आहा मेन कोलवा रोडाचेरच. जालें 2 मिनटू. एक सेर्नाबाती लेक आहा, जी आमगे सेर्नाबाती एक व्हडले तोडे आहा बिचार वयता आसतना. उर्लीम आमकोडे मोद्रा बांद तोळे म्हूण आहा. हें एक व्हडलें रिटेन्शन ऑफ वॉटर आहा. कोंबळा तोळे आहा, व्हडले बांद तोळे आहा बाणाल्यांत, आडसुले तोळे आहा, दिवळेर तोळे आहा. ही मेजर तोडी जरी तरी आमच्यांनी एक बजट करून थोडी हितूंतली हांवें पिकअप केलो हांय. सो आमच्यान जरी तरी हें जरी तर प्रोटेक्ट करून उदक सेव करपाक गरज आहा. देन कॅल्कुलेशन वायज वी वील टच एटलिस्ट मोर देन 50 lakhs square liters of water. So 50 lakhs udok we will able to preserve just in this 8 or 9 todi जे हांवें सांगलें ती आमकां हेज्या जाय तें हाय. सो स्पीकर सर, लेट्स नॉट स्टॉप टू सिक्युअर एवरी ड्रॉप ऑफ वॉटर हें म्हणून सांगून हांव मुगे आज डिमांड सोंपयता. थँक्यू. Honorable Member Cruz Silva. Sorry. Nilesh Kabra. Speaker sir, I rise to speak and support the demands today, that is demand number 31 and 74. I think my colleagues in the opposition have praised the Honorable Minister for doing a lot of works and also put cut motions. I request Honorable Minister not to do their works because they are putting cut motions. If they want works to be done, all these works what they are telling you, then how does the cut motions help you in getting these works done, Speaker sir? Speaker sir, going forward, I would like to only bring a few points of attention to the Honorable Minister. Not that he is one of the senior most members of this House and also one of the senior most ministers of this House. And he knows his work, but still then as a legislator, I feel I should bring it to his knowledge of a few things about. First is WRD. WRD che uleta tena, Speaker sir, amchi one of the only site in Goa where Ramsar site is declared. And you must be proud of that same because it's your, I used to always say that when I was small, I used to read about 2 lakes, Nanda Lake and Maya Lake in my school. I don't know whether the syllabus is continuing still. But fortunately, Nanda Lake has now become a Ramsar site. And a lot of activities have to be done on that lake in giving the real earnest on that place. And you have promised me that speaking to people, we will take it into possession because the land is almost always submerged. Very few जो जागो आसा तो एक्सपोज जाता. सो तेजेर मातशें तुमी लक्ष घालचें अशें रिक्वेस्ट करता, कित्याक हो जो आसा हें करपाक पडटलें. दुसरें जें आसा, स्पीकर सर, सिन्स यू हॅव
अ सिस्टम इन प्लेस. यू आर सिस्टमॅटीक मिनिस्टर. माझी एक रिक्वेस्ट आम्ही आणि नोट मूव करपा नाका. डिसिल्टिंग ऑफ नालाज, डिसिल्टिंग ऑफ लेक्स, डिसिल्टिंग should be a uniform exercise in your department. म्हणजे every time, every year, they should examine that desilted levels and make a bar chart so that हे रेग्युलर जावपाक जाय. तिसरी गोष्ट जी आसा, माझी एक रिक्वेस्ट हांवें फाटीं सांगलें, आतां परतून रिक्वेस्ट करता की आमी पळयता पावसान पयलीं जेन्ना पावस पडटा सगलो कचरो जे बॉटल्स आनी हें आसा सगळे उदकान येवन ते आमचे गटरान वचून मागीर खंय तरी वाडान वचून मागीर न्हंयत वयता. सो म्हाजी एक रिक्वेस्ट आसा, सगळे जे न्हंयचे भितर जे वाटी येता तांकां पावसाचे 2 म्हयन्या खातीर पयलीं 1-1.5 म्हयने पावसाचे जेन्ना पावस पडटा ताका जाळयो घाल आनी तेज्या आयल्यान जे सगळे येता ताका मेशिनरी दवर काडपाक वा मनीस दवर काडपाक सो दॅट ते आमचे न्हंयक आनी आमचे दर्याक वयचे ना. म्हाका दिसता अशें जर तुवें सिस्टम केलो, यू विल बी वन ऑफ द फर्स्ट मिनिस्टर्स इन द इंडिया हू विल डू दीस सिस्टम वेर, बिकॉज इफ यू सी एवरीथींग, मोस्ट ऑफ द फ्लो ऑफ दीस अनवॉन्टेड मटेरियल कम्स ड्युरींग द रेन्स. आनी आमी पळयता मिरामार बिची सगळे बिचीचेर मागीर वयर मारून पडटा. सो एक मातशें लक्षान दवरून करचें, हें तुमी करूंक शकतले. दुसरें, म्हज्या मतदारसंघान हांवें जागे एक्वायर केले, हांवें तुमकां सांगलां. हे म्युटेशन जावना, पार्टिशन जावना, बिफोर सर्वे हे एक्वायर केल्ले आनी हेजे खातीर तेजे ब्लॉक सर्वे आतां टॅली करपाचें काम चालू आसा. हांवें बदामी जो सी आसा बरें काम करता ताका रिक्वेस्ट करून तुमी सेपरेट सर्वे दिल्लो. लास्ट 3 वर्सां हांव करता ते तुवें मातशें लक्ष घालून बेगिना बेगीन आमचेच न्ही सगळे गोंयान जे एक्विजिशन लँड आसा, एक गव्हर्मेंटाचो लँड आज 1 स्क्वेअर मिटर कोण दिना आपणाचो जागो आनी एक्वायर केल्ले जागे एनक्रोच बी केल्ले आसा. आमच्या मतदारसंघान हे सगळे एक्वायर केल्ले जागे अंडरलायन करून ताका डिटर्मिन करून, कित्याक थोडे कडेन एक्वायर केला एक कडेन आनी केला कॅनल नाला दुसरे सायडीन. सो हे सगळे मातशें जाग्यार घालूंक पडटलें, कित्याक लोकांक हो फ्री करूंक पडटलें स्पिकर सर जो जागो ना तो. सो हेजेर मातशें तुमी लक्ष घालचें. आनी म्हाका खबर आहा फुडल्या असेंब्लीक म्हाका प्रश्न काडपाक लायनाका, हो मातशें करून दिवचो. स्पिकर सर, चवथें जें आसा हे पानी वाटी सोसायटी हे पयलीं केल्ले आनी तिलारीन ते ना, सावथाक आसा, हे सगळे डिफॉर्म जाले. तूं बेश्टे नांवा खातीर ते सोसायटी म्हणटा आमी. हे आतां तुजे कडेन स्टाफ आसा, तुमी आतां भरती करपाची आहा. हे म्हाका दिसता तुमी काम करपाक जाय, तुमी एस्टिमेट करपाक जाय, तुमी काम करपाक जाय. हांवें पयरूय सांगलें डिमांडा पद्दत आमचे जे स्लूज गेटी आहा, आमचे जे बंदारा आसा हेजेर हे सगळे तुट्टा. कित्याक पयलींचे भाशेन जाणटेले लोक ना जे कॅर घेता. आतांचे भुरगे सगळे गेले पुर्तुगालाक हांगा थंय आनी खंय भोंवता आनी ते बांद कोण मेंटेन करना. एटलिस्ट रिवर सायड बांद जे आसा सॅलिनिटी ना येवपाक हेच तुमी ताब्यान घेवपाक जाय. अग्रिकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन नोटिफायड आहा, तुमचे कडेन नॉन नोटिफायड आहा. सो म्हाका दिसता एक दोगांयनी करून सीएमा कडेन बसून ते सगळे बांद मेंटेन करपाचे. एटलिस्ट रिवर सायड जे भितर इंग्रेस जाता ते मातशें लक्षान घालून तुमी करतले. आनी हे पाणी वाटी सोसायटी हे नांवा खातीर आहा, हे तांकां पयशे दिवन कांयच फायदो ना. तेंचे सोसायटी थोडे कडेन बरें चलता, 1-2 आसतले, 100 आसा जाल्यार 1-2 चलतले, बाकीचे सगळे डिफॉर्म जाल्ले आहा. स्पिकर सर, आमी पळयता की WRD स्टाफ खुबसो आसा, तांकां हो करून हे जाग्यार घालपाचें काम तुमी करतले आश्वासन तुमचे कडेन घेता. आनी एक लक्षान हाडटा की आज ग्रावंड वॉटराचेर उलयता तेन्ना ग्रावंड वॉटर आमचो पावसान खूब वयर आसा आमच्या मतदारसंघान, मागीर डिप्लेट जाता. पूण म्हाका दिसता कलांगूट, कांदोली इनग्रेस जाला, म्हणजे सॉल्ट वॉटर हेज कम हेज इनग्रेस इनसायड द ग्रावंड वॉटर. तेजे खातीर ते एरियांनी तुमी स्पेशल फुडल्या पावसान ग्रावंड वॉटर कसो ते उदक पुश करपाचें टॅक्नॉलॉजी आसा. म्हाका अजून लक्षान आसा, एक मुंबय एक व्हडली कॉलनी आशिल्ली, तांचे बोरवेल सगळे ड्राय जाल्ले आनी तांकां त्रास जाताले. एक कॉलनी म्हणजे 1000 फ्लॅटाची कॉलनी आनी तेणी पावसान ग्रावंड वॉटर टॅपिंग करून आज ती कॉलनी इज सेल्फ सफिशियंट इन द बोरवेल्स. म्हणजे 2 वर्सां लागली तांकां इकोफेरे परतून करपाक. एवरी इयर ते करता आनी ते उदक ते स्वता वापरता. हांव जर तुका एड्रेस दिता तुमी पळया. म्हणजे म्हजें म्हणणें कितें आसा, जे सी स्पेशली कोस्टल बेल्टार इंग्रेस जाल्ले आहा सी वॉटर आनी हार्ड जाल्ले आहा, ताका मातशें तुमी लक्षान घालून ते करचें अशें रिक्वेस्ट करता. आज सालावली डॅम हें तुमी पळयता की तुमकांय खबर आहा मोयसाल कितें जालें तेजेर हांव कांय उलयना. पूण सेलावली डॅमाचेर ती जर ती नाका, कित्याक तेजे सायडीन सगळे आयनोर मायन बंद पडलेल्यो आशिल्ल्यो, सगळे सिल्टेशन जावन ते सेलावली डॅम. लास्ट टायमूय तुमकां सांगलें की तुमी म्हाका प्रॉमीस केल्लें की आमी डिसिल्ट करतले डॅमाचें उदक, कित्याक फुडें आमकां जेन्ना जर पावस मातशे फुडें अशें 10-15 दीस मोयसाळ कशें जाला तशें सेलावली जालें जाल्यार आमकां मागीर त्रास जातले. सो हे क्लायमेट चेंजाचेर तुका खबर आहा भरोसो काय ना. तुजो पयर स्टेटमेंट पळयतालो, आज आमकां इतलें उदक लागतलें, 2047 आमकां 20 पटीन परत उदक लागतलें. सो हेजे खातीर आमकां प्रोविजन करूंक पडटलें स्पिकर सर. आनी आमी जे 365 डेज स्टोरेज करून जे पावसान स्टोरेज ना करता, उदक जे येता ते यूज करता,
ते स्टोरेजाचेर फोकस करूंक पडटलें सगळ्याक. Honorable member, just a minute. Speaker sir, under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I would like to move a motion to extend the duration, the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor say ayes. Aye. The duration of the House, sitting of the House is extended by 2 hours. Honorable member Sri Nilesh, you may continue. नो बी काय ना तुजें न्ही सगळे आयजूच बरें आहा. स्पीकर सर, आज फुडें उलयता तेन्ना म्हजें इतलें सांगपाचें आहा की ऑनरेबल मिनिस्टर काम WRDN सेक्टरान बरें करता. आमचे जे 3 लेक्स आसा हांव मातशें तेजेर सिरियसली पळोवंक लायता. शेळडे तळे, आमचे नंदा लेक तुका सांगला, आनी आसोळडा लेक हेजें ब्युटिफिकेशन मातशें तुमी करचें की दीज आर ऑलरेडी इन वेटलँड्स तिनूय. तेजे ते सोडून बाकीची आमची खूब बारीक तळी आसा आनी खुबशीं बाकीच्यो झऱ्यो आसा. हेजेर तुमी तुमचे सिस्टमा भितर करून ते मातशें बरे भशेन सांबाळुचें काम तुमी करतले. आनी चड कांय उलयना WRDचेर, पूण एक लक्षांत दवरता की हे फाटी फुडले फाटी सेलावली डॅम डिसिल्ड करपाचें हें काम तुमी करूंक पडटलें, नाजाल्यार फुडें आमकां त्रास जातले. हेजेर कशें करून घेवपाक जाय. आमी आसा, सुभाष बाबा आसा, हांव आसा, आमी कोणाचो हेल्प जाय आमी आसा तुज्या वांगडा. सो हें करून घेवचें अशें विनंती करता. दुसरी म्हत्वाचें जें कॉपरेशन आसा स्पीकर सर, तुमकां कॉपरेशनाचो जो ताबो आसा हें तुमकां खबर आसा. तुजे नजरेक जे हाडटा आज कॉपरेटीव एक्टा भितर तुवें चेंजीस केल्या. तुवें सांगलां की 13%चे वयर लोकांक रीण दिवपाक जायना. पूण स्पीकर सर, आज आमी पळयता की कॉपरेटीव सेक्टर हो बरो जावपाक जाय. आमी पळयता की कॉपरेटीव सेक्टरान भितर 100 रुपया जर घेतले, 30 रुपया तुजेच गोवा स्टेट कॉपरेटीव बँकेन दवरपाक जाय. सेक्युरिटी हो नॅशनलायज बँकान दवरपाक जाय. आनी ते 30 रुपया 100तल्यान दवरपाक आमकां दिवंक पडटा 9% आनी आमकां तुमी दिता 60% नॅशनलायज बँक. सो 2% घट लॉस जाता. सो ही एक गोश्ट तुमी लक्षांत हाडपाक जाय. 13% केले ना हे कशें करप हे तुवें लक्ष घालून करपाक जाय. कित्याक सांगता स्पीकर सर, आमी पळयता की फायनान्शियल इन्स्टिट्यूट्स जे तुजे ताब्यान ना ते गोंयान येवन 19%, 18% आनी लोकांक भुलयता आनी खंय तरी मागीर भुट्टरी लोक आमच्या नांवार बोवाळ मारता की सरकार कांयच करना. सो म्हाका दिसता हेजेरूय तुवें कायदो हाडूंक पडटलो. फायनान्शियल इन्स्टिट्यूट्स विदीन द स्टेट हू आर कमिंग एंड स्टॅब्लिशींग and not registered under your law. So you can make that law, you can make it. We can sit together and do it. But you will have to make this law. Not only them, even scheduled bank जे आसा, जे दुसऱ्या स्टेटीतले आता हांगा स्टॅब्लिश करता, हे सगळे पयशे व्हरून दुसऱ्या स्टेटीन घालता. हांगा कांयच फायदो ना तेंचो. वयल्यान थंय मागीर आमकां त्रास जाता. सो म्हाका दिसता यू आर अवेर ऑफ वॉट आय एम स्पिकींग. नाका जाल्यार आय विल टेल यू. सो म्हाका दिसता हे फायनान्शियल इन्स्टिट्यूट हांव नांव घेना खंयची, कित्याक इट इज नॉट करेक्ट ऑन माय पार्ट टू गिव इन अ हावस. So you are aware of what I mean. Not aware, I'll sit with you. But you will have to bring a law to bring them into control so that these things, जे आज आमचो पळय स्पिकर आसा बसलेलो आहा, तो एवरी असेंब्ली, म्हाका इतलीच वर्सां जालें, एवरी असेंब्ली तो एक खंयचे विजनरीची बँकाची उलयता, अजून ताका पयशे दिवना म्हण. म्हजे कडेन लोक येता विजनरी पयशे दिवना म्हण. सो म्हाका दिसता तेजेर तुवें लक्ष घालून मातशें कितें तरी कायदो जो बदल हाडूंक पडटलो. हेचे फुडें असले गोश्टी जावपाक जायना. आनी जे हांवें सांगलां तुवें जे सोसायटीक 13% वयर करपाक जायना, हेजेर कशें ती सोसायटी वाडटली आनी कशें जातलें हेजेर तुवें लक्ष घालचें. कित्याक बाकीच्यो गोश्टी सोसायटी कडेन लोन घेनासतना लोक डिपॉझीट 18%, 19% आनी फायनान्शियल इन्स्टिट्यूशन दिता. सोसायटी कोणा पयशे दितले स्पीकर सर? सो हे मातशें तुमकां खबर हांव कितें म्हणटा तेजेर तूं मातशें एक तोडगो घालचो. दुसरी गोश्ट स्पीकर सर, जे सोसायटीचे हांवें सांगपाक जाय, आज शुगर फॅक्टरी जरी तरी डायरेक्टली तुका एक सोसायटी म्हूण येता, तेजेर आज इतले प्रॉब्लेम जाल्ले आसा. हांव दाखयता स्पीकर सर, तांचो मेमोरंडम काडला की तांकां 1 टायम सेटलमेंट करता, 2 म्हयन्याचो कितें काडला. सो हेजेर म्हाका दिसता कोण रिस्पॉन्सिबल शुगर फॅक्टरी बंद पडपाक, कितें एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान केलां. आमचे भागाचे अजुनूय म्हाजे कडेन आज सकाळी फुडें येयलो एक लिस्ट दिला एग्रीकल्चर डिमांड जे आशिल्ले जाले, पण आज दिल्या की 2021-25 जे शुगर फॅक्टरीचे जे तांकां सबसिडी दिवपाक आज पासून दिवना स्पीकर सर. सो म्हाका दिसता हे सोसायटीचे तुमी सगळे सोसायटी, वेदर इट इज गव्हर्मेंट सोसायटी, क्रेडीट कॉपरेटीव सोसायटी ऑफ गव्हर्मेंट इन्स्टिट्यूट्स ऑर एनी सोसायटी, हाका खंय तरी एक लक्ष घालून फुडें कशें व्हरप हे म्हाका दिसता तुवें लक्ष घालूंक पडलें स्पीकर सर. स्पीकर सर लास्ट तेन्ना आज आमी म्हणटा की म्हादय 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 सगळे उलयता स्पीकर सर. आनी आज आमचे देशाक गोंयचे भितर उदक हें सांबाळपाक गेल्यार बारीकशे 5 जाण 6 जाण लोक जर बोवाड केल्यार आमी सगळे प्रोजेक्ट बंद उडयता.
आमचे उदक जें आसा हें पयलीं सेव करपाक आमकां शिकपाक जाय. तुमी धरनां जशें आज कुर्टी म्हाका आज पेपराचेर वाटलें खंय थंय धरण आशिल्लें म्हणजे थंय बंदारा घालपाक थंय बंद उडयलो. मागीर आमचे सावड्डे आज आमचो गणेश बाब उलयतालो की थंय तो प्रॉब्लम जालो. अशें करून आमचें उदक आमी सांबाळना जाल्यार आमकां कसो खंयचो कोर्ट आमकां दितलो. आमचें उदक म्हाका दिसता पावसान सांबाळपाचें काम आमकां करूंक पडटलें स्पिकर सर. इले करून आमकां आमचें उदक सांबाळपाक पडटलें स्पिकर सर. आनी तेजे खातीर ज्यो गोश्टी आमी पयलीं करपाक जाय. म्हादें म्हणून सांबाळपाकूच जाय. आमची माय म्हणटा आमी सगळे आमी म्हणटा म्हादें ना जाल्यार आमकां त्रास जातले. तेजेर चड उलयनासतना कित्याक बाकीचे उलयत रावतले. पूण आमचें उदक जे पावस आमकां दिता इतलें उदक सो मच रेन इज देर हाव टू हार्वेस्ट इट, हाव टू कीप इट इन अ स्मॉल चॅक डॅम्स हें म्हाका दिसता लोकांक कन्विन्स करून आमकां करूंक पडटलें स्पिकर सर. बिकॉज अल्टिमेटली डावन द लायन हांव सदांच म्हाज्या मतदारसंघाक सांगता स्पिकर सर. आज सुरेश ट्रिटमेंट प्लांट आमी घालता. आमचो एक्वेफायर आमच्या मतदारसंघान वयर आसा आनी उदक लेवल जर आमी फाटीं पळयताले तुमी रिपोर्ट दिल्लो आसा की गोंयच्यो जे न्हंयो आसा वो जे वाटर आसा इज पोल्युटेड अशें तुमी स्टेटमेंट केल्लो आसा. 70% 80% इज नॉन ड्रिंकेबल वॉटर. So how do we improve these water resources which are there in the ground? I think you have to look into this angle also, Speaker Sir, and you along with PW Department and Sewerage to take care of this penetration of water in the ground water, because आम्ही पळयता की not only आम्ही म्हणटा प्लास्टीक but I think sewerage जे E-coli आणि बाकी TDS level जे वाढले उदकाचे हेजेर तुम्ही लक्ष घालूंक पडटले कशें इम्प्रूव करूंक मेळटलें. because I am sure 20 years down the line 30 years down the line आमकां उदकाचो बरो व्हडलो विशय जातलो आनी आमी जर आमचें उदक आमी सांबाळलां आमकां सांबाळपाक कोण येवचें ना स्पिकर सर. हे लेट इट मी ऑन रिकॉर्ड ऑफ द हावज आनी इतलेंच मागता की यू आर अ गूड मिनिस्टर. यू गो टू एवरी प्रॉब्लम्स आनी तुमी पळयता जे आज आमी पळयता वायनाड अशें जाल्ले गोश्टी आमी गोंयांत जावपा नाका. आमी तुमचे कडेन प्रपोजल थोडे मांडल्या की जे रिटेनिंग वॉल जे खंय जाय बिकॉज कॉलेप्स जाता दोंगर ते मातशें तुमी प्रायोरिटायज करतले. ऑनरेबल CM कडेन बसून ते प्रायोरिटायज करून घेतले कित्याक आमच्या मतदारसंघान हे वर्साक पावसान 3-4 कडेन बारीक स्लायड जाल्ले आसा. स्लायड जाल्ल्या मे बी इट इज बिकॉज ऑफ मॅन मेड ऑर वॉट एवर बट स्लायड जाल्ले आसा. रिपोर्ट्स आर विथ कलेक्टर. सो वी वील हॅव टू स्ट्रेंथन दीस सो दॅट इट डज नॉट बिकम बिगर स्लायड. सो फायनान्सा कडेन क्लियर करपाचें काम तुमीच करचें अशें विनंती करता. कित्याक ह्यो सगळ्यो गोश्ट्यो तुमी करून घेतले. मेजॉरिटी आमचे तुमी आमचे स्कुलाक गार्डनीचें स्कूल जे क्लिफ ऑफ टॉप आसा ताका रिटेनिंग वॉल 75% बांदलेले. पण आता 25%चे हांव कितलेच फॉलोअप करता ते जावंक ना अजून कडेन दिवना. कित्याक दिवना म्हाका खबर ना. 75%चे काम रिटेनिंग वॉल बांदले स्ट्रेंथन केला हिल. 25% उरला स्पिकर सर. अशें कडेन अशेंच आमच्या आनी टाके कडेन एक आसा की तुमी 40% काम केल्यार 60% उरला. अशें खूब कडेन आमचे बारीक बारीक गोश्टी उरल्या. हे तुजें लक्ष घालचें अशें विनंती करता आनी आयच्या डिमांडाक सपोर्ट करता. कट मोशन ओपोज करता आनी मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता जे कट मोशनाक घातलेली आहा तेजेर लक्ष घालचें नाल्यार हांवूय व्हडल्या पटी कट मोशन म्हाका घालूंक पडटलें स्पिकर सर. थँक्यू स्पिकर सर. Honorable Member Shri Cruz. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demand. Demand number 74. Speaker sir, demandaचे उलयता आसतना म्हणजे नांव म्हणपाक जायना. WRD मिनिस्टर आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीक जायती काम करता आनी जायतो हुस्कोय आहा तेका. आयज जे आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी जे एग्रीकल्चर वाडलां त्या जायतो व्हडलो हात WRD मिनिस्टराचोय आहा तितून. कित्याक फाटले 2-2.5 वर्सां 7 फावटी आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी ताणें विजीट मारला. जायतो हुस्को ताणें दाखयलो आहा. जे एग्रीकल्चराक कितलें डिफिकल्टी आहा वॉटर रिसोर्स कितलें काम करपाक जाता रोखडेच इंजिनियराक धाडून ताणें काम केल्लीं हांवें. तेजे भाशेन पावसाचे पयलीं आयज जायतीं पॉण्ड्स लेक्स डिसील्ड जाल्ल्यो आहाय जी केन्नाय जावंक ना. कांय 10-15 वर्सां पयलीं जाल्लीं आसतलीं. तेजे भाशेन स्पिकर सर जायतीं कामां उरलीं हांवें आनी उरलें हांवें एक सामकें अर्जंट काम आहा तें हांवें 0 आराकूय मेन्शन केलां आनी आयज तें केरला जालां तें आनीक भिरांत येयल्या. जे बाराडे ती रिटेनिंग वॉल बांदपाची. जे बाराडे जीं घरां आहा तीं मातशें हाय लेवलाचेर आहाय आनी थिंगा लँडस्लायड जाताय आनी लँडस्लायड आतां पासून कंट्रोलान हाडल्या. कितें टेम्पररी मेजरमेंट घेवन ते कंट्रोलान हाडल्यो आहाय. पूण केन्ना कितें जातलें तें सांगपा जायना. ह्यो फायल आमचे CE ऑफिसां पावलेले आहाय. बेगीनी तेजें एप्रुवल दिवचें आनी तें काम टेंडराक घालचें आनी तें काम बेगीन स्टार्ट जावचें म्हण मागता. कित्याक कसलो इन्सिडंट जावन मागीर काम करून फायदो ना. तेज्या पयलेंच हें काम जाल्यार जायत बरें आसतलें.
स्पीकर सर, तेजे भाशेन आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी जायतीं तोळीं आहाय. त्या तोळ्यामध्ये आमी एक फायल घातलो आहा ब्युटिफिकेशन तोळ्याबान लेकाचें. ती फायल मुखार पावलो आहा, CE ऑफिसां आहा, तेजें एप्रुवल घेवन तेजें आमचें टेंडर जावचें म्हणून मागता. स्पीकर सर, ती शेतां आमची रोयतात, तुगे सपोर्ट मेळ्ळो आहा, तेजे भाशेन आतां सोगटे कडेन उमेद येयल्या शेतां रोवपाची. तेजे भायर आमचे सांजे आरेल जावं सालजोरा वेली तो लोकांकय शेतां रोवपाक जाय. पूण ती जी पयलीं कॅनल बांदलो ती रिपेरां आहाय. तांकां एक क्रॉप करता ती पावसाक, तांकां आनी एक सेकेंड क्रॉप करता जाल्यार ही कॅनल सोगटी रिपेर जावपाक जाय. बोगून सालजोरा सांजे देर आनी वेल्ले गांवान. स्पीकर सर, स्विस गेट ह्यो सारक्यो ना. जे कोण आमच्या वेल्ली गांवांनी ते कुडबोणा मुशेर त्या वाड्यान त्या सगळे डायरेक्टली कनेक्ट आहा त्यो रिवर सालाक. ह्यो उदक भितर येवन ह्यो सगळे शेतां बुडलेलीं आहाय. तेजे भाशेन स्पीकर सर, एक व्हडली गरज आहा आतां जी आमची विलेज आहा ती आंबेली, बांदा, कोल्यावाडो, आसोलनाथ, आख्खे रिवर साला तेंकोन आहा ते बांद. ह्या बांद सोगटे डॅमेज जाल्ले, सोगटे हाल्ले आनी ते हालोन आतां रस्ते पिड्यार जावपाक लागले. सो हांव मागता आख्खो स्ट्रेच आहा फ्रॉम सको बांद टू आसोलनाथ हेजी आख्खी सर्वे करपाक जाय आनी स्टेप बाय स्टेप आनी फेजान तें काम घेवपाक जाय. ऑलरेडी इंजिनियरांनी इन्स्पेक्शन केल्लें आहा थिंगा, नाजाल्यार ते सगळे रस्ते आहाय ते देंवन येतले. स्पीकर सर, तेजे भाशेन आमचे जाकली बांद आहा थिंगा फाटीं डिसिल्ट केल्लें, थोडे केल्लें पूण डिसिल्ट काडलो तें थिंगाच आहा. आनीकय तें डिसिल्ट काडून थिंगा ती रिटेनिंग वॉल बांदपाची उरली आहाय. तोय मातशें प्रोजेक्ट घेवचो म्हणून मागता. स्पीकर सर, तेजे भाशेन आमचें एक ब्युटिफिकेशन एक प्रपोजल घातलो दिगाबान, जी आमची शेतां थिंगा रोयलां थिंगा ते कॅनला सायडीन थोडी स्पेस आहा तुमची जायती अरावंड 200 मिटर्स. एक इंजिनियरान आमची मिटिंगूय घेतलो आहा. ती फकत NOC दिवपाक जाय ट्युरिजमाक, ती ते ब्युटिफाय करपाक लागून. तेजी NOC मातशें बेगीन दिवची म्हणटा. स्पीकर सर, फाटीं हांवें 0 वारा एक मेन्शन केल्लें. एक सिरियस प्रॉब्लम हे वर्सान वर्सां जाता आमच्या रिवर सालांत. जेन्ना तुमी खऱ्या बांदात ते विल्ड्स काट करता तेन्ना ही जायतीं वर्सां जातालीं, पूण फाटलीं 2 वर्सां चड. ह्या वर्साक आनी ते नुस्तेकारांक नुस्त्या मारपाकूच मेळना, कामूच न्हंयतूच वचपाक मेळना. ही जी काट करता तुमी विल्ड्स काट करता ती मातशें न्हंयत सोडनाकाय, कित्याक 1-2 म्हयने तांकां थिंगा झाडां दवरपाक मेळटा, ती तांकां दवरपाक मेळनाय. सो स्पीकर सर, समजता ही म्हजी कामां थोडीं घातल्याय, ही म्हजी कामां जातलीं म्हणून. थँक्यू. Honorable Member Sri Kedar. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions placed in the House. Demand number 74, water resources. Speaker sir, I would like to thank Honorable WRD Minister first for giving me 30 MLD plant at Pilan, which will permanently solve long pending water shortage issues of Saligaon constituency. हांव मना काळजांतल्यान म्हज्या सगळ्या कन्स्टिट्युएन्सीच्या तर्फेन ऑनरेबल मिनिस्टर तुमकां देव बरें करूं म्हणटा की जो तुमी 30 MLD प्लांट आमकां दिला, एक ब्लेसिंग तो आमकां. आनी म्हाका दिसता हांव सदांच एवरी असेंब्लीक सांगतालो की आमकां वॉटर प्रॉब्लम, वॉटर शॉर्टेज आसा. ह्या प्रोजेक्टान म्हाका दिसता आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीज तशेंच आमची नेबरींग कलांगूट कन्स्टिट्युएन्सी आसा, ह्या दोनूय कन्स्टिट्युएन्सीचे मेजर वॉटर इश्यूज जे आसा हे पर्मनंटली सॉल्व जातले. कित्याक इतल्या वर्सांनी लोकांनी त्रास काडलेले, म्हाका दिसता आयज तेजें सोल्युशन तुमी काडलेलें आसा. ताका लागून हांव तुमकां मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. स्पीकर सर, सिमिलरली फक्त हांव ऑनरेबल मिनिस्टराच्या नोटिसा काडूंक सोदतां की स्पीकर सर, थोडेशें काम ह्या पायपलायन जी आसा हें इनकम्प्लीट उरलां. कलांगूट पुलीस स्टेशन टू सेंट एलेक्स चर्च कलांगूट हो स्ट्रेच जो आसा हो इल्लो काम कंप्लीट उरलेलो आसा. पावस मनसून सुरवात जाली, ताका लागून तेंच्यांनी फुडें तें कंप्लीट करूंक पावूंक ना. हांव रिक्वेस्ट करूंक सोदतां ऑनरेबल मिनिस्टराक की बेगींतल्या बेगीन ही पायपलायन तेंच्यांनी एज सून एज मनसून फिनिशीज ही बेगींतल्या बेगीन पायपलायन घालची. स्पीकर सर, एक तेंचें हें आसा प्रोसिजर की ही पायपलायन कंप्लीट जावन तांकां टेस्टींग करची पडटा आनी ती टेस्टींग करच्या पर्यंत आमकां ते PWDक ते रोड्स जे आसा हे रिस्टोर करूंक मेळना. सो आतां इनफॅक्ट आतां ह्या रोडाची सामकीच वाट लागलेली आसा. इतले पॉट होल जाल्या, हो रोड मोटरेबल ना आनी ज्या तरेन पावस पडटा म्हाका दिसता हो सगळो स्ट्रेच आसा म्हणजे IDCच्यान येवन सामको कलांगूट पुलीस स्टेशना कडेन हो मोटरेबल ना. थंयची लोकांकूय भरपूर त्रास आसा. हेज्या पयलीं हांवें हो इश्यू मांडलेलो आसा. सो फक्त एकूच म्हाजी रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टराक की बेगींतले बेगीन एज सून एज मनसून फिनिशीज जावं मातसो आतां ताप पडलो काय बेगींतल्या बेगीन हें कंप्लीट करचें, सो दॅट सगळो जो कंप्लीट रोड आसा हो आमकां कंप्लीट करून लोकांचे जे इश्यू आसा हे सॉर्ट आवट करपाक मेळटले.
Speaker sir, bore wells, there should be a check on the bore wells. Action should be taken by the government on bore wells without WRD permissions. Speaker sir, म्हाका दिसता जेन्ना bore wells आमी म्हणटात तेन्ना हे bore wells पंपान प्रेशराचेर जे उदक आसा ग्रावंड वॉटर हे साक करता आनी ताका लागून खुबश्या गांवांनी ज्यो बांयो आसा ह्यो बांयान समर टायम जेन्ना येता आमी गिमान म्हणटा तेन्ना ह्या बांयक उदक कमी जाता. सो एक सामको चॅक आसपाची गरज आसा. खुबशे लोक हे सांगला तशें टँकरांनी उदक भरतात. थोडे लोक हे गार्डनिंग करपाक भरपूर व्हडले गार्डन लॉन लायतात आनी बोरवेल मारून हे उदक काडून हेजें उदक ते प्लांटेशनाक यूज करतात. सो सामकी गरज आसा की हेजेर एक चॅक दवरपाची आनी जर विदावट परमिशन बोरवेल्स मेळत जाल्यार हेजेर एक्शन घेवपाची. Speaker sir, Savlem Lake, a beautiful lake in Pilen, where many migratory birds come. एक सुंदरशी तळी सावळे म्हणून आमच्या पिलेन गांवान आसा आनी स्पीकर सर आमी जर प्रपोज करीत हांगा इको टुरिजम प्रोजेक्ट इन कन्सल्टेशन विथ गोवा आमचे डायवर्सिटी बोर्ड जाल्यार म्हाका दिसता एक बरी गजाल एक बरो इको टुरिजम आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन जावंक शकता. जर हितून आमी इंट्रस्ट घेत आमचो फूल सपोर्ट ऑनरेबल मिनिस्टराक आसतलो. पंचायतूय सामकी रेडी आसा ह्या प्रोजेक्टाक फुडें व्हरपाक. थंय फक्त एक बारीक टॅनंटाचो एक इशू आसा. सो आमी त्या टॅनंटाकूय ऑन बोर्ड जर घेतलो आनी हें सावलेम लेक आमी ब्युटिफाय केलें जाल्यार म्हाका दिसता एक बरो स्पॉट एक टुरिजम स्पॉट आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन तयार जातलो. आनी हेका लागून हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की हितून केन्ना टायम मेळटा आनी आमी एक हेजें इन्स्पेक्शन करून हितून लक्ष घालचें. स्पीकर सर, मेजर इशू इन माय कन्स्टिट्युएन्सी फ्लडींग ऑफ गिरीम. स्पीकर सर, नियर ग्रीन पार्क्स नियर सेंट एंथनी वाडो, पंचायत घर एंड सराउंडींग एरियाज फेस प्रॉब्लम एवरी इयर. दर वर्सा हांव हो इशू आमच्या हावजान हाडटा आनी एवरी इयर आमी जाता तितले आमचे एफर्ट्स घालून ते हे आसा ते डिसिल्ड करतात, नाला सगळें कितें करपाक जाय तें करता. पूण फायनली जेन्ना पावस भरपूर पडटा तेन्ना हे टोटल एरिया फ्लडींग जाता. हे फ्लडींग जातकूच स्पीकर सर लोकांक फक्त रोडांचोच त्रास न्ही, म्हणजे ज्यो गाडयो व्हेहिक्युलर ट्रॅफिक थंय वता तें वचूंक पावना, टू व्हिलर्स आसा तांकां त्रास जाता. सेंट एंथनी वाडो म्हणटा तो वाडो सामको कट जाता, म्हणजे थंयच्यान भायर येवंक मेळना, भितर वचपाक मेळना. आनी हें एक गजाल जालीच, पूण हेज्या भायर म्हाका दिसता जे शेतकार आसा एवरी इयर ते शेतां लायता एक आशा दवरून की ह्या फावटी फ्लडींग जावचें ना. आनी जेन्ना ते त्रास काडून शेतां लायता आनी जेंचे सगळें उदकान संबत जाता म्हाका दिसता तांकां भरपूर त्रास जाता. सो म्हाका दिसता गरज आसा की हें पर्मनंटली हो इशू जो आसा हो सॉर्ट आवट करपाक. इफ वी वॉन्ट टू गेट रीड ऑफ दीस फ्लडींग देन प्लॅनिंग शूड बी डन नाव. स्पीकर सर, अ प्रॉपर स्टडी शूड बी डन बाय द एक्सपर्ट्स. एरियल सर्वे करपाची गरज आसा, मॅपिंग करपाची गरज आसा, हायलाईंग एरियाज, लो लाईंग एरियाज, जे आमचे नाला आसा ताका स्लोप सारको वता काय ते पळोवपाची गरज आसा. आनी हे सगळे एक्सपर्टायज घेवन आमकां एक पर्मनंट हेजेर इशू काडपाचो गरज आसा. म्हाका दिसता गेलीं 10 वर्सां जालीं सगळे जाणां आमी येवन हावजान गिरीम फ्लडिंगाचेर उलयत आसा, पूण हेजेर कांय एक सोल्युशन येना, पर्मनंट सोल्युशन येना. जर आमी हें सामकें सिरियसली घेवन जर आमी हें काम फुडें व्हेलें जाल्यार म्हाका दिसता हेजेर सुटका येतली. एंड आय एम शुअर विथ द नॉलेज एंड एक्सपिरियन्स and dedication that our Honorable WRD Minister has, we will surely permanently solve this issue. Speaker sir, improvement of waterways of Tar River, a project worth approximately 41 crores is pending. Speaker sir, wo project asa wo ekach link asa आणि हो जर प्रोजेक्ट आमी 41 क्रोजाचो बेगींतल्या बेगीन कंप्लीट केलो, आमी सायडीचे जे सायड वॉल्स आसा हे बांदपाचो हो प्रोजेक्ट आनी हो जर प्रोजेक्ट आमी कंप्लीट केलो म्हाका दिसता मेनली 4 कन्स्टिट्युएन्सी हेजो बेनिफीट मेळटलो. सालिगांव, पर्वरी, म्हापसा, आल्दोना. जे शेतकार थंयचे त्या एरियाचे आसा हेंकां एक सुटका मेळटली. आमी जेन्ना एग्रीकल्चर प्रमोट करता तेन्ना आमी हेंय तेंचे फ्लडींग जाता हो इशू आमी सॉर्ट आवट करपाक जाय. हेका लागून हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की हो प्रोजेक्ट जो आसा बेगींतल्या बेगीन म्हाका दिसता फायनान्सा कडेन उरला. हो जर जालो जाल्यार ऑनरेबल टुरिजम मिनिस्टरांनी तुमचे कडेन डिस्कस केला, तुमकां रिक्वेस्ट केल्या. आय एम शुअर सर की यू वील डू दीस. स्पीकर सर, approximately 4 lakh square meter of fields
ऑन द बॉर्डर ऑफ रेसमागस आनी नेरूल आमचो गांव आसा हेज्या बॉर्डरीचेर 4 लाख स्क्वेअर मिटर शेत आसा आनी सायड वॉल सायडीन रिवर आसा आनी ते सायड वॉल मोडल्या कारणान सगळें खारें उदक जें आसा हें ह्या शेतांनी येता. आमी हेज्या पयलीं हो प्रपोजलूय रेसमागस पंचायतीच्या थ्रू तुमकां धाडलेलो आसा आनी जर म्हाका दिसता वॉल आमी कंप्लीट करूंक पावले इवन फेज वायज इफ यू कॅन द एस्टिमेट इज टू हाय वी कॅन डू दीस फेज वायज पूण जर आमी हो कंप्लीट केलो म्हाका दिसता 4 लाख स्क्वेअर मिटर इज अ ह्यूज एरिया वेर द पीपल ऑफ दीस हें आमचे थंय शेतकार आसा प्रकाश पेडणेकर सावंत म्हणून ते खूब फॉलो करता हो प्रोजेक्ट म्हणजे हो जर जालो जाल्यार पर्मनंटली थंय ते शेतकार भाव आमचे आसा तांकां हांगा शेत लावंक मेळटलें आनी एक मेजर फायदो आमच्या शेतकार भावांक जातलो. Speaker sir, NTC erosion protection measures at Coco Beach, which is already sanctioned and pending for NOC from CRZ. This should be expedited, Speaker sir. म्हाका दिसता हो important sea erosion, sand erosion जे जाता हो बीच मेजर हो एक ब्युटिफूल बीच आमच्या हितून कोको बीच आनी हांव थँक्यूय म्हणटा ऑनरेबल मिनिस्टराक एक तेंच्यांनी हो पास केलो पण फक्त तो कोस्टल एरियाक येता म्हणून आमकां तेजी CRZ NOC जी आसा ही पेंडींग आसा सो ही जर आमी एक्सपेडायट करून स्पिकर सर NOC जर मेळत जाल्यार एक पास जाल्लो प्रोजेक्ट आमकां सुरवात करूंक मेळटली आनी हे जे आमचे थंयचे नुस्तेकार भाव आसा आमचे वॉटर स्पोर्ट्स मेजर हें चलता थंयची घरां आसा ही पावसान व्हांवून वचपाची जर नाका जाल्यार आमकां आतां करचें पडटलें आनी जर हे बेगीन करना जाल्यार आमकां फुडें हें करून कांयच फायदो जावचो ना स्पिकर सर कित्याक हें इरिवर्सेबल जातलें इतलो सँड आनी सॉयल इरोजन जातलें की आमकां ते परते घालपाक हितून कांयच फायदो जावचो ना सो हांव रिक्वेस्ट करता ऑनरेबल मिनिस्टराक की बेगींतल्या बेगीन तेंच्यांनी हेजेर लक्ष घालून हो प्रोजेक्ट आमकां दिवचो. Speaker sir, Water Resources Department under National Hydrology Project conducted stakeholders meeting along with Nerul Panchayat. Speaker sir, case study of Coco Beach on sand erosion was done by National Institute for Ocean Technology, Government of India. We conducted site inspection with local fishermen, boat owners, villagers. They have also assured us that they have made a scientific study on the sand erosion and which will help us to restore the beach. हो म्हाका दिसता एक सेंट्रल प्रोजेक्ट ऑनरेबल मिनिस्टर आनी हो जर प्रोजेक्ट आमी फुडें व्हेलो जाल्यार तो सगळो खर्च जो आसा हे सेंट्रल गव्हर्मेंट करपाक रेडी आसा इन्स्पेक्शनां जाल्या फक्त तेंच्यांनी एक 2 वॉल आमकां प्रपोज सांगल्या की प्रपोज आमी करतले आनी ते जर केले जाल्यार बीच आमकां रिस्टोर करपाक बरो मेळटलो. ह्या बिचार पयलीं शॅक्स आशिल्ले हजारांनी फॉरेन ट्युरिस्ट हांगा येताले सो हे प्रोजेक्ट आमकां मातसो फुडें व्हरपाची गरज आसा आनी हेका लागून म्हाका तुमचो सपोर्ट जाय आनी हितून एक्सपेंडिचर आसा होय सेंट्रल गव्हर्मेंट करपाक तेंची तयारी आसा सो स्टेट एक्सचेकर आमचे आसा हेजेर कांयच ताण येनासतना आमकां हो प्रोजेक्ट मेळटलो. आय रिक्वेस्ट ऑनरेबल मिनिस्टर टू कायंडली टेक दीस प्रोजेक्ट अहेड. स्पिकर सर, वॉट एवर सपोर्ट इज रिक्वायर्ड फ्रॉम आवर सायड वी आर रेडी टू डू. With this, I thank Honorable WRD Minister for his continuous support to me and my constituency. Thank you. Honorable Member Shri Sankalp Amunkar. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaking on demand number 74, water resources. Saglang Peli, I would like to thank the Honorable Minister for WRD, Sri Subhash Shirodkar ji, on behalf of my constituency people. कित्याक आयज आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जे डिसिल्टिंग करपाची गरज आसताली ती एवरी इयर जे आमचे नालास आसा पॉन्ड्स आसा ते सदांच एवरी इयर ते जायत आसा आनी बरे भशेन काम जाल्लेलें आसा. आयज हो वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट WRD आयज गोंयभर भरपूर काम करता आनी एक बरे पद्दतीन काम चालू आसा. आयज म्हाजी जी कॉन्स्टिट्युन्सी आसा थंय आमकां चड WRDचो विशय येयना बट तरी वचून आमच्या मिनिस्टरान खुबशी इनिशिएटीव घेवन जी आयज आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन केन्ना WRDच्या कडेन कामां जाल्लेली नासली ती ह्या फावटी खुबशी कामां आमी हातीन घेतलेली आसा. सगळ्यांत इम्पॉर्टंट इश्यू जो म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आसा आनी आय एम व्हेरी थँकफूल टू ऑनरेबल मिनिस्टर श्री सुभाष शिरोडकर जी कित्याक जे काम केन्ना आमचे विचारूच येवना आनी जेन्ना म्हाका दिसलें काम फुडें घेवचें आनी जेन्ना हांव आमचे मिनिस्टर सराक मेळ्ळो जाल्यार तेणें ऑन
ऑर फुटाचेर काम म्हटलें घे तें म्हणपा लागलो आमी करून घेवया म्हणपा लागलो आनी इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर मी कित्याक आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन आमची 2 एरिया आसा जी बायणा बीच आसा थंयसर देस्तेरो आनी बायणा आनी हांगा 2 सेपरेट आमचे एसोसिएशन आसा फिशरमॅन एसोसिएशन एक देस्तेरो फिशरमॅन एसोसिएशन आनी एक बायणा फिशरमॅन एसोसिएशन आनी हांगा प्रॉब्लम कितें जाता जी बायणा मनसून येयलो काय आख्खे जे फिशरमॅन आसा जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन जी व्हडली बोटी न्हू ते ट्रेडिशनल फिशर जे आपले पोनोय घेवन काम करता फिशींग करता आनी आतां न्हू ते कितलींशीं वर्सांसून थंयसर ते काम करीत आसा तांकां एवरी मनसून येयलो काय तांकां बोटी व्हरची पडटा आनी दुसऱ्याच्या गांवांत पाक करचें पडटा जशी की वेलसांव कासावले हॉलांत खारेवाड्यार अशें दुसऱ्या जाग्याचेर व्हरून पाक करचें पडटा कित्याक जे आमच्या बायणा बिचाचेर उदक आसा तें सगळें वयर येता आनी वयर येयल्या कारणान तांकां थंयसर रेवीचेर थंयसर बोट दवरपाक एकूय मेळना आनी थंयसर जेन्ना ते वयता थंयसर सदांच तेंची त्या लोकां कडेन केस्तांवां जाता झगडी जाता कित्याक बाबा तूं आमच्या एरियेन कित्याक बोट दवरपाक येता सो हे सगळे फिशरमॅन जे आमचे आसा सदांच तेंचो एकूच इश्यू आसलेलो कित्याक आमकां एक खंयसर तरी मनसून टायमाचेर पार्किंग करपाक लागून तेंची बोटीक लागून एक जागो दिवचो म्हणून आनी तो जागो आमी थंयसर एक नाला आसा तो पयलेलो आसा तो नाला आसा थंयसर तो अनयूज नाला आसा जो थंयसर सगळी आमची उदक जें आसा जे आमचे थंयसर PWDचे आमचे एक प्लांट आसा त्या PWDच्या प्लांटांसून जे उदक येता थंयसर सगळें सांठोवन उरलेलें आसा आनी तो प्रपोजल आमी घेतलेलो आसा हांगा तांकां पार्किंग करपाक लागून हो हांगा रिटेनिंग हॉल बांदून थंयसरले आमी डिसेंट्रलायज करून ते कमी करून तांकां थंयसर पार्किंग करपाक सो आतां म्हाका दिसता आमच्या मिनिस्टरान तेंच्या डिपार्टमेंटच्या थ्रू ऑलरेडी इन्स्पेक्शन जाल्लें आसा सर्वे जाल्लेले आसा सगळें जाल्लेलें आसा आनी म्हाका दिसता दीस हॅज टू बी इन टू रियलिटी ही जर रियलिटी जाली जाल्यार म्हाका दिसता आमचे मुरगांवचे जे फिशरमॅन आसा देस्तोरेचे आनी आमचे बायणाचे हांकां खुबसो आदार जातलो आनी तेंचे सदांच तेंचे बेसांव आसा ते आमकां मेळटले आमच्या मिनिस्टराकूय मेळटले कित्याक खरेंच तांकां ही गरज आसा ही पार्किंग करपाक लागून कित्याक हांवें पळयलां तांकां खूब त्रास जाता आयज हो प्रपोजल म्हाका दिसता ऑलमोस्ट फायनल स्टेजीचेर आसा आमकां ऑलरेडी NOC फ्रॉम कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स बाकीच्या डिपार्टमेंटाची आसलेली ती सगळी जाल्लेली आसा आयज ही खंय तरी आमची जी लास्ट NOC जी जाय ती आमकां CRZची जाय जी ऑलरेडी म्हाका दिसता पेंडींग त्या डिपार्टमेंटान आसा म्हाका दिसता थंयसर चड टायम घेयनासतना हांव मागता मुद्दाम आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन तशें WRD मिनिस्टरा कडेन आनी त्याच प्रमाणे एलॉंग वीथ आवर मिनिस्टर फॉर एनवायरमेंट सरा कडेन मागता कितें तुमी आमी सगळे जाण बसून ही जी NOC उरलेली आसा CRZची ती बेगीनच्या बेगीन आमी घेवन हें काम स्टार्ट करचें कित्याक आमी प्रॉमीस केलें तांकां ह्याच मनसून सिजनाक आमी तांकां खंय तरी तांकां पार्किंग करपाक आमी दितले म्हणून ह्या वर्सा आमी करूंक शकना म्हळ्यार एटलिस्ट फुडलें मनसून सिजन येता म्हटल्यार 1 वर्सा भितर आमी हो प्रोजेक्ट कंप्लीट करून म्हाका दिसता तांकां पार्किंग करपाक मेळोंक न्ही थंयसर कित्याक खरेंच तांकां खूब त्रास जाता आनी हांवें पळयलां कित्याक आयज तांकां रावता ते थंयसर बायणा बिचा कडेन बट तेंची बोटी आनी हे मानाय व्हरून तांकां दुसऱ्याच्या गांवांत दवरचें पडटा थंयसर तेज्या लागून तांकां खूब त्रास जाता परत तांकां येवंक वचोंक त्रास जाता खुबशे एक्सपेंडिचर जाता आनी ते बारीक लोक आपले पोट नुस्त्याचे बिजनसाचेर मारून ते आपले पोट भरपी लोक हे सो मागता हांव मिनिस्टरा कडेन हे ऑन प्रायोरिटीचेर ऑन वॉर फुटाचेर घेवन आमी मातशें हो इश्यू आसा तो सॉर्ट आवट करून घेवया स्पिकर सर तशेंच हांव सांगपाक सोदता मुद्दाम आनी एक आमचो मुर्मगांव गोवान एक खूब ओल्ड म्हटल्यार पयलींची एक आमची स्प्रींग आसा जी आमची लोवर जेटी म्हणटा ते मुर्मगांव गोवान लोवर जेटी थंयसर एक स्प्रींग आसा ताका झर म्हणटा ती आमी आनी आतांची न्हू पयलीं आनी एक सुंदर झर तें उदक येता आमी चिंतूंक शकना कित्याक आमी इतले वयर आसा आनी ते लोवर जेटीचेर थंयसून ती स्प्रींग येता आनी इतले सुंदर फ्रेश वॉटर येता जे भितर खरेंच थंयसर आनी खुबशे लोक आमचे थंयसर न्हांवपाक वयताना येतात सो ती आमी ब्युटिफिकेशनाक मागलेली घातलेली आसा ऑलरेडी प्रपोजल आमी डिपार्टमेंटा कडेन आमचो आसा आनी तो ब्युटिफिकेशन ऑफ द सरावंडींग एरिया ऑफ ती स्प्रिंगाची करची म्हणून म्हाका दिसता तो ऑलमोस्ट इन पायपलायन आसा कित्याक आयज आमच्या मुर्मगांव गोवान खंय तरी ट्युरिजम थोडें वाडपाक लागलेलें आसा जसो बायणा बीच आयज डेवलप जावपाक लागलेलो आसा तसोच आमचो क्रूज टर्मिनल येयल्या कारणान सो हे ट्युरिस्ट येवपाक लागलेले सो दीस प्लेस कॅन ऑल्सो बी ए ट्युरिस्टीक प्लेस फॉर दीस पीपल आनी एक सुंदर प्लेस आसा तेज्या सायडीकूच आमचो पोर्ट आसा सो म्हाका दिसता ते ब्युटिफिकेशन जालें जाल्यार सगळ्यांत चड म्हाका दिसता आमकां थंय लोकल्सांक सुद्दां फायदो जातलो सो हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन कितें बेगीनच्या बेगीन होवूय एक आमचो प्रोजेक्ट पेंडींग आसा तो मातसो करून घेवचो स्पिकर सर तशेंच आमचे सड्याच्या भागाचेर जेन्ना सड्या वरसून आमी सकयल येता थंयसर एक आमचे खूब पोन्नें देवूळ आसा खापरेश्वर टेंपल म्हणून हे खापरेश्वर टेंपल म्हणटा ते आमचे आनी खुबशे लोकांची आमची सड्या वयल्या लोकांचे आख्खे मुर्मगांवच्या लोकांची तेजेर खूब भक्ती आसा खापरेश्वराक पांयां पडल्या शिवाय केन्नाच कोण फुडें वचना आमचे थंयसरले लोक आनी आयज ते देवूळ आसा ते सारके वयर एंडाक आसा
आनी ते देवळा कडेन सायडीकसून एक नाला वयता तेजे ऑलरेडी इन्स्पेक्शन जाल्लेले आसा सगळे केल्लेले आसा आमी प्रपोजली धाडलेलो आसा आनी तो आयज कितें जावपाक लागला तो नाला उदक वयले सगळे आख्खे सड्या वयले उदक येवन ते नालांसून वयपाक लागलेलें आसा आनी ते उदक व्हांवून थंयसरले जे सॉयल इरोजन जावपाक लागलेलें आसा आतां भितर जाल्लेलो आसा ते देवूळ वयर बांदलेलें आसा ते देवूळ केन्ना कोसोंक शकता ते ऑलरेडी इन्स्पेक्शन जालां सो थंयसर जो नाला आसा तो वाडोवपाची गरज आसा आनी ते रिटर्निंग हॉल बांदपाचें आसा म्हाका दिसता हे ऑलमोस्ट फायनल स्टेजीचेर आसा हांव मागता मिनिस्टरा कडेन हेजेर मातशें लक्ष घालून बेगीनच्या बेगीन हें करून दिवचें म्हणून आमकां हे रिटर्निंग हॉल बांदून त्याच प्रमाणे स्पिकर सर आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन मेजर इश्यूज आसा म्हणटा ते आमचे जे आसा ती लँडस्लायड आनी स्पेशली आमची जी एरिया आसा जशी सडाल बोगदा जेटी देस्तेरो रुमडावाडा आनी हर्बर ही एरिया आसा थंयसर आमकां जी आसा ती लँडस्लायड खूब जाता एवरी इयर लँडस्लायड आसा गेल्या फावटीय जाल्लेले ह्या फावटीय जाल्लेले सो आमी खुबशे प्रपोजल घातलेले आसा अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंटा कडेन आनी ते आमी फुडें घातलेले आसा WRD डिपार्टमेंटाक सो हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की आमकां बेगीनच्या बेगीन आमकां हे डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्यान जे WRD कडेन प्रपोजल आसा रिटर्निंग हॉल बांदून दिवचें म्हणून स्पिकर सर आनी चड टायम घेनासतना परत एकदां सांगपाक सोदता हेच बायणा बिचाची जी आमची लोकांची घरां आसा स्पेशली फिशरमॅनाची एवरी इयर हे सॉयल इरोजन जावपाक लागलेलो आसा बायणा बिचाचेर सो मागता आमच्या मिनिस्टरान जे नवीन टॅक्नीक आसा जे सेफगार्ड करूंक शकता आमकां हे इरोजन ऑफ हेजेर आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅनाची घरां वाजोवपाक लागून हे सॉयल इरोजन जाता तेज्या लागून ते काम फुडें घेवचें स्पिकर सर स्पिकींग ऑन डिमांड नंबर 71 मुद्दाम सांगपाक सोदता आमच्या मिनिस्टराक कितें देर आर अरावंड 400 कॉपरेटीव सोसायटी इन मुर्मुगांव तालुका आनी मोस्टली इन्क्लूड्स हावजींग कॉपरेटीव सोसायटी अर्बन कॉपरेटीव क्रेडीट सोसायटी कॉपरेटीव सेल्फ हेल्प ग्रुप सोसायटी एक्सेट्रा हांव फक्त इतलेंच सांगपाक सोदता मिनिस्टराक ही जी फकत आनी हेंच्या लागून आमकां एकूच ऑफीस आसा तें मडगांव सो सालसेटीकूय तेंच लागता आनी मुरगांव तालुकाकूय तेंच लागता सो इतली जेन्ना आमची 400 कॉपरेटीव सोसायटी मुर्मुगांव तालुकान आसा जाल्यार एक आमकां एसिस्टंट रजिस्ट्रार ऑफ कॉपरेटीव सोसायटीचे हे मुर्मुगांव झोनान एक आमकां एक ऑफीस घालून दिवचें इतलेंच हांव सांगून म्हाजी 2 उतरां काबार करता थँक्यू सर Honorable Member Dr. Chandrakant Shete. Everybody is requested to keep 5 minutes. स्पीकर सर आज हांव उबो रावल्लो आसा जे डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी अपोज द कट मोशन सगळ्यात पयलीं लास्ट इयर हांव डिमांडाक हांगा आमची साळ पुनर्वसन कॉलनीचे जे प्लॉट आसले ते तांच्या नांवार म्युटेशन जावपा जाय म्हणून हांव डिमांड केल्ले आनी हांव आमच्या मिनिस्टराचे प्लस मुख्यमंत्र्याचे रेव्हेन्यू मिनिस्टराचे खरेंच आभार मानता 25 वर्साचो इश्यू आसलो आज त्या 205 फॅमिलींक तांचे प्लॉट त्यांच्या नांवार मेळ्ळे ते प्लॉट पयलीं कशे गव्हर्मेंटाच्या नांवार आसले WRD डिपार्टमेंट त्यामुळे तांकां घर रिनोवेट करपाक सेपरेशन करपाक खूब प्रॉब्लेम जातालो सो खूब वर्साचो इश्यू हो सॉर्ट आवट जाल्लो आसा तसोच इश्यू आमच्या कृष्णानगर बोड्ड्या बिचोले आसा आनी हंय बोड्ड्या बिचोले सर्वे नंबर 131/1 आनी -2 ही जी जागा आसा ती कमांड एरियेन येता आनी TCPचेर तांकां जर हे तांच्यांनी झोन फायन केलो जाल्यार तो कल्टिवेबल झोन विथ इरिगेशन कमांड एरिया येता म्हणजे मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आसा की जाता तितल्या बेगीन कमांड डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीची मिटींग घेवची आनी ती कमांड डेव्हलपमेंटांतल्यान तेंची ती एरिया काडून तांकां मागीर ते TCP कडेन वचून तांकां झोन कन्वर्ट करूनी कित्याक ह्या लोकांची कशें आसा हेंच्यांनी प्लॉट घेतल्यात घरां बांदल्यात पण तेंची आजून घरां ही कल्टिवेबल झोन विथ कमांड एरियेन आसात सगळ्यान व्हडलो इश्यू बिचोलेन म्हणजे तो पयलीं जातालो 2007 पयलीं बिचोले बुडटाली अंदू 2007च्या नंतर नसली पण अंदू पहिल्याच पावसाक जेन्ना खूब पावस येयलो तेन्ना बिचोलेन खूब उदक येयलें शांतादुर्गा सर्कला कडेन आनी जेन्ना आमची टीम थंय वचून इन्स्पेक्ट केली हांव गेलो आमचो एक्झिक्युटीव इंजिनियर KP नायक गेलो सगळे आमचे बाकीचे ऑफिसर गेले PWD आमी रियलायज केलें की लास्ट डिसिल्टिंग जे हांगच्यान करपाक जाय आसले कुर्चिऱ्या टू सारमानस हे 2007 केल्ले त्याच्यानंतर डिसिल्टिंग करूकच ना रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक ऑन प्रायोरिटी ते डिसिल्टिंग करचे दुसरो जे ते पंपिंग स्टेशन आसा थंय त्या पंपिंग स्टेशनाची जी हे आसा न्ही जी ती परमनंट पंपिंग स्टेशन करचे आनी जो बंदारो आसा तो गांवकर वाडा टू धबधबा तो बंद आसा तो एक्सटेंड करचो अशें जर करीत जाल्यार शांतादुर्गा सर्कला कडेन उदक नसतलें आनी गांवकर वाड्यार ती सकयल उदक येता हें उदक नसतलें मागीर म्हाका दिसता आमचे बिचोले मेन हितून उदक येवपाचो प्रॉब्लेम ना दुसरें उदक आयिल्लें म्हणटात तें नानोडा आयिल्लें आनी हें जें उदक आयिल्लें न्ही थंयसून एक व्हाळ वता तें नानोडा आयिल्लें आनी थंयसर आमचे भटवाडी आयिल्ले सो जो व्हाळ वता हितूनसून लाडफ्याच्यान अस्नोडा वता
म्हाका दिसता तो व्हाळय खूब वर्सां जाली डिसिल्ट करूंक ना, तो करून घेवपाचो, नाल्यार येयल्ल्या वर्सां बारीक उदक रावतालें, अंदू खूपच उदक रावलें. एक इन्सिडंट सुद्दां जालें, एक गाडी सुद्दां व्हांवन गेल्ली आसा. आनी तिसरें उदक एज युज्युअल आमच्या साळान येता, ते तुमी ऑलरेडी मिनिस्टरान एग्री केल्लें आसा, थँक्यू फॉर दॅट. दुसरें एक सांगपाचें आसलें, आमच्या साळान ते गणपती विसर्जन करपाक आमी सदांच टेम्पररी बंद घालता. ती फायलय धाडल्या, पूण म्हाका दिसता खंय तरी ती फायल अडकला. आतां 2 वर्सां जालीं आमी ती फायल हे करता. ल्हानसो आसा एस्टिमेट 22 लाखाचो, तो प्लीज क्लियर करून तांकां तो बांद घालूंक दिवपाचो. हे सगळें करतना आमचे जे हे आसा तिलारी, जेन्ना खूब पावस पडटा तेन्ना भंय दिसता की तिलारीची ती दारां उगडीत म्हणून. सो ते तिलारी जे डॅमाचे आसा ते उदक मॉनिटर करचें, तुमची टीम बरे भाशेन मॉनिटर करता, म्हणजे सुकते वक्तार सोडपाचें किंवा पावस ना तेन्ना सोडपाचें. चवथें म्हणटा तुमचे परत एकदा आभार मानता, तिलारीचो कॅनाल केन्नाच रिपेर करूं नाशिल्लो. पोरू एक 50% काम केलां आनी अंदू केलां. म्हाका दिसता अरावंड 30 crores तेचेर मोडलेले आसात. सो हे खूब बरी गोश्टी आसा. आमचे एक व्हाळशें न्ही बरो एक हे आसा, वॉटर बॉडी आसा, ती म्हाका दिसता खूब वर्सां लास्ट 20-25 वर्सां रिपेर करूं ना. ती करपाची गरज आसा. ऑलरेडी तुमच्या इंजिनियरान पळयला, तुमकां एस्टिमेटय धाडल्यात. ती जाता तितली जाता बेगीन ती रिपेर करून घेवपाचें. सगळ्यान एकूच विशय आमच्या बिचोलेन, म्हणजे आमच्या बिचोलेन मायनींग एरिया आसा, आनी मायनींग एरियेन आसले हे पीट आसात. एक म्हाका दिसता 2011 काय केन्ना एकदां ते पीट एकदां हे जावन ते मुळगांवच्या गांवांन येयल्ले, लोकांच्या घरांनी उदक गेल्लें. सो हो इशू जावंक जायना म्हणून तुमच्या इंजिनियराक ते पीट मॉनिटर करपाक सांगपाचें. आनी कंपनीक सिन्सियर रिक्वेस्ट करची की जेन्ना खूब पावस पडटा किंवा भरती आसता हाय टायड, तेन्ना तांच्यांनी पंप करून उदक घालपाचें ना. तांच्यांनी डेफिनेटली ते पंप करून घालपाकच जाय भायर उदक. नाजाल्यार कशें आसा, ते पीट जर हे जाय जाल्यार एक तर आमचो पीट व्हडलो मुळगांव गांव एफेक्ट जातलो, नाल्यार लांबगांव किंवा गांवकर वाड्यार. सो पूण ते तांच्यांनी कशें हें सगळें मॉनिटर करचें पडटलें विथ कंपनी ऑफिसर. आनी हे तुमचें फक्त WID डिपार्टमेंटच करूं शकता आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट करूं शकतात. तुमची न्ही खुबशी आमच्या मतदारसंघात जो कॅनल गेल्यामुळे तुमची कमांड एरिया आसा. आज कितें जालां, तुमचे जे कमांड एरियेन कितकेशेच लोकांनी एनक्रोचमेंट केल्ले आसात. तुमच्या इंजिनियरांक तुमची जी जागा आसा ती प्रोटेक्ट करपाक सांगा. तशी साळ पुनर्वसनान सुद्दां तुमची कितकीशीच ओपन स्पेस आसा. कोणीय उठून सुटून एनक्रोचमेंट करता. एज अ आमदार म्हणून जर हांव पॉयंट आवट करूं शकना आनी पॉयंट आवट केलें जाल्यार कोणी एनक्रोच केला ताका फुकटचो हांव वायट जाता. म्हजें इंटेंशन ताका हर्ट करपाचें नासता. म्हजें इंटेंशन एकच आसता, सरकाराची जागा प्रोटेक्ट करची आसता. खुबशे तुमचे कॅनल आसात, त्याचेर खंयचे तरी बाकीचे एक्टिविटी जातात, न्यूसन्स व्हॅल्यू जातात, कोणी तरी पर्सनल गेना खातीर हे करतात. ह्या अशा गोष्टी पासून हे कर, कित्याक आज तुमी एकट्याक संवय केला. आतां तुमच्या कमांड एरियेन ऑलमोस्ट सगळे कमांड एरियेन कोणी कोणी एनक्रोच करून घरां केल्यात. ही जर तुमी पयलींच बंद केल्ले जाल्यार आज ही परिस्थिती जावपाची नसली. आतां तुमकांच काडपाक ते त्रास आसात. पण ह्याच्या फुडें रिक्वेस्ट करता, तुमची एरिया आसा ती तुमी मेंटेन करपाचे आनी तुमी डेफिनेटली करतले. एकूच लास्ट वतना विशय, तुमच्या डिपार्टमेंटान खुबशे कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस पोस्ट आसात. खूब वर्सां आसात सर ते पंप अटेंडंट म्हणून, आनी तांकां कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस डेली वेजीसाचेर दवरतात. थोडे आतां 45-50 वर्सां. म्हाजे कडेन कॉपीजय आसात, हांव नांवां सांगनात. ते मातशे तुमच्या सीईक सांगून तुमी पळयात आनी तांचें कितें आसा तें तांकां तुमी रेग्युलरायज करतले की वॉट एवर बेस्ट यू कॅन डू फॉर हिम. हांव तुमकां म्हणना, बिकॉज तुमकांय कितें तरी डिफिकल्टी आसतले, बेश्टे काय कोणच अशें दवरुचो ना. सो ते तुमी एक सॉर्ट आवट करात आनी ती कार्डाची मिटींग मातशी बेगीन घेयात, सो दॅट त्या कृष्णानगर बोड्ड्याच्या लोकांचे आमचे हे जातले. खूब दीस म्हाका दिसता कार्डाची मिटींग घेवंक ना कमांड एरिया डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीची, आनी तांचे तांकां भितरल्यान काडात, सो दॅट तांचो इशू सॉर्ट आवट जावनी. बाकी तुमी फूल आमकां सपोर्ट करतात. थँक्यू फॉर दॅट. देव बरें करूं तुमचें. Honourable Member Shri Premnand Seth. Speaker sir, I rise here to support the demands and oppose the cut motions. Speaker sir, आमचे मय मतदारसंघातलो हो प्रदेश जो आसा हो निसर्गरम्य आसा आनी हो निसर्गरम्य असो दवरपाक लागून आमचे गोंय सरकाराचे WRD डिपार्टमेंट अत्यंत म्हत्वाची भुमिका बजावत आसा. स्पिकर सर, हांव हाज्या खातीर आमचे ऑनरेबल WRD मिनिस्टर श्री सुभाष भाईक, तशेंच डिपार्टमेंटाचे सगळे अधिकारी श्री बदामी, श्री KP नायक आनी सगळे इतर स्टाफ सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करता आनी आभारूय मानता. स्पिकर सर, ह्या डिपार्टमेंटान जेन्ना आमी वयता तेन्ना जो रिस्पेक्ट आनी जे कोऑपरेशन तेंच्या कडसून, सगळ्या मेंबरां कडसून, तेच्या सगळ्या स्टाफा कडसून, वेदर इट इज इन हेड ऑफिस किंवा आमच्या बिचोलेचे ऑफिस जावं, जो तेंच्या कडसून कामाचे जे प्रतिसाद जो मेळटा हो खरोखरच उल्लेखनीय आसा. तेंची तोखणाय करीत सारकी दिसता.
स्पीकर सर, म्हाका हांगासर मुद्दाम नमूद करून दिसता, गेल्या 2 वर्साच्या कालावधीन जेन्ना आमी आमदारकीचो ताबो घेतलो त्या पासून ते आयज मेरेन जे सहकार्य आमच्या मय मतदारसंघाच्या डेव्हलपमेंटा खातीर जे केल्लें आसा ते हांव थोडक्यात हांगासर उल्लेख करता, जेची खरीच गरज आहा स्पीकर सर. आयज आमच्या मय मतदारसंघाच्या तमाम जनतेच्या वतीनसून तेंचे पयले आभार मानता आनी जे काम तेंच्यांनी केल्लें आसा ते चडांत चड गोरगरीब जनते खातीर केल्लें आसा, शेतकऱ्यां खातीर केल्लें आसा. स्पीकर सर, आमकां सॉयल कन्जर्वेशन आनी WRD डिपार्टमेंट हेच्या मदतीन जे बांद आमकां बांदून दिले ताका लागून तेंचे आभार मानता. गोंयगणे तळें जे एक मोठें तळें आसा ज्या पासून 500 एकर्स ऑफ लँड कॅन बी कल्टिवेटेड, अशा तरेचे तळें तेंच्यांनी बांदून दिले, तेज्या बद्दल आभार मानता. स्पीकर सर, अशे कितलेशेच बंदारे आसतले, म्हणजे जवळ जवळ 6-7 बंदारे तेंच्यांनी बांदून दिले आमकां. ह्या बंदाऱ्या पासून शेती उत्पादन खूब सोयिस्कर जाल्लेलें आसा. स्पीकर सर, जे प्रोजेक्ट आमकां हांगासर तेंच्यांनी करून दिले हितून लयराईची तळी, केळबायची तळी, भटवाडी कुडचिऱ्याची तळी, दपकार देवस्थानाचे हे आमचे रिटर्निंग वॉल, गणेश विसर्जन स्थळां जी डेव्हलप करून दिली, रिवर्क करून दिली, त्या बद्दलूय तांचे आभार आसा. स्पीकर सर, अशे कितलेशेच जे स्ट्रॉम वॉटर ड्रेन आसले ते तेंच्यांनी नवे बांदून दिले, जाका खातीर शेतां करपाक लागून सुद्दां खूब सोयिस्कर जाली. व्हाळ जे वयताले ते लोकांच्या शेतान वयताले डायरेक्ट, त्या व्हाळांक योग्य ते दिशा दिवपाक लागून स्ट्रॉम वॉटर ड्रेन डायरेक्ट न्हंयन सोडपाक लागून जे मदत केली ताका लागून खुबशीं शेतां अंडर कल्टिवेशन येयली. जे मदत तेंच्यांनी करपाक जाय त्या खंयच्याच क्षेत्रांसून तेंच्यांनी सोडूंक ना. म्हाका हांगासर खास नमूद करून दिसता स्पीकर सर, क्रिमिनेशन ही सगळ्यान एक शेवटची क्रिया करता आमी, आनी ती क्रिया करपाक लागून आमच्या कारापूर सरवण विलेज पंचायतीन 5 वॉर्डांक आमकां सुविधा नासली आनी ती सुविधा जावची म्हणून हांव एक रिक्वेस्ट घेवन माननीय मंत्र्यां कडेन गेल्लो आनी तेंच्यांनी आपल्या आसलेले जागेन अशी जागा तेंच्यांनी आमकां 500 स्क्वेअर मिटर अलॉट केली आनी त्या बद्दल क्रिमिनेशनाचो जो प्रश्न आसलो तो 5य वाड्यांचो प्रश्न सुटलो. हाका लागून हांव सगळ्या जनतेच्या वतीन तेंचे आभार मानता. स्पीकर सर, आमच्या मयान उदकाची कमी ना. उदीक इतलें आसा की उदक आमकां तें प्रिजर्व करतलो जाल्यार आयज ग्रावंड वॉटर रिजर्वर जो आमचो व्हडल्यान व्हडलो मये लेक जो आसा त्या सोर्सान उदीक हाडपाची आमकां फुरसत. आयज आमकां जो आमी एक 15 MLD वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट जो मागला सरकारा कडेन मये हांगासर जावपाक जायो आनी हो जर प्लांट जालो जाल्यार आमच्या नार्वे, मये आनी चोडण ह्या भागांत कंटिन्युअसली आमी 7य दीस उदक दिवंक शकतले अशे तरेची ही येवजण आसा, अशे तरेचो हो प्लान आसा. तर हेका लागून जें उदक मेळटलें हें उदक आमकां तिळाळी धरणा पासून येणारो जो हो कॅनल आसा त्या कॅनला पासून नार्वे हांगासर जें सब स्टेशन केल्लें आहा तेंच्यांनी त्या पंपींग स्टेशना पासून आमच्या मये लेकान उदक घालपाक लागून तेंच्यांनी जें प्रोविजन केलां त्या बद्दलूय तेंचे हांव आभार मानता स्पीकर सर. स्पीकर सर, जे बायोडायवर्सिटीचो एक एटलास मयासून तयार केलो आमी, त्या मयाच्या एटलासाचेर आमच्या मये गांवचें नांव कोरलें गेल्लें आहा. ताका लागूनय हांव डिपार्टमेंटाचे म्हणजे WRD डिपार्टमेंटान जे हेल्प केल्लें आहा त्या बद्दल तेंचेही आभार मानता स्पीकर सर. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 71 उलयता आसतना हांव माननीय मंत्र्यांक एक 2च सुचना करूंक सोदतां. ज्यो आमच्यो हावजींग सोसायटीज आसता तश्योच आमच्यो VKS सोसायटी आहा हेंची कंडिशनां स्पीकर सर आयज सामकी कमकुवत जाल्ली आसा. तांकां दर वर्सी तेंचे ऑडिट जावपाक जाय, हेंचे ऑडिट जायना आनी हांकां डेव्हलपमेंट करपाक खूब वाव आसा पण सरकाराचें नियंत्रण थोडेंशें कमी पडटा. हांव मान्य मंत्र्यांच्या निदर्शनाक हाडूंक सोदतां की हांकां ह्या सोसायटींक जर बूस्ट दितलो जाल्यार थोडेशें तेंचेर वॉच दवरप, तांकां नियंत्रण दिवप आनी तांकां हेल्प करप ही गरजेची वस्तू आसा स्पीकर सर. तशेंच ज्यो फायनान्शियल
मल्टीनॅशनल हे आमच्यो फायनान्शियल इन्स्टिट्यूट जे येता गोंयान ह्यो लोकांक आमच्या आयसां दाखयतात. हे आयस दिसता कसले हायर रेट ऑफ इंट्रस्टाची, पण हे हायर रेट ऑफ इंट्रस्ट दाखयता आनी लोकांक लुटून वयता. आनी हितून फडको बसता कोणाक? ज्यो आमच्यो कॉपरेटीव क्रेडीट सोसायटी गोंयान आहा ह्या कॉपरेटीव सोसायटींक फडको बसता हेजो. म्हणून हांव स्पिकर सर आमच्या सरकारान एक एमेंडमेंट हाडचें आनी ज्यो डिफरंट फायनान्शियल इन्स्टिट्यूट ज्यो गोंयान येता, मल्टीनॅशनल कॉपरेटीव सोसायटीज ज्यो येता तेंचेर वॉच दवरपाक लागून तांकां खंय तरी बंधन घालपाक लागून हे एक कायदो तयार करचो आनी आमचे कॉपरेटीव डिपार्टमेंट जें आहा तें सुंदर करचें अशें मागता आनी आयज ह्या डिमांडांक सपोर्ट करता. कॉपरेटीव डिपार्टमेंटाचे परत एकदां अभिनंदन करता, आभार मानता. देव बरें करूं. Honorable Member Shri Ullas Tuyankar. स्पीकर सर, डिमांडांक सपोर्ट करून कट मोशनाक ओपोज करपाक हांव उबो रावला. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 74 वॉटर रिसोर्सीस. स्पीकर, आमी सगळ्या पयलीं आमच्या मंत्र्याक अभिनंदन करता की आमचे जे लेक्स, पॉन्ड्स, नॅचरल स्प्रिंग्स आहा हे खंय तरी सांबाळपाचो प्रयत्न मिनिस्टर करता. आनी आमच्या नावेली मतदारसंघान 2022 सालान आमी पळयताले की डोंगरी ह्या गांवांत ज्या खुबशे घरांनी उदक वचून लोकांचे खुबशे लुकसाण जाल्लें, पूण आमी गेल्या 2 वर्सांक डिपार्टमेंट बरें काम करता. बिफोर मनसून हे डिसिल्टिंग करता आनी ह्या खातीर 2 वर्सां जालीं हांगा आमच्या नावेलीन अशें फ्लडींग अशें बी जावं ना. त्या खातीर आमी डिपार्टमेंटाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. स्पीकर सर, आमच्या दवर्ली हांगा एक बरी झर आहा, जी झर वर्साचे 12 म्हयने ताका उदक आसता, केन्ना उदक सुकना. आनी पयलीं जाणटेले म्हणटाले की ते जर आंगाक जर कसले डिसीज जाले जाल्यार थंय जर त्या झरीन जर न्हाले जाल्यार बरें जाताले. आनी ती झर ब्युटिफिकेशन करपाची गरज आसा. आमी फाटल्या कांय दिसां पयलीं मिनिस्टर आमच्या दवर्ल्या गांवांत आयिल्ले, आमी मिनिस्टरांक दाखयल्ले, तर मिनिस्टरान हें मातशें बेगीन आमचें काम करून दिवपाची गरज आसा. तशेंच आमच्या मोड्डी हांगा एक नॅचरल स्प्रिंग आहा ती डेवलप करपाची गरज आसा. कारण जर आमी ह्यो स्प्रिंग्स, नाला जर आमी सांबाळून दवरल्यो जाल्यार त्यो फुडें आमकां बऱ्यो पडटल्यो. स्पीकर सर, आमचे सालफे लेक हे मडगांव आनी नावेली ह्या बॉर्डरीचे ही सालफे लेक आहा आनी कितलींशीं वर्सां थंयसले शेतकरी ह्या शेत ते रोवन आसले. कारण जे सेवरेज उदक आसलें तें शेतान वयतालें आनी तें घाण जातालें. पूण गेलीं 2 वर्सां जालीं आमचे नावेलकार भाव थंय शेत रोवपाक लागले आनी बरे भशेन ते पीक काडपाक लागल्या. थंय जर आमी ते सेवरेज उदक जर आमी ताका प्रोटेक्शन अशी वॉल दिवन जर आमी ते सोडलें, बॉक्स टायप जर आमी गटर टायप बांदून, जाल्यार ते शेतकरीक तेंचे डिमांड आसा की हें जर केलें जाल्यार बाकीचे शेतकरी थंय शेत लावपाची शक्यता आसा. त्या खातीर हेंय मातशें लक्षांत दवरचें. आनी मिनिस्टरान तेंच्या डिपार्टमेंटान हेच्या खातीर इस्टिमेट बी केला. तें मातशें जर जालें जाल्यार खुबशें बरें जातलें. त्याच प्रमाणे आमी स्पीकर सर पळयता आमच्या मांडप हांगा गणपती विसर्जन जागो आसा. थंय खुबशे लोक हांगा चवथीक आमचे गणपती विसर्जन करता, पूण थंय स्टेप्स जावं बरें अशें डेवलप केलें आनी थंय जर बरी फेन्सिंग घातलें, लोक गार्बेज बी हाडून उडयता आनी जर केलें जाल्यार हें खुबशें बरें काम जातलें. त्याच प्रमाणे आमच्यो कोंकण रेल्वे कॉलनी, तळावली, नावेली, दवर्ली हांगासर खुबश्यो आमच्यो रिटेनिंग वॉल्स जे इस्टिमेट जाल्या, एक्सपेंडिचर सँक्शनाक गेल्या, ह्याय मिनिस्टरान मातशें बेगीन करून दिवचें अशें मागता. स्पीकर सर, आमी पळयता खूब वर्सां पयलीं आमच्या नावेली दवर्ली आनी तें कॅनल मागीर तें आर्लेम सायडीन वयतालें. तें कॅनल बांदलां पूण तें कांय यूज जावना. पूण आतां कितें जालां, ती कॅनलांचे जे चेंबर आहा ते ओपन आहा. हालींच एक इन्सिडेंट घडलो आनी ते एक झाडां बी वाडल्या कारणान कळना चेंबरान, ते चेंबरा भितर बैल पडलो आनी ताका काडपा खातीर खूब प्रयत्न, बरें डीप आहा तें 3-4 मिटर. मागीर तुमच्या डिपार्टमेंटाक सांगून आमी थंय एक थंय जाळी मारपाक घेतली आनी हालींच 2 दिसां भितर ते जाळी बसयल्या. पूण अशी खुबशी आनी चेंबर आसा, तेय जर प्रोटेक्ट केली जाल्यार इन्सिडेंट घडपा जायना. ह्या खातीर मातशें लक्ष दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आमी पळयता की WRIDच्यो खुबश्यो प्रॉपर्टी आहा, ह्या प्रॉपर्टींचेर एन्क्रोचमेंट जाला. कोणी गॅरेजी घातल्या, कोणी परमानंट दुकानां घातल्या आनी ते जशें कितें आपलेच हें जागो ह्या तरेन तेजें एन्क्रोचमेंट जाला. तुमच्या डिपार्टमेंटाच्या नदरे मुखार आमी हाडून सुद्दां दिलां. हेजेर थोडीशी कारवाय जायना जाल्यार फुडें आनी एन्क्रोचमेंट जातलें. स्पीकर सर,
डिपार्टमेंटान खुबसो असो स्टाफ कमी आसा आनी हालींच तुमी इंटरव्यू घेतल्या स्टाफ घेवपाची जाता तितले बेगीन जर तुमी हे स्टाफ जर घेतले जाल्यार खुबशें आनी काम जावपाक आमकां शक्य आहा. जशेंच आमी पळयता की खुबशे अशे इलिगल उदक काडून ते टँकरांनी हॉटेलांक इंडस्ट्रीन दिता आनी त्या खातीर सय भोवती बाकीच्या लोकांक उदकाचो प्रॉब्लेम जाता. हेजेरूय मातशें लक्ष दिवपाची गरज आसा. तशेंच हांवें मिनिस्टराक एक विनंती केला की आमचे डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गोम्स हो जो बरो फ्रिडम फायटर आसलो नावेलीचो सुपुत्र तेजे हालींच एक बरें स्टॅच्यू जाला आनी ह्या थंयसर जर बरें ब्युटिफिकेशन जर केलें जाल्यार आनीक मातशी सुंदरता वाडटली. मिनिस्टरान म्हाका सांगलां की आपूण करून दिता म्हणून. तशेंच स्पिकर सर आमी पळयता डिमांड नंबर 71 कॉर्पोरेशन. ह्या कॉर्पोरेशन अंडर स्पिकर सर आमच्यो गोंयच्यो जायत्यो प्रायवेट ज्यो बँकी आहा ह्यांचे बँकेचे खुबशे अशी बँको बंद पडत आसा आनी खुबशे लोकांचे गरिबांचे जे पयशे जे लोक थोडे पिकमी भरप आपले कश्टाचो पयसो हितून दवरप आनी गॅरंटी म्हणून अशी गोंयची बँक म्हणून लोक तितून पयशे दवरता. पूण आयज आमी पळयता की खंय तरी हेजेर कंट्रोल येवपाक जाय. कारण आदींच आमची आनी एक बँक नांव घेना ती बँकेन आमचो एक रिलेटिव्ह पयशे काडपाक गेलो एफडी जाल्यार ताका सांगलें की आमची बँकेन पयशे दिवपाची परिस्थिती ना म्हणून. तेज्या खातीर सरकारान गरिबांचे पयशे अशे एक आमी लुटपाक अशें म्हणपाक शकता अशे तरेचो प्रयत्न जाता. हेजेर खंय तरी कंट्रोल हाडपाची गरज आसा. स्पिकर सर इतलें सांगून हांव थँक्यू म्हणटा. Honorable Member Shri Viresh Borkar. Speaker sir, I stand to support the cut motions and oppose the demand. Speaker sir, पयलू हांव घेवपाक सोदता वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट डिमांड नंबर 74. स्पिकर सर, आमच्या मतदारसंघाचे पयलू सांगपाक सोदता आनी जो मिनिस्टरान काम केल्लें आसा आमच्या सांद्रे मतदारसंघान खुबशे बारीक बारीक जे प्रोजेक्ट आसा ते क्लियरन्स करून खंय ना खंय आमच्या मतदारसंघानूय बरे पैकी काम जाल्लें आसा आनी ताका लागून खंय ना खंय हांव मिनिस्टराक एप्रिशिएट करपाक सोदता. कित्याक खूब टायम म्हटल्यार खूब वर्सांची जी कामां पेंडींग उरलेली ही ह्या कालावधीन म्हणजे 2 वर्सां भितर ही कामां कंप्लीट जाल्लीं आसा. सो आमची खूब जावं ती आक्षीण जावं ती नेवरा जावं ती दोंगरी ह्या गांवांनी बारीक जी मानशाची आसा जावं आमच्या वॉलाची आसा कंपाऊंड आमच्या नल्लाची आसा ही जी कामां आसा ही WRDच्या थ्रू जाल्ली आसा. पण मेजर कामां स्पिकर सर मेजर जी कामां आसा आमचो एक एंटी सॉयल इरोजन वॉल आसा नावशी ह्या गांवांत ते खूब वर्सां जालीं स्पिकर सर ते पेंडींग आसा. आतां सामकी धड जी आसा ती कोसळत आसा आनी हांव मिनिस्टरा कडेन खूब फावटी गेल्लो आसा इंजिनियरांक खूब फावटी सांगलेलें आसा. पण एवरी टायम जो क्लियरन्स जाय जावं तो इसी कडल्यान क्लियरन्स जाय म्हणून सांगलें ते डिले उरता. सो म्हाका दिसता मिनिस्टरान हेची दखल घेवन हें बेग्याच्या बेग्यान काम नावशीचे जे रिटेनिंग हॉलाचे आसा ते बेग्याच्या बेग्यान कंप्लीट करून घेवचें. तशेंच एक स्पिकर जर हांव आनीक सांगपाक सोदता तें म्हणजे गोवाली मोला हांगा नल्लाचो प्रोजेक्ट जो आसा तो 19 वर्सां हांव मुद्दम सांगपाक सोदता 19 वर्सां जाल्ली तो पेंडींग आसलो आनी आमी आतां तो प्रोसेस करून आनी मिनिस्टरानूय सांगलें की हें जावपाक जाय म्हणून. कित्याक थंय आयज आमी रिसंटली फोटो पळयले लोकांच्या घरांनी उदक गेल्लें आनी लोकांच्या घरांनी उदक वचोन खंय ना खंय घरान बुडलेलीं. सो ही परिस्थिती जाल्ली. हांव आतां तें टेंडर जाल्लो आसा. हांव मागता की बेग्याच्या बेगान तेजी वर्क ऑर्डर जावन पावस जाल्या नंतर तेजें काम सुरवात जातलें. ही आमी जी मिनिस्टरा कडेन मिन्स तेंच्यांनी एक एश्युरन्स दिवचें की हें बेग्याच्या बेगान आमी कंप्लीट करून घेतलें म्हणून. तशेंच स्पिकर सर बाकीची जी कामां आसा आतां सुल्लाबाट आमचो एक लेक आसा आमी मिनिस्टरा कडेन एक मागणी करता की तेणेन येवन पळोवचो आनी एक ब्युटिफिकेशन प्रोजेक्ट कसो तेणेन हाडपाचो थंय. मिनिस्टर येवन पळयल्लें आसा हेच्या पयलू पण ब्युटिफिकेशन प्रोजेक्ट आमकां खूब गरज आसा. कित्याक एकदां ब्युटिफिकेशन केलें जाल्यार ट्युरिजम एक्टिविटी पासून आमी बऱ्या पैकी करपाक शकतले. ते केलें जाल्यार आनी त्याच लेकाचेर एक आमचें काम केलां इरिगेशन सिस्टमाक तें खूब वर्सां पेंडींग आसलें. आतां तें काम केल्या कारणान खुबश्या शेतकाऱ्यांक बरें पडटा. मिनिस्टरान तें अप्रुवल दिवन आमकां ते करून हाडलेले. स्पिकर सर तशीच आमची बाकीची खुबशी बारीक बारीक प्रपोजल्स आसा ती आमी ऑलरेडी घातलेली आसा ती मातशी प्रायोरिटीचेर करून घेवया. आनी 2 एक नेवरा आमचो बांद इंटरनल बांद आसा हेजे आमी मिनिस्टरा कडेन उलयलेले. इंटरनल बांद कित्याक लागून कित्याक जे उदक आसा सॉल्ट वॉटर आसा ते भितर येवपाक जायना म्हणून आमी ऑलरेडी सर्वे बीन केल्लो आसा तेजो. मात जो प्रोसेस आसा तो मातसो फास्ट करपाचो जे करून आमच्या शेतकारांक बरी शेतां रोवपाक मेळटली. तशेंच
आतां इंटरनल बांद आमी एक 2 न्यू प्रपोजल घालता ते म्हणजे मंडूर गांवांत थंय आमी इंटरनल बांदाक लावन घालता जे करून हेच्या पयलू एक WRDन थंय काम केल्लें इंटरनल हें करपाक लागून आनी आतां परत एक प्रपोजल घालता इंटरनल बांद घातल्या कारणान आमकां ते इंटरनल शेतां जी आसा ती रोवपाक मेळटा भाजयेची पिकवड बीन ती करपाक मेळटा सो ती प्रपोजल मातशी पास करून बेग्याच्या बेगीन घेवची ही आमची मागणी आसा स्पिकर सर तशीच आनी एक जी आसा ते शिरगांव पालेम म्हाका खबर आसा तेका एक NOCक लागून पेंडींग उरला सो NOC जाल्ले नंतर तें काम जातलें ही हें करता की एक मातशें व्हडलें काम आसा तें बांदाचें सो हें बेग्याच्या बेगीन जावचें आनी मेन म्हटल्यार स्विच गेटीची थोडी कामां आसा आतां ती स्विच गेटीची प्रायोरिटीचेर घेवपाक जाय तेका डिले उरपाक जायना कित्याक ती डिले उरले नाल्यार कितें जाता बुडोवन वयता सो स्विच गेटीची थोडी कामां आसा 3 आमी प्रपोजल घातलेली आसा स्विच गेटीची ती करून घेवची स्पिकर सर हें जालें आमचें सानंद्रे मतदारसंघाचें आनी सानंद्रे मतदारसंघान खुबशीं कामां जी आसा ती जाल्ली आसा मिनिस्टर सो हांव मिनिस्टराक एप्रिशिएट करता त्या कारणाक लागून आनी बाकीची उरला ती म्हाका दिसता तुमचो आनी म्हाजो जो फॉलोअप आसा त्या हितून म्हाका दृश्टिकोनान तें जातलें फुडाराक अशें दिसता स्पिकर सर जेन्ना आमी फुडें वयता आतां WRD म्हटल्यार सामको इम्पॉर्टंट विशय म्हणटा तो म्हादयचो डायवर्जनाचो आतां हो विशय कंटिन्युअसली आमी उलयत आसा कंटिन्युअसली आमी सांगीत आसा पण स्पिकर सर जेन्ना आमी एक LEQ घातलेलो की म्हादयच्या बाबतींत कितें जाल्लें आसा म्हटल्यार आतां फुडें कितें तेजी म्हादय जे इकोसिस्टम आसा इको फ्रजायल एरिया आसा त्या बेजिनान थंय स्टडी जाल्ली आसा काय कितें सो म्हाका एक रिप्लाय येयला स्पिकर सर वेदर द डिपार्टमेंट एग्रीज द ग्लोबल वॉर्मिंग एंड क्लायमेट चेंज वील हॅव अ एडवर्स इम्पॅक्ट ऑन द फ्रजायल इकोसिस्टम ऑफ गोवा ड्यू टू द म्हादय डायवर्जन टू कर्नाटका आतां स्पिकर सर त्या रिप्लायान कितें आसा नो सच स्टडी हॅज बीन डन टू एक्सेलरेट द इम्पॅक्ट ऑफ ग्लोबल वॉर्मिंग एंड क्लायमेट चेंज आतां स्पिकर सर हांगा कशें आसा आयज खंय ना खंय आमचो WR डिपार्टमेंटान हेजी स्टडी करपाक जाय आसली कारण कितें आसा आयज हेज्या पयलू जेन्ना डॉक्टर म्हादेव गाडगिलाचो रिपोर्ट आसा ह्या म्हादेव गाडगिलाच्या रिपोर्टान क्लियर कट सांगला की समज आमी वेस्टर्न घाट्साक हात लायलो आनी वेस्टर्न घाट्सान चेंजीस करपाक गेले कित्याक वॉटर फ्लोज आसा आतां ते वॉटर फ्लो आमी बंद केले चेंज केले डायवर्ट केले नाल्यार तुमी पयला आसतलें आतां लँडस्लायड आतां कालच्या दिसांत तुमी पयला आसतलो केदो व्हडलो लँडस्लायड वायनाड जाल्लो आसा आनी असो लँडस्लायड जावपाची खुबशी शक्यता हांगा पासून आसा लँडस्लायड जावं बाकीचें कितेंय जावपाक शकता कारण हो इतलो फ्रजायल इकोसिस्टम आसा तेजेर खंय ना खंय आमच्या डिपार्टमेंटाच्या थ्रू स्टडी जावपाक जाय हो स्पिकरचो रिप्लाय जो येयला हो खरेंच वायट दिसता कारण येदो व्हडलो इश्यू जाला तरी पूण आजून पर्यंत डिपार्टमेंटान मात बसून हेजेर कांयच स्टडी केल्ली ना स्पिकर सर तशेंच आमी तितूंत आनी एक घातलेलो की जे डायवर्जन जाला तितून फ्रेश वॉटर येता ते डायवर्जन जाल्ल्या कारणान हांव मुद्दम वाचून सांगता वेदर द डिपार्टमेंट एग्रीज दॅट इफ डायवर्जन ऑफ नॅचरल फ्लो ऑफ फ्रेश वॉटर इज रिस्ट्रिक्टेड इट वूड रिजल्ट इन टू सॉल्ट वॉटर इंडक्शन स्पिकर सर तेंच्यांनी सांगला एश म्हणून आतां एश म्हटल्यार हो कितलो डेंजरस हे आसा ते पळया हावेवर द डिपार्टमेंट हॅज कन्स्ट्रक्टेड ओपन टायप बंदारास आतां बंदारास कन्स्ट्रक्ट केला बट दीस इज नॉट द सोल्युशन हें सोल्युशन स्पिकर सर जावपाचें ना आमी खंय ना खंय आमी चिंतपाक जाय कित्याक हें समज जालें जाल्यार उदक जें आसा सॉल्ट वॉटर तें वयर सरतलें आनी आमचो सगळो इकोसिस्टम शेतां जीं आसा म्हटल्यार सायडीक शेतां आमी वॉटर इरिगेशन सिस्टमाचे थ्रू यूज करता उदक यूज करता ड्रिंकींग वॉटर यूज करता हांगा कितलेशे जाण स्पिसीज हेजेर जगता ते स्पिसीज पासून वयतले स्पिकर सर मरतले सो हेजेर आमी खंय ना खंय लक्षान घेवपाक जाय आनी हो जो आन्सर येयला डिपार्टमेंटाक खबर आसा स्पिकर सर की अशें जावपाचें आसा आनी अशें जावंक शकता म्हणून तरी पूण तेजेर आजून पर्यंत स्पिकर सर कांय स्टडी जाल्ली ना आनी हितून आमी आनी एक जेन्ना हावस कमिटीक लागून डिमांड हांवेनूच केल्लो हावस कमिटीक लागून डिमांड केल्लो हावस कमिटीची एकूच स्पिकर सर मिटींग जाल्या आजून पर्यंत हावस कमिटीची एकूय मिटींग जाल्ली ना आमी वचोन थंय सायड विजीट हावस कमिटीचे मेंबर जे आसा तेंच्यान वचोन पळोवपाक जाल्ले की एक्झॅक्ट सद्याक रियलिटी कितें आसा ती स्पिकर सर एवरी नाव एंड देन एकूच आन्सर मेळटा की प्रवाह कॉन्स्टिट्यूट केल्या आनी प्रवाहाच्या थ्रू ते पळयतले म्हणून आतां प्रवाहान चडशे जाण तुमकां खबर आसा की चडशे जाण तेंचे कर्नाटकाचे आसा आनी महाराष्ट्राचे आसा आतां आमचे स्पिकर सर कोण दोगूच जाण आसा सो हें खंय ना खंय आमी समज प्रेशर घालताले नाल्यार आमच्या हावस कमिटीन वचोन पळोवंक जाल्लें सायट विजीट करपाक जाल्ली आनी ते सायट विजीटान आमकां कळटलें एक्झॅक्ट सिच्युएशन कितें आसा तें आयज स्पिकर सर अशें जालां की हिडन एजेंडा आसा हिडनली चालू आसा अशें करून आमी आमची म्हादय जी आसा आमी आवय जेन्ना म्हणटा ती आमची अशी करून हें जावपाची ना आमी कोर्टान आसा म्हणटा पण आमी आजून पर्यंत रियलिटी फॅक्ट कितें जाला डायवर्जन कितलें जाला आमकां दुसरे कडल्यान व्हिडियो येता आनी कोण वचून व्हिडियो काडटा तशें जावपाक जायना हावस कमिटी आमी कित्याक लागून घडयल्ली की आमी वचून तेजेर रिसर्च करताले लोक जे एक्सपर्ट आसा एक्सपर्टां कडल्यान रिपोर्ट्स घेतले हांगा स्पिकर सर एक आन्सर जो आसा तो क्लियर कट सांगता नो स्टडी
आतां हावस कमिटी करून कितें फायदो तर स्टडी जावकूच ना एक्सपर्ट कमिटीन स्टडी पासून दिवंक ना सो म्हाका दिसता म्हाजो डिमांड आसा की मिनिस्टरान हेजेर दखल घेवन हे जो स्टडी आसा हो प्रायोरिटीचेर हें करून घेवपाक जाय स्पिकर सर तशेंच हांव मुद्दम आनी एक सांगूंक सोदता की हो जो रिपोर्ट आसा हे कटिंग्स आसा जो माधव गाडगील तुमकां खबर आसतलें की डॉक्टर महादेव गाडगिलान जो रिपोर्ट केला तो क्लियर कट सांगता हांव मुद्दम टेबल करता हितून क्लियर कट सांगता की बाबा गोंयची जी वेस्टर्न घाट गोंयाकूच न्हू तो महाराष्ट्राच्यान येता गोंयान आसा कर्नाटका आसा केरला आसा हे एंटायर हाका तुमी हात लावंक शकना तुमी ते चेंजीस करपाक शकना ती समज चेंजीस केली नाल्यार तो डायवर्सीव इफेक्ट जो आसा तो लोकांचेर पडटलो आनी हें जाता स्पिकर सर आनी हे फुडें हें जातलें सो म्हाका दिसता हे पॉयंट्स घालून आमी खंय ना खंय मांडपाक जाय आनी तांकांय पटोवन दिवपाक जाय कर्नाटका सरकाराकूय पटोवन दिवपाक जाय की अशें इश्यू जातलो आनी आमकांय न्हू तुमकांय प्रॉब्लेम जातली स्पिकर सर जो फुडलें हें आसा जो वायल्ड लायफाचेर आयज डिफॉरेस्टेशन जाता जो वायल्ड लायफाचेर हें इम्पॅक्ट जाता हेजी स्पिकर सर कांय स्टडी करूंक ना कित्याक हें म्हाका दिसता WR डिपार्टमेंटान करूंक जाय आसली की वायल्ड लायफाचेर कितलो इफेक्ट जाता तो स्पिकर सर तुमकां दुसरें म्हटल्यार एक आमचे म्हादेवचो जालो दुसरें आसा तें म्हटल्यार इरिगेशन सिस्टम आतां इरिगेशन पोटेन्शियल जो गोंयचो आसा तो खूब बरो आसलो आनी पोटेन्शियल सिस्टम हांव मुद्दम एक LEQ सांगता तुमकां स्पिकर सर LEQ नंबर 003A आतां स्पिकर सर LEQ नंबर 003A आमी कितें घातलेलें की इरिगेशन पोटेन्शियल क्रिएटेड बाय कन्स्ट्रक्शन ऑफ डॅम्स आतां आमचे गोंयचे डॅम्स आसा तितून कितलो पोटेन्शियल आसा आतां स्पिकर सर तितून आसा अंजुने इरिगेशन प्रोजेक्ट हितून कल्टिवेबल कमांड एरिया आसा ती 1868.54 हेक्टर्स ही कल्टिवेबल एरिया आसा आनी तितूची स्पिकर सर गेले ते 5 वर्सांचे आमी पळयता आनी रिसंटली 2023 आमकां फक्त 815 हो हेक्टर्स जाल्लो आसा तशेंच सालावली इरिगेशन प्रोजेक्ट हितून जी इरिगेशन कमांड एरिया आसा ती 9684 आसा आनी 2023 आतां रिसंट आमी पळयता 3535 हो कमांड एरिया जाल्ले आसा तितली आमकां कल्टिवेबल एरिया आसा आनी आमटाणे मायनर इरिगेशन टँक जी आसा थंय 160 म्हणटा आनी तितूनचे 40 म्हटल्यार 50% पासून न्हू सो हेजेर खंय ना खंय जी पोटेन्शियल आमची एरिया आसा इरिगेशनाक लागून आतां मेन कितें आसा हे जे डॅम्स आसा आमच्या एग्रिकल्चरूय हे इरिगेशन सिस्टम वाडोवपाक जाय एग्रिकल्चराक लागून खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी इतलोच हें आसा आनी हो CAG रिपोर्टान पासून आउट केल्लो CAG रिपोर्टान पासून हो पॉयंट आउट केल्लो बट आजून पर्यंत आमी ते टॅप इन करपाक व्हेरी डिफिकल्ट जाला आजून पर्यंत जावना स्पिकर सर हेजेर खंय ना खंय म्हाका दिसता मिनिस्टरान दखल घेवपाक जाय आनी जो आमचो कल्टिवेबल एरिया आसा कमांड एरिया आसा हो कल्टिवेबल कमांड एरिया कशेय भशेन आमी वाडोवपाक जाय आतां हितून स्पिकर सर कितें आसता ते युटिलायझेशन इरिगेशन पोटेन्शियल जो आसा युटिलायझेशनाचो तो आजून पर्यंत लेवल जावना तेजो तो लेवल थंयच आसा कितले फाटी आसा पळय आतां आमी सालावलीन समज पयलें 9686 आनी 3000 म्हटल्यार ऑलमोस्ट 6000 सुमार एरिया आमचो अनयुजेबल जाला सो हें स्पिकर सर खंय ना खंय आमी टॅप इन करपाक जाय आनी मिनिस्टरान हेजेर खंय ना खंय खोलायेन आमी काम करून घेवपाक जाय स्पिकर सर तशेंच आतां मेंटेनन्स जे आसा आतां हे जितले आमचे डॅम्स आसा डॅम्स जावं आमचे फिल्ड चॅनल्स आसा हेंचे मेंटेनन्स खूब गरजेचें आसा आतां फिल्ड चॅनल्साचे तेजेर पासून CAG रिपोर्टान पॉयंट रेज केल्लो की मेंटेनन्स हें सारकें जायना आतां थंय खूब केपें भागांत जावं आमचे कुडचड्या भागांत हांगा खुबशे इरिगेशन सिस्टम आसा आनी तितून स्पिकर सर फिल्ड चॅनल फॉर इरिगेशन सिस्टम जो आसा तो मेंटेन ना ते थोडे कडेन मिसींग आसा मेळत ना आनी हेजेर इन्वेस्टिगेशनूय जावना स्पिकर सर हेजेर इन्वेस्टिगेशन जावपाची खूब गरज आसा कित्याक हांगा खंय ना खंय हें वाडयतलें आमचें पोटेन्शियल वाडयतलें नाल्यार हो जो सिस्टम आसा हो सारको चलपाक जाय आनी हे सगलो ट्रॅक जावपाक जाय आतां डिपार्टमेंटान कांय रिपोर्टूय ना की बाबा कितले मिसींग जाल्ले आसा खंय गेल्ले आसा कोणाक लागून कोणाक पावल्ले आसा काय कोण कॉन्ट्रॅक्टर घेता आनी तो घेवन चल्लो हें कळपाक जाय स्पिकर सर कित्याक घालता आनी मागीर कॉन्ट्रॅक्टरूच काडून व्हरता हें जावपाक जायना कित्याक हो रिपोर्टान पासून क्लियर कट दाखयल्लें आसा स्पिकर सर तशेंच आतां आमी पळयता आसतले बंदारा आतां खुबशे बंदारा हाडटले 58 बंदारा येतले म्हणून हो जो डेटा आसा हांगा स्पिकर सर बंदारा जेन्ना येतले हांवें मुद्दम टोटल बंदारा 58 बंदारा येतले म्हणून सांगलेले आनी तितूनचे स्पिकर सर आतां ओन्ली दोन बंदारांक लागून DPR दिला म्हणून सांगला आनी 2 बंदारांचे 6 बंदारा आनी 6 तुमी आयडेंटिफाय केले म्हणून सांगला आतां बंदारा हे खूब गरजेचे आसा आतां कित्याक वॉटर आमकां हें करतले जाल्यार बंदारा जाय आनी हांगा स्पिकर सर म्हाजो एक LEQ आसा एक LEQन हितून आन्सर येयल्लो आसा
तितून कितले अनयुज्ड बंदराज आसा. आतां बंदरा गरज आसा आनी आसा तेच अनयुज्ड आसा. हो तुमचोच रिप्लाय आसा, हो म्हाजो रिप्लाय ना. एलक्यू नंबर 112 हितून स्पिकर सर कितें दिलां की 7 बंदराज आसा जे अनयुज्ड आसा. वेदर इंटेंट टू रिनोवेट. आतां रिनोवेट करतले काय ना हितूनचे तीन बंदरां ते आमी रिनोवेट करतले. प्रोसेस अंडर कन्सिडरेशन म्हणटा. दीस इज युअर रिप्लाय की तुमी प्रोसेसान आसा की रिनोवेट करपाचें. ते आसा बंदरां बट आजून पर्यंत यूज करूंक ना. सो तशें आनी 4 बंदरां आसा स्पिकर सर. 4 तुमी सांग्या तालुक्यान पळय भाटी म्हणून ते विलेज पंचायतीन एक आसा, 2 भाटी विलेज पंचायतीन आसा आनी एक आवडेम बंदर आसा, एक सुकोर्ना आसा. हांगा स्पिकर सर यूज करची ना म्हणून दिला. आतां हो म्हाका कळना की बंदारां आसून यूज करची ना म्हणून नो म्हणून दिला आन्सर. हो मिनिस्टरान जाप दिवपाक जाय की कित्याक आमी बंदारां यूज करची ना, कित्याक एक्जिस्टींग बांदलेले आसा बंदारां आनी तो नॉट युजेबल यूज करची ना. सो दीस इज नॉट अ करेक्ट. कित्याक आमचो टॅक्स पेयर मनी थंय यूज जाल्लो बंदारां बांदपाक आनी आयज परत तो बंदारा अनयुजेबल दाखयला. सो हें कित्याक लागून जालां हें मिनिस्टरान सांगपाक जाय. कित्याक आयज अशें दिसता की बंदारां आसून बसून ना आनी आमी आतां न्यू बंदारां बांदतले, फाल्यां तेय अनयुज्ड उरले नाल्यार परत आमचे पयशे वेस्ट जाले. सो हें खंय ना खंय मिनिस्टरान क्लियर करपाक जाय स्पिकर सर. स्पिकर सर जेन्ना आमी फुडें वयता तेन्ना आमचे कॅचमेंट एरिया जी आसा, आतां इरिगेशनाक लागून कॅचमेंट एरिया आसा. आयज सगळे आमचे दोंगर आसता, उदक कॅचमेंट उरता, सकयल उरता, सांठोवन उरता. ही कॅचमेंट एरिया स्पिकर सर दवरुपाक जाय. आतां खंय ना खंय आयडेंटिफिकेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आयडेंटिफिकेशन स्पिकर सर जायना. आयज खंय ना खंय इनलिगल कन्वर्जन जायत आसा, दोंगरांचे लँडस्लायड जाता, उदक देंवता. बट सकयल जेन्ना उदक सांठोवन उरता तें कशें आमी हें करतले, कित्याक न्यू आयडेंटिफिकेशन जायना. ती पयलुची कितें आसा तीच आसा. सो कॅचमेंट एरिया आयडेंटिफाय जावपाक जाय आनी म्हाका दिसता ती आयडेंटिफाय जाली नाल्यार आमकां उदकाचे जे हें आसा रिसोर्स आसा तो खूब कडेन यूज एग्रीकल्चर पर्पज जावं बाकीचे पर्पज पासून ड्रिंकींग पर्पज पासून यूज करपाक मेळटलो. स्पिकर सर तशेंच आमचे जे लेक्स आसा, पॉन्ड्स आसा, आमचे स्प्रिंग्स आसा आनी बाकीचे वॉटर रिसोर्सीस आसा. आतां लेक्स आमी आमच्या मतदारसंघाचे सांगले तशें पॉन्ड्स कितलेशे आसा. हे सगल्यांचेर आमी रिपोर्ट करपाक जाय. एक रिपोर्ट येयल्लो, त्या रिपोर्टान सगळे पॉन्ड्स खंयचे खंयचे आसा ते आसले. पण तितूचे भायर आनी खुबशे उरलेले आसा स्पिकर सर आनी ते स्पिकर सर ते ट्रॅकार हाडपाक जाय. आमचे स्प्रिंग्स कितल्योश्यो स्प्रिंग्स आजून पर्यंत हें करूं ना, नोटिफाय जाल्ल्यो ना. आमच्या मतदारसंघान हांवें तो लेटर धाडलेलें आसा की ह्यो नोटिफाय जावपाक जाय. आतां थोडे प्रायवेट प्रॉपर्टीन आसा आनी खंय आसा, हेजो इश्यू आसा. पण स्टील प्रायवेट प्रॉपर्टीन पासून आसा नाल्यार त्यो स्प्रिंग नोटिफाय जावपाक जाय आनी त्यो स्प्रिंगीचो यूज जो आसा तो लोकांक मेळोवपाक जाय स्पिकर सर. स्पिकर सर तशेंच जे आमी खंय ना खंय जे रेन वॉटर हार्वेस्टींग जे प्रोजेक्ट आसा, आमी गोंय राज खंय ना खंय फाटीं उरलेले आसा रेन वॉटर हार्वेस्टींग करपाक. गोंयान इतलो पावस पडटा मात रेन वॉटर हार्वेस्टींग खूब कमी प्रमाणान जाता, खूब कमी. सो हें खंय ना खंय प्रमोट करतले, एनकरेज करतले नाल्यार आमकां अवेरनस प्रोग्राम करचे पडटले. आमकां खंय ना खंय युथांक इनवॉल्व करचे पडटले आनी खंय ना खंय हें जे रेन वॉटर हार्वेस्टींग प्रोजेक्ट आसा हे वाडोवचे पडटले. गोंयान समज आमी रेन वॉटर हार्वेस्टींग प्रोजेक्ट वाडयले नाल्यार आमकां खुबसो जो उदकाचो जो सोय आसा, आयज कितें खूब कडेन उदकाची प्रॉब्लेम जाता, बट तें खंय ना खंय कमी जातलें. स्पिकर सर आतां व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट, आतां व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट म्हणजे कितें की आमचो जो बोरवेल्स मारता, आतां इनलिगली तुमी बोरवेल मारता सगळ्यांक खबर आसा. कितल्यो स्पिकर सर गोंयभरान बोरवेल मारता आनी जो डिपार्टमेंट आसा टोटल, हांव हे बोरवेल्या बाबतींत तर टोटल डिपार्टमेंट फेल जाला स्पिकर सर. इनलिगल जाय तशें म्हणजे डिपार्टमेंटाक ट्रॅकिंगूच ना. आयज ग्रावंड वॉटर रिसोर्स आमचो चोरून व्हरता, कोणूय बोरवेल मारता आनी चोरता म्हटल्यार परमिशन डिपार्टमेंटा कडेन घेयना. म्हाका दिसता फक्त 9 कितें 9 कितें हेजेर हांव म्हाज्या आमदाराक सांगता स्टडी कर सारकें म्हणून. ना ना हांव सांगता तुमी एक्शन घेतल्या, नो बोरवेलेचेर एक्शन घेतल्या तुमी. म्हाका ते एज पर एलक्यू गावला नो बोरवेल. बट हांव आनी एक स्टेटमेंट करता की हेच्या मागीर परत सारकें हांव सांगता न्ही, फाल्यां मुखार जेन्ना हें आसा तेन्ना परत उलयल्यार जाता. परत यू स्टडी दॅट इज सब्जेक्ट. बेश्टो उलोवपा जावन उलयनाका. ना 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 हांव कित्याक लागून सांगता की 88 बोरवेल्स जे आसा त्यो कदंबा प्लेटोर आसल्यो. 88 बोरवेल्स, 88 इनलिगल बोरवेल्स आनी आतां त्यो आनीक वाडले आसतल्यो आनी अश्यो कितल्योश्यो आसतल्यो. हांव बेश्टो उलयना, हांव तुमकां जाय नाल्यार दाखयता. हांव म्हणिना तुमी रेड मारूंक ना, तुमी एक्शन घेवना म्हणून. घेतल्या मात सगळे हेंचेर घेवना, आयज खुबश्यो उरल्या. हांव जाय नाल्यार दाखयता, तुमी दिया म्हाका ऑफिसर, हांव दाखयता तुमकां खंय खंय आसा त्यो. की प्लॅटो मेन म्हटल्यार प्लॅटोचेर न्यू कन्स्ट्रक्शन येता थंय बोरवेल मारता, डायरेक्ट बोरवेल मारता. न्यू कन्स्ट्रक्शन येता तेजेर. हे टॅपिंग जायना कित्याक ते परमिशन घेयना, तुमकांय परमिशन घालिना, तुमची मिस्टेक ना. पण मेन प्रॉब्लेम कितें आसा ती खंय ना खंय जावपाकूच जायना. सो हें खंय ना खंय म्हाका दिसता तें आडोवपाक जाय. हांव म्हणिना मिनिस्टरान एक्शन घेवना, एक्शन घेतल्या
थंय एक्शन जाता पूण इनलिगल बोरवेल जावपाकूच जायनासल्यो. सो हें खंय ना खंय स्टॉप जावपाक जाय स्पीकर सर. आनी हेका लागून म्हाका दिसता कॉन्क्रीट स्टेप्स जे आसा म्हटल्यार कंप्लेन येयली म्हणटकूच बोरवेल स्टॉप न्हू, तेच्या पयलू सगळें हें करपाक जाय आनी ती स्टॉप उडोवपाक जाय. स्पीकर सर, म्हाजो जो लास्ट मिन्स जो डिमांड आसा, लास्ट डिमांड तो कॉपरेशन आसा, डिमांड नंबर 71. आतां कॉपरेशन हितून चड हें कांय ना, पण मेन म्हटल्यार आतां बाकीचे कलिग्सूय उलयल्या, तो म्हणजे ज्यो बँकी आसा, ज्यो क्रेडीट सोसायटीज आसा, त्यो म्हापसा अर्बन क्रेडीट सोसायटी आसली, बॉन्ड जाली, विजनरी आसा, हितूनचे आजून पर्यंत कितलेशे जाणांचे पयशे क्लियर जावंक ना. आनी ते आमकां पासून कितले फावट सांगता, परत सांगता केन्ना जातले. कोड आमी जेन्ना उलयले तेन्ना डिस्प्युटेड आसा म्हणटा, थोडे जाण पेमेंट येतलो म्हणटा. सो हेजे क्लेरिफिकेशन व्हेरी इम्पॉर्टंट. मिन्स केन्ना जातले. आयज कितलेशे जाण रावल्या की आमचो केन्ना हो पेमेंट क्लियर जातलो. आनी स्पीकर सर, जेन्ना कॉपरेटीव आमी हें म्हणटा, कॉपरेटीव सोसायटीज म्हणटा, आयज खंय ना खंय आमकां कॉपरेटीव सोसायटीज प्रमोट करपाक जाय. आनी त्यो प्रमोट करतले नाल्यार म्हाका दिसता की युथांक आमकां इनवॉल्व करपाक जाय, युथ अवेरनस करपाक जाय. आमी कॉलेजीन अवेरनस करपाक जाय की बाबा कशें आमी कॉपरेटीव मुवमेंट आसलो, कसो मुवमेंट हें करतलो. सो म्हाका दिसता समज डिपार्टमेंटान ते एक प्रोग्राम क्रिएट केलो, जो प्रोग्राम युथांक म्हटल्यार कॉलेजींनी जो आमच्या हायर सेकंडरी खंय ना खंय वयतले आनी अवेरनस करताले की कसो कॉपरेटीव मुवमेंट आसा, तितून म्हाका दिसता बरे भशेन ते मुवमेंट आमी फुडें व्हरूंक शकतलो. स्पीकर सर, तसोच लास्ट पॉयंट हांव सांगूंक सोदता की कॉपरेटीव हितून पासून जे ऑडीट आसता ते ऑडीट टायमली जावपाक जाय. ऑडीट टायमली जायना नाल्यार हांगा सगळे ते फ्रॉजरी आनी कितें इश्यूज हे सगळे जाता आनी तेन्ना खंय ना खंय प्रॉब्लेम जाता. आनी हे ऑडीट समज टायमार जाले नाल्यार ते बँकेक कांय प्रॉब्लेम जायना. सो हे ऑडीट टायमली जावपाक जाय आनी हे जे एश्युरन्स आसा ते मिनिस्ट्रान दिवपाक जाय. थँक्यू स्पीकर. Honourable Member Sri G. Taralkar. Speaker sir, Speaker sir, I rise to support the demands moved by the Honourable Minister for Water Resources and oppose the cut motion moved by the opposition. Speaker sir, demand number 74. सगळ्यात पयलीं हांव धन्यवाद म्हणटा आमच्या WRD मिनिस्टराक की प्रत्येक टायमार जेन्ना आमी कसलें काम घेवन वयता आमच्या मतदारसंघाचें ते इमिजिएटली करता तुवें पूण परत फॉलोअपूय करता आमचे कडेन. ताका लागून खूब खूब धन्यवाद तुमकां. कित्याक जितले आमी प्रोजेक्ट्स आयज मेरेन घेवन गेले, जितले प्रपोजल्स घेवन आयले ते तुमी एप्रूव्हय करून थोडे कामूय चालू केलां, जेणे करून केरी NTC इरोजन प्रोजेक्ट 17 कोटीचो तो तेंच्यांनी सुरवात करून दिला. फक्त इतलेच रिक्वेस्ट तुमचे कडेन डिस्कस केला, जे गांवांचो डिमांड आहा आनी तेंच्यांनी रेजोल्युशनूय घेतलां, जे काम जितले मेरेन येलां तितले थंयच एंड करचे. फुडें जो बीच आहा तो प्रोटेक्ट करपाक तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केल्या, त्या प्रमाणे तुमी मातशें तेचेरूय एक्ट करा. स्पीकर सर, दुसरी एक गोष्ट म्हाज्या मतदारसंघाची हरमला स्वीट वॉटर लेक आहा आनी कितलीशींच वर्सां जालीं की आख्ख्या संवसारांतल्यान थंयसर ट्युरिस्ट येतात आनी थंयसर ते ट्युरिस्ट थंय येवन थंय स्वीट वॉटर लेकाचेर थंयसर मुद्दाम वयतात, न्हावपाक वयतात, फूल डे स्पेंड करतात थंयसर. पूण आयज थंय तुमी वचून पळयशात जाल्यार ती लेक आहा ती पल्युटेड जाल्ली आहा. कारण इतलेंच आहा की सायडीचे दोंगर आहा त्या दोंगराचेर कॉटेजीस जाल्यात आनी सेवरेज सगळी सकयल सोडल्या. सो पयलींच्या टायमाचे केन्ना जाणटे म्हणटाले आमचे थंयसर जर न्हांवन येयशीत जाल्यार तुजो स्कीन डिजीज आहा ती बरी जाताली. कित्याक हांवें लास्ट टायमूय एसेंब्लीक म्हटलेली तेच्या वयर जर वयशीत चलोवन जाल्यार थंयसर मुल्तानी माती मेळटा. म्हणजे झरे जे वयर आहा ते व्हांवत सकयल येयल्या उपरांत ती माती प्युअर माती भायरसून लोक येतात ते आख्ख्या आंगाक लायतात आनी आख्खो दीस न्हिदतात थंयसर फॉरेनर्स आनी ते म्हणजे स्कीन डिजीज स्कीन बरी जाता, स्मूथ स्कीन जाता. म्हणजे इतले बरें थंय मेडिसिनल हें आहा ताका इम्पॉर्टन्स आहा आनी आयज आमकां खरीच गरज आहा ही प्रोटेक्ट करपाची आनी म्हाका खात्री आहा तुमी हेचेर लक्ष मुद्दामून दितले म्हणून. स्पीकर सर, IDC तुवें हांवें तुमचे कडेन एकदां रिक्वेस्ट केल्लो, हे कितलेशेच IDC प्रोजेक्टान कितलेशेच अशे विशय आसतात जे उदकाचो प्रॉब्लम आहा. तुवें IDCन सद्या उदकाचो मेजर प्रॉब्लम आहा. काही IDC चेअरमॅना कडेन उलयला आनी ताकाय रिक्वेस्ट केली की तूं NOC दी तुमच्या डिपार्टमेंटाक की रॉ वॉटर तांकां सप्लाय करपाक. आयज थंयसर सेंट्रल फार्मास्युटिकल आहा, परत टाटाचे वॉटर प्लांट प्युरिफिकेशन प्लांट घातलेले आसा. तांकां तुमी डिपार्टमेंटान थंयसर इंडस्ट्री म्हणून डिपार्टमेंटान तुमी परमिशनूय दिली बोरवेलाक. पूण ते कितें थंय जाता, थंय इशू हो आहा की बोरवेल थंय मारल्या उपरांत वॉटर बॉडी लेवल थंय गांवची देंवता, थंय देगेकूच वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आहा, थंय बांय आहा, ते
उदीक सुकता. सो व्हेरी इम्पॉर्टंट हे आहा इशू आहा तो तुमचो रॉ वॉटर तुवें 30 MLD प्लांट मेरेन पावला. थंयच्यान जर तांकां पायप घालून जर रॉ वॉटर तांकां हे मेजर व्हडले कंपनीज आहात तांकां जर रॉ वॉटर सप्लाय करीत ते रेडी आहा एग्री आहात. हांव तेंचे कडेन उलयलां ते आपलो फिल्टरेशन प्लांट घालपाकूय रेडी आहा. सो तांकां फक्त आमी रॉ वॉटर सप्लाय करूंक जाय. IDCचे चेअरमॅनान सुद्दां एग्री केला. ते NOC ऑलरेडी दिल्या तेंच्यांनी पूण बेगिनात बेगीन ते मातशें लक्ष दिवचें तुमी. स्पीकर सर आतां विरेशान तुमकां विदावट एनी बोरवेलाचें उलयलो पूण म्हाका दिसता बोरवेलाचो रिप्लाय तुवें पळोवंक नासतलो. म्हाका रिप्लाय एलेक्यूक तेंच्यांनी सारको दिला जो तेंच्या कडेन एक्चुअल फिगर्स आहात ते. सो फिगर्स बोरवेलाचे एंटायर गोवन म्हणजे ऑफिशियली रेजिस्टर्ड तेंचे कडल्यान आहात ते 962 ऑफिशियली आहात जे म्हाका तुमी रिप्लाय दिला डिपार्टमेंटान. कमर्शियल विथ हॉटेल्स 231, कन्स्ट्रक्शनाचे 83, इंडस्ट्रियल 359, एग्रीकल्चर एंड हॉर्टिकल्चर 219 आणि मल्टी ड्वेलिंग 13 आणि पब्लीक युटिलिटी 12 हे तुमी एंटायर लिस्ट म्हाका दिल्यात. हे तुमचे लिस्ट बरोबर आहा. हांव आज परत एकदां म्हणटा तेंचे डिपार्टमेंट WR डिपार्टमेंट ऑफिसर्स स्पेशली म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएंसी वन ऑफ द बेस्ट ऑफिसर्स इतले फास्ट काम करता. एकदां सांगल्या प्रपोजल मूव करून फुडें व्हरतात ते. जेन्ना जेन्ना तूं म्हणटा आत्तां म्हटल्यार तेणी इल्लिगल एक्शन घेयना पूण हांव प्रावडली आमच्या डिपार्टमेंटान मिनिस्टराचो अभिनंदन करता. तेंच्यांनी थंयसर इन्स्पेक्शन करून रेड मारून इन्स्पेक्शन करून सिलूय केली आनी येदे व्हडले न्यूजां सुद्दां येयलेले की तेंच्यांनी कितलीशीच बोरवेल सील केली म्हणून. ताका लागून धन्यवाद तेंचे. आख्ख्या मोर्जी गांवच्या वतीन तुमकां धन्यवाद म्हणटा कित्याक ह्यो मेजर इशू आसलो. जेन्ना हांव मोर्जे जेन्ना जस्ट असो विजिटाक वयतालो तेन्ना खूब जाणां अशें म्हणटाले आमच्यो बांयो सुकल्यो. आतां बांयो सुकल्यो जेन्ना तेंचे कानार घातले तेंच्यांनी एक्ट केले तेचेर आनी ते सील मारले थंयसर वचून तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन करून. सो हे डिपार्टमेंट खरेंच बरें काम करता. फक्त एक लक्षान हाडून दिवंक सोदता आयज कोस्टल बेल्टीक खुबशे प्रोजेक्ट्स येयल्यात. तुमच्या डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर केन्ना जेन्ना अशें इंटिमेशन मेळ्ळें बाबा हांगा बोरवेल इल्लिगल मारले जाल्यार तांकां भितर वचपाक दिनात ते कित्याक थंय सेक्युरिटीज आसता बाउन्सर्स आसतात. सो एकूच रिक्वेस्ट आहा जेन्ना तुमचे ऑफिसर वयतात इन्स्पेक्शनाक भितर तेन्ना तुमी पुलीस स्टेशनाचेर इंटिमेट करून पुलीस फोर्स घेवन वचपाची गरज आहा. नाजाल्यार तुमच्या स्टाफाक ते दादागिरी करतात पळय भायले लोक थंयसर येवन तांकां खंय तरी एक हें करपाक जाय आमकां पुलीस फोर्स दिवन प्रोटेक्ट करपाक. नाजाल्यार कितें तांकां तुमच्याच ऑफिसरांक ते मारतले आनी थंयसर इन्स्पेक्शन करूंक दिवचें. हे मातशें तुमी विथ पुलीस दोगांय जाणांनी ते कंबायनली करचें पडटलें. सो कित्याक आयज वचात थंय आतां तुमचोच रिपोर्ट आहा गेल्या 2023-24चो रिपोर्ट WRD डिपार्टमेंटाचो रिपोर्ट आहा वॉटर बॉडी लेवल देंवल्या म्हणून म्हणजे 2 वर्सां पयलींच्याहून देंवल्या म्हणून. आतां ही देंवल्या कित्याक हे तुमच्या डिपार्टमेंटान स्टडी करपाची गरज आहा. कित्याक आयज जे कमर्शियल एक्टिविटीज जातात लिगल इल्लिगल वॉट एवर इट इज हे कंपाऊंड वॉल घालतात गेटीक लॉक मारतात भितर कितें करतात तें आमकां कळना. सो हे मातशें तुमी लक्षान घेवन हेचेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेतले ही म्हाका खात्री आहा आनी बेगिनान बेगीन घेवची तुमी. स्पीकर सर आनीक चड कांय उलयना. जे हांवें डिमांड्स मांडल्यात ते तुमी डेफिनेटली पुरे करतले ही खात्री आहा. धन्यवाद. Speaker sir, I rise, Madam Speaker, I rise to oppose the demands and speak on the cut motions that we have moved. Speaker sir, I'll go to demand number 74. Speaker sir, I keep saying Speaker sir. Madam Speaker. आता विरेशान सांगलें की मंत्री कोऑपरेटिव्ह मंत्र्यान काम करपाक ट्राय केलां. I also want to compliment the minister for being cooperative. His chief engineer is cooperative. आमकां जो एक इंजिनियर गिब्सन आहा तो गोंयकार helps farmers. So बारीक लोकांक WRD कडच्यान मदत जाता. पुणून इशू असो आहा की धाकटी कामांनी जाता. कित्याक एक डेटा असो आहा की हांवें एक LAQ विचारलेलो 23 जुलय 2024 रिगार्डिंग पेंडींग प्रपोजल्स of more than 25 lakhs. 137 works worth 135 crores are pending for financial approval. म्हणल्यार काम बरें करता पण तुका काम व्हडलें करूंक तें मेळटा ओ ना हाजेर प्रश्न आहा आनी हें उत्तर डायरेक्ट आयिल्लें आहा. उत्तर आयलां की तुमकां 135 कोटीची
25 लाखाचे वयर कामां ही पेंडींग तुजें आहा. स्पीकर सर, आतां हांव बजेटाच्या डॉक्युमेंटाचेर येता. परफॉर्मन्स बजेटाची पयली लायन अशी आहा काय इट इज एस्टिमेटेड दॅट द स्टेट्स टोटल वॉटर रिक्वायरमेंट बाय 2047 म्हळ्यार विकसीत भारत तेन्ना could be 960 MCM म्हळ्यार मिलियन क्युबिक मीटर. स्पीकर सर, आज प्रेझेंट स्टोरेज कॅपॅसिटी फ्रॉम 7 मेजर अँड मायनर इरिगेशन प्रोजेक्ट्स इज 584 MCM. हाजो अर्थ 40% शॉर्टफॉल आसतलो 2047. A demand for 960 MCM translates to 2.63 million cubic meters per day or 2630 MLD. स्पीकर सर, एक क्वेश्चन विचारलेलो 17B 2022 हातून टोटल डिमांड ऑफ वॉटर फॉर 40 कॉन्स्टिट्युएन्सीज कितले काय म्हणून विचारलेले. तुम्ही सांगिल्लें की 645 MLD म्हळ्यार 2047 4 पटीन हो फिगर आसतलो. स्पीकर सर, टोटल वॉटर सप्लायड एट प्रेझेंट इज 560 MLD म्हळ्यार आयचे दिसाक 85 MLD शॉर्टफॉल आहा. स्पीकर सर, with present supply capacity in 2047 shortfall will be 22,070 MLD म्हळ्यार 85 MLD पर डे आज आहा ते वाढून फुडले 23 वर्सांनी 2070 MLD पावतले. सो आतां हो शॉर्टफॉल कवर करपाक कितली डॅम्स, कितली बोरवेल्स विल बी रिक्वायर्ड हें कॅल्क्युलेट करचें पडलें. कित्याक हांव तुमकां हाजो फॉल्ट करना, पूण तुमचें वयलें इंजीन आनी तुमचो वॉय बी सगळें आतां ते 47चे फिगर हाडून दाखयतात. सो 47 सिनारियो बरो ना. सिनारियो बरो ना तेन्ना कितें म्हणटात ताका एक सायन्सीन एक ताका उतर आहा, 0 डे सिनारियो म्हणटात. 0 डे म्हणल्यार आमी उदकाक पातीशेर जातात. हो 0 डे सिनारियो आमी वी आर कमिंग क्लोज and we will reach that in 2047 for sure. स्पीकर सर, तुम्ही एक ग्राउंड वॉटर रिसोर्सीस ऑफ गोवा म्हणून मार्च 2023 एक रिपोर्ट केलो आणि annual extractable groundwater resources in the state have been mentioned to be 316.99 MCM and the existing groundwater extraction for all uses is shown to be 67.75 MCM. As a अर्थ, if you extract all the groundwater and empty all the dams, you will still have a shortfall of 59 MCM. Speaker sir, हाजेर जर हांवें विचारलें जाल्यार तूं म्हणटलो 14,837 hectare meters can be extracted from undammed rivers म्हणून. पूण अशें तर करूंक गेलें, how much we will be damaging Goa. Speaker sir, by the time you extract all this fresh water, विरेशान सांगला ते भशेन saline water will be entering the rivers and groundwater along the coastal area. Therefore, introductory chapter जो आसा तो विकसीत गोंय 2047 दाखयना, पूण विनाश गोंय 2047चे सिनारियो दाखयता. स्पीकर सर, आतां हांव येता तो म्हादय. म्हादय म्हणटा ती मुखेलमंत्र्यान गियर फुडें घालें आनी सांगलें की ते आपल्या आवयचे परस व्हडली म्हणून. आनी ताजे खातीर आमी सगळे ताज्या आवयचे परस व्हडली आशिल्ली वस्त आमी राखया, जी आमची जिवनदायिनी ही राखया म्हणून आमी हावस कमिटी केली. स्पीकर सर, विदेशान सांगला ते भशेन परतें आय एग्री दॅट दीस हावस कमिटी वॉज एन आय वॉश, कित्याक एक मिटींग जावन ताजे फुडें कांयच जावंक ना. स्पीकर सर, म्हादयचें इन्स्पेक्शन डिले जालें इलेक्शना खातीर, हें एक पिक्चर क्लियर जाल्लें आहा. हाजेर अशें दिसता की सरकाराक इलेसांवां चड इम्पॉर्टंट आशिल्ली म्हादयचे इन्स्पेक्शना परस और म्हादयचे नदये परस. स्पीकर सर, इन्स्पेक्शन करप हें मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट वायलेशन जायना. बदामी विल एग्री विथ मी. आय थिंक इन्स्पेक्शन ऑफ अ रिवर डजंट बिकम वायलेशन ऑफ द मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट. कशें जाता तें? सो तुमी म्हादयचें इन्स्पेक्शन, तुमी एक लेटर बरयलें ऑगस्ट 2023 की एंड ऑफ एप्रील हें इन्स्पेक्शन जावचें. पयली मिटींग प्रवाहाची जाली 13 फेब्रुवारी 2024. इन्स्पेक्शनाचें कांयच डिस्कस जालें ना. स्पीकर सर, मागीर एक लेटर बरयलें 25 जून 2024 and it was informed that Secretary Prawa familiarization visit of Madhai Basin would be carried out from
4th July 2024 to 8th July 2024 म्हळ्यार ह्याच म्हयन्यान. सेकंड मिटिंगेचे मिनिट्स जी 30 जुनाक जाली ही मिनिट्स आमकां कांय मेळूंक ना. पुणून ही मिटींग आनी सबसिक्वंट इन्स्पेक्शन हें असेंब्लीचे सेशना खातीर जालें काय असो प्रश्न येता. स्पीकर सर, एनी केस ज्यो सायट्स तुमी विजीट केल्यो 6 जुलैक महाराष्ट्रान विर्डी ए, विर्डी बी, मोराची राय, धनगरवाडी. 7 जुलैन हलतारा सायट, सुर्ला सायट, कलसा डॅम सायट, कलसा डायवर्जन सायट, एंट्री पॉइंट ऑफ अंडरग्राउंड conduit, outfall of Mahadev waters into Malaprabha conduit, Kotni dam site near Chapoli, Bandura dam site at Nerse. Speaker sir, हें जर कॅल्क्युलेट केलें जाल्यार ईच सायटीचेर तुमी 15 मिनटां वयर टायम घालूंक ना. स्पीकर सर, द गोवन म्हणटा आनी एक बरयल्लें आहा की, आनी हाजेर अशें दिसता की सरकार एक्झॅक्टली हें इन्स्पेक्शनाक कितें जालें तें सांगना. हांव गोवनाचें एक्झॅक्ट उतरां तुमकां सांगता. Sources who were following the issue closely revealed that although the team got a walkthrough in some areas, including places where vent plugging was done, and the entire and the crucial end conduit where water is diverted into the Malaprabha basin. However, the team completely skipped the Parwad Nala, from where there is a reverse flow of water that indicates water diversion. Like जंय water diversion जालें थंय तुमी पावूंकूच ना अशें एक वर्तमानपत्र म्हणटा. We cannot ignore the fact that Goa is fighting a green battle. हांव जाणा की तुमचे हातपाय तितले ताकद ना तुमकां कर्नाटका कडेन झगडपाक. It's a much larger state, tremendous political clout at the center, more MPs. So even गोंय जें इन्स्पेक्शनाक गेल्लें तेन्ना आमची 3 मेंबर टीम आशिल्ली, तांचे 20 मेंबर आशिल्ले. तांचो एडवायजर पसून प्रवाहाच्या डिस्कशनान पार्ट जावपाक मेळ्ळो. टीम ब्रीफली सत्तरी, बार्देस, दिवचल तालुक्यांत गेली आनीक म्हादयचो फ्लो कसो आहा तो दाखयलें अशें म्हणून आमकां सांगलें. पूण म्हाका दिसता स्पीकर सर, इट इज इल टायम बिकॉज ते म्हणसर पावस आयिल्लो, नदयो भरिल्ल्यो आनी हें जावंक जाय आशिल्लें गिमान जें तुमी ऑगस्टान मागिल्लें. पूण हें जालें पावसान. सो पावसान जावन तें डायवर्जन आमी दाखोवंक पावले ना. हाजे खातीर सरकाराचो फुडलो प्लॅन कितें आसतलो हो मंत्र्यान म्हाका दिसता रिप्लायान सांगचो पडटलो. स्पीकर सर, म्हादय मास्टर प्लॅन स्टेट गव्हर्मेंटान प्रायोरिटायज केल्या 6 प्रोजेक्ट्स आउट ऑफ 58 प्रोजेक्ट्स. हो म्हादयचो मास्टर प्लॅन केन्नाचो? हो प्लॅन प्रिपेर जाल्लो 1990 म्हळ्यार कितलीं वर्सां पयलीं? 34 years बिफोर. आनी लिस्ट केल्ले 61 प्रपोज्ड प्रोजेक्ट्स. गेल्ले 34 वर्सांनी 3च कंप्लीट जाल्या आनी 6 आर इन द पायपलायन. दीस इज व्हेरी डिसअपॉयंटींग. स्पीकर सर, कमांड एरियेचें एक जाता की जंय एग्रीकल्चर पावरफूल आहा म्हळ्यार सांग्यार असले जाग्यार जंय एग्रीकल्चर खरे लोक करतात थंय कमांड एरियेन भितर येवन प्लॉट जावंक लागल्या. ताजे खातीर कमांड एरिया बोर्ड तुमी नोटिफाय करप गरजेचो. कित्याक कमांड एरिया डायवर्ट जावप नॉन एग्रीकल्चर पर्पजाक जाल्यार हाजे फुडें म्हजो असलो शेतकरी जाणें जमीन दिल्या डॅमा खातीर, जमीन दिल्या इरिगेशन प्रोजेक्टा खातीर, आमकां दिवपाक जमीन उरूंक ना आनी दिवपाक, पूण आनी दुसऱ्या भाटकारांक दिवपाचे फुडें तकली बसून जावची ना. कित्याक ती जर डायवर्ट जावन प्लॉट जावपाक लागले जाल्यार समथींग इज रॉंग, एस्पेशली इन एग्रीकल्चर एरियाज. स्पीकर सर, कुर्डीचे सांग्यार जे तांकां स्टेटस 1 दिवपाक जाय, जॉब्स दिवपाक जाय, खूब जें कितें प्रॉमीस केल्लें तें म्हाका दिसता परतें सरकारान रिविजीट करपाची गरज आहा. स्पीकर सर, बोरवेलांचेर उलयलें जाल्यार एक उत्तर आमकां मेळटा की गव्हर्मेंटान 20 इल्लिगल बोरवेल्स आयडेंटिफाय केल्या, जातून 13 सील केल्या. It has been observed that out of 97 cases of illegal bore wells since 2020, 24 फायन जाल्या. हे फिगर्स तुमी दिल्यात. स्पीकर सर, ऑब्झर्वेशन वेल्स म्हणून आसता. ऑब्झर्वेशन वेल्स म्हणटा ते पोल्युशन इन ग्रावंड वॉटर कितलें जाता आनी कशें जाता हें ऑब्जर्व करपाक आसता. 49 आर इन नॉर्थ गोवा, 16 आर इन सावथ गोवा. सालसेतीन 5च जाग्यार आहा आनी सगळ्यांत चड ग्रावंड वॉटर पोल्यूट जाला सालसेतीन. सो म्हाका दिसता each taluka requires more observation wells.
and they should be spread evenly. Speaker sir, polluted water bodies, 112 water body टेस्ट जाल्यो आनी तातूंत 67 पोल्युटेड मेळ्यो. फोण्या 26 टेस्ट जाल्यो, 3 पोल्युटेड मेळ्यो. स्पीकर सर, डिपार्टमेंटान रिप्लाय दिल्या की वी हॅव रिसिव्ड नो कंप्लेंट फ्रॉम ऑफ एनी वॉटर बॉडी, रिवर ऑर स्प्रिंग दॅट इज पोल्युटेड ऑर डॅमेज्ड. हें उत्तर दिवचे पयलीं विचार जायना, हें सिद्ध जाता स्पीकर सर. रिवर साल म्हणटा ती अकॉर्डिंग टू द एलक्यू रिप्लाय इज द ओनली पोल्युटेड रिवर इन गोवा. पूण ह्या रिवराचेर 39 कोटी रुपया 2021च्यान रिज्युमिनेशन म्हणटा ताचेर मोडल्या. पूण आज मेरेन रिवर सालान वॉटर हायसिंथ म्हणटा तें दिसताच. हें म्हज्या मतदारसंघाच्यान दिसता, तें फुडें दिसूंक लागता. आतां वेस्टर्न बायपास जो कन्स्ट्रक्ट केला ताजे खातीर फ्लडींग जाता आनी सरकार हें कशें मिटिगेट करतलें हें तुमी PWD आनी WRD मिनिस्ट्रीन फ्लडींग रिड्यूस करपा खातीर एक प्लॅन आमकां सांगचो पडटलो. वॉटर एटलस, WRDन एक वॉटर एटलस ऑफ ईच तालुका म्हणटा आयडेंटिफायड वॉटर बॉडीजाचेर प्रिपेर केलो. हो एटलस केन्ना नोटिफायड जातलो हें गरजेचें. हांवें स्पीकर सर मंत्र्याक दामबाब तळी म्हणटा ती दाखयलेली आनी मंत्र्यान पळयलेलें की वॉटर बॉडी कॅनॉट बी ओन्ड बाय एनीबडी. वॉटर बॉडी इज पब्लीक प्रॉपर्टी. हें तुमकांय तेन्ना दिशिल्लें. आनी दामबाबाची तळी ती, दामबाब म्हणटा तो आमचो ग्रामदेव थंयचो. आनी म्हाका दिसता की सरकारान आतां स्टेप घेवंक जाय ती तळी एक्वायर करपाक आनी ती एटलासाचेर ऑलरेडी दाखयलेली आहा. म्हणटकर फंड्स लेक्स आनी वॉटर बॉडीज रिज्युमिनेट करपाक म्हज्याय मतदारसंघात म्हाका गरज आहा आनी तुमी म्हाका सपोर्ट करतले हातून अशी हांव आस बाळगितां. फ्लड कंट्रोल मेजर्स. स्पीकर सर, WRD म्हाका दिसता मोपा एअरपोर्टान जें कितें जालां तातूंत शॉक जालां आसतलें. कित्याक विलेजीस टुवर्ड्स द नॉर्थ वेस्ट ऑफ द मोपा प्लेटो हॅव एक्सपिरियन्स फ्लडींग. हांगा डिपार्टमेंटान चॅक करूंक जाय आशिल्लें की ड्रेनेज दवरल्या एअरपोर्ट कॉन्ट्रॅक्टरान आनीक लो लायींग फिल्ड्स आनीक लो लायींग एरियाज इन निगाळे, पोरसकाडे, वारखंड ती फ्लड कित्याक जालें. ह्या गांवांचे ग्रामस्थांनी मुखेलमंत्र्याक मेळून ग्रिवन्स सांगलें. एक नला म्हणटा तो 1 किलोमिटर पॅक केल्लो आहा, सामको सील करून उडयल्लो आहा आनी ताजे खातीर फ्लडींग जाता लो लायींग एरियेन. स्पीकर सर, WRD मंत्र्यान सांगलां की 100 कोटी रुपया आपूण मोपा प्लेटोचेर मोडटा टू प्रिवेंट फ्लड्स अँड ऑगमेंट वॉटर सप्लाय. पूण स्पीकर सर, विदाउट अ प्रॉपर हायड्रोलॉजी प्लॅन दीस प्रोजेक्ट्स वील नॉट प्रिवेंट फ्लडींग. हांव मागतां मंत्र्या कडेन की तुमी चॅक करा की GMRन म्हळ्यार जो एअरपोर्ट कॉन्ट्रॅक्टर जो PPPन केला ताणें वॉटर हार्वेस्टींग आनी ग्रावंड वॉटर रिचार्ज युनिट्स एनवायरमेंटल क्लियरन्सान जें ताका कंडिशन घालां हें तो फुलफील करता वो ना हें चॅक करपाची गरज आहा. कित्याक हें जर करना जाल्यार ओगीच तूं नाका आसतना तुजे नांवान गाळी खाता. जी चुक्यो केल्या ताणें ताचेर. एक एडवोकेट मोजेस पिंटो म्हणून ताणें एक आज एक रायटअप बरयला द गोवन म्हणटाचेर. तो थंय सांगता द एक्सटेंट ऑफ फ्लडींग दॅट इज सीन इन विलेजीस अराउंड द न्यूली बिल्ड मोपा एअरपोर्ट which has been completely inundated with torrents of water that came gushing down the Mopa plateau is never before levels. This was never a problem before the airport was built, no matter how much the rain battered the state and the Penne Taluka in particular. Our main issues tumka wachun sangta. Torrential rain has meant mudslides, flooding, entire villages being cut off from the main road, rendering them inaccessible. Like जें कितें वायनाड काल जालां हें पेडण्या जावंक शकता, हें हो सिनारियो फुडें येता. GMR infrastructure which has built and is operating the Mopa airport must own up for this. Have they done green initiatives like rainwater harvesting or prominent inclusion ashile? It must be noted that GMR initially thought of only installing 2 water harvesting pits for the entire airport project. And it was only after the environment clearance was challenged before the National Green Tribunal that the NGT mandated that they place other pits at such locations to capture all the excess drainage for water recharge. Very little is known whether these rainwater recharge pits have actually been built
or whether other conditions mandated by the NGT have indeed been put in place. The need of the R, here तुका relevant portion वाचता. The need of the R is an independent audit of whether green measures that GMR promised at the time of building the airport have indeed been put in place, and accountability from GMR in case they have been failed. So हो एक PhD researcher बरयता आनी म्हाका दिसता सरकारान हाची नोंद घेवपाची गरज आहा. आतां रिवर सालान ड्रेजिंग जें जाता, मंत्र्याक खबर आहा की हांवूय एक बारीकसो एग्रीकल्चरिस्ट आनी घरानूय बी हांव रोयिल्ली वस्त खाता आनी ताजे खातीर आमी WRD कडच्यान रिवर सायलाच्यो ज्यो ट्रिब्युटरीज आहा त्यो ड्रेज करच्यो म्हणून आमी हें केलां. आमी टेंडर केला आनी तो टेंडर पासूय जाला. म्हाका आयकूंक येता की फायनान्स सेक्रेटरी तें ड्रेजिंग अलाव करना, कित्याक कोण तरी NGTन गेला. NGTन गेल्ले फॉर पोल्युशन केस, पोल्युशनाची केस पेंडींग आहा म्हूण तो हांगा ड्रेजिंग करून दिना. सगळें जें बरें काम केलां WRDन तें कामाचें उमते कळशार उदक तें, कित्याक फायनली फ्लडींग जालेंच. सगळें करून फायदो कितें जालो? फायदो कांयच जालो ना. इतल्या खातीर कित्याक एक फायनान्स सेक्रेटरी हाजेर डिसिजन घेवपाक फाटीं फुडें येता. सो हांव आज सभाघरान हे इश्यू रेज करता इतल्या खातीर, कित्याक मंत्र्यान रिप्लाय करचे पयलीं तांचे कडेन उलोवचें बी की हावज इज सुप्रीम. उगीच NGTन गेलो म्हणून भिवन आमी काम करपाचें बंद जावपाची गरज ना. आनी दीस इज नॉट एन पोल्युटींग म्हळ्यार पोल्युशन कॉजिंग एक्टिविटी. डिसिल्टिंग करप ट्रिब्युटरीचे ही पोल्युशन कॉजिंग एक्टिविटी न्हीच ही. सो हाजे खातीर म्हाका एक कॅटेगोरिकल अश्युरन्स जाय की हें ड्रेजिंग जें काम तुमी एप्रूव केलां हें स्टार्ट जातलें आनी फुडल्या पावसाक, ह्या पावसाक जें आमकां सगळें फेस करचें पडलां तें फुडल्या पावसाक जावचें ना. तें जर whether if history does not have to repeat itself next year, then you have to do this fast. Because जर डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या सगळ्या कामान हें जें घरां पडल्यां कोसळ्यां तातूंत डिजास्टर मॅनेजमेंट कलेक्टर बिलेक्टर करता, पूण WRD डिपार्टमेंट म्हजे मतदारसंघान एक्टीव आहा. आनी ताजे खातीर तळसां जोर मारलें बी म्हणटा तें रिटेनिंग वॉल्स बांदपाची तुमी सुरवात केल्या. हाजेर मातशी तकली दवरुची, कित्याक बारीक मनीस हातूंत एफेक्ट जाल्लो आहा. तुमचो कॉन्ट्रॅक्टर बरो आहा, पूण हें मातशें जावंक जाय आनी ताजेर मातशें फोकस उरपाक जाय. पावस आयलो पावस गेलो आनी तांची घरां तशींच उरलीं अशें जावन फावना. आमी आनी मंत्र्यान थोड्यो बांयो ज्यो केल्ल्यो एग्रीकल्चर एरियेन, फातोर्डा म्हणटा ती एंटायर म्युनिसिपल एरिया पडून ही एक रुरो अर्बन कॉन्स्टिट्युएन्सी. रुरो अर्बन कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटा तातूंत शेती जाता आनी शेती करपी लोक आसात. ह्या जाग्यांनी ज्यो वेल मारपाक आमी स्टार्ट केल्ल्यो आनी ज्यो फुडें आमी प्लॅन केल्ल्यो आनी तुमी ज्यो प्रॉमीस केल्यात त्यो जातल्यो म्हणून तुमी मातशें ताजेर लक्ष दवरुचें. स्पिकर सर, चिंचोण्या पंचायतीचो एक आमचो एक्झिक्युटीव मेंबर आनी तो पंच फ्रँक विएगस म्हणटा ताणें म्हाका सांगलां की एक फ्लड प्रोटेक्शन बांद एक सायड कार्मोणा एक सायड चिशिनी आहा. कार्मोणाच्या सायडीन घेतल्यार चिंचोण्याच्या सायडीन घेवंक ना, बट बोथ आर बॉर्डरींग द सेम रिवर. सो म्हाका दिसता दोनूय सायडीन जावंक जाय, नाल्यार फ्लड प्रोटेक्शन कशें जातलें. एक सायडीनूच जर बांद बांदलो आनी दुसरे सायडीन सोडलें जाल्यार तें कोसळून भितर वतलें. सो तें जावंक दिवं नाका. लेट इट बी इक्वल एवरीवेर. स्पिकर जर कोऑपरेशनाचेर हांव येता, बजेट फॉर कोऑपरेशन इज डावन फ्रॉम 46.48 crore लास्ट इयर टू 40.23 crore दीस इयर. म्हळ्यार 15% डिक्रीज आहा, 15% डिक्रीज जाल्ली आहा. मंत्र्यान अनावन्स केलां 54 मेजर इनिशिएटिव्स ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया, सच एज strengthening of primary agriculture cooperative societies PACS through computerization, world's largest decentralized grain storage program to ensure food security, LPG dealership, common service centers, Jan Aushadhi Kendra for access to generic medicines for all PACS societies in the state. Speaker sir, म्हाका हें सारकें दिसना तुमचें, कित्याक ज्यो प्रायमरी एग्रीकल्चर कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज आसात ह्यो एग्रीकल्चर क्रेडीट सोसायटीज त्यो फार्मसी घालचे नात, ते LPG सिलिंडर घेवचे नात. आनीक फंड खंय आहा? तुमचो कॅपिटल एक्सपेंडिचर डिक्रीज जाला फ्रॉम 6.48 crore लास्ट इयर टू 2.05 crore दीस इयर. म्हळ्यार 1/3 जाल्लो आहा, लेस दॅन 1/3.
तुमची कॉन्ट्रिब्युशन टुवर्ड्स ग्रेन स्टोरेज इज नॉट मेन्शन्ड. हावेवर देर इज अ मेन्शन ऑफ गोडाउन्स फॉर विच यू हॅव बीन एलोकेटेड लेस देन 2 crores इन सबसिडीज एंड लोन्स. तुम्ही जन औषधी केंद्र म्हणला. हांवें एक जन औषधी केंद्र साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान इनॉग्रेट केल्लें विथ हेल्थ मिनिस्टर. तो तुका तें करूंक दितलो अशें म्हाका दिसत ना. सो तें आनी तुमी खंयचे घालां. स्पीकर सर, मंत्र्यान म्हणला की वेरियस स्किम्स ऑफ द डिपार्टमेंट विल बी इम्प्रूव्ड टू ब्रिंग लार्ज नंबर ऑफ अनऑर्गनायज्ड आर्टिझन वर्कमेन in the fold of cooperative societies. These include people engaged in traditional occupations like handloom weavers, pottery artisans, bamboo artisans, marginal farmers. स्किमी खंय आहा? हें सगळें करपाक स्किमी खंय आहा? ही सगळ्यो स्किमी हँडिक्राफ्टाच्या अंडर येता. खंय काडून खंय लायलां. स्पीकर सर, मिनिस्टरान प्रपोज केला डेपॉझिट प्रोटेक्शन स्कीम to provide relief up to 1 lakh to the depositor in the event of society going into liquidation. आता हें गेल्या वर्साचे बजेटान अनाउन्स केल्लें. ह्या वर्सा तुजें एलोकेशन हे स्किमीक आहा. गेल्या वर्सा आशिल्लें 5 लाख, ह्या वर्सा आसा 2 लाख. म्हळ्यार 2च लोकांक दितलो तूं. हें अशें जावंकूच शकना. हें फकाणां जाता ही. मिनिस्टरान प्रपोज केला स्ट्रेंथनिंग ऑफ कोऑपरेटिव्ह थ्रू IT इंटरव्हेन्शन एट द एस्टिमेटेड कॉस्ट ऑफ 1.5 crores. फक्त 58 lakhs एलोकेट जाल्या. हातूंतले 35 लाख सेंटरांतल्यान येता. Scheme is restricted to primary agriculture cooperative credit societies, which is not clearly mentioned in the budget speech. Speaker sir, आता हांगाच्यान हांव गोवा डेरीन येता. Procurement of Goa dairy milk from Goan farmers. Buffalo milk 46 rupees per liter, cow milk 32.89 rupees per liter. आता भायल्यान जे घेता म्हळ्यार भायले नॉन गोवन जे डेरीज आहा तांचे कडच्यान तुमी घेता बफेलो मिल्क 61 rupees 13 पैसा आणि काव मिल्क 45 rupees 42 पैसा. म्हळ्यार 40% हायर. म्हणजे क्लियरली गोंयचे डेरी फार्मरांचेर हो अन्याय. मॅक्झिमम डिफरन्स ऑफ कॉस्ट ऑफ मिल्क फ्रॉम अदर स्टेट 10% आसपाक जाय. 10%चे वयर जेन्ना वता तेन्ना स्थानीक शेतकऱ्याचेर स्थानीक हाजेर अन्याय जाता अशें म्हणूं येता. म्हणून हाजे खातीर तुमी काव मिल्काक 45 रुपया आनी 61 rupees फॉर बफेलो मिल्क हें दिलें जाल्यारूच गोंय स्वयंपूर्ण जातलें डेरी बिझनेसान. गोवा डेरी, स्पीकर सर, हॅज बीन हिट बाय स्कॅम्स. Directors of Goa Dairy are presently disqualified for misappropriation of dairy funds. Charges leveled against them are proved during inquiry. Poilo charge ha use of rejected grade cotton seed extraction in cattle field. Unnecessarily used optigen in cattle field by purchasing at higher rate. Purchase of buffalo milk from highest bidder violating purchase norms. Speaker sir, MD of Goa Dairy was suspended in year 2020 due to the above 3 charges in addition to 12 other charges. During inquiry, officer was changed and BJPचो एक senior leader and जो senior lawyer ताका inquiry officer म्हणून घालो. तो inquiry officer जातकच ताणें clean chit दिली MDक. आनीक हे सगळ्यो चार्जीस प्रूव जाल्यो पसून पूण ताणें क्लीन चीट दिली. आनीक इन्क्वायरी रिपोर्टान MD एक्सेप्ट केल्लें की रिजेक्टेड क्वॉलिटी मटेरियल वॉज एक्सेप्टेड आनी तें काडून कॅमिस्टाचेर घालपाक ट्राय केलें. ऑन रिसिप्ट ऑफ द इन्क्वायरी रिपोर्ट, करंट MD Dr. Rama Parab has not made any moves to issue show cause notices to any chemist or purchase officers. So येदें व्हडलें स्कॅम जालें आनी तें सामकें बिंदास पचयलें कित्याक कोण हातूंत तकली घालूंक वचना. हें म्हाका दिसता स्पीकर सर सारकें न्ही. Expert opinion was not sought on the inquiry report. MD हाजेर सायलंट कित्याक आसा आनी करंट MD जर काम करना or act जावंक सोदना then he is involved in this scam is something which the minister should know and should act against. Speaker sir, ते फक्त LICचें काम करतात थंय अशें म्हणून ऑफिसान म्हाका कंप्लेंट आयिल्ल्यो आहा. विजिलन्स एंड ऑडिट इन कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज. स्पीकर सर, आमी खूब उलयलें की कोऑपरेटिव्ह सोसायटी डेपॉझिटरांक कशें फटयतात ते. मंत्र्यान लॉ एमेंड करपाची गरज आहा सो दॅट कोऑपरेटिव्ह मेकिंग देम हॅव टू पब्लीश देअर एसेट्स, लायबिलिटीज, NPAs, डिटेल्स ऑफ लोन्स disbursed above 50 lakhs on their notice or websites. In other words, they should mandate regular disclosure of financial statements. ना जाल्यार ह्यो सोसायटी नाच जातल्यो आनी डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन्स ऑफ एनी सिग्निफिकंट ट्रान्झॅक्शन्स हें कोणाकूय एक्सेसिबल आसपाक जाय, चड करून ते मेंबर्स ऑफ द सोसायटी. एक रोबस्ट ग्रीवन्स रिड्रेसल मेकॅनिझमाची गरज आहा
हो मेकॅनिझम कॉन्फिडेन्शियल आसूंक जाय पुणून कंप्लेंट्स इन्वेस्टिगेट जाता हें दाखोवंक जाय. डिपार्टमेंटाक म्हाका दिसता एक हॅबिच्युअल डिफॉल्टर्स जे आहात म्हळ्यार हे क्रेडीट सोसायटीक तोपी घालतात मागीर त्या क्रेडीट सोसायटीन वता ताका तोपी घालतात अशे हॅबिच्युअल डिफॉल्टरांचें लिस्ट तुमचे कडेन आसपाक जाय. सो आनी ती नांवां म्हाका दिसता ही सगळ्यांक सांगूंक जाय की बाबा हे आयल्यार मातशें सावध रावा कित्याक हे टोपी घेवन तुमकां आयिल्ले आहा ते घालून वतलेच म्हणून. OTS म्हणटा ती म्हाका दिसता कोवीड पिरियडान एक्सटेंड जावपाक जाय आनीक रिलॅक्सेशन शूड बी कन्सिडर्ड इन NPS डेट to various borrowers or members of the society at least up to March 2022. Speaker sir, OTS an एक प्रॉब्लेम असो आहा की थोड्यो बँकी OTS दितना तुका जो तुवें प्रिंसिपल घेतला तो तुका साल्वार करून सगळें उरिल्लें OTS दितात आनी जें तुवें हायपोथिकेट केल्लें आहा बँकेक तें तशें उरता. म्हळ्यार तुवें दुकान तुवें हायपोथिकेट केलां तें उरता आनी तूं जें कितें पे करूंक शकना तितलेच पयशे तुका तूं साल्वार जाता म्हणजे बँक ती बुडटा. हे बँक बुडटकर कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो हाजें उत्तर म्हाका दिसता सरकारा कडेन आसूंक जाय. स्पिकर जर संजिविनीचें जर उलोवंक गेलें जाल्यार हें कितलेंच हें जालां आनी स्टाफाचो फ्युचर कितें. आज शुगर केन म्हणटा तुमी मारिल्लो आहा आनी म्हाका दिसता स्टाफ तांकां जे संजिविनीचो आहा तांकां कलेक्टरेटान घाला नाल्यार आनी खंय तरी घाला आनी ते जर घालना जाल्यार तुमी तांकां अननेसेसरी वेस्ट करतात हें सामकें क्लियर जाल्लें आहा. म्हाका दिसता संजिविनीचे जमनीचेर लोकांचो दोळो आहा सो ते स्टाफाक तरी खंय तरी यूज करा. आमचे कडेन खूब कडेन अशें हे डिमांड्साक आमी आयकल्लें आहा की स्टाफ कमी पडटा आनी काम करपाची गरज आहा म्हणून. स्पिकर जर आनी अशे इश्यूज खूब आहा म्हाका तें आज शॉर्ट करपाचें आहा कित्याक मंत्र्यान काम केलां म्हणून हांवें पयलींच म्हणलां. पूण एक इशू आहा काणकोणचो जो स्पिकर सर हांगा ताजे मतदारसंघांतलो इशू गावणे म्हणटा तो डॅम आहा तांचो. डॅम तयार जाला डॅमांतलें उदक दिश्टी पडटा पूण उदक गांवच्या लोकांक मेळना वो कोणाकूच मेळना. प्रॉब्लेम कितें आहा की एक डॅमांतलें उदक काडून तो प्लांट घालूंक जाय 4000 स्क्वेअर मिटर जमीन जाय फक्त आनी ती जमीन तुवें घेवपाची गरज ना ती खरी घेवंक जाय आशिल्ली PWDन. पूण आज स्पिकर सर अशें जालां की 2 गव्हर्मेंट डिपार्टमेंट्स WRD आनी PWD हातूंत कांयच कोऑर्डिनेशन ना. म्हणल्यार डॅम भरला डॅमान उदक आसा पूण गांवच्या लोकांक उदक ना आनी गांवचे लोक पातीशेर जाल्या उदकाक. ही परिस्थिती थंय आहा. ताजे खातीर कोऑर्डिनेशन तुमचे भितर आसा आनी चड करून आतां मुखेलमंत्री इज द PWD मिनिस्टर सो कोऑर्डिनेशनाची गरज आहा. आनी अशें जालें जाल्यार हो सगळ्यांतलो लास्ट तालुको जो आहा जंय चड किडनी प्रॉब्लेम लोकांक जावन लोक हे जाल्ले आहा त्रास जाल्ले आहा थंय उदक तुमी दिवंक पावतले. सो ताजेर एक तुमी बरोवन एक सोल्युशन काडात. थँक्यू स्पिकर सर. Honorable Member Alex Lorenzo. Speaker, sir. Speaker, Madam Speaker. Let's start saying Mrs. Speaker. Speaker, sir. English way. Speaker, sir. Madam Speaker, I would just like to speak about cooperation. Cooperation padeha. Zaitim zalo, we have been discussing topics of cooperation. Cooperation on zai changes are like. Are these changes enough? What we can do specially to be a game changer in that cooperation? Cooperation ant barik munshaglo poiso kitkon how it has been swindled by few people. Visionaries banks, Khuncho bank, continuously raise korita issues. I have been raising now. This time I am raising Mapsa Urban, Madgaon Urban. All these banks have gone for liquidation. Ata liquidation uitasona. I would request the minister to explore possibilities where whichever bank which goes for liquidation, tin bidor ek corpus fund korpak. Now, a bank liquidation a gelay te fraud zalmo liquidation a gelay. Atin ani fraud zaina zachak. What steps the government is taking or other cooperation is taking, the department is taking to see that there are more frauds. Now, more frauds, you will ask me how they can happen. It is very simple. Viktasona assets value gotasona and Viktasona puto nani fraud zatalo. Frauds haitela. Tin ani fraud zaban and time naka. So what steps the government is taking to see that there are no more frauds?
while liquidating. I want a clear-cut answer, and whether government will explore possibilities, whether they will make a corpus fund. Or corpus fund, ani hui enzal dalare, ani hui jo to liquidation avida, te to mo shiri portalo. Or puttun build up kurpa I bank, ti liquidate zalti o kiten kurpak, te ge assets kiti haide, completely vinkun jo to completely te vinkun ek corpus fund kon dusre koi help kurpak. Whether government is coming with something like that. Second, म्हापसा urban banks जावं हे banks liquidate जाले थिंगा तेणी जाय जाणां लोन घेयला आनी सिबिलांत they have not updated it. Anybody who has taken a loan, and if the loan is cleared, the CIBIL, it has to be a clearance of us, otherwise they will not get more loans. Now what steps the government is done to see, the department has done to see that such type of cases are tackled? I have got cases of, I have got one case here of Madgaon Urban where loan is granted and he has not been cleared. Now I know, I have checked the statistics. Statistics show Mapsa Urban have got 36. Now they have not even cleared one. Madgaon Urban also have cases. I would like to know from the department, find out how many cases are there. How many cases? There are a lot of banks, a lot of cooperative societies which have not cleared. Make a study, how much is there, whether they have received any complaints. Because these type of cases, adversely affect a person's future. Loan घेवप आनी तेगे कितें मुखार बरें जावप हें सारकें हें जाता. Visionaries bankaचें तेणें कितें केलें तें म्हाका मातशें he should see what best, what steps the department has taken to see that the money of the person, end of the day, एक सादो मनशागे पयशे ते तेका मेळों जाय. How many cooperative credit societies? I want the minister to make a clear-cut statement. How many credit societies are audited? What is the status as on today? 2023, 24, 24, 25, kitte? Status of each and everything. Why I am asking this? Because most of the frauds that are happening is because audit is not indicated. It's the fault of the department. We have amended rules, we have amended cooperative rules, cooperation rules. But still, azun dekun amendments dekun adla, new act dekun adla. I would like to know what is happening. Ato lease agreement between Goa government and Goa Dairy. This is creating doubts in the people. Remember, ಈ Goa Dairy ಪಡ್ಮಂಟ ती जायते लोकांक बांदून हाडल्या. It is not so simple. सादे मनशांनी सगळे हाडले तितून. सगळे. Don't tell me. हांवें एक पाट झगडलो. I remember Amul कोण झगडलो ह्या हावजांत. What is the status? Where it has reached? Why we were fighting? Because we knew one day I am going to offer my services to the Goa Dairy if the department wants. Let us see what best we can do. Because Goa Dairy is something which ek barik farmer and aaj farmeru kabar zala. Well, there are few farmers, thode ulle. Nale artificial doodh pipa bantale. Mukar artificial doodh pipa bantale. To avoid that, I would request them. Honorable Minister ak zaid credit ditat. Soglan credit dilaun dipa hata cooperation. But important is what steps you will do as a cooperation minister to make a game-changing effect in the department. Ata Speaker sir, talking about water resources. Water resources, I want to thank the minister for taking up my work. A lot of files have been pending there, to be cleared because of funds, or rather budget exceeding last time's budget. So I would request the minister to take up my works. Amge shetkar, amge constituency चोड शेत आहे. आणि आमकां जे कोण शेत आहाय ती शेत रोयताय त्यांक प्रायोरिटी दिवपाक जाय. शेत हाल्ली मग जायना, जायत जाणांगे शेत आहाय बट ते शेत रोयनाय. हांव जायत कडेन फकाण मारता, तुमी एक काम कराय म्हूण बिल्डींग घाले आनी बिल्डिंगा वयर शेत रोयाय म्हूण आनी दाखय आमी शेत काडलाय म्हूण, शेत तशी आहाय म्हूण. But here no, here we have to stop this and we have to see that we have to do something. आता on the Madhyachi rule येता आसतना postpone जाता वो हांव नेना. There was
some thing that we have a legal team which had postponed some matters because of having less data. This type of Speaker Madam, and in fact, we have seen lot of things. We have seen the Khalsa Bandura, we have seen things happening. They want to take the water. Now water which was coming down, they are reversing it back and trying to take it to the Malaprabha Basin. First was the Khalsa Bandura project. Now next they want to do that. It's not that the department didn't know all these things. The department knows all this. What steps the department is taking to see that this water is not been, diverted? Rather, one more thing about Karnataka has taken a delegation to the Prime Minister. I would request the Minister to take a Goa delegation to fight our case. The House Committee Chair, I think after that there is nothing that is happening. And one more thing which I would like to request the Minister, what steps we have taken to protect our water. Their government is always saying we have the highest rainfall and we are not doing anything to protect our water. Our water just goes to the sea. What steps? I have been always speaking about these steps taken by the Goa government to see that water is protected, rainwater is protected. Harvesting as a Ekui project. I am here in the house always telling harvesting project give harvesting project importance. The panchayat which does the harvesting project, give it some more grants. Give it like an incentivize the project. It is not so easy, I know. Give them importance. Give such type of projects importance. I think I will speak one more last point is about what my colleague Cabral, I was wondering, I was waiting to see who would speak. He is one guy who speaks always to the point. I saw him speaking that rivulets pada hai. Main rivers padte hai, main rivers are Zwari ha, Tugeli, Yaha, Mandovi ha. The main water, that main excess from the land which comes to the sea. Identify the main points and put stoppers for plastic, for undue material which goes from the land to the sea. Mandovi river and down दोन पाटी एक फिशिंगा गेला आणि नेटांत फकत प्लास्टिक येता नुस्त्यान येना. It is so sad. 3 पट्टे झाड मारले बेश्टेच दाखोवपा म्हाका आनी तिनी पाटी नुस्त्या येयला ना प्लास्टीक येयला आनी 3 कोडे मारला 1 कोडे मारूं ना. I have no knowledge about fishing. Let me tell you, I can't be a master of all trades. But I saw that there was plastics. So I would request the Minister to come with a project by next assembly, where at least one place we are stopping plastic going into the sea. He has raised a similar issue, my colleague Cabral. So I would request you to come with one project which will, in fact, give some, environment-friendly statuses. आता harvesting project, तुगे आता construction चलता, big projects चलते. Write to the department to make water harvesting projects compulsory. Like what is happening in Bangalore, this Bangalore जाता Bangalore भी किजाला, there is solid water shortages. In fact, one last issue which I would like to take. I'm not taking much more time. WRD Minister का हांव सदां एक issue raise करता नावेली थिंग जायत लोक आहा जे तेंगे illegal construction जाला पूण illegal construction काडलो हा तेणी बट जायत वर्स जाली तेंगे भुरगीं झोपड्यां आहलीं आनी सगलीं गोंयकारां. We are talking of assembly regularization. We are trying to regularize. Honorable Minister of Revenue wants to be regularized even last year. आनी आमी कोणांगेर गेलें सगल्यांगे गेलें हें खास करून गोंयकार तितून थोडे ST आहाय थोडो mix आहाय. So I would request the Minister to pay. I have been continuously writing to you on this issue. Even last month I have been writing. I think Honorable my colleague Ullas Tayankar, it is coming in his. One of the ladies' children are married in my constituency. So that's how I am connected to it, and he has also written to you. Both of us have written to you. Consider their case sympathetically. They are about 10 houses or 12 houses, I don't think more than that. I have got photos to show that thing or based halni. Based in Kondachi and Chuttachi, toilet dekun ahalo. Atma ashkit bar kelay thi, unat kadlay tani. They are not abused.
तेणी मायग्रंटा भाशेन जे मायग्रंट्स येताय आनी हिंग सेटल जाताय, गोंयकार खूंय वचून सेटल जायना, मायग्रंट येवन हिंग सेटल जाता आनी ते ग्रावंड+2 स्टोरीट काडटाय, धाकलेशें हितून इलिगल आनी भाड्या देखून दिताय, हेणी भाड्याकूय दिलो ना. फायंड आउट what I am speaking, you assess the situation. I think they have got brownie points for you to consider their case, and please see that if they cannot be accommodated there, accommodate them little far, but you may have some issues of something, but don't make it a point where you are going to just throw them out by citing reasons. Even if you cite reasons, you can accommodate them somewhere. They are just 6-7 houses. Because sir, I think आणि जे ड्रेनेजीस आहाय आनी कितें आहा important identify कर एक विलेजीन वॉटर प्रोजेक्टाक, लायक सम प्लेसीस जे उदो वयतलें, उदो कॅचमेंट एरिया तें वायनाड जायना जाच्याक will start begin process now only, where identify the natural pathways. The WRD department is in a position to identify all natural pathways, natural waterways. Natural waterways पडे आहा त्यो आयडेंटिफाय करून एक प्लॅन घाल्ले. आय बीन फायटींग विथ रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट ऑल्सो. ती शेत काडून एक प्लॅन करून दवरमो. I would request the minister to make one comprehensive plan of all the waterways, to the fields, to the todi, to the catchment areas, to the ponds, तुगे शेतांतू चोक सगळे आयडेंटिफाय करपाक आनी सारकें एक प्लॅन कर. हो प्लॅन केलो जाल्यार मुखार एन्क्रोचमेंट जावपाना आनी वायनाड आनी कितें जाता तें आमगे जावपाना. आज पट दोंगराचें घर बांदूंक लागले ते भशेन ते दोंगर देंवतले एक दिसा. So I would request the minister to pay attention to this, and with this I would thank the minister also for taking up work. थोडी उरलें ती मुगे काम घे WRDचेर. Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the sitting of the duration of the House, duration of the sitting of the House by 2 hours. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 2 hours. Those in favor may say aye. The duration of the sitting of the House is extended by 2 hours. To identify such type of all these natural waterways and keep a provision for all, keep a provision for future. And if you could write to the department could write to town planning for the harvesting projects to be made compulsory. The department could write to the town planning to make all major projects of more than 100 flats to make it compulsory water harvesting projects, as well as these lands to be rivulets, wherever the main waterways to be identified by every village, and at least one place जे उदो तुगे दोर्या वयता म्हणजे एक पॉयंट. Don't do all the places together. Do at least one place which will be a pilot project for others to start. Thank you, Speaker, sir. Honorable Member Rudolph Fernandez. Madam Speaker, I stand to support the demand and oppose the cut motion. पयले सुवातेर हांव ऑनरेबल मिनिस्टर तसोच आमचो ऑनरेबल CM ताका हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांच्या नांवान. कित्याक खुबशीं कामां आनी बरीं कामां आमच्या मिनिस्टरान गेल्लेलीं आहा. कित्याक आमचे लोक शेतां रोवपी आनी कितलेच बांद कितलीं वर्सां जालीं हे बांद मोडलेले, ते बांद तुवें सारके केले. तशेंच वाव आमचे चॉकअप जालेले तेय तुवें सारके केले. तशेंच आमच्यो तोयो, आमचे वेल्स, आमची तोयाची गेटी, ही बऱ्यांतली बरी गेट आमची मेरशी घाल्ल्या ती चडांत चड बऱ्याक पडली. हे पाट इतलो पावस पडलो आनी तितूर गेट नासलेल्या म्हाका दिसता ते उदीक आनीक वयर रस्त्यार येवन लोकांक आमच्या त्रास जावपाचे. माती गेट घाल्लेल्या फाक ते उदीक सगळे तोयानूच उरले आनी आमच्या लोकांक खूब फायदो जालो हे पाट. तशेंच स्पिकर सर, आमचे शेतकार, हे आदले शेतकार आमचे एन्सेस्ट्रल, आमचे वडील, ह्या शेतकाऱ्यांनी आमचे बांद बांदलेले आहा. आमचे धोडे सगळ्या वाड्यांनी आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन तशेंच आख्ख्या गोंयान ह्यो धोडे ज्यो बांदलेले आहा, कितली पुर्तुगेज टायम आयल्यो आनी तांकां कितलींच वर्सां लागली आसतलीं हे धोडे बांदपाक. आनी हे धोडे बांदून तेणी तोयाच्यो असल्यो धोड्यो बांदून तोयी केलेली आहा. अशीच आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन 5 तोयी केलेली आहा. आनी ही तोयी चडांत चड इम्पॉर्टंट. गांवांत थोडी हाडटा, ग्रिनरी उत्ता, आनीक मस्किटो जायना, आनीक बर्ड्स येता, आनी अशी गांवांत आमच्या बरें ब्युटिफिकेशन उत्ता. तशेंच स्पिकर सर,
पुण्णीर एक बांद आहा, हो बांद मातसो म्हाकाच लागून डिले जाल्लो आहा, कित्याक कोमितादीची म्हाका NOC म्हाका लेट मेवली, आतां हांवें दिलेली आहा डिपार्टमेंटाक. ही पुण्णीर हो बांद आमचे सांताक्रूज जे लोक शेतकार आहा ते हो पुण्णीर बांद डिवायड करता. जेन्ना केन्नाय मानशेची कोडां मोडली आनी उदीक तर भितर सरलें जाल्यार हो बांद सगळें कंट्रोल करता. ह्या बांदाक 3 हे आहले की ते सांको व्हडले आनी ते आदी लोक फळी घालून ते सांको पॅक करताले. आतां हे चडांत चड इम्पॉर्टंट, कित्याक ऑनरेबल मिनिस्टरान ऑलरेडी बांद ते बांदलेले आहा, JCB घालून बांद सारके चड घट केलेले आहा. आतां हे आमचे कान हे बांदपाचे उरल्या, 3 कान ते तर बांदले जाल्यार हे पुण्णीर आमचे ऑलरेडी एस्टिमेटी जाल्लो आहा आनीक NOC दिलेली आहा. ते काम मातशें इम्पॉर्टंट काम, हें जाल्यार चड बऱ्याक पडटलें. तशेंच एक ओल्ड पायपलायन आमची माड्डीर एक तोंय आहा, हे माड्डिल्ल्या तोंयाक सावन पुर्तुगेज टायमाली एक पायपलायन हारो सांको म्हणून आहा, थिंगासर हारें उदीक आहा. त्या हारें उदकाच्या पोंच्यातल्यान आदल्या आमच्या वडिलांनी पायपलायन येयलेली आनी ती पायपलायन वयर चल्लेली आल्माच्या फुरसा कडेन आमच्या सांताक्रूज बॉर्डरीक. आनी ते लोक आदीं ग्रॅविटीचेर ते उदीक वयताले आनी ते लोक ते शेतार वयताले. आनी ती फॅसिलिटी म्हाका जाय आसली आमच्या मिनिस्टराच्या हातींतल्यानूच हें चालू जाल्लें काम, कित्याक हें इम्पॉर्टंट काम चड आदलें. तशेंच एक कानाल, कित्याक कोकोचीन म्हणून एक आमचे हिंगा एक घर आहा, ते कोकोचिना कडेन सावन आमचे 4 हांब्यांनी आरो थिंगासर हांवें एक नोट घाल्लेलो आहा आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक कानाल बांदपाक. आनी हो कानाल चड गरजेचो, कित्याक लोकांनी एक पार्ट थोडी सुयेज सोडलेली आहा आनी ही सुयेज मागीर त्या एका वयता ते व्हाक, आनी ते व्हाक गेलेले फाक खुबशे लोक मागीर आपल्या शेतांनी वचना. ताका लागून हो कान चडांत चड गरजेचो. हो तो कान बांदलो जाल्यार लोक सगळे शेतार वयतले. ऑलरेडी आतां रोवपाक लागले, लोकांकी आतां गमलेले आहा, आमकां बरो बरो मिनिस्टरी मेळलेलो आहा, बरी कामां करता, तेकाय मोग आहा शेताचो जावं आमच्या गांवचो. ताका लागून लोकूय फुडें सरले म्हणून हें काम आमचे इमर्जन्सीचेर हांव मागता आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान हें काम करचें. तशेंच आमच्या बोंडोवचे तोंयाचेर उलयतना मिनिस्टराक ऑलरेडी खबर आहा, हे बोंडोवचे तोंय फाटल्या दिसांनी हांव उलयलोलो की एनक्रोचर जे आहा थिंगा तेणी कितें केलां, तेणी बोंडोवच्या तोंयाचे फातर काडल्या. ते फातर मांडून दवरलेले, कित्याक झाडां जायना जावपाक. हेणी फातर काडून थिंगा रस्तो केला सकला वचपाक. ते चड गरजेचे, ते फातर पत्ते घालूंक जाय. आनी थिंगासर मातशी जमीन सकला गेल्ल्या फाक केन्नाय हेजे उदकाची हायट तर चड येयली आनी तेज्या वयल्यान तर ओवरफ्लो जाली जाल्यार तो बांद डेंजरान आहा, बांद मोडोंक शकता. ताका लागून ते मातशें मनान घेवचें, कित्याक ऑलरेडी आमचो बरो ऑफिसर आमचो बादानी तेणें एक रिपोर्ट केलेलो आहा थिंगा सिपेज जाता म्हणून. तें एक काम आमच्या लोकांचें चड इम्पॉर्टंट. तें तर जालें जाल्यार एटलिस्ट डिजास्टर मॅनेजमेंटाचें जालें जाल्यार बरें जातलें, कित्याक कोर्ट केस चालू आहा म्हणून मिनिस्टराकी कांय करूंक मेळना. ताका लागून थ्रू डिजास्टर मॅनेजमेंट तर घेत जाल्यार म्हाका दिसता हें चड बऱ्याक पडटलें. तशेंच हांवें एक ब्युटिफिकेशन घाल्लें एक लेखीक. आमच्या हायवेक एक लेक आहा मेर्शे, आमच्या हायवेक तेकोन तेजें हांवें ब्युटिफिकेशन घाल्लां. ऑलरेडी मिनिस्टरान म्हाका सायनी मारलेली आहा, तशेंच CMांनी सायन दिलेली आहा. तें काम मातशें बेगीन जातलें म्हणून हांव मागतां, कित्याक ती तर दोड आमची तोयाची, ती तर दोड बांदली आनी ताका एक वॉकिंग ट्रॅक कसो केलो जाल्यार लोकांक हें खुबशें आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या बऱ्याक पडटलें. तशेंच आमची मेर्शेची जोर ती मिनिस्टराकी जाय केलेली, मात कितें जालें फाटल्या दिसांनी आमी तेजो सॅम्पल येलो आनी तेजो सॅम्पल आमकां कंटेमिनेटेड मेवलो आनी त्या रिजनाक लागून ती कितें फुडें सरतलो म्हणल्यार मातशें प्रॉब्लम जालें. ताका लागून मागता मिनिस्टरा कडेन, कित्याक आजून पासून लोक तुका थिंगा वयता न्हांवपाक आनीक कितें आसता तांकां कितें जायना जावपाक. हांव मागतालो मिनिस्टरा कडेन थिंगा एक फिल्ट्रेशन प्लांट घालचो, कित्याक एटलिस्ट लोकांक ते असो न्हांव दी. कित्याक वयर मिलिटरीची वयर हे आहा टांकी ती फुटल्या आनी सगळें उदीक पंचायतल्यान सिपेज जाता. आदीं मामीच्या टायमार जेन्ना मामी MLA आसली तेन्ना मामीन एक तेंची ऑलरेडी जी सेप्टीक टँक आसली ती मामीन तेंची बंद केलेली. मागीर आमच्या फाटल्यान ती आनी एक पाट कोणें घातली आनी हांव नकळो तें कितें जालें तें फाटल्यान. ताका लागून थिंगा तर एटलिस्ट एक फिल्ट्रेशन प्लांट घाली जाल्यार कोण न्हांवता तांकां तरी मातशें प्रोटेक्शन मेवतलें. तशेंच स्पिकर सर, आमचे मेर्शेत चिंबला तोंय आहा, आमच्या चिंबलचें तोंय आहा, थिंगाय लोक खुबशे शेतार वयता आनी त्याय तोंयाक तर फॅसिलिटी दीत, ते फॅसिलिटी मेळत जाल्यार सगळे लोक आमचे थिंगासरी शेतार रोवपाक लागतले. तशेंच एक हिंगासर आमच्या चिंबला तोयेची मिनिस्टराक खबर आहा
थिंगा पळय गणेश विसर्जन करूंक वयता थिंगासर ते लोक तो एक पळय थिंगासर गणेश कृष्णा गणेश काणकोणकार म्हणून तेजें नांव ग्रांट कंडिशनल ग्रांट ताका दिलेलो आहा तेजो चेडो त्रास करना मात तेज्या बाचो चेडो त्या लोकांक त्रास करता आनी ती तोय पुरयता ती हे पाट बऱ्या भाशेन जावचें म्हणून लोकांक पिसफुली गणेश विसर्जन करचें म्हणून मागता मिनिस्टरा कडेन मातशें इंटरव्यून करून ही ताका सांगून की बाबा ती एक्सकावेट करची आनी आदी आहा तशीच तेणें धरपाची आनी पत्ती पुरोवपाची ना कित्याक बरोबर तो उस्तिता मागीर गणेश पुरयली पत्ती बंद करता फाटल्या वर्सा तेणें उस्तूंकूच ना आनी लोकांनी मागीर गणेश वयर धरचे पडले ते तशें जावंक ना आनी ऑलरेडी कोर्टाची ऑर्डरी आहा ताका ती लोकांक रिच्युअल्स तेंचे करूंक दिवचे म्हणून एटलीस्ट 10 तरी वर्साक ती ऑर्डरीचे वयर तर करीत जाल्यार बरेंले बरें आमच्या गांवच्या लोकांक हे बरें जातलें तशेंच हांव हार्वेस्टिंगाचेर हांव फाटल्या दिसांनी उलयलोलो आतां चडांत चड गरज आहा आमी आमच्या गोंयान सेल्फ सफिशियंट रावपाक पळयता थिंगासर आतां आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन 5 तोंय आहा आमकां प्रॉब्लम ना आमची तर तोंय सगळी तर चालू केली जाल्यार आमच्या लोकांक शेताक रोवपाक जाय इवन पिवपाक पासून आमच्या लोकांक प्रॉब्लम ना मात एक पाट दुसऱ्या गांवांनी कितें जाता तेंकांनी तोंय अशी आसना मात तिन्ने अशें हायवे पास जाता ब्रीज पास जाता तेन्ना अशें एक सजेशन आहलें की जे ब्रिजाचेर जे पावसाचें उदीक कलेक्ट जाता तें उदीक जमनीन तर एक व्हडलो पीठ को मारलो एक अशें हें कशें करपाक फातराचो पीठ तो तर मारून तर तें उदीक कलेक्ट करीत जाल्यार एटलीस्ट त्या गांवच्या लोकांक थिंगा भाजी रोवंक मेळटली शेतां रोवंक मेळटली कितें तरी त्या लोकांक मेळटली कित्याक थोड्या गांवांनी तोय ना आनी तांकां उदकाक त्रास जातले आनी अशें करीत जाल्यार फ्युचराक आमकां बऱ्याक पडटलें तशेंच जेन्ना दोंगर तर अशें लागीं आहा लागीं जाल्यार एक सर्वे करून थिंगासर पासून अशे डॅम बांदले जाल्यार आमच्या फ्युचराचें आमच्यान हे सारकें स्ट्रॉंग करूंक जाता इन्फ्रास्ट्रक्चर तसोच हांव वालो दिता आमच्या मिनिस्टराक कित्याक बरेंतले बरें तो काम करता आनी आतां खूब जाण उलयले म्हादयचेर म्हादय आमची जावन आसा आमची मांय कशी फाटल्या दिसांनी CMांनी म्हणलें ती आपणाची मांय कशी म्हणून आनी म्हाका फूल गॅरंटी आहा की आमचो मिनिस्टर तसोच आमचो CM चड इंट्रस्ट घालता आनी तेजे माथ्यार खूब भार पडलेलो आहा म्हादईक लागून आनीक हांव जाणा तो कितेंच सोडचो ना कितेंच अशें करिनासतना सोडचो ना इतली गॅरंटी आहा म्हाका आनी आमकां पासून तर थिंगा येवंक पडलें जावं म्हाका पासून थिंगासर केन्नाय वचोंक पडलो जाल्यार हांव केन्नाय रेडी आहा आमच्या लोकांक घेवन थिंगा येवपाक रेडी आहा आमचो गांव आनी गोंय सांबाळपाक हांव सदांच फुडें आसतलो तशेंच सांगतलो म्हणल्यार आनीक स्पिकर सर चड सांगपाचें ना असोच आमची कामां आतां हांवें सांगल्या ती कामां मातशी करची आनी आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी पणजे सारकी लागीं आहा आनी आमच्या लोकांक इंट्रस्ट आहा शेतां रोवपाक आनी तुजी फॅसिलिटी तर मेवल्यो जाल्यार तुज्या नांवान आमचे लोक सगळे हॅपी आसतले थँक्यू स्पिकर सर Leader of the opposition. 8:12. The Kabra Lala bis time. So 8:12. Yeah, 8:12. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions and oppose the demands. Speaking on Water Resources Department. Speaker sir, the Department of the Water Resources has a budget of 675 crores, which is 2.98% more than the revised estimates of 23-24. While speaking on the Water Resources Department, Speaker sir, I believe that the biggest failure of the Water Resources Department is the inability to basically prevent the diversion of Madai River. This deals with the future of flora, fauna. Human beings in the state also depends on this primary decision. Because this government is making false hopes of approaching the Supreme Court, taking delegations to meet the Prime Minister and the Home Minister. On the other hand, जरी तो तुम चोयल्यार कर्नाटकाचे जे मुखेलमंत्री आहे, he called upon the Honorable Prime Minister of our country and he asked him to expedite the approval for the Kalsa Bandura drinking water project. They also requested की जो आमचे देशाचो जलशक्ती मिनिस्टर हा, एनवायरमेंट मिनिस्टर हा आणि क्लायमेट चेंजाचो जो मिनिस्टर हा, that they should act swiftly to approve the DPR आणि
accordingly accord the environmental clearance. आमचे सरकारान म्हाका दिसता हुंय ना हुंय the government has failed to take proactive steps to safeguard the interest of Goans. On Madai issue, I believe there are the House Committee also that was formed. Yach Vidhan Sabhan, we had a full day session, special discussion, but we had only 2 House Committee sittings. It's because I believe that the government has compromised our lifeline Madai to give political advantage to the BJP in Karnataka. And I kidak सांगतास because कित्याक Karnataka has started the construction of the Nala to divert water from the Kalsa to Malprabha जो basin. Anik आमी जेन्ना WRD minister last monsoon session I had questioned the honorable WRD minister, what is the only option left with Madai Wildlife Sanctuary being declared as a tiger reserve? Is Madai safe? The same question was put to the honorable chief minister, was put to the environment minister at that time. I would ask the same question again with Madai Wildlife Sanctuary being declared as a tiger reserve. Is Madai safe? And I hope that the honorable minister answers these questions. Because Deshache Graha Mantri Amit Shah ji, he goes to Karnataka and Belgaum, and he tells the Karnataka unit during the election that the issue has been resolved, the dispute between Goa and Karnataka, and by giving Madai to Karnataka. This is his speech. Jenna, he came to Goa, he did not speak anything about Madai diversion. He preferred not to speak. So basically it looks like the top engine of this double engine Sarkar wants to turn Goa into a desert. It's because I believe to add insult to this injury, and I would like to highlight this to the Honorable Minister, there are decisions to award work to contractors from Karnataka, that is PRN of Hubli. Now this same contractor who executed works in the Madai river basin also prepared the controversial DPR for the Kalsa Bandura project. He is the same contractor. PRN of Hubli also executed the building RCC conduit for the Karnataka Niravani Nigam at Kankombi to divert Madai river water to the Malprabha basin. Aaj, yes, Sarkaran, I believe, have awarded 3 works. Construction of Bandara at Khandepar Ponda, construction of barrages at River Sal in Bicholim, as well as Ganja. It's because Anik L Technology Bangalore, which prepared the DPR for Kalsa Bandura project, has been awarded the work for consultancy of Anjune irrigation project at Kiri. I believe that the Honorable Minister should possibly clarify on the same. It's because या सरकारान एक प्रोग्राम लॉन्च केला नदी परिक्रमा उगम से संगम आनीक तेका प्रोविजन केला 5 crore. You intend to carry out studies like sources of water and rivers along the state, along with their conservation. This seems to be the agenda in the budget speech as well. It is mentioned. And it is mentioned that there will be a lot of nature trails, drone studies, river health monitoring, and river conservation. The intention of the government is okay, it's right. You say that the assistance you are taking even from NIO. This is a good idea, but Makadista, ye kaam kenna start exactly. It should start basically by January, February, when the rivulets and smaller water bodies will, otherwise beyond that it will dry up and you will not be able to trace any source of water. It's because potto jenna Makadista Sarkarachi ani departmentachi priority aspak jai about ensuring the guaranteed protection to our river Madai. We do not we expect this double engine Sarkar to tell the central government, je approval to the Karnataka DPR Padha that has to be withdrawn. Prava
honestly does not inspire confidence, not only to me but to Goans. प्रवाचो जो चेअरमॅन हा तेणें सांगलेलें की एक रिपोर्ट आहा की जो तेगेलो रिपोर्ट आहा, he will submit this report based on the recent site inspection before July 31st, the day when he is set to retire. Today is July 31st. So whether the Honorable Minister will throw some light whether this report has been submitted today, because as per reports he is retiring today. Speaker sir, I believe that the order of the High Court was very clear with Tiger Reserve being declared. We failed to understand the logic of spending lakhs of rupees against this order, which was basically to strengthen Goa's cause. And as it seems to be a battle of ego. That is why people are suffering. Because if we look at the water bodies, they seem to be getting destroyed day by day. Honorable Minister has a lot of positives also, which I will speak. But if you look at the way land filling is happening, land filling doesn't come to in his department. But the way land filling is happening, just traditional amgelo nui, and the way all this is proceeding at a reckless pace, all the lakes are getting polluted. This is clearly visible. Zori tor tuye ek barik nodor malayar. With the growth of the Salvinia weed, this weed is seen practically across most of the rivers in Goa. And there are several other aquatic weeds as well. They are thriving in our lakes, indicates high pollution level in the water bodies. And that's because प्रश्न जेन्ना मादयचा जेन्ना एक background, I believe that why this government has failed and when the betrayal started. Betrayal started not by this Chief Minister. Betrayal started on 21st December 2017. This was when the former Chief Minister Manohar Parrikar wrote to the BJP leader of Karnataka, Yediyurappa, compromising Goa's interest on Madai. I don't think you were also part of that government. Speaker sir, J letter hai with regards to the environment, forest and climate change of Government of India dated 17 October 2019, 25th October, 5th October, 18 November 2019 and 18 December 2019. All these are letters of betrayals. If you check, this is all against Goa's interest with Madai. And that's because chronology zori tor chayल्यार जेन्ना ट्रिपल इंजिन आहलें सेंटराक कर्नाटका आनी गोवा BJPचें जें सरकार आशिल्लें, they have given a free hand to Karnataka to divert the water for Madai for irrigation and industrial purpose. As by Speaker sir, what the department has only done, if I look at it, is only submitted a report of the superintendent engineer who was member of the 3-member monitoring committee appointed by the Honorable Supreme Court. And the government didn't do anything else to keep a vigil on the illegal construction work done by Karnataka. Ada, I had asked a question on the inspections carried out at Madai Basin, LEQ 9A. This reveals that the Goa government completely, relied on NGOs, relied on newspapers, relied on journalists for reports. Kidak haंव सांगता Speaker sir, जे 8A हे क्वेश्चन मुगेलें जे 16 जुलयाचे जे आशिल्लें ह्याच सेशनाचें तुमी सांगला तुमी 21 इन्स्पेक्शन केलाय म्हणून. There are 21 inspections carried out by the department of the officials of Government of Goa from 2018 to 2023. And out of these 21 inspections, 17 inspection पडाल्लीं ही 2018 ह्या वर्सा जाल्लीं. एक इन्स्पेक्शन जाल्लें 2019 आणि 2020 आणि 2 इन्स्पेक्शन जाल्लें 2023. Basically 21 and 22 no inspections were done. Apart from that, from April 2023 till June 2024, no inspections done by the departments. Because joint inspection jenna Pravan 4 तारखे and 7 तारखे July केला, म्हाका दिसता report is awaited. I hope
the Honorable Minister is giving us good news today with regards to that report that was awaited to be submitted by 31st July, and we all want to know the findings of these observations. Speaker, Prava Jenna constitute Kelly was part 22 May 2023. आणि मीटिंग पयली जाली 13 फेब्रुवारी 2024. हें चोयल्यार जेन्ना कॉन्स्टिट्यूट जाली त्या वेळार सगल्यांनी सारकें मेज बीज धाडायली म्हणजे जिखले अशें. 8 म्हयन्यान एक मिटींग जाता. 8 म्हयन्यान एक मिटींग जाता आनी सेकंड मिटींग जाल्ली 8 जुलयाक ह्या वर्सा. This shows that the government was not serious with just 2 meetings held. Whether the department has returned to Prava, whether the department has returned to the Jal Shakti Ministry, the Honorable Minister should let this House or let us know. And that's because, sir, Pravache Zoritor Constitution चयल्यार 45 posts asle. This was a committee of 45 posts. Jenna guideline येयली 22/5/2023 एक chairperson आशिल्लो, 3 member आशिल्ले, 3 part-time member आशिल्ले from all the party states, आणि secretary आसलो आणि director finance, आणि एक support staff जाय आशिल्लो. पूण speaker sir, जेन्ना हे recruitment जालें and several consultants, basically हे 45 post भरपाक, and so when it is starting now, it will take a lot of time. How is the committee going to perform? Have you all written? When is this going to start? I believe that both these engines are just killing time. Ada, when we speak about the impact of water diversion from Madai, what is the impact? Does the government have any data? Ami operation gailo, LAQ 148 dated 30th July 2024. Ani ami department tak sangle, have you all carried any study in the case of Madai diversion to Karnataka, with such as its various impact, measures, actions identified, and the future of Goa in relation to the environment and climate change? Maka uttar meta, the reply states no such studies carry out. Number 2, in that same question, I had asked whether the department has identified any area or parts of Goa or Madai tributaries drying up, fragile ecosystem, salt water intrusion, wildlife, ecological balance affected due to Madai diversion. The reply for me is shocking to say. It says no such areas are identified. That means this shows that this government is insensitive towards our lifeline. Mother Madai. Because म्हाका दिसता expenditure आमीचे एक प्रश्न घातलेलो. What is the expenditure towards this mother water dispute? आणि LAQ number 181. हेजेर जेन्ना आमी 16 जुलयाक एक प्रश्न घातलेलो, the total expenditure by government only on the visits of all party delegations, chief ministers, cabinet ministers, others to New Delhi pertaining to Madai water dispute. And the expenditure per kala is about 63 lakhs. This is the expenditure done. I asked on the same, ki expenditure incurred in the government on legal matters quotan pertaining to the water dispute and effects. Kitle kamu fees paid? The answer is a whopping 12 crores 44 lakhs. After spending this crores of rupees, what do we have in hand? Is the big question mark. I think the Honorable Minister needs to reply. Speaker sir, ani ek LAQ zoritoram chayल्यार the WRD department has confirmed that out of 9 rivers, River Sal is the most polluted. Bardes, Tiswadi, Bichole, Salset and Ponda. Ani water je at Goa's first Ramsar site, Nanda Lake Padihana Kurchure, even that is showing signs of pollution. Honorable Minister has been Sarke Magadista is trying to do it. And it's good that he's showing that these lakes are polluted. Speaker sir, Karamboli Lake Padiha, this has tested positive for pollution. Yeah, Karamboli Lake and Sodach, it is a hot spot for migratory birds, especially from Eastern Europe.
but this is also polluted. Riversal is a classic example of pollution. जे जावं wholesale fish marketaचे आणि garbage हे सगळें थिंगा it's badly polluted by weeds. आमचे जे गोंयांत जे water bodies आहा they are managed in and they are very unique to Goa with regards to the agricultural fields, with regards to the reservoir for other water, other seasons, with regards to जे fishing activities जाताय हे सगळे आमगेले जे activities हे इतली वर्सां जाली. This has coexisted for centuries. I believe that despite provision of funds of rejuvenation of water bodies, you have to utilize these funds properly. I'll come to that. Because मुखेलमंत्रीन आपल्या बजेट स्पीचान सांगला की नॅशनल वॉटर मिशन म्हणून he will identify and map water resources and the estimates of the water requirement of the state for 2047 विकसित म्हणून. आणि तुमचो जो preliminary estimate आहा, you say that the requirement of the state is about 31.64 TMC. This is what has been given. With the increasing hot and sultry summers, I believe that the state, you need to anticipate and prepare more for adequate sources. The shortage zada from March to May. You are very proactive with your press statements about future because you are experienced enough is how I see. But I believe that you need to back this up with proper figures and जे development जावपाक जाय दिसपाक जाय. आतां तिलारीचे जेन्ना आमी उलयतना, Speaker sir, Maharashtra government has agreed to study the feasibility of this increasing water shortage of Tilari Dam by 5.34 TMC. This is what they have agreed. And going Sarkaracho jo target on the left bank and the right bank of the canals of the Tilari irrigation project, they are estimated at almost 400 crores. This is what the estimate is. One hand, Magadista, the government, you all are making a lot of grand plans for Tilari irrigation, but on the other hand, thousands of liters of raw water is wasted due to faulty works. Now, kidak sangta, Speaker sir, so Walvaha on the Tilari Dam pipeline is faulty. It has created flood-like situations when thousands of liters of raw water is wasted. Ada, similar wastage has happened when in December last year in Shiolim. Couple of years ago, जे villages जावं Shapora आणि Bicholi आणि Pedne, हिंगा हे flood जाल्ले and this water basically after it was released from Tilari Dam. So water harvesting, regional Bab na hinga, but he was talking about and you have initiated it. I congratulate you for that. In my constituency as well, there are several water harvesting projects that we have put forward and you have helped us. So I believe this is a good thing for water conservation. You need to do these feasibility studies and consultancy for the preparation of DPR to Sangla of 6 new dams to store 15 TMC. This is the statement of the Honorable Chief Minister for irrigation, industrial and drinking purpose. Here rainwater harvesting this rainwater harvesting is basically very important at individual level, housing colonies, educational institutions, and establishment. This is something I believe that you are doing it, you need to take it more aggressively. WRD Minister has stated that to me, a beautification getle of as many as 40 lakes across the state. Ana, जे old age irrigation system हे revive करपाक तुम्ही एक प्रयत्न करतले म्हणून सांगलोले. You started this project by launching Davonde Lake. As nantar कित जालें, I believe the Honorable, how many more lakes have you beautified? I think the Honorable Minister should answer. If you look, Speaker sir, there is a failure on the part of this government to maintain lakes, ponds, springs and other water bodies in the state of Goa. हांव कित्याक सांगता, Speaker sir, जरी तर reply LAQ 64 dated 23rd July मुगेले हे प्रश्न जे आशिल्ले इंतून दाखोवन दिला की the departmentan answer दिला की of 112 water bodies tested for pollution, 66 water bodies are polluted. This comes to 50% and this is very, very shocking. This shows, I believe, that you need to show more sympathy to preserve our water bodies. What are the steps the government has taken to stop this pollution? Ada,
युटिलायझेशनाचे जरी जरा उलयतना तेच प्रश्न LAQ 64 जे 23 जुलय 2024 आशिल्ले स्पीकर सर. I had asked for the state government funds with regards to rejuvenation of water bodies from 22 till the date along with the utilization of funds. And that 22-23 allocation आले 75 lakhs, utilized जाले 32 lakhs. 23-24 an allocation आले 300 lakhs, utilization जाला 118 lakhs. 24-25 allocation आले 300 lakhs या वर्साक. Now till now I think the answer that you show is you've spent 13.38 lakhs. I believe you should not underutilize these funds. This is the need of the hour. You need to take this more aggressively. And that's because, sir, so एक very important subject, especially in my constituency. And this is with regards to the illegal bore wells and groundwater quality testing. जो तुगेलो Regulation Act of 2002 and 2003 of Goa Groundwater Regulation Act. माननीय मंत्री आज म्हाका दिसता एक बिलूय हाडला with regards to this. Now, Speaker sir, there is an urgent need to control the misuse of groundwater. Anik answer jori tol chayल्या Speaker sir, the government basically has no mechanism to check the quality of groundwater which is found contaminated. Zaite jagyar due to seepage of sewage, discharge of hazardous and poisonous waste in bore wells as well as in the open drains. आता 2B जो 30th July 2024 हांवें एक प्रश्न घातलेलो. तुवें उत्तर दिलां की out of 113 illegal bore wells have been identified. I think of this you have said in industrial estates, out of which 84 bore wells were sealed, only 8 bore wells are regularized, and in some cases replies awaited from the show cause notice. Speaker sir, ये हांव प्रश्न कित्याक काडा? मुगे इंडस्ट्रियल इस्टेट एग्जाम्पल इन कुंकोलीम इंडस्ट्रियल इस्टेट थिंगा एकलो अविराज देसाय तेणें तुका लेटर बरयला. तेणें म्हाका दिसता तुगेले WRD ऑफिशियल थिंगा येयले, थिंगा ओपन सारको बाय मारले. Continuously after following up for 2-3 months, एक पंप तुगे डिपार्टमेंटान सील केला, ती बाय पुरयल्या. कलेक्टरा लायन तेज भायर ग्लोबल इस्पात म्हणून एक आहा, थिंग आनी एक व्हड बाय मारल्या. हे सगल्यांनी थिंगा स्पीकर सर म्हाका दिसता इतल्यो बाय मारले. And the reply what you have given me that few wells are found is incorrect. I am telling the Honorable Minister, this is a very serious issue because we are playing with the lives of my जे कुंकोळकार आहे. Today जे फिश इंडस्ट्री आहे, आय एम टेलिंग यू 4 लाख लिटर उदो जाय तांकां दिसाक. 100 ते 150 तुका एक युनिटा मेळटले. हे उदो थिंगा जिरोयताय आनी तो मागीर तेगे आमल्या गांवां केपें गांवां जे शेतकार आहाय ते मागीर थिंगा बोवाड माताय. हे इतले सारके इलिगॅलिटीज चल्ला. यू हॅव इनिशिएटेड नो डाउट, बट यू हॅव टू मेक शुअर अँड प्लीज गिव मी अ वर्ड दॅट यू विल सेंड युअर ऑफिसर्स. All the borewells are illegal. They udo potting jata. This is the main cause. They have absolutely no license. Sarke itle te nustya udo eta, bain to ita, neighboring. This is only one Kunkolim because I know it's my constituency. But I believe that everywhere, across several industrial estates, ye borewells jate. This is something with your seniority. You should put this in place. You will get the blessings of the people of Goa, especially from my constituency. And I request you, please take this very, very seriously. Because जे तुम्ही जे म्हाका उत्तर दिला with regards to this illegal bore wells, periodic monitoring, repeated inspections of sealed bore wells are done too, so that these illegalities are not continued. म्हाका दिसता जे LAQ 2B हांवें तुका उत्तर एक क्वेश्चन घातलेलें की what is the method criteria adopted by WRD to allow bore wells in the state and to monitor the same. Speaker sir, म्हाका उत्तर मेळ्ळें की as per Groundwater Act 2002, water meter is fixed to monitor groundwater usage for commercial purpose. In another reply, LAQ 62 dated 16th July 2024, the number of bore wells that you have said are permitted by your department to operate in the state is 962.
This is the apart. I am telling you, there are hundreds only in one industrial estate. I want to know from the Honorable Minister, what is the method or the procedure that you have adopted your department with the number of bore wells in the state? Have you done any study? Anik, ये जे ग्राउंड वॉटर एक्सट्रॅक्ट कोताय, बिकॉज दिस इज डन इलिगली, हे एक्सट्रॅक्ट कोताय तें, दिस इज फॉर डोमेस्टीक यूज, इतले आतां टँकर येता, ते टँकराचे हांव येता, कित्याक आज इतलें उदक सप्लाय जाता, पूण तुगेलो रिप्लाय जरी तर वॉटर टँकर्साचे चोयल्यार 6C 30th July येस्टरडेज रिप्लाय, हे रिप्लाय जरी तर चोयल्यार you are stating that there are only 75 private tankers registered with WRD from 2020 till date. Can 75 tankeraंनी Speaker sir, पणजेच्या गांवांत उदो सारक ना, इतलें उदो सप्लाय जाता, and 75 only are registered with you. All these water tankers are illegal. You need to take strict action against them. Some water tankers Surejgan tinga supply कोता तेच हितून उदो घाताय. We have caught आमचे जेन्ना वेर्ना हिंगा आमचे पार्टीचे बाब अमित हेणे हे स्टॉप केल्ले आनी दाखोवन दिले सुरेश गाता तीच हितून उदो घेवन वयताय. हें कितें चलना स्पीकर सर, म्हाका दिसता विथ युअर सिनियरिटी प्लीज पुट दीस इन प्लेस. आय हॅव एक्सपेक्टेशन्स फ्रॉम यू, बिकॉज जे म्हाका दिसता, आनी हू मॉनिटर्स दीस सोर्स पॉयंट पण आहा, वॉट इज द सोर्स पॉयंट, वेर इज हूंय घात थिंगा पायप घाताय तेंगेले, वॉट इज द do you have any pre-declared source points from where this water is extracted? Tumi water meter gatla mun sangla. I believe no one has fixed any rate for the supply of this groundwater by private water tanker operator. Pada ye water tanker mafia zale. 75 पणजेच्या गावात एजमाय सिंग 75 आसतले. दोना पावलो उदो सारक ना, मिरामार उदो सारक ना, इतले टँकरान उदो वयता. Your reply says that there is only 75. म्हाका दिसता you set up a mechanism, put this in place, you will also get revenue. Yeah, this is something I demand from the Honorable Minister. Ki color coding on the tankers, tie up with FDA to check the quality control and the point of extraction. This is just, they are doing it whatever they want. Speaker sir, speaking on scientific desilting of nallas, I thank you because a lot of desilting has happened in my constituency in Kunkolim. आज गोंयभर जे गांव बुडटा म्हणून सांगता, आमचे जे 12 बांद आहाय ते डिसिल्ट करपाकूय तुवें आमकां टेंडर दिलेलो आहा, पूण 22 करोड 70 लाख म्हळे म्हाका दिसता हेच पयशे आतां हांव खबर आहा पणजेच्या गांवांत सांतिनेज नल्ला आनी हुंय फ्लडिंग जाता थिंगा म्हाका दिसता सिस्टमॅटिकली जरी तर तुवें तें सारकी तरी तर हे टेंडर जाले एंड places where it is really needed, then I believe that you can make sure that the flooding that is happening in villages and cities will not happen. And I think you should look at this very, very seriously. Speaker sir, जे budgetan एक provision केला for the year 24-25 of 85 crores for the purpose of flood control in order to minimize the adverse impact of flood. पाड्डे गांवांत मंत्री आहा आमचे बाब सुभाष फळदेसाय, वर्सा वरोस बुडटा. आमी सांगलोलें की we had requested you to do an NIO study on this. Why is this phenomenon happening? And last time you had said you would look into it. जे logs पड येताय थिंगा, ते logs in थिंगा logs जाता, but that is the river Kushavati, the source. Because जेन्ना थिंगा केपेच्यान मडगांवचो जायना, and that entire area जेन्ना गेलते वर्साक 2 मोन्नां जालीं, मोन्नां वचपा पासून थिंगा बोट घेवन वचो पडलें. This time also the situation was bad. If you can please look into this particular thing that is happening in Paroda, I would be grateful. Because आनी एक जो बारीकसो म्हाका दिसता AE जे पडटुगे आहाय in the WRD department, they are asking for second extension. आनी हुंय ना हुंय हे injustice जातलें on the JEs and TAs. So if you could look into that. Because Providereaचे उलयतना the major issue, I believe, is whether you are utilizing the funds fully. If you could tell us, because these homes are run by the Director of Public Assistance. I believe then whether they are fully functional, or it gets very difficult even for us as MLAs with the procedure that they have. The safety is good, but Speaker sir, म्हाका दिसता
whether this capacity of these homes are fully functional, are they left? Because आज ज्या पद्धतीन आज a lot of our elders, it is shocking to see the way they are taken, the way they are treated by their children. It is not, not very nice with person with disabilities. So whether all the facilities are there. कुंकोळची आमची जी एक प्रोविदेरिया जी आहा तिंगा म्हाका दिसता बारीकशें पेंटिंग आनी भितर कितलें काम आहा. सो आय वील रायट टू यू इफ यू कूड टेक दॅट ऑन प्रायोरिटीज. बिकॉज जे मेंटेनन्स म्हाका दिसता इफ ऑल दीज ओल्ड एज होम्स they need to be taken very, very seriously. These institutions, I believe, should get more attention. Refurbishment in the last financial, Modgonchgaon old age home, this has reached full saturation, completely full. Yeah, so you can tell us about that. Because Jay Magadista, as I said, the horrific reality amchi society chi, amche je zante hai, tenka zaite zan ami, they take them to these old age homes. So we need modern families. Magadista, we have to, also you need to work and see in your department that why our elderlies are taken. Just as a survey to understand why are they taken. It's because Jenna corporationache uloitna, it is stated in the budget that you intend employment in fields, dairy, fisheries, and to help the Ministry of Corporation of the government under the scheme of strengthening of primary agricultural cooperative society, PACS. Ada intu kitle tu post create korpak sotta. In what category, if the Honorable Minister could tell us. One important situation if we look within your department, an example EDC, zao IDC, zao housing, zao Goa handicraft. Engele retiring age has 60 years. But most of your employees of the cooperative organization like Goa Sakar Bandar, Milk Dairy, Goa Housing Federation, ye Mapsa Bazaar, Cooperative Credit Society, age has 58 retirement. I believe if you can, I appeal to you that this retirement age from 58 should be made to 60 because all the government servants retire at 60. It's because last Janna Ulaitna with regards to I believe that cooperative sector, all-time low of every time this government is in the direction of basically it looks like weakening the cooperative sector. Sugarcane, Sanjeevani sugarcane factory आणि प्रत्येक assembly now katta culture disak te tingache je worker ashile they gave me a memorandum. I believe you all are giving them VRS. The agriculture minister has moved a note. This because is and I believe a step towards this was a step towards it was a visionary project by Goa आमचे पहिले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर सुदीन बाब निधला त्या टायमाक स्पीकर सर हे एंटी कॉपरेटिव्ह मुवमेंट पड आसलो. दिस इज नाव टर्निंग टू बी एंटी कॉपरेटिव्ह. हे म्हाका दिसता हुंय ना हुंय तुवें हेजेर लक्ष घालपाक जाय. तांकां हुंय ना हुंय ऑब्जॉर्व करूंक घाल. ते अदरवायज द होल आयडिया देर आर institutes coming there, whether this is a land deal, ethanol plant, tinga PPP याचे 3 पुसा टेंडर जालो तिंगा RAQ लागून कोण येणे हे प्रयत्न म्हाका दिसता हुंय ना हुंय ओरिजिनल जे शेतकार आहे तेजे तुमी हुंय ना हुंय जो अन्याय जाता it is anti, I believe the anti-visionary project of Bhausaheb Bandodkar. There are several म्हाका दिसता पोयच्या दिसाक कणकुंबी रियल इस्टेट लिमिटेड एक delegation and there are about 4,500 investors in these financial companies. They had a farmhouse, 300 Goan amgele te je were agents and एकलो प्रदीप फट्टे मु electricity department आहे तेणे हे सगळे षडयंत्र केले. ते कोण UP-चींग येले and this type I think under the cooperative society they were registered and they've a lot of these things happen. So you should come. You also are a pioneer in the cooperative field. So you should come with methods, with your experience and try to X out the system. What is the wrong thing? What is the wrong move? I understand that people should have precautions while investing. But हुई ना हुई ही fraud पड जाता है because sir हे वाडवत आसा. म्हाका मंत्रील्यान जायत अपेक्षा आहा. आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन तुम्ही जायती कामां केले no doubt about it. But with your experience, I feel you can perform much better. Thank you, Speaker.
Speaker, sir, I rise here to support both the demands, that's number 71 and number 74, and oppose the cut motions, whatever have been passed by, put forth by members of the House. Speaker, sir, at the very outset, I would like to thank all the honorable MLAs for kindly appreciating the work done particularly by WR department. I should take a note of this for the simple reason that this will boost the morale of my staff, right from the chief engineer of WRD down to the junior engineer, who have been toiling and moiling round the clock, I would say, to cater to almost all 40 constituencies of the state of Goa. Speaker, sir, I will first deal with cooperation. Cooperation is one of the major subjects. I always compare these with education and cooperation. Even education department does not have this sort of a network of institutions. 1,000, 1,500, 2,000 संस्था असतल्यो, right from primary up to the college or university level. But cooperative movement जो आसा पळय न्ही, जो आमच्या गोंयांत 1961 स्टार्ट जाल्लो, 62 स्टार्ट जाल्लो with one society. It has got a beautiful network, I would say, in the entire state. Today, not only me, but even the previous cooperation minister could proudly say की आमचे कडेन 5,445 cooperative units आसात in various categories. तातूंत जवळ जवळ ल्हान गोंय जरी असलें, तातूंत जवळ जवळ 15 लाख सुमार शेअर होल्डर्स आसात of all these cooperative units. तांचे वर्किंग कॅपिटल जे आसा पळय न्ही, इट इज ऑलमोस्ट 9,900 म्हणजे अप्रॉक्सिमेटली 10,000 crores. आणि तांचे डिपॉझिट जे what they have collected from general public is 7,691. So it's not a small story. When it comes to participation, when it comes to the finance of the state of Goa. Speaker, sir, सहकाराशिवाय उद्धार ना. हे गोल्डन ट्रूथ जे आसा पळय न्ही, हे बाकीच्या सगळ्या स्टेटींनी मान्य केलें आसा आनी आमी बी तातूंत फाटीं रावूनात. I would frankly admit, इतलो व्हडलो जेन्ना सेटअप आसा इन द होल ऑफ गोवा ऑफ cooperative societies, where so many cooperators are involved, एक 2 किंवा 3 किंवा 4, फॉर एक्झाम्पल आय वूड नेम आउट द सोसायटीज. एक आसा ती विजनरी, आमचे बाब कुट्रेच्या मतदारसंघातले, बाब रिजनल तांच्या मतदारसंघातली त्या एरियांतल्यान, आनी पार्टली राय ऑल्सो. मार्शल महिला मार्शल अर्बन कोऑपरेटिव्ह बँक, अष्टगंधा कोऑपरेटिव्ह क्रेडिट सोसायटी आणि महाराष्ट्र विके सोसायटी. हे 4 सोडले जर जायत, विच ऑल्सो स्टार्टेड मिसमॅनेजमेंट मे बी समवेअर इन 2012, 13, 14, वेर वी फाउंड आउट इन 2018. आणि तांचेर मागीर तांचे बुक्स व्हेरीफाय करपाचे, ऑडिट करपाचें, हें सगळें काम फाटल्या 2 वर्सांक आमी बरेचशे पुराय करून हाडिल्लें आसा. आनी आय टेल यू, मुखाल्ल्या 6 म्हयन्या भितर ते 8 म्हयन्या भितर वी आर टेकिंग फायनल डिसिजन अबाउट दीज बँक्स. नो डावट ह्या सगळ्या बँकांचेर आमी जे कितें शक्य आसा, FIR करपाक जाय, आनी कितें लिगल एक्शन घेवपाक जाय, हें सगळें आमी केल्लें आसा. आनी मुखाल्ल्या 6 ते 8 म्हयन्या भितर वी वील कम आउट विथ अ फायनल डिसिजन. पेनलायज करपा संबंदी सुद्दां फाटले 1 वर्सा भितर आमी जो रूल जो हाडलो, तातूंतल्यान हांव तुमकां सांगता स्पीकर सर, कोऑपरेटिव्ह सेक्टरा भितर जे कोण डिफॉल्ट आसा, ज्यांनी कोणी मिसमॅनेजमेंट केल्लें आसा, अशें मोर देन 21 पीपल जे आसा पळय तांकां डिस्क्वॉलिफाय केल्ले आसात. दे कॅनॉट कॉन्टेस्ट elections to that cooperative unit lifelong. Speaker sir, फाटल्या 2 वर्सांत ऑफकोर्स हांव म्हणचे ना की आमी सामको समाधानी आसा म्हणून हॅपी आसा अशें म्हणून, बिकॉज कोऑपरेटिव्ह सच अ डिपार्टमेंट, तुजें पुराय जिवन सुद्दां तुवें घातलें जर जायत जाल्यार तितली सुधारणा, तितलें आनी डेव्हलपमेंट हो कमीचसो दिसतलो. आनी म्हणून फाटल्या 2 वर्सांत जे कितें आमी करपाक जाय, रुल्स मॉडिफाय करपाक जाय, चेंजीस करपाक जाय, हे सगळे आमी करीत येयल्ले आसात. बाबा विजय सरदेसायान एक आनी बाकीच्यांनी काही मेंबर्सांनी एक मेन्शन केलें की कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज आनी चड करून क्रेडीट कोऑपरेटिव्ह सोसायटीज हांचे ऑडिट जायना अशें म्हणून. आउट ऑफ 475, 431 सोसायटीज हॅव सबमिटेड देअर ऑडिटेड रिपोर्ट्स ऑफ 2022-23.
23-24 जो आसा पळय न्ही ताजो ऑडिट रिपोर्ट सप्टेंबर पर्यंत टायम लिमीट आसा. आनी आय टेल यू आय एम सो पर्टिक्युलर अबाउट दीस ऑडिट. कारण ऑडिटाच्या माध्यमांतल्यान खंयची सोसायटी दबगाईक आयिल्ली आसा, खंयची सोसायटी मिसमॅनेजमेंट करता हें लक्षांत येवंक शकता. आनी म्हणून हे ऑडिट जें आसा पळय न्ही तें एप्रील, मे आनी जून ते मॅक्सिमम जुलय, नॉट इन सप्टेंबर. हांव 2 म्हयने कमी करपाक पळयता. कारण हे फायनान्शियल डिसिप्लीन जें आसा पळय न्ही इज ए मस्ट फॉर एनी फायनान्शियल इन्स्टिट्यूट आनी पर्टिक्युलरली इन द फील्ड ऑफ कॉपरेटीव सॅक्टर. म्हाका स्पिकर्स म्हाका अपील करून दिसता आमच्या सगळ्या ऑनरेबल मेंबर्सांक, कॉपरेटीव डिपार्टमेंटा संबंदी उलयता आसतना आमी तमाम सामान्य लोकांचो विश्वास कॉपरेटीव सॅक्टरा वयल्यान वचची ना, ढळची ना ह्या संबंदी आमी काळजी घेवची पडटली. आमी जर कॉपरेटीव सॅक्टरा संबंदी 2, 3, 4 जांकां वी आर गोईंग टू पेनलायज देम, वी आर गोईंग टू पनिश देम, हे 4 जाणां किंवा 5 जाणांक लागून म्हणजे 5 युनिटाक लागून आमी जर 200, 300, 400, 500 आनी 1000 आमचे युनिट जे आसात पळय न्ही, मिल्क डेअरी युनिट्स कॉपरेटीव युनिट, पॅक्स इज अगेन अ कॉपरेटीव युनिट, वेरियस सर्वीस एंटरप्रायझींग सोसायटीज आसात, दीज आर ऑल कॉपरेटीव युनिट्स जे सामान्य लोकांक आधाराक पावतात. लक्षांत येता स्पिकर सर, तुमच्या काणकोणचो किंवा सांग्यावेलो किंवा वास्कोचो एखादी दूधकार आसपासून जर जायत तो डायरेक्टली दूध ते घेवन वास्को आपल्या हांगसर येवंक शकना कुर्टी डेरींत. ताका तो कॉपरेटीव युनिट जो आसा पळय न्ही तोच ताका आदार दिवंक शकता. सांगावेले दूधकार, काणकोणचे दूधकार किंवा ह्यावटच्यान आमच्या मोलयचे दूधकार जे आसा पळय न्ही हांकां हे कॉपरेटीव डेअरी सोसायटी जे आसा पळय न्ही तेच माध्यम जावंक शकता की तातूंतल्यान तांचो वेव्हार जो आसा पळय तो वाडूंक शकता. आनी म्हणून म्हणजे सगळ्यांक सुचोवणी एक आसा, विनंती आसा, मना पासून विनंती आसा की ह्या कॉपरेटीव सॅक्टरा संबंधी ताजे वयलो विश्वास सामान्य शेतकाराचो, बागायतदाराचो वचचो न्ही म्हणून तुमच्या आमच्या सगळ्यांची जबाबदारी जावन आसा. आय वूड से हिट आउट एट दॅट पर्टिक्युलर युनिट, येस हे हांगसर जाल्लें आसा अशें म्हणून, पूण लेट अस नॉट लेबल द एंटायर कॉपरेटीव मुवमेंट. हे सुद्दां एक 20-30 कितें उरल्यात पळय न्ही 431 आनी 475 कित्याक उरला म्हणटा बाय टुमोरो आय वील गेट द रिपोर्ट्स कित्याक उरले म्हणटा ते, बिकॉज दे शूड नॉट लॅग बिहायंड इन फायनलायझिंग ऑडिट्स. साथ महाशय, आमचो प्रयत्न आसा की सगळ्यो सोसायटी ज्यो आसात पयलींच्यो पॅक्स म्हणजे आमी तांदळा सोसायटी वगैरे म्हणटाले पयलीं हांणी सगळ्यांनी मल्टीपर्पज स्टेटस घेवचो अशें म्हणून, जेणे करून वेगळे बाबा विजयान म्हटलें की जन औषधी म्हजे कडेन म्हायती आसा त्या प्रमाणे 2 सोसायटीनी सुरू केल्ले आसा ऑलरेडी, 2 ते 3 म्हटले आतां. गॅसाचे एजन्सी संबंदी अप्लाय केल्ले आसा, पेट्रोल पंपा संबंदी पेट्रोल पंप चलोवपा संबंदी अप्लाय केल्ले आसा. लक्षांत घेयात हें काल पर्यंत नाशिल्लें, पूण आमचे जेन्ना अमित शहाजी हांणी जेन्ना हें डिपार्टमेंट नवीन स्थापन केलें केंद्रांत आनी कॉपरेटीव डिपार्टमेंट जें आसा पळय तें आपल्या कडेन दवरलें, कारण तांकां पुराय खबर आसा की ह्या देशाची पुराय जर जडणघडण बरी जातली जर जायत, आर्थीक बाजू बरी जातली जर जायत. हांव तुमकां सांगता एक मिटिंगेक म्हाका एक संद मेळटा आयकुपाची तांकां, आनी तांणी सांगलें की 5 ट्रिलियन इकॉनॉमी जी आसा पळय न्ही त्या इकॉनॉमी भितर 20% इकॉनॉमी जी आसा पळय न्ही ती कॉर्पोरेशन आसपाक जाय अशें म्हणून, आनी हो तांचो हव्यास आसा. आनी म्हणूनच हांव हांगसर म्हणटा की 9,934 crores वर्किंग कॅपिटल जें आसा पळय न्ही ते बाय 20% गोंयांत वाडपाक जाय. आमची डिपॉझीट जें आसा पळय न्ही ह्या सहकारी संस्थां कडेन 7,600 सुमार आसा, 7,700 सुमार आसा, ते आनी 1000 वाडपाक जाय. आनी ती कितें 2 वर्सां 3 वर्सां न्ही, मुखाली 1 वर्स भितर हो मुवमेंट जावपाक जाय. सो आतां महाशय सगळे पॅक्सच न्ही, जवळ जवळ सगळ्यो सोसायटी क्रेडीट सोसायटी सुद्दां हे सगळ्यो सोसायटी आमी कम्प्युटरायज करूंक पळयतात, मे बी बाय 2025 डिसेंबर, जेणे करून आमकां सादारणशें 1.5 वर्स मेळटलें. 1.5 वर्सां भितर हे सोसायटी सगळ्यो आमी कम्प्युटरायज करूंक पळयतात. जेणे करून काही आमदारांनी म्हटलें आनी विशेश करून आमचे विजय सर म्हटलें टोपी घालपी ह्याय सोसायटी त्याय सोसायटी त्या सोसायटीन वी आर गोईंग टू ट्रॅक देम ऑन कंप्युटर. कारण हे सगळे क्रेडीट सोसायटींचो आमचे कडेन रिपोर्ट आयलो जर जायत आमकां बरें पडटलें की वी कॅन मॉनिटर द वॉट आय शूड से लोनिंग पार्ट ऑफ इट ऑफ वेरियस इन्स्टिट्यूशन्स. सो आतां महाशय खुबशे आमी रिफॉर्म्स हे हातूंत भितर हाडपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी हाजे मुखार आनीकय रिफॉर्म्स हाडटले. तातूंतलो एक प्रामुख्यान एक रिफॉर्म्स आमी म्हटला पळय न्ही तो हाजे पयलीं ह्यो बँक ज्यो आशिल्ल्यो पळय न्ही ते 13%, 14%, 15%, 16%, इवन 17 to 18% सुद्दां इंट्रस्ट चार्ज करताले. म्हजी पर्सनल स्वताचें मत अशें आसा, क्रेडीट सोसायटीज आर नॉट सावकारी युनिट्स,
गोंयच्या लोकांनी गोंयच्या लोकां खातीर म्हणजे चड करून सामान्य मनशा खातीर इस्टाब्लीश केल्ले हे फायनान्शियल युनिट्स आसात. कारण सामान्य मनशाक तो केपेंचो आसूये, तो सांगेवेल आसूये, तो सांखळे आसूये किंवा तो सत्तरीच आसूये, ह्या मनशाक नॅशनल बँकेक स्थान ना. तो चिंतूंक शकना की नॅशनल बँकेक वतलो आनी आपूण 5 लाख घेतलो किंवा 10 लाख घेतलो अशें म्हणून. आनी एक कॉपरेटीव क्रेडीट कॉपरेटीव सोसायटी ज्यो आसात ह्या सोसायटीक तो धाडसान भितर वचूंक शकता आनी म्हणूंक शकता की म्हाका 2 लाख रुपया लोन जाय, म्हाका 4 लाख रुपयाचें लोन जाय, म्हाका 5 लाख रुपयाचें लोन जाय. आनी हांवें जेन्ना एक स्टडी केली रिपोर्ट की एबीएन केसीस हाज्यो म्हणजे चेक बाउन्स केसीस कोर्टात कितले आसा म्हणटा त्यो. इट इज ऑलमोस्ट 8 to 10,000. सगळेच गोंयकार फटींग न्ही, सगळेच गोंयकारांक कोर्टांत वचपाक ना. आनी म्हणून हांवें एक ताजेर विचार केलो की आय शूड रेड्यूस द रेट ऑफ इंट्रस्ट. आनी खुशालकाय जाता सांगपा म्हाका की जवळ जवळ सगळे बँकांनी मान्य केल्लें आसा. ज्या दिसाक आमी सर्क्युलर काडलें त्या दिसा पासून की तांणी 13% न्यू लोन्स जी आसा पळय न्ही ती सगळी 13% दिवपाक सुरवात केल्ली आसा. आनी मातसो आमचो खर्च कमी करचो पडटलो, स्टाफाचेर खर्च कमी करचो पडटलो, आमी एखादी प्रिमायसी कित्याक थंय मातसो खर्च कमी करचो पडटलो. आय थिंक दीस इज वॉट वी हॅव टू डू फॉर अ कॉमन मॅन ऑफ गोवा. 8 वयल्यान 10,000, 10,000 वयल्यान 15,000 जर एबीएन कोर्ट केसीस जाली जर चेक बाउन्स जाला असं म्हणून हांगाय मार खाता आनी थंय बी मार खाता. दोस्तानो, अशा प्रकारचे विथ अ व्हेरी हाय प्रेशर जीवन जगपाचें ना आमच्या गोंयकारांनी. आनी म्हणून हो एक ल्हानसो विशय घेतिल्लो आसा. अशा प्रकारचे खुबशे रिफॉर्म जे आसा पळय न्ही हे रिफॉर्म्स आमी कॉपरेटीव सॅक्टरा भितर हाडपाक केल्ले आसात. कारण कॉपरेटीव सॅक्टराच्या माध्यमांतल्यान हांव अशें म्हणन की आमची जवळ जवळ 5.5 लाख कुटुंबां आसात पळय न्ही तातूंतली जवळ जवळ 4 लाख कुटुंब जी आसात पळय न्ही ती कुटुंबां हे सहकार मुवमेंटा कडेन संबंदीत आसात. ती मागीर डेरी आसूये, ती मागीर बागायतदार आसूये, ती मागीर केपेंच्यो तुगेली आदर्श हे आसूये सोसायटी आसूये की आमची ह्यो सगळ्यो क्रेडीट सोसायटीज आसूये. स्पीकर सर, फाटल्या सादारणशे वर्स 1.5 वर्सां भितर चड करून फाटल्या वर्सा भितर 41 नवीन सोसायटीज स्थापन जाल्ले आसात. 41 न्यू सोसायटीज. आनी म्हजो मित्र आमदार म्हाका दिसता जीत किंवा आनी कोण तरी म्हटलें की भुरग्यांक येवपाक जाय अशें. सॉरी, विरेशान म्हटलें तें हांगसर नवीन भुरग्यांक येवपाक जाय अशें म्हणून. यू मोटिवेट युअर चिल्ड्रन, यू मोटिवेट युअर युथ्स इन द कॉन्स्टिट्युएन्सी अँड आय टेल यू विथीन 24 hours वी कॅन रजिस्टर द सोसायटी. तुज्या खंयच्याय भुरग्यान ती मागीर फिशरीचो युनिट आसूये की शेतकऱ्यांचो क्लब आसूये जर रजिस्टर करपाक केले जर जायत पुढाकार घेवन केले जर जायत आय टेल यू वी विल रजिस्टर विथीन 24 hours. स्वाती महाशय, गोंयच्या डेरी संबंदी खूब नेहमीच चिंतेचो विशय आनी डिस्कशनाचो विशय आसतालो. आनी जेन्ना खोलांत गेलो भितर म्हणजे डिटेल स्टडी करपाक गेलो तेन्ना लक्षांत अशें आयलें आमचो फीड प्लांट जो आशिल्लो पळय न्ही तो फीड प्लांटाक लागून डेरी सदींच लॉसाक उरताली. मानादीक आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतांचेर डिस्कशन करून तांणीय सांगलें की फीड प्लांट आसा तो कुशीन काडया आनी दुसरे कडेन चलोवपाक दिवया जमतालें अशें म्हणून. आनी ज्या दिसा पासून आमी फीड प्लांट बंद केलो कारण तो नेहमीच लॉसांत. आनी तातूंत बाब विजयान म्हटलां तशें आनी एकट्यान म्हटलें पळय की स्कॅम कितले म्हाका खबर ना म्हाका पूण अजून थंय जवळ जवळ 12 कोटी रुपया दिवपाचे आसात. जे रॉ मटेरियल फीड प्लांट चलपाक जाय अशें म्हणून हाडून दिल्लें ताजे 12 कोटी. आय ऑल्सो हॅव डावट अबाउट दॅट. हे इतलें बील आसा आनी लोक उजेर रावल्या कशें काय म्हणजे ऑफकोर्स ओन्ली 1% हॅज फायल्ड अ केस इन द कोर्ट फॉर रिकवरी. पूण बाकीचे 11 कोटी आसात पळय न्ही किंवा 11.5 कोटी हे लोक सुशेगाद आसात. म्हणून चड तरी आसतना हांव पळयतां की हे लोना संबंदी की आपले हे बिल्स आसा पळय हे बिल्सांचो कितें करपाक जातलें अशें म्हणटा तें. पूण आय टेल यू फाटल्या 6 म्हयन्यांत गोवा डेरी इज इन प्रॉफीट. इतकेच प्रॉफीट न्ही की फीड प्लांटाक जो स्टाफ आशिल्लो पळय तो सगळो स्टाफ हांगसर एडजस्ट करून सुद्दां तांचो पगार फारीक करून टुडे गोवा डेरी इज इन प्रॉफीट ऑलमोस्ट 3 to 4 lakhs पर मंथ एवरी मंथ. स्पीकर सर, हांव उमेद घेवन ह्या डिपार्टमेंटांत काम करतां आनी ती म्हटल्यार डेरीचें प्रोडक्शन आनी वाडपाक जाय. आनी म्हणूनच माननीय मुख्यमंत्र्यांच्या मनां आशिल्लें कारण ते स्वता डेरीचो वेवसाय करताले पयलीं आनी अजुनूय तांचे तातूंत भितर तुगेले आवड आसा. आनी म्हणून कामधेनू स्कीम जी आसा पळय न्ही फाटल्या 8 दिसां रिवायज जाल्ले आसा. आनी हे कामधेनू स्किमीच्या माध्यमांतल्यान आमचे गोंयचे शेतकारी आसा पळय न्ही तांणी डेरी कडेन वळपाक जाय. कारण दर म्हयन्याक म्हटल्यार कोता येता कोट्यांनी रुपये जे आसा पळय न्ही ते नेबरींग स्टेट्सांतले आमी जेन्ना दूद हाडटात थंय ते पयशे वतात. हांगसर
जी दुधाची रेट, म्हशीच्या दुधाची रेट, गायच्या दुधाची रेट, आमी भायल्यान दूध ताका मायक दितात, आय ऑल्सो फील दॅट ते जावपाक जायना अशें म्हणून. ऑफकोर्स गोंयचे आमचे दूधकार जे आसा पळय न्ही तांकां आमी वाडीव रेट दिवपा संबंदी प्रयत्न करतले, हातूंत दुबावूच ना. पूण भायल्यान जें दूद आमी हाडटात म्हयन्याक कोट्यान रुपया, 2 कोटी 3 कोटी 4 कोटी म्हयन्याक वगडावन ही दिसाक सुद्दां आसतलें तें अशें दिसता म्हाका वर्कआवट केलें जाल्यार. तें बंद जावपाक जाय. आनी तें बंद जातलें जायत जाल्यार आमच्या प्रत्येकाच्या कॉस्ट्यूम मतदारसंघांतल्यान आमचे तरणाटे भुरगे जे आसात पळय न्ही तांकां आमी डेअरी वेवसाय कशें हाडूंक जातले विथ एडवान्स टॅक्नॉलॉजी हें आमी पळोवचें पडटलें. आनी हांव तुमकां सांगता की गोंयचे तरणाटे ह्या विशया पासून पयस नात. हांवें जेन्ना म्हज्या मतदारसंघात सादारणसो एक 15-20 दीस पयलीं हो विशय घेतलो, आय टेल यू टुडे आय गॉट ऑलमोस्ट 20 नेम्स ऑफ अ युथ्स जांकां गोट्या संबंदी काही अडचण आशिल्ली, जांकां जाग्या संबंदी काही अडचण आशिल्ली, आनी ही अडचण जर पयस जाली जर जायत दे आर रेडी टू स्टार्ट देअर ओन डेअरी युनिट. म्हाका आमी कॉपरेटीव मुवमेंट हातूंत मोठेपणान हाडपाक पळोवपाक जाय. कॉपरेटीव माध्यमांतल्यान तरणाटे भुरगे जे आसात पळय न्ही तांकां एखादी कोमुलदाची जमीन आमी एखादी 10,000 20,000 30,000 दिली जर जायत जाल्यार कम्युनिटी डेअरी जी आसा पळय न्ही ती कशे पद्दतीन करूंक जातली अशें म्हणटा ते. जेणे करून डेअरीक ज्या सादारणशे 1.5 लाख किंवा 2 लाख दूध जाय डेली ते आमी आमच्या गोंया भितर निर्माण करूंक शकतले. आनी इकॉनॉमीक वायब्रेशन्स आमी रुरल एरिया जे आसा पळय न्ही थंय आमी दिवंक शकतले. स्वाती महाशय, हे डेअरीचे दूध जे आसता म्हणजे गोंयचे आमचे लोकल दूधकारांचे ताका इन्सेंटीव सपोर्ट प्रायस हो जो आसा पळय न्ही तोय दिलो वता. माननीय मुख्यमंत्र्याचो मानस असो आसा की जशे आमी पगार 30 तारखेक किंवा 1 तारखेक दितात तशेच पद्दतीन सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटच्या DDSY स्कीम किंवा गृह आधार आनी त्याच बरोबर हो मिल्क इन्सेंटीव आसा पळय न्ही तो सुद्दां सादारणसो 10 ते 15 तारखे भितर दिवचो म्हणजे फिक्स. दर म्हयन्याचो दुधाचो प्रायस इन्सेंटीव प्रायस जो आसा पळय न्ही तो तांकां 15 तारखे मेळचो अशे प्रकारची भावना घेवन आमी काम करतात. आनी म्हाका खात्री आसा की मुखार 2 म्हयने तें सुद्दां जातलें अशें म्हणून. स्वाती महाशय, खुबशें काम ह्या डिपार्टमेंटाक करपाक जाय जेणे करून खूब मोठी वायब्रेशन्स, इकॉनॉमीक वायब्रेशन्स, सोशल वायब्रेशन्स ह्या सॅक्टरा भितर आमी हाडपाक पळोवपाक जाय. आमचो अनएम्प्लॉयमेंट सुद्दां पयस करतलो जर जाय जाल्यार म्हाका दिसता की कॉपरेटीव मुवमेंट जो आसा पळय न्ही ह्या कॉपरेटीव मुवमेंटा कडेन आमी त्या नजरेन पळोवपाक जाय. म्हाका एक मानादी आमदारान विचारलें की हांकां कॉपरेटीव भितर जो स्टाफ आसा त्या स्टाफाची रिटायरमेंट एज 58 to 60 हांव पळयतां जे स्टेक होल्डर्स आसा तातूंत भितर तांचे कडेन उलोवन पळयतां. आय डोंट मायंड. पूण कारण तांचो पगार जो आसा पळय न्ही ते गोवा गव्हर्मेंट दिना, आमी दिनात, आमचे डिपार्टमेंटूय दिना. All other हे सगळे स्टाफाचे डिपार्टमेंट आहा 60. So if you can make it, it will be. हे सगळे स्टाफाचो पेमेंट जो आसा तो पेमेंट ती संस्था दिता. तांची जें कितें प्रॉफीट जाता त्या प्रॉफिटांतल्यान तांकां ते पगार दितात. आनी त्यामुळे तातूंत भितर थोडीशी पॅरिटी तांचेर डिस्कस करून हांव पळयता मागीर नंतर कशी पॅरिटी करपाक जातली. म्हणजे ती इवन द बिकॉज सी टोटल स्टाफ हू आर एम्प्लॉयड बाय दीस वेरियस सोशल द कॉपरेटीव युनिट्स इज ऑलमोस्ट 5,000. And there is potential to increase it by another 2,000 or 3,000. जितले आमचे चड एक्सपान्शन जातलें वेगवेगळ्या सॅक्टरा भितर तितलांक सर्व नंबर जो आसा पळय ऑफ एम्प्लॉयमेंट वाडूंक शकता. 5-6 जावंक शकता, 6-7 जावंक शकता. स्वाती महाशय, विशेष आनीक विशय ह्या कॉपरेटीव सॅक्टरा संबंदी नाशिल्ले. एक पॉयंट जो घेतिल्लो तो म्हटल्यार ऑलमोस्ट 54 सुमार इनिशिएटिव्ज, न्यू इनिशिएटिव्ज म्हणजे गोड बांदपाचे, फर्निचर सपोर्ट करपाचो आनी कितें कितें, दीज आर ऑल फायनान्स बाय सेंट्रल गव्हर्मेंट. आमची जशी प्रपोजल येतली ही सगळी प्रपोजल आमी सेंटराक धाडून दिवन फंडींग जे आमकां जाय पळय ते आमी घेवंक शकतले. अशा प्रकारचे जवळ जवळ 54 न्यू इनिशिएटिव्ज वीच आर इनिशिएटेड बाय द सेंट्रल मिनिस्ट्री, कॉपरेटीव मिनिस्ट्री, तर तातूंत आमी ते करूंक शकतले. इतलें हांव सांगून स्पिकर सर हांव आमचो दुसरो जो डिमांड आसा, 1 मिनीट हां, कॉपरेटीव सॅक्टरा भितर खुबशे कॉर्पोरेट आसा तातूंत सहभागी आसात. जवळ जवळ 4 ते 5 हजार स्टाफ हातूंत इनवॉल्व आसात. आनी म्हणून एक ल्हानशें कॉपरेटीव इन्स्टिट्यूट, कारण देश पातळीचेर कॉपरेटीव युनिवर्सिटी इस्टाब्लीश करपाचो विचार चलिल्लो आसा. त्या संबंद थंय मुवमेंट चलिल्लो आसा. आनी तें लक्षांत घेवन आमी हांगसर सादारणसो एक वर्साचो सर्टिफिकेट कोर्स
किंवा एखादी 6 म्हयन्याचो सर्टिफिकेट कोर्स कॉपरेटीव स्टाफ जो आसा पळय न्ही तांचे खातीर बीन आनी कॉपरेटर्स बी आसा पळय न्ही तांचे खातीर बी कारण कितें आसा कॉपरेशनाचें तत्व जें आसा पळय न्ही प्रामाणीकपणाचें तत्व सिन्सियरिटीचें तत्व हार्डवर्क तत्व इनोवेटीव तत्व जें आसा पळय न्ही त्या मुखार व्हरपाक पळोवपाक जाय आनी तें केन्ना शक्य जातलें जर जायत जेन्ना अशा प्रकारचे ओरिएंटेशन कोर्सेस जे आसा पळय न्ही ते कोर्सेस आमी तांकां घेवंक शकतले काही वेळ एखादी कॉर्पोरेट तांचे खातीर एखादी 2 दिसाचें सेशन वगैरे आमी घेवचें पडटलें आनी म्हणून एक ल्हानशें इन्स्टिट्यूट जें आसा पळय न्ही तें इन्स्टिट्यूट आमी तयार करूंक पळयतात स्पीकर सर नॉर्थ आनी सावथ मागीर नॉर्थ आनी सावथाक आमची फूल फ्लेज आमची ऑफिसस ना हे डिपार्टमेंटा खातीर ती ऑफिसां आमी इस्टाब्लीश करूंक पळयतात हांवें WRDची काही जमीन जी आसा पळय न्ही कारण अशी वेकंट आशिल्ली लायींग आशिल्ली तुमच्या मांडपार मडगांव थंय हांव पॉसिबल जालें जर जायत जाल्यार WRD सॉरी आमचे कॉर्पोरेशनाचें फूल फ्लेज सावथाचें ऑफिस जें आसा पळय न्ही तें करूंक पळयता आमचो संकल्प आमोणकर हाणें मागलें विनंती केली सजेशन केलें की मार्मुगांवाक कॉपरेटिवाचो ल्हानसो युनिट जाय म्हणजे हें जाय अशें म्हणून ऑफिस जाय अशें म्हणून इफ नॉट फूल फ्लेज ऑफिस कारण थंय जे युनिट जे आसा पळय न्ही म्हाका दिसना की तितले हावजींग सोसायटीच्या माध्यमांतल्यान कॉपरेटीव ऑफिस सेक्शन ऑफिस चलपा संबंदी काम मेळटलें अशें म्हणून पूण थंय जर जागो मेळ्ळो जर जाय जाल्यार आठवड्यांतल्यान 2 दीस किंवा 3 दीस थंय आमचे ऑफिसर्स आसा CO लेवलचे ऑफिसर आसा पळय न्ही ते ऑफिसरां हांव थंय बसोवपाक पळयता जेणे करून आमच्या बाराय तालुक्यांतल्यान आमचे कॉपरेटीव ऑफिसर्स आसा अशा प्रकारचें एक सिच्युएशन तयार जातलें स्वाती महाशय आय एम ऑलवेज ओपन फॉर कारण तुमच्या सगळ्या कडल्यान जी सजेशन येतली पळय न्ही कॉपरेटीव डिपार्टमेंटा संबंदी ती घेवन मुखार पावल मारपाक आनी चाल करपाक कॉपरेटीव डिपार्टमेंटा संबंदी उलयले नंतर किंवा म्हजी मत मांडले नंतर आय एम टचिंग अ व्हेरी इम्पॉर्टंट व्हेरी नियर अँड डियर सब्जेक्ट ऑफ वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट स्वाती महाशय दीस गोल्डन प्लॅनेट जाका आमी धरती माता म्हणटात इज ब्लेस्ड वीथ I would say very special gifts. One is air, other is sunlight, and third one is water. These are very precious gifts to this planet. The planet, I would say, very unique planet in the whole of universe. And because of that, water, sunlight, and air. If you go back to the history, we find that all the civilizations of the world have come along the river basins. And with the assured quantity and quality of water in due course of time, these civilizations have flourished. Speaker saying कितें सांगता जर जायत, just to pinpoint the importance of water. आणि म्हणूनच ह्या उदकाक आमी जीवन म्हणटात. हे उदकाक आमी समृद्धी म्हणटात. Keeping this in mind, for the last almost 2.5 years, just as on the lines I worked in the field of education way back in 1991-92, I am looking after this subject, water resource. I just went in the history, Speaker sir. In 1961, when Goa got liberated, it was just merely 8 mld of water, which was getting treated at Khandepar, and the entire water was being brought to Panjim. 8 mld. Today, if you see the quantum water that is supplied for drinking purpose is almost 850 mld. Keeping aside the quantum water which is supplied for irrigation, there also I will spell out. Speaker sir, लिबरेशनाच्या वर्साक 400 हेक्टरच जमिनीक उदक दिताले. दॅट ऑल्सो एट पारोडा केपें तुमचे थंय आनी खांडेपार. टुडे वी आर irrigating almost 40,000 hectares of land in almost, I would say, all the talukas of the state of Goa. 40,000 hectares. So that much of quantum of water over a period of so many years, I should make a mention. It was a very visionary decision to have a dam at Salauli way back in 1980s, which is today taking care of the entire south, almost I would say. It was also a visionary decision to have a joint venture with Maharashtra government to have a Tilari project, where Goa's share is almost 70%.
as far as water is concerned. Of course, finance also. Speaker, sir, ताजे नंतर मागीर अंजुना आनी ताजे नंतर मागीर म्हज्या गांवांत एक पंचवाडी गांवांत एक ल्हानशें मैसाळ डॅम, आमठाणे आमच्या बिचोले गांवांत, त्या नंतर मागीर गवाणी आनी चापोरा आमच्या काणकोण तालुक्यांत, बॅरेज एट खांडेपार, बॅरेज एट गांजे आनी number of bandaras. Almost, I look at a figure, 374 bandaras all across various rivers and tributaries. Speaker, sir, this is what has given us, for the last so many years, almost 850 mld of water. ह्या संबंधी उलयता आसतना 2014 onwards till today, because it was in 2014 almost 450 mld water, 450 to 460 ml water. Till today, we have got now almost double supply of water for drinking purpose. What I am referring is only drinking purpose. Goa is the only state. ह्या उदकाचो आमकां सुशेग आशिल्ल्या कारणान Goa state could say, our government could say, Dr. Pramod Sawant could say, 100% water supply to all the residents of Goa. आणि त्यामुळे सगळ्या घरांनी उदकाचें कनेक्शन, खंय एखादी केसीक लागून उरला, खांब पयस डांगूर रानां उरला, गजाल वेगळी, पण अदरवायज एवरीबडी हॅज बीन प्रोवायडेड विथ वॉटर कनेक्शन. दिस ओनली फर्स्ट स्टेट इन द होल ऑफ गोवा, इन द होल ऑफ कंट्री. सो आमी अशें हांवें सांगलां तशें उदक 40,000 हेक्टर जमीन जी आसा पळय न्ही, त्या जमनीक आमी आज इरिगेशन करपाक, म्हणजे जवळ जवळ 60-70 हजार शेतकरी जे आसा पळय न्ही, ते आज वेगवेगळे तरेची पिकां हे सगळे तालुक्यांनी आज घेतात. सावथ महाशय, आमी एक गोष्ट विसरपाक जायना. एज आय सेड, वॉटर इज समृद्धी. आज आमच्या एंटायर कोस्टल बेल्ट, रायट फ्रॉम युअर केरी धरून ते कलंगूट, कांदोलीम, ते मुखार सामके काणकोण पर्यंत, देर आर वायब्रेशन्स ऑफ इकॉनॉमी. देर इज बजिंग ऑफ टुरिझम, बिकॉज टुरिझम वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट इज ऑल्सो प्लेइंग अ रोल इन दीस. 5,000, 5,000, 6,000, 7,000 जे हॉटेल आसात, all these hotels we take care of as far as the drinking water facility is concerned. And त्याच बरोबर इंडस्ट्रीज, म्हाका याद जाता स्पीकर सर, आमच्या बेतोड्यात 2च इंडस्ट्री आशिल्ल्यो, वेर्णा 3 काय 4 कितें आशिल्ल्यो. आमच्या सॉरी वेर्णा न्ही, आमच्या कुणय, वेर्णा जावून नाशिल्लें, जावपा आशिल्लें तेन्ना. हे सगळे इंडस्ट्री इस्टेट जे आसा पळय न्ही, हांची सुद्दां काळजी जी आसा पळय न्ही, ती घेवपाची ताकद हे वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटान दाखयल्ली आसा. आनी म्हणून टुडे वी सी दॅट गोवा इज ग्रोईंग इंडस्ट्रियली ऑल्सो. आनी हेजे मुखारय बीन अप टू 2047 किंवा इवन 2050 जें कितें उदक लागतलें ती तयार करपाची, ते सांबाळपाची ताकद जी आसा पळय न्ही, ते वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटा कडेन आसा. सो आतां महाशय, we strongly believe that we have to keep a pace for economic growth, industrial growth, and also for agricultural growth of the state of Goa. Because Goa is looking beyond 2047, what we call as an Vikasit Bharat and Vikasit Goa. आणि हे म्हणटा आसतना आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोंय हे तत्व लक्षांत घेवन आमी ह्या गोष्टी कडेन पळयतात. आनी तातूंत भितर एक प्रिंसिपल आमच्या प्रायम मिनिस्टरान जें दिलां पळय तें, फूड, हेल्थ एंड वॉटर सेक्युरिटी. ह्या वॉटर सेक्युरिटी सांगपाक जालें तर जायत. सो महाशय, तिळारी द प्रोजेक्ट वीच वॉज अ जॉयंट वेंचर वीच वॉज इनकम्प्लीट इन मेनी रिस्पेक्ट्स. Honorable Prime Minister of this country put that project into 90 prioritized projects and gave us a target that it should be completed. And I am proud to say, 30/3/2024, we completed this project in almost every respect. We announced that in the House, I think last time, की 30 तारखेक मार्चाच्या 2024 गेल्या वर्साक हो तिलारी प्रोजेक्ट जो आसा पळय न्ही, तो आमी टोटली पूर्ण केल्लो आसा. आनी ताका 1,465 crores is Goa's contribution. The total expenditure is 2,579 crores. So महाशय, 1980 to 1990 ह्या डॅमाचे दोन्ही लेफ्ट बँक आनी रायट बँक कॅनल तांची लेंथ जी आसा पळय न्ही, ती 25 किलोमिटर्स
आणि 72 किलोमिटर्स. हे कॅनल जे आसात पळय न्ही, हे कॅनल जवळ जवळ 30 वर्सां 40 वर्सां जुने जाल्ले आशिल्ले. वेअर एंड टियर वॉज देयर बिकॉज रावंड द क्लॉक उदक जे आसा पळय न्ही त्या कॅनलांतल्यान सप्लाय जातालें. रावंड द क्लॉक. जेन्ना तेलारीचो मेन कॅनल ब्रिज जातालो तेन्नाच हे कॅनलाक मातसो सुशेग मेळटालो. आनी वी कुड नॉट टेक अप द रिपेर वर्क्स. ह्या वर्सा आमी धाडस केलें आनी हे कॅनल जे आसा पळय न्ही ते आमी लायनींग करपाचें म्हणजे रिपेर करपाचें आमी काम घेतिल्लें आसा. आनी आय टेल यू आय वूड एश्युअर आमची डिलायला लोबो मॅडम, तुगेलो सोडये गांवचो प्रॉब्लेम जो आसा पळय तो उन वर्सांच फुडल्या वर्सा आसचें ना. We will see that the entire canal is lined. Also, we are supplying water by pipes to Pilen. आमचे केदारांचो विशय काढला बाब आमचो सालिगांवचो आमदार. ती पायपलायनी आमी कंप्लीट करतात. वी विल ट्राय टू कंप्लीट इट बाय डिसेंबर दीस इयर पॉसिबली. स्वाती महाशय, दोन्ही कॅनल जे आसात पळय न्ही तांचे फूल लायनींग करून खंय सिपेज जायना आनी त्या बरोबरच उदकाची सेविंग जे आसा पळय तें जातलें. अँड वॉट आय एम शुअर ऑफ, वॉट आय एम कॉन्फिडंट ऑफ is that with this lining work, whatever we are spending after almost 30-35 years, we will be in a position to save at least 20% of water which was getting wasted because of seepage in the fields, open areas and all that sort of thing. Valve leak zada valve tingacho. Huh? Valve. But we have noted that. We have noted. I have taken note of. I tell you, speakers, I have jotted down every word what you have spoken of. I have jotted down every word what you have spoken of. Plus, I will have a series of meetings with you. So that, see, for me, the entire Goa is our Goa. We have to see the difficulties are not faced by public, and particularly by the villagers. So, Adi Mahashay, आमी सारावलीचे म्हणजे SIPचे कॅनल बी आसा पळय न्ही तोय रिपेर करपाक घेतात. ताजेर थोडेशें लायनींग सुरू केल्लें आसा. मुखारी बाकीचे लायनींग सुरू करतले. प्लस डिस्ट्रिब्युटरी जे आसा पळय न्ही D1, D2 कॅनल जे आसात पळय न्ही तुमच्या कुंकळीच्यान मुखार येतात ते वी आर गोइंग टू टेक अप दोज कॅनल ऑल्सो फॉर रिपेर वर्क. स्वाती महाशय, विकसीत गोवा 2047 हे लक्षांत घेवन आमी काही प्रोजेक्ट्स थोडे सुरू केल्ले आसा कंप्लीट. फॉर एक्झाम्पल बैलपार आमचो जीत आरोलकर जो आसा पळय न्ही ताजे मतदारसंघा बैलपार पंपिंग स्टेशन जो आसा पळय न्ही वी आर गोइंग टू गिव 100 ml वॉटर टू पेरने, चांदेल, तुवेक, इंडस्ट्रियल इस्टेट अँड युअर मोपा एअरपोर्ट. हे 3-4 कडेन जे जाय पळय ते 100 ml उदक आमी दिवपाची ताकद आमचे तयार जाल्ली आसा. साल प्रोजेक्ट I would request the honorary MLAs as and when you get a little time, maybe after monsoon, do visit Sal project. We have taken, I would say, very courageous decision, very advantageous decision. We may be spending some money, but that is for posterity for the next 100 years. जेन्ना जेन्ना एखादी कॅनल तिलारीचो कॅनल जर ब्रिज जालो जर जायत आमकां बॉदर जावचें ना. जे फाटल्या सिजनांनी दर वर्साक एक 15 दीस म्हयनो 1.5 म्हयनो बंद उरताले त्यात जावचें ना आफ्टर 2025. Because our target is to complete this project by spending 250 crores to get additional 250 water comfortably. That water will come, raw water will come up to your Pilen and Kandolin, Kalangut. That is what we have decided and we are working on that project. We expect to complete this project by December 2025. Moreland project, Madam Divya Rani, moment she came to this house, she was pursuing this issue. And we thought it's a genuine demand and we immediately said we will take up that. आज आमचे रॉ वॉटर जे आसा पळय न्ही ते रॉ वॉटर आज मोडल्या पावत येयल्ले आसा. ट्रिटमेंट प्लांट जे आसा पळय न्ही जे जवळ जवळ 8 ते 10 ट्रिटमेंट प्लांट CM जे परसीव करता आनी मुखार व्हरपाक थारायल्ले आसा ते जाले की म्हाका दिसता की आमकां शॉर्टेज आनी प्रॉब्लेम खंय आसतले अशें म्हणून. स्वाती महाशय, म्हैसाळ डॅम जो आसा पळय न्ही विच वेंट ड्राय लास्ट बिकॉज ऑफ द क्लायमेटीक चेंजीस आनी बिकॉज ऑफ लेस रेनफॉल, डिलेड रेन. 24 जुनाक पडू पावस पडलो. तो म्हैसाळ डॅम जो आसा पळय न्ही स्वाती महाशय तो आमी ऑगमेंट करून पळयतात. पूण म्हैसाळ डॅमा संबंदी किंवा ओपा संबंदी म्हणटा आसतना म्हजी एक विनंती आसा आनी जनरल पब्लीक जे आमचो आसा तांणी थोडेशें नोट करपाक जाय. ते म्हटल्यार एक व्हेरी वॅलीड पॉयंट समबडी सेड की आमचेच उदक बाब दिगंबर कामत आमी आमचेंच उदक जर आडयतात जर जायत तें आमी वापरपाक घेना जर जायत आमकां एकमेकाक लागून कस जातलें काय म्हणून.
आम्ही मुरिडा प्रोजेक्ट घेवपाक केलो वीच वूड हॅव गिवन अस एटलीस्ट 1 month to 1.5 months स्टोरेज. आमचे ऑब्जेक्शन. आम्ही मिराबागाक आमी बॅरेज घेवपाक पळयतात आमच्या गणेश गांवकर जाताच्या मतदारसंघात, थंय बी ऑब्जेक्शन. पूण सरकारान आनी सुभाष शिरोडकरान उदक बांदपाचें खंय वयर हवेत जाता तें. कॅन आय बिल्ड अ बॅरेज इन द एअर? कॅन आय बिल्ड अ डॅम इन द एअर? I should take a note of here. I tell you, I was so happy with some of the people from Ganesh Gaonkar's constituency, Savarde. When we talked to them about Kazumal Dam, Lanso Dam, Volani, maybe of the size of this Amthane, but when we spoke to those people, explained them, they got convinced. This is Murida project, we have to think twice again. मिराबाग आसा तोय विचार करपाक जाय. सी बाय द सायड ऑफ सांगेम देर इज अ रिवर कॉल्ड नांव हांवें तिचें पूण एक ल्हान न्हंय आसा. त्या न्हंयचे आमी 2 बंधारे बांदल्यात. ते सगळें उदक जें आसा पळय न्ही तें सावर्ड्या पुला कडेन येवन सॉल्टी साल्यान उदक जाता. जेन्ना म्हज्या लक्षांत आयलें तेन्ना आमचे PWD चीफ इंजिनियर बदामी आमी बरोबर गेले, वचून पळयलें आनी येस वी शूड टॅप दीस वॉटर. आनी म्हणून आमी मिराबागा विचार केल्लो आसा. आमी वील ट्राय अवर लेवल बेस्ट की गोंयकारांनी हें समजून घेवपाक जाय आमकां इतको पावस नोबडी वील फॉरगेट दीस इयर 2024 when we got the highest record rains म्हणटात just up to 20th of July. जो 100 inches rain आमकां ऑगस्टाक मेळटालो, ऑगस्टाच्या 15-20 तारखेक, तो आमकां जुलयच्या 20 तारखेक. हाव फॉर्च्युनेट वी आर. कितले लक्की आमी आसात पळयात. आनी हें उदक जर आमी सांबाळपाक आमी प्रोविजन करना जर जायत जाल्यार मुखार फुडार कितें मागीर. आय टेल यू वी आर गोइंग टू हॅव शॉर्टेज ऑफ वॉटर बाय 2032 इन एंटायर साउथ, I mean part of south. In part of south we will have shortage of water. आमी हे गोष्टी कडेन सिरियसली पळयना जाल्यार आय टेल यू आय ऑल्सो केम आउट विथ अ स्मॉल कन्सेप्ट ऑफ मायंड. हांवें कुशावती पयलीं पळोवन अशी आयकल्ली. वेन आय विजिटेड दीस कुशावती एंड सॉ दॅट स्मॉल बॅरेज देर, लक्षांत अशें आलें की म्हटलें कुशावतीचें उदक सगळें वता आनी खंय वता, शेळवण म्हणटा थंय वता. शेळवण म्हणटा न्हंयक वचून मेळटा, जुवारी न्हंयक मेळटा. आय टेल यू वी आर गोइंग टू लिफ्ट दॅट वॉटर देर. आनी हें उदक जर आमी लिफ्ट केलें जर जायत जाल्यार साळावलीच्यान जें उदक 365 days आमकां कॅनलां सोडचें पडटा. जवळ जवळ 30 किलोमिटर प्रवास करीत तें उदक येता आनी तेन्ना मागीर तें उदक दवर्ले पावता आनी मागीर वेर्णा पावता IDC. 365 days. समजा अशें जर हांवें तें 3 म्हयने उदक बंद दवरलें आनी उदक कुशावतींतल्यान काडलें. जें उदक कुशावतींतल्यान व्हांवता आनी शेळवणा जुवारी न्हंयक मेळटा. यू जस्ट इमेजीन द क्वांटम वॉटर दॅट आय वील बी सेविंग फॉर द पीपल ऑफ गोवा. दीस इज वॉट वी आर गोइंग टू डू. सो हांव महाशय, whatever subject you give, one has to always should take it near and dear to the heart. आणि म्हणून कॉपरेशन आसूये, एज्युकेशन आसूये, हाजे पयलीं सॉरी आमचे WID आसूये, इज ऑल नियर एंड डियर टू मी. आनी त्यामुळे हे सगळे विशयां संबंधी जे तुमी एप्रिशिएट केला पळय न्ही, आय टेल यू हाय डिवोटेड आय इवन दॅट प्रोसेस हाय फॉरगॉट माय वायफ, आय मीन द फॅमिली. हांव केन्ना केन्ना घरा वचो सुद्दां ना 2 दीस 3 दीस 4 दीस सुद्दां. बिकॉज आय एम पर्टिक्युलर अबाउट ऑल दीस प्रोजेक्ट्स, वॉट एवर सजेशन्स यू कम आउट विथ, स्मॉल ऑर बॅड, आय मीन बीग. आय ऑलवेज टेक इट एज माय पर्सनल प्रॉब्लेम. आनी त्या नजरेन ह्या कामा कडेन सगळें पळयता. आय एम थँकफूल दॅट यू हॅव एनकरेज माय स्टाफ एंड मी ऑल्सो. आय वूड से हांवें 100 बंधाऱ्यांचें टार्गेट दवरलां. Additional 374, I'm going to add additional 100 bandaras to this. The number will be 474. Possible जाय by 26, I would say, let us make it 500. 500 बंधारे गोंया आसपाक जाय. And there is scope. बंधारे बांदपाक जाता, घेवपाक येता. विजयान विशय काडिल्लो की 2047 कितें जातलें काय म्हणून उदका संबंधी वगैरे वगैरे. आय टेल यू फाटल्या 2 वर्सांक चड करून 1.5 वर्साक 3 dams आम एक्सप्लोरींग. एक शिरोड्या माणकें गवळ म्हणटात थंय, ऑफ द सायज ऑफ ऑलमोस्ट लायक आमठाणे. दुसरो आसा तो काजूमळ आनी तिसरो तातोडे. हातूंतले 2 डॅम जे आसा पळय न्ही, दॅट माय एफर्ट्स वील बी टू पूट द फावंडेशन स्टोन मे बी बाय मार्च एप्रील जावंक जाय दिसता म्हाका.
आनी हे दोन जाले जर जाय जाल्यार आमकां खुबसो उदका संबंदी आमकां कितें म्हणटा अशें सपोर्ट मेळटलो. 6 sites have been identified, म्हणजे आसात 59 सुमार. आउट ऑफ दोज 6 वी हॅव आयडेंटिफायड, तातूंतली एक चरावणे. स्पीकर सर, चरावणे डॅम जावचे पयलीं तो काही वर्सां पयलीं जेन्ना माननीय प्रतापसिंग राणे मुख्यमंत्री आशिल्ले तेव्हा ते काम सुरू जाल्लें. कोण तरी NGO तेव्हा टपकलो थंय आनी तांणी ऑब्जेक्शन काडलें आनी तो पाड पडलो. आमी परत तो रिवायव करपाक पळयतात. ऑफकोर्स सी लॉट ऑफ वॉटर हॅज गॉन डावन द रिवर मांडोळी म्हणटा तशें. इतले वर्सांक जे वायल्ड लायफ नाशिल्लें, हें नाशिल्लें, तें नाशिल्लें, तें सगळें तयार जालां आज. एनवायरमेंट आनी हें आनी तें सगळें. आनी ते मुळे आय टेल यू, इफ यू डोंट टेक डिसिजन्स नाव, नेक्स्ट 20 years आनी 30 years आनी कितें कितें येत कोण सांगूंक शकना. एटलिस्ट तुमी आय कॅनॉट इमेजीन कसले आनी हार्डशिप्स डिफिकल्टीज येवपा आसा म्हणटा त्यो. आनी त्या मुळे आयचे घडयेक सुद्दां आमकां चरावणे, सोनाल 1, सोनाल 2 जें आसा पळय न्ही, आमकां ते जमता जाल्यार करून घेवपाकच जाय. अदरवायज देर इज नो वे आउट. स्पीकर सर, तिळारीचे संबंधी आमकां उतर दिल्लें आसा. महाराष्ट्र मुख्यमंत्र्यान जेन्ना आमचे मुख्यमंत्री आनी महाराष्ट्र मुख्यमंत्री एक बैठक जाली, हाय लेवल बैठक जाली, आनी तेन्ना म्हटलें की टेलारीची स्टोरेज आसा ती वाडोवची अशें म्हणून. आनी ताणें मान्य केल्लें आसा की मुखार एक 1-2 वर्सां लागतली. ती स्टोरेज वाडली जर जायत जाल्यार थंय परत आमकां काही TMC उदक आमकां कोटा आमचो मेळटलो. सो आतां मातशें म्हादई समज येता आसतना, आय नो इट्स अ व्हेरी व्हेरी वॉलेटायल इशू, very near and dear to Honorable Chief Minister and to me also. जितले विजय सरदेसायक ह्या संबंधी दिसता तितलेच सुभाष शिरोडकराकय बी दिसता. जितली वंजीक ह्या विशया संबंधी भावना आसा, युरीक भावना आसा, तितली म्हाकाय बी ताज्याय पेक्षा म्हणून एक पावल मुखार वचून. इतलेंच कितें, हांव फटफट करून उलोवपी मनीस न्ही. हांव म्हाका जें कितें करून घेवपाक जाय, रायट मार्गाचेर वचपाक जाय, तें थंड माथ्यान बसून करून घेवपी. आय डोंट थिंक वी आर ऑन द रॉंग ट्रॅक. गोव्हर्मेंटान फाटल्या इतल्या वर्सांक जें कितें परस्यू केल्लें आसा आनी त्या अनुसार मागीर प्रवाह कमिटी इस्टॅब्लीश करून कोणा खातीर केल्या. अदरवायज यू टेल मी वॉट इज द वे आउट, अदर वे आउट, मायनस दिस ऑल दीस. वी आर इन डेमोक्रेटिक सेटअप. ह्या डेमोक्रेटिक सेटअपा भितर वी सी इन द एंटायर कंट्री देर आर ट्रिब्युनल्स फॉर वॉटर डिस्प्यूट्स फॉर वेरियस कंट्री, आय मीन द स्टेट्स. तातूंतले आमी वी सक्सिडेड इन गेटिंग द प्रवाह कमिटी nominated. Committee nominated Zali. We again pursued the matter and we saw to it at the right moment, right time. The Prava committee has visited Basin. They have said it, familiarization, yes. म्हाका जर आज हांगचे म्हटलें केरळाचें म्हटल्यार जर जायत, हांव ज्या जाग्यार वचूच ना, पावूच ना, तामिळनाडू. केरळा तरी पावला, हांव तामिळनाडू विशेष पावूना. त्या संबंध म्हटलें जर जायत, आय विल हॅव टू ऑलवेज से, लेट मी फॅमिलियरायज फर्स्ट विथ दिस इज वॉट यू हॅव डन. आय एम वेटिंग फॉर द रिपोर्ट. रिपोर्ट येतले तांचो. आनी सभापती महाशय, एक बरी गजाल जाल्या की आखो तेका हाल डायवर्शन जालां. 2018 पयलीं कॉन्ट्यूट बांदलो, उदक व्हरपाक पळयलें वगैरे वगैरे, जाचेर सुप्रीम कोर्टान काही बाबतींत स्टे दिल्ले आसा. आनी मॅटर इज सबज्युडीस अशें म्हणून हांव उगी रावनात. वी सी दॅट वी आर ट्रायंग टू कलेक्ट ऑल दीस डॉक्युमेंटेशन which are going to support our matter in the Supreme Court. So ati महाशय, म्हाका हावसाचे आमचे मानादीक मेंबर्स आनी गोंयकारांक सांगन दिसता ते अशें, वी शूड नॉट वरी अबाउट म्हादई. वी आर ऑन द स्ट्रॉंग बेसीस. आनी त्या मुळे हो विशय जो आसा पळय न्ही, तो सुप्रीम कोर्टांत आमचे फावरार येवपाक जाय. वी हॅव गॉट ऑलमोस्ट अ पॅनल ऑफ, आमी इन्स्पेक्शनाक जेन्ना गेले, प्रवाह कमिटी बरोबर आमचे थोडे लोक आशिल्ले, 5-6 जाण, आनी तांगेले 20-30 आशिल्ले. आमकां रिस्क नाका म्हणून आमी सुप्रीम कोर्ट जे आसा पळय न्ही, सुप्रीम कोर्टात जवळ जवळ वी हॅव अ पॅनल ऑफ ऑलमोस्ट मोर दॅन 20 एडवोकेट्स. वी डोंट वॉन्ट टू टेक एनी रिस्क. आनी म्हणून सावंत महाशय, म्हाका सांग दिसता अशें की म्हादई संबंधी हांव म्हणना निर्धास्त रावचें अशें म्हणून. युअर एवरी वर्ड, युअर स्टेटमेंट अँड ऑल दॅट सपोर्ट्स अवर कॉज, सपोर्ट्स द कॉज ऑफ गोवा, फॉर द स्टेट ऑफ गोवा, फॉर म्हादई. आय ऑलवेज एप्रिशिएट दॅट. पूण ताजो तसो न्ही आमी कांयच करना न्ही, आमी अशें हात पांगरो रावले अशें न्ही. वी आर ऑल्सो व्हेरी सिरियस अबाउट दीस. स्वाती महाशय, उदका संबंधी, म्हादई संबंधी हे खुबशे विशय, बोरवेलचो एक विशय. आय टेल यू, आय एम व्हेरी मच अगेन्स्ट बोरवेल्स. आनी बी शुअर, आज जे कितें बोरवेलाचें एक्शन जालां पळय न्ही, तें मुखार कंटिन्यू उरतलें. नॉट ओन्ली दॅट, एवरी इयर आय एम गोइंग टू रिड्यूस the borewell number by 50. Please let us take a note of this.
I am going to, You're speaking about legal borewells you're going to reduce. legal also I will try to reduce. Because I am going to have filling points from the canals. ज्या जाग्यार तुमकां जाय म्हाका सांगात, I am going to provide filling points for tankers. तुज्या कुंकली इंडस्ट्रियल इस्टेटीन I am going to take extension of a pipeline from canal. So that raw water can be supplied to them from the canal. And सध्या सगळे इलिगल चलत No, that I am sending a team for inspection. I am going to send a team for inspection in that area. I tell you, still I have come out with the legislation. जे बिल तुम्ही फाल्यां आजच ते बिल आसा अप्रुवल आज आसा. You support me. हांवें डिसिजन घेतिल्लें आसा जो कोणी इंजेक्ट करता पोल्युटेड वॉटर इन अर्थ ताका 10 लाख फायन घालपाचें अशें म्हणून. आनी दॅट नो कॉम्प्रोमायज ऑन दॅट. त्या बरोबरच टँकरांतल्यान सिवेज वॉटर किंवा अशें कितें करपाचें आसा पळय ताजे खातीर परत फायन आसा. इट इज ऑलमोस्ट 5 lakhs. आज सांजे एप्रूव करून दिवया अँड वी विल सेंड अ मेसेज अक्रॉस द जे म्हणटा तशें कितें स्टेट दॅट येस वी आर नॉट गोइंग टू टेल इट हेन्सफोर्थ. इवन पोल्युटेड थंय बिलांस आसा. पोल्युशन इन द नालाज रिवर्स आनी आंग शिरशिरता. तुमगेली साल रिवर जी आसा तुमची आमचीच ती साल रिवर आंग शिरशिरता. कितें तशें जावचें काय म्हणून. काही ठिकाणी नालाच तशे आसात. अँड दॅट्स वाय आय टेल यू वी हॅव कम आउट विथ द लेजिस्लेशन ज्या जाग्यार पर लिटर म्हणटा 10 रुपया फायन आसतलें. whoever is the bulk user of a water, irrespective of whether it's a government department or a private body, we are going to penalize and recover that money. So that we are going to compel that you have your STP, treat the water and then ask for a water from us. tanker they put to get registered but hai only 75. Kitte? Water tanker pade hai. No, that is wrong. I don't know whether it has been given of a particular area. No, it's but we all have got more tankers. All over Goa. No, it's not that. It's not a wrong answer. It may be pertaining to some small area, something of that sort. But we have got more tankers, out of which साधारणतः म्हाका दिसता 200-300 टँकर सुमार इन ऑपरेशन अशें. Actually मायज आसतले. ना हे टँकर जे आसा पळय न्ही तो 74 म्हटल्यार थोडे रजिस्टर्ड जाल्यात. बिकॉज ऑफ द रिस्ट्रिक्शन्स इन बिटवीन तांकां पेंटिंग करपाक वरे दर इज अ कमिटी सेक्रेटरी ऑफ अ ट्रांसपोर्ट हॅज बीन अपॉइंटेड टू डिसायड अबाउट what should be the color and the markings and the parameters. Color coding bhi Secretary for Transport has been appointed. There is a committee. Let them take a decision. We will do it. Okay. So tankara sambandhi, nanta borewell sambandhi, I am very particular about borewells mukar permission diupa sambandhi suddha I will restrict myself because we have got water, raw water. Jana raw water pilan parant yeta. The pilan industrial estate je asa pani we will be in a position to supply raw water to that industrial estate. Raw water will be coming to Verna again more. आज जे आम्ही 30 mld दितात तातूंत एडिशनल आनी 10 mld घालपाक पळयता 10 किंवा 15 mld विथ दॅट कुशावती प्रोजेक्ट. तें जालें जर जायत आय टेल यू आमचो चेअरमॅन जो आसा पळय बाबा रिजनल हांव सजेस्ट करता लेट अस टाय अप ऑल इंडस्ट्रियल स्टेट्स एंड WR डिपार्टमेंट वी विल सप्लाय वॉटर टू रॉ वॉटर एंड देन यू कॅन प्रोवायड इट टू रिक्वायर्ड तुगेले कंपनीज कोण कोणाक जाय तांकां दिवपाक जातलें. आय थिंक स्पिकर्स आर विथ दीस I have tried to convey, of course, in detail I wachuna. Vijay, tugalo, Venji, Carlush, even SID in Alton and आमचे सगळे MLAs. By दिव्या तुम्ही जे सांगला पण I have noted it. आमचे Jennifer, I have noted this and plus again I tell you in the next 15 days I will have a meetings with you. I will just give you a little sort of a trouble, but you much further discuss करिया आमची in years. I tell you I am going to develop constituency wise list with me. Constituency wise list of ongoing works and pending works. But विजयन एक सांगलें की जवळ कितली वयता तू सगळ्यांचे तुवें जें म्हटलें पळय न्ही 150 सुमार प्रोजेक्ट्स ना ना हांव सांगता मोर दॅन 25 ते सुद्दां प्रोजेक्ट्स आयकय 135 कोटी बाबतींत हांव म्हणन ही हॅज गिवन मी फ्री हँड एज फार फायनान्स कन्सर्न. फ्री हँड जाल्यार या ना ना आयकय सांगता मरे आयकय लक्षांत येवना. तुगेले एप्रील मार्च एप्रील मे जून इलेक्शन कोड त्यामुळे आमी खंयचीच फायल वचूंक शकले ना फायनान्साक. सर 2 वर्सां जालीं. ना आमचे ते 25 लाखाचे वयर वचत ना. बारीकाचेर आमी खूश आहा आनी तुका बरो म्हणला आमी बरें म्हण. स्पिकर सर आतां एक मातशें स्पेसिफीक येता. हांवें तुमकां साल ड्रेजिंगाचें विचारलेलें. तुमचो फायनान्स सेक्रेटरीन ऑब्जेक्शन काडिल्लें की ते एनजीटीन केस आहा पोल्युशनाची. पोल्युशन हेज नथींग टू डू with desilting of a nalas. मागीर ताका म्हाका अश्युरन्स दी की ते काम सुरवात करतले म्हणून. I will just go through the file in detail. Desilting of areas. नाला न्ही तो ट्रिब्युटरी ती वेणेच्यान देंवता ती
वेरियस ट्रिब्युटरीज ना कनेक्टिंग पूण तें जावपा जाय न्ही तुजें टेंडर जाल्यार वर्क ऑर्डर आहा बट तो I will just go through what are the tributaries and all that No, no, area. no, no, हे न्ही दिस वर्क हेज बीन टेंडर्ड I know. बट वाय आर यू नॉट डुईंग इट पळयता I will just ना go in आतां the- फ्लडिंग जाता ताजे खातीर स्पीकर सर आनी एक तुमकां हांवें विचारलें दामबाब तळीचें तुमी येवन गेले थंय हय मागीर एक्वायर करा न्ही पब्लीक हें तें बरें पळयता मागीर कशें करपाक. तुमचे ते एटलसाचेर आहा स्पीकर सर आनी एक हाऊस कमिटी केली आमी म्हादयची तुम्ही अपडेट करा न्ही ती एक मिटींग करता आनी कांयच ना. ऑगस्ट म्हयन्याक एकदां मेळा ऑगस्ट च्या No, no, I would like to खाया also च्या with you, पिया घर गया ऑगस्ट ती सांग कर तें स्पीकर सर आमी तुमकां डिजास्टर मॅनेजमेंट रिटेनिंग वॉलांचें घाल्लें तें कितें जाता ताजें ते आमी जे बांदपाक आहा ताजेर मातसो प्रेशर दवरात जे आतां डिजास्टर जाला ते तुमचो डिपार्टमेंट काम करता एनीवे एक स्पेसिफीक सांगूंक सोदता हांव जेईज जे तुमच्या डिपार्टमेंटान VRS मागतात एक पर्टिक्युलर केस विल्सन पेरेरा म्हणून आहा जर VRS मागता तुमी दिना ताका VRS म्हणटा ते इंट्रोड्यूस करपी डिपार्टमेंट WRD पयलीं पण तुमी तुमच्या गोंयकारांक कित्याक दिना म्हाका कळना ना रे दिना फाल्यां दिवपाक लायता ना दिनात तिने अंडर OM तुम्ही म्हणटा कितें पोस्ट वता म्हणून तो म्हाका खबर नाशिल्लें हांव ना हे मातशें पळयात तातूंत एक इश्यू आहा की पोस्टूच तुमचो वता म्हणून स्पीकर सर संजीवनीच्या स्टाफाचो फिचर कितें आहा स्पीकर सर दोनूच पॉयंट संजीवनीचो स्टाफ संजीवनी स्टाफ आसा पळय न्ही संजीवनी फॅक्टरी जी आसा पळय हॅज बीन ट्रान्सफर टू एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आणि त्यामुळे तो विषय थंय घेवचो स्पीकर सर 95 लोक नोट मूव केला एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट सर आमचो एक नावशी कंपाऊंड स्पीकर सावधी महाशय मासो युरी मासो सावधी महाशय दोनूच पॉयंट घेता सावधी महाशय म्हजी रिक्वेस्ट आसा काबार करतले जवळ जवळ सगळे क्लियर जाल्ले आसात ना एक पर्टिक्युलर लिसन बारीक बारीक विशय एक जे संजीवनी जे आहे दे आर ऑल्सो दे आर ऑन लायक ऑन अ स्ट्रायक ते ना बट ते तुवें मुखेलमंत्री आहा हिंगा इज लिंक्ड ते VRS तुवें नोट मूव केला ते मागीर तेंका अब्जॉर्ब कर मग तूं मातशें चीफ मिनिस्टर बाय मातशें ती महाशय हांव विनंती करता हावसाक तांणी कट मोशन्स फाटल्यान घेवची डिमांड जे आसा पळय न्ही ताका जशी पद्दतीन तुमी काम मागतात काम सांगतात तेच पद्दतीन डिमांड माझो एक पॉयंट आसा तो आयकय स्पीकर सर आमचो एक नावशी हे रिटेनिंग वॉल आसा खूब तेंप जालो पेंडींग उरला म्हाका दिसता तो प्रायोरिटीचेर आयज कोसायटा स्पीकर सर थंय सो म्हाका दिसता मिनिस्टरान बेगांचे बेगीन हे करता आनी आसा काम दोनूच जी स्कीम आसा तेज्या अंतर्गत कितले 400 स्क्वेअर मिटर जागो आसपाक जाय पूण आतां हे करता नाल्यार आतां ते प्रॉब्लेम तो जाला की जागो आसना 400 स्क्वेअर नवीन स्कीम येयली ती वाचून पळय गॅजेटीचेर आयल्या ना रिसंटली हांवें पळयला आतां गेले ब्रेस्ताक आयल्या बेरसरा ओके कंपाऊंड हेजे रिटेनिंग हॉलाचे मिनिस्टर मातशें रिटेनिंग हॉलाचे म्हाका एश्युरन्स 3 कॉन्स्टिट्युएन्सी लागतात म्हापसा तार रिवर या स्किप इट मिनिस्टरांक सगळे अश्युरन्स दिल्याच मरे नावशी मिनिस्टर नावशीचे रिटेनिंग हॉलाचे तार रिवर म्हापसा रिवर वी आर गोइंग टू टेक अप ओके मिनिस्टर मातशें एश्युरन्स नावशीचो एश्युरन्स दी की करून घेता म्हणून डिले जायत आसा ती ऑलमोस्ट 85 crores तुका डिसिल्टिंगा तुगे पयसो अमावंट आहा तो आमगे पारोडा चीफ मिनिस्टराकूय बरें दिसतलें हें पोतून आयकोनाक म्हूण सो स्टार्ट दॅट युरी बाबान सांगलां हांवें सांगलें तुका पारोडा कुशावती रिवराक एवरी इयर फ्लड जाता इफ यू डू दॅट डिसिल्टिंग ड्रेजिंग कोन समज ड्रेजिंग कोन तरी केलें न्हू एटलिस्ट म्हाका दिसता टू 70% देंवतलें फ्लडिंगा ते देंवपाक शकता मातशें प्लीज नोट आनी रिगार्डींग दोज NOCs ऑफ दॅट कॅनल सायड सर्वीस रोडाच्यो तेजेर मातशें सांग टेल युअर डिपार्टमेंट इशू दॅट NOCs उत्तर दिन दी एश्युरन्स ऑफ द कुशावती रिवर कुशावती डिसिल्डिंग पळयता हांव स्वता विजीट करता पळयता कितले बरें डिसिल्डिंग करपाक जाय रिटेनिंग एक मिनिट सर दोन पॉयंट रेज केले एक ते हेजे ते गोरा आहाय ती ते शनी मडगांव शनी देवळा कडेन कॅनलाच्या सायडीन जी आसा घरां कॅनला सायडीन जस्ट कन्सिडर सिबिलाचे मातशें हें करपाक फुडें वचया आतां जिल्ल्या वळेरी क्रमांक 10 आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 71 आनी 74 वयल्यो कपात सुचोवण्यो सभाघराच्या मतदानात घालता जांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जाका मान्य ना ताणें ना म्हणचें ना म्हणटाल्याचें म्हणणें मान्य जालें ना म्हणटाल्याचें म्हणणें मान जालें कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो आतां वळेरे प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 71 आनी 74 सभाघराच्या मतदानात घालता जाका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें
जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. मागण्यो क्रमांक 71 आनी 74 मंजूर जाल्यो. सरकारी विधेयकां आनी विचारांत घेवप आनी मंजूर करप. द गोवा गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स सेकंड अमेंडमेंट बिल 2024. मुख्यमंत्र्यान विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 16 of 2024, the Goa Goods and Service Tax, Second Amendment Bill 2024, be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें. जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात. आतां विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करपा खातीर. Sir, I request to move that Bill number 16 of 2024, the Goa Goods and Service Tax Second Amendment Bill 2024, be passed. No. नाही. Consideration. आतां विधेयक कलमवार सभाघरांत सादर करता विधेयकाक मंजुरी विधेयकाक दुरुस्त्यो ना. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 4 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, 4 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. म्हणत एक्सप्लेन मागीर. हय. हां. हॅलो कितें पास. Explain what it is. Explain, तेच सांगता. Speaker sir, there is totally there are only the 3 amendments which is proposed in this bill. Amendment to the section 2 subsection 61. It is the definition is input service distributor is changed to help the taxpayer to distribute the input tax credit to their subordinate office within the India in a better way. Section 20 is changed. And this is also the similar type of the helping the taxpayer for the distribution of the ITC to the subordinates within the India. And section 122A is inserted to provide the penalty provision for the manufacturer of tobacco product like pan masala, gutka, etc. for the violation. मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move that Bill number 16 of 2024, the Goa Goods and Service Tax Second Amendment Bill 2024 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. द गोवा गुड्स अँड सर्वीस टॅक्स अमेंडमेंट बिल 2024 मान्य जालात. भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता गोवा अमेंडमेंट बिल 2024 मुख्यमंत्री विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move that Bill number 21 of 2024, the Bharatiya Nagrik Suraksha Sahita Goa Amended Bill 2024, be taken into consideration. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें. जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. आं ना Consideration. येस कोणाक एक्सप्लेन करता. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. एक्सप्लेन करता मरे. आणि घाला न्ही कन्सिडरेशन म्हणून. Consideration म्हटलं हांव एक्सप्लेन या consideration म्हटलें. सांगात. Speaker sir, the Goa Victim Compensation Scheme is introduced in 2012 was based on the section 357A of the CRPC. Now the same thing in the 2014 section 357 of the CRPC was amended and the authority was changed from the state district legal service authority to state government. Since CRPC section 357 was amended and now the section 396 of Bharatiya Nagrik Suraksha Sahita 2023 deals with the victim compensation scheme is proposed to be amended on the same line so as to consisting within the with Goa Victim Compensation Scheme 2012. Goa Victim Compensation Scheme victim is the person who is suffered the loss of injuries result to the crime and who requires the rehabilitation. कॉम्पेन्सेशनचे बाकीचे अमाउंट्स आनी हे ते सेम उरतले ताच्याच बरोबर. स्पीकर सर, हे गव्हर्मेंट ऑफ इंडियात जे चेंजीस केल्या त्या बिला प्रमाणे एक्झिस्टींग सेक्शन जी आशिल्ली तेजी अमेंडमेंट आमी प्रपोज केला
हांगासर ताका लागून डिस्ट्रिक्ट लिगल सर्वीस ऑथॉरिटी जी आशिल्ली ताच्या जी स्टेट गव्हर्मेंट आमी प्रपोज केल्ले आसा. म्हाका दिसता ताका लागून हितूर जे चेंजीस जाल्या ते हांवें सजेस्ट केल्या. ओके, सो दॅट हे कन्सिडर करून बाकी बील पास करचें. प्रश्न असो आसा विधेयकाक विचारान घेवचें. स्पीकर साहेब, उलयता न्ही, हां उलयत. थांबला न्ही. First thing, Honorable Speaker, I will speak on this amendment. This is the new Bharatiya Nagrik Suraksha Sanhita central law. When there is a central law, this provision is available under entry 2 of the list 3, which is concurrent list of the 7th schedule. And therefore, the central government has the power to make the law. Once the law has been made by the central government, by virtue of Article 254 of the Constitution, when there is any law made by the central government in respect of a concurrent list, no state law can be made unless it has received the prior approval of the President of India. And that is contained in Article 254 of the Constitution. I'll just read this. Where a law made by a legislature of the state with respect to one of the matters enumerated in the concurrent list contains any provision repugnant to the provisions of an earlier law made by Parliament or an existing law with respect to that matter, then the law so made by legislature of a state shall, if it has been reserved for the consideration of the President and has reserved itself, prevail in the state. And previous one is, if any provision of a law made by legislature of a state is repugnant to any provision of law made by Parliament which Parliament is competent to enact, or to any provision of existing law with respect to one of the matters enumerated in the concurrent list, then, subject to clause 2, the law made by Parliament, whether passed before or after the law made by the legislature of a state, or as the case may be, the existing law shall prevail, and the law made by the legislature of a state shall, to the extent of the repugnancy, be void. So therefore, this clause 2 makes a provision that you can reserve this and send it first and to the President of India. Because you made an amendment to CRPC earlier and no one asked question, no one challenged, doesn't mean you will automatically be allowed. I'm saying that this is, you have a state legal authority, you have a district legal authority, you have made a victim compensation scheme. State government has brought a scheme. But when you have brought a scheme, why are you not allowing them to operate it? Because I will only say one thing. Where is the scheme? They have not made a scheme. They have said they have made a scheme. Proposing a scheme, but where is the scheme? It should not be that these victim compensation money is being doled out as political favors. If the authority is empowered to follow it, they will give it to those who are entitled in accordance with law. So, first part of it is the legislative competence, which I am pointing out, and the other part is, why are you, what is the justification? Take it out from there and keep it in the hands of the state government. Speaker sir, हांगा section 396 म्हणून आहा. हे sectionान कितें आहा स्पीकर सर की डिस्ट्रिक्ट लिगल सर्वीस ऑथॉरिटी म्हणटा हे करतात आनी बाब काल्लुसान सांगला ते विक्टीम कॉम्पेन्सेशन स्कीम. आतां स्कीम खंय आहा स्पीकर सर? स्कीम प्रिपेर करनासतना बील घाला तुमी. चोरी जाली, वॉट इज द कॉम्पेन्सेशन? मर्डर जालो, वॉट इज द कॉम्पेन्सेशन? कोण डिसायड करता ते? वेर इज द स्कीम? बिफोर डिसायडींग ऑन अ स्कीम यू ऑल हॅव पुट द बील. वेर इज द फायनान्शियल एलोकेशन फॉर दीस बजेट, इन दीस बजेट टू मूव दीस बील? इतल्यो चोरयो जाल्यो, इतले मर्डर जाले, ताका तुमी कॉम्पेन्सेशन दितले म्हूण खंय आहा? खंय पयशे प्रोविजन केला तुमी? स्पीकर सर तें एक जालें. दुसरें अशें आहा की डिस्ट्रिक्ट लिगल सर्वीस ऑथॉरिटी म्हूण आहा. आतां अशें धरुया की आमी 2023चे 26 मर्डर, 550 थेफ्ट्स, 576 क्रायम्स. आतां कॉर्पस केला, कॉर्पस करूंक जाय न्ही ताका की एक 5 कोटी रुपया आमी कॉर्पस केलो. तुमी करूंकूच ना आनी तुमी बील हाडना. बील कित्याक? तुमी आमी पयलें केलां म्हणून तुमी दाखोवंक सोदता वयर थंय. तशें जायना स्पीकर सर. ताका स्कीम पयलीं करूंक जाय, कॉर्पस करूंक जाय, मागीरूच तें करूंक जाय. सेकंडली धरुया इन द केस ऑफ अ रेप कितें जाता? वेर द एक्यूज गोज स्कॉट फ्री. मागीर रेप विक्टिमान कितें करप? पडते पडते येवप, आयडेंटिफाय जायत रावप, कोणा बरोबर भोंवप की बाबा आपल्याक तातूंत स्किमीन पास कर म्हणून. सो स्पीकर सर येदें व्हडलें बील तुमी जेन्ना इंट्रोड्यूस करतात आनी हें दीस इज CRPCक नवें नांव दिलां, पूण ताजे बरोबर कायद्या बरोबर कॉम्पेन्सेशन हें क्रिएट जालां.
हें करपाक तुमची स्कीम रेडी आसपाक स्कीम रेडीच ना. सो यू हॅव टू सेंड, यू कांट गेट दीस बील, यू कांट इवन इंट्रोड्यूस दीस बील. दीस इज रॉंग. आं ना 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 स्पीकर सर, त्यांनी जे सांगले पळय न्ही, गोवा विक्टीम कॉम्पेन्सेशन स्कीम 2012 ही आमी ऑलरेडी पब्लीश केल्ली आसा. आमची एक्झिस्टींग स्कीम आसा. 28 डिसेंबर 2012 ही स्कीम पयलींचीच आसा. हांव ताका कळपा खातीर म्हूण सांगता, ही कॉम्पेन्सेशन स्किमीच्या प्रमाणे इन केस ऑफ द डेथ इट इज 2 lakhs रुपीज प्रपोज, लॉस ऑफ द लिम्ब ऑर बॉडी 50,000, लॉस ऑफ द लिम्ब ऑर ए बॉडी बाकीची सगळी. आणि ही नोटिफायड 2012 2012ची स्कीम 2024 तूं करता. तुवें कॉर्पस केला, तुवें पयशे दवरल्या. स्पीकर सर, पयशे दवरलेले आसा खंय 40 दवरल्या? लाखाच्या खातीर. खंयचे बजेट हेडान ना? विक्टीम कॉम्पेन्सेशन एंड रिहॅबिलिटेशन स्कीम तेजे ऑलरेडी होमान आहा. होमान आहा. कितलो कॉर्पस आहा? येदी व्हडले बील स्पीकर सर हाडटा, इतल्यो चोरयो जाता, ताका सगळ्या येतले फाल्यां उबे रावतले. स्पीकर सर 40 lakhs रुपीज ताका. 40 लाख कांय जायना. मिनिमम कॉर्पस 5 कोटी रुपया जाय तुवें. आतां बील हाडचे, येदे व्हडले बील हाडटले जाल्यार स्पीकर प्रिपरेशन करून सर, येवपाक जाय. माझे सरळ म्हणणें आसा, आमच्या कडेन 40 lakhs आसा ते कोणी कॉम्पेन्सेशन कोणी ते आमकां दिवपाक लागून आमी आनीक ताका बजेटाची ना, तुज्यो क्रायम रेट जी आहा हे वर्साची 2023ची स्टॅटिस्टिक्स ते सगळे येतलेच. आमी हीच स्कीम आसा तशी नवीन बिलाच्या अंडर घेतल्या. आणि बाप कालू सच्चानी विचारला त्या प्रमाणे आमी कन्सेंट घेवपा खातीर हे हांगासर पास जाल्या उपरांत एका प्रेसिडेन्शियल एसेंटा खातीर धाडटा. हांगा कितली बिलां पास जाली प्रेसिडेन्शियल एसेंट वयल्यान आमी हे जे आहा पळय न्ही, म्हणजे ह्या मदल्या पिरियडाक जरी प्रॉब्लेम जालो आसत जाल्यार आमी फाटल्या बिलाची जी आमी गव्हर्मेंटा कडेन आसले पळय न्ही, तो टायम बींग तेजेर प्रोविजनूय करता आमी, सो दॅट इट वील रिजॉल्व. No, there no need of making an interim provision. Interim provision karta. If the statute is already giving district state authority and the state legal authority, let them handle till you get your amendment approved. There's no interim you can do. एक्झॅक्टली. बट कितें जालां सांगता आमकां, आमी ऑलरेडी थंयसर गव्हर्मेंट घातलेले म्हणून आतां आमी That will go. न्ही आमकां ते गव्हर्मेंट आसा पळय न्ही, थंयसर डिस्ट्रिक्ट लेवल ऑथॉरिटी परत करची पडटा. आणि आमी हे बिल गव्हर्मेंट करून प्रेसिडेंट एसेंटाक धाडटा. In the इंटरिम पोझिशन वी आर अगेन डिस्ट्रिक्ट सर्व्हिस ऑथॉरिटी जी आहा पळय न्ही ती घालता. Yes, it has to be as it is in the act. हय ते करता. But what happens? He is keeping the same provisions दवरता. of the central law. Why are we passing this bill? He's saying they'll give it to the president for assent. We want to pass. Politics करपा मागीर. Yes, speaker sir. स्पीकर सर, ही म्हाका दिसता रेस आहा की आमी पयलीं केलें म्हणून. हे इंटरनल बीजेपीची रेस. हे लोकांक काय फायदो जावचो ना हातून. आमी क्लियर सांगिल्लें आहा कित्याक जायना. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें, जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. आतां विधेयक कलमवार सभागृहांत सादर करपाक विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. प्रश्न असो आसा, कलम 2, कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2, कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. मुख्यमंत्री आता विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. सर, आय रिक्वेस्ट टू मूव दॅट बिल नंबर 21 of 24, द भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता गोवा अमेंडेड बिल 2024 बी पास्ड. प्रश्न असो आसा, विधेयक मानून घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. द भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता गोवा अमेंडमेंट बिल 2024 मान्य जाला. द गोवा इरिगेशन अमेंडमेंट बिल, उदका संसाधन मंत्र्यान विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. सभापती महाशय, I request to move that bill number 17 of 2024, the Goa Irrigation Amendment Bill 2024 be taken into consideration. प्रश्न असो आसा, विधेयक विचारांत घेवचें, जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. सभापती महाशय, सभापती महाशय, आमचो इरिगेशन एक्ट जो आसा ऑफ 1973, तातूंत भितर जे एमेंडमेंट हाडपाक केल्यात ते एक म्हटल्यार बल्क युजर्स ताजें एक डेफिनेशन इन्सर्ट केल्लें आसा. आनी दुसरें 1885 जे हें आसा क्लॉज आसा
थंय 85A करून आमी घातिल्लें आसा की बल्क युजर जे आसा पळय न्ही जे उदक वापरतले ताणें जें उदक म्हणजे फॉर एग्जाम्पल कितें आसा जर जायत जाल्यार इतले वर्सां पर्यंत प्रोविजन नाशिल्लें की जें उदक आमी वापरतात मोठ्या प्रमाणांत इंडस्ट्री आसूये इन्स्टिट्यूशन्स आसूये किंवा इवन PW आसूये हें उदक नंतर ट्रीट न करताच तें हातूंत सोडलें वता वेस्ट हातूंत सोडलें जाता सिवरेज वगैरे आनी त्यामुळे आमचे व्हाळ जे आसात ते नालाज किंवा आमचे रिवर्साय पोल्यूट जाल्ले आसात ताजें ज्वलंत एग्जाम्पल म्हटल्यार तुमचें साळ रिवर जी आसा पळय न्ही ती फूल त्या एरियेंतल्यान म्हणजे हांगसरल्यान धरून खंय वेर्णा धरून इंडस्ट्रियल इस्टेट धरून ती हांगा पावत पर्यंत दर्या पावत पर्यंत सामकी पोल्यूट जाल्ली आसा आनी ती जावपाक कारण कितें जर जायत तर एंटायर सिवेज ऑफ मारगांव फातोर्डा आनी नेबरींग एरिया जे आसा पळय न्ही हे सगळे तातूंत सुट्टात कित्याक देर इज नो डिटरंट कसलेच प्रकारची शिक्षा ना पेनल्टी ना कांय ना आनी म्हणून आमी कितें केल्लें आसा डेफिनेशना भितर बल्क युजर हू इज बल्क युजर जो 30 क्युबिक मिटर म्हणजे जवळ जवळ 30,000 लिटर दिसाक वापरतलो आनी तें उदक म्हयनभर तो ट्रिटच करना आनी सोडीत रावता त्या मनशाक हे 10 रुपया पर क्युबिक मिटर आमी फायन घातलेलें आसा बिकॉज हें बिल मंत्रीन जें पळय हाडा सेक्शन 2 ऑफ द गोवा इरिगेशन एक्ट 1973 एज इज एक्सप्लेन्ड and institution, company, establishment, restaurants, hotel, multi-dwelling units, and water exceeding more than 30 cubic meters for all this. आता अनेक तो he's inserting 85A instead of 85 in the existing section. This addition section provides that every bulk user of water to treat sewage before its release by adopting standard as specified by Goa State Pollution Control Board. आता intention is good, but Speaker sir, amendment पड़ा 10 rupees per cubic meter, this is very less. This 10 rupees per it has to be increased. It has to be increased. 10 rupees per cubic meter this is absolutely nothing. It's like peanuts. Yeah, to increase karo jai. Start with this and then we'll increase. No, but you amended, no, you 10 rupees per cubic meter is very less. स्वाती मातशें पयलीच खेपेक आमी पेनल्टी इंट्रोड्यूस करतात 10 रुपया सद्याक even 10 rupees per cubic meter. No, this is a very serious thing. 10 rupees per cubic meter is very less. You have to start with a bank to दूसरे बिला 10 लाख भी घालते cubic meter is very less. सभागृहाचे कामकाज 15 मिनिटांनी वाडयता 15 मिनटां स्पीकर सर हे आतां हाजें इम्प्लिकेशन पळय आतां हें बिल कोणाक एप्लिकेबल टू एक्झिस्टिंग कॉम्प्लेक्सीस एक्झिस्टिंग इंडस्ट्रीज एक्झिस्टिंग गव्हर्मेंट बिल्डींग काय फुडें येवपाचें आहा तांकां आतां एक्झिस्टिंग आतां आसा तांकां बरें ताजें इम्प्लिकेशन सांगता स्पीकर सर आतां तुमी म्हणलां कितें की तें ट्रीट करचें आनी तें STPन घालचें ओ सिवरेज हातून नेटवर्कान घालचें कित्याक घालचें यू कॅन यूज इट फॉर लँडस्केपींग यू कॅन यूज इट फॉर फ्लशिंग ना एक मिनीट स्पीकर सर हें जर जायना हातून हांव तुका सांगता द वर्डिंग्स ऑफ दीस थिंग because normally असलें जे treated water आहा which goes through an STP is used for garden is used for flushing abroad. Second speaker sir तुम्ही म्हणला 30 cubic meter 30 cubic meter म्हणल्यार कितें एक फॅमिली जर 4 जाणांची 150 लिटर पर डे म्हणल्यार कितले जाले 600 लिटर पर डे म्हणल्यार 50 फॅमिली म्हणल्यार 30 cubic meter जाले 50 फॅमिली अकॉर्डिंग टू द कॅल्क्युलेशन. आता any apartment with more than 50 any building with more than 50 apartments will have to put an STP. अशें जालें सो हाजो अर्थ स्पीकर सर पळय कितल्योच बिल्डिंग्यो आहा 50 फ्लॅटांचे वयर आशिल्ल्यो बिल्डिंग्यो हांकां सगळ्यांक STP घालच्यो पडले. सो STP म्हणटा तो नवो धंदो इंट्रोड्यूस जालो STP खातीर एम्पॅनल करचे पडले तुवें लोक नाजाल्यार STP गोंयांत घालपाक सगळे देशभरचे लोक येतले हांगा STP घालूंक एक जातलें. आतां डिमांड जातलो मिनी STP प्लांटांक रिजल्ट पळय हातून एक नवो धंदो सुरवात करता तूं ना एक मिनीट स्पीकर सर दीस इज अ सिनारिओ. आतां तुवें हांव मागतां अशें जर तूं करपाचो आहा जाल्यार यू एम्पॅनल STP वेंडर्स मागीर एक रिस्पॉन्सिबिलिटी कर एक मेकॅनिझम कर बाय वीच कंज्युमर आनीक द वेंडर हॅज एन ऑब्लिगेशन नाजाल्यार कितें जातलें STP घालता तो वता UPच्यान येतलो STP घालतलो वतलो मागीर कांय ना फुडें चलना तें मागीर तूं ताका फायन मारूंक लागतलो हें एक जालें. मागीर ऑनलायन रिपोर्टींग सिस्टम म्हणटा तो दुसऱ्या गांवांनी आसा तो तुवें घालचो पडटलो हो जर घालना जाल्यार बिल्डींग मॅनेजर कितें घालतले आमचें हें आसा इतलें आहा म्हणून कित्याक कितल्योच बिल्डिंग्यो गोंयांत आहा
जांकां STP घालचे पडटलें इमिजिएटली आफ्टर दीस. सो म्हाका स्पीकर सर हें इम्प्लिमेंटेशन जातलें म्हणून म्हाका डावट आहा. इट मे हॅव अ गूड इंटेंशन बट इम्प्लिमेंटेशन इज डावटफूल बिकॉज दीस इज गोइंग टू क्रिएट अ न्यू सिस्टम. तुजो WRD परत 10 पटीन व्हडलो सिस्टम हो. सो स्पीकर सर इजी न्ही हें तुमी बील हाडटात बरें दिसपाक पूण इम्प्लिमेंटेशन विल बी व्हेरी डिफिकल्ट. स्वाती महाशय, I also know that it's not that easy immediately. No, Speaker sir, That's why we have made a very humble... हांव तुमकां एक रिक्वेस्ट करता or you just think over it. I am not speaking about anything. You have to stagger the implementation. तूं म्हणटा कितें की existing जे कोण आसा तांकां तूं applicable करतलो. You may not able to even implement it. For that, तूं पयलीं इंडस्ट्रीज घाल, मागीर कमर्शियल बिल्डींग घाल, मागीर रेजिडेंशियल बिल्डींग घाल. हांगा बाब दाजी सरकारान पयर सांगलां डिमांड साको ते बजेटाचेर उलयतना की एक्झिस्टींग ओल्ड बिल्डींग मोडून आमी FAR वाडून दिता म्हणून टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट. असल्यो कितल्यो 50 बिल्डिंग 50 फ्लॅट आसल्यो कितल्यो बिल्डिंगो आहा मरे ते STP घालतले आतां आनी इमिजिएट STP घालपाक तांची सोसायटी आहा तांचे कडेन पयशे आहा मागीर. सो इट इज गोइंग टू स्टार्ट बीग थिंग. एक STP म्हणटा तो धंदो जातलो. बेटर थिंक ऑफ दीस. अशें इतलें म्हाका अश्युरन्स तुमी दिया स्टॅगर्ड करता म्हणून. पयलीं इंडस्ट्रीक घाल, मागीर कमर्शियल. फर्स्ट ऑफ ऑल फर्स्ट ऑफ ऑल ह्या बिलाच्या माध्यमांतल्यान लेट द मेसेज गो. ना मेसेज विल बी पॅनीक. फाल्यां मुखेलमंत्र्यान घेतले. हांव सांगता तुका फाल्यां हांगा ज्यो बिल्डिंगो आहा न्ही जे कोण पयले बिल्डिंगेन फ्लॅटांनी रावंक लागिल्ले सगळे येतले आमच्यान खंयचे आमचे कडेन पयशे ना म्हणून. मागीर तुमी स्कीम हाडटले टू सबसिडायज द STP. नेक्स्ट येतली स्कीम की आमी सरकार STP घालून दिता. विजय सरसे आसा पयलीं तो मुखाल्ली शेतकाशी विचार करता. आमी फाल्यांचोच विचार करतात. म्हजे हिसपान लेट दीस बील पास ऑन. आनी ताजे बिलां हाडटात न्ही तुमी मातशे पसून ताजो इम्पॅक्ट चिंतनात. हांव जाणा तुमचें इंटेंशन बरें आहा. यू डोंट वॉन्ट पोल्युशन, यू वॉन्ट टू रिड्यूस पोल्युशन. व्हेरी गुड. बट वॉट आय एम ट्रायंग टू से इज रिड्युसींग पोल्युशन इज नॉट एवरीथींग. तुम्ही 27 लोकांचे घरा वतले मतां मागपाक वतले हो ना तेन्ना तुम्ही प्रॉमिस करतले STP दिता म्हणून फुकट ती फट मारतले तुम्ही लोकांक त्रासान घालतले तुम्ही. स्पीकर सर, बिलान या क्लियर कट मिनिस्टरांनी सांगला ज्या जाग्यार दे शूड कनेक्टेड टू द सिवरेज सिस्टम. म्हणजे हे बरेचशे जे आहा पळय न्ही मेजर सिटींनी आमी सिवेज सिस्टम जे घालपाक लागलेल्या त्यामुळे सगळ्यांक STP प्लांट घालचेच पडटले अशें ना. तुजे फकत एक मडगांव आहा, एकूच मडगांव ऑपरेशनल ते पसून जावंक ना. ते आतां फुडल्या वर्सा जातलें. सो 27 मेरेन तुका सगळे STP धंदो जातलो. सगळे कनेक्ट करतले. हांव फाल्यांच्यान STPचो धंदो घालता मरे. हें बेस्ट जातलें. सगळे येतले तुजे. स्पीकर सर म्हाका उलोवपाक जाय. स्पीकर सर जे इंटेंशन बिलाचें आहे बरी गूड इंटेंशन आमी पळयता. पूण म्हाजें एक रिक्वेस्ट आसा सरकाराक की बल्क युजर ऑफ वॉटर मिन्स एनी पर्सन म्हणजे एक इंडिविज्युअल येयलो आनी जो विजय बाबाचें मातशें कॅल्क्युलेशन चुकलें 150 लिटर एक मनशाक जे सिटी आनी 130 रुरल एरिया इज अ सायंटिफीक कॅल्क्युलेशन बाय WHO. ते जर कॅल्क्युलेट केले 7 जाण जर एक घरान रावता जाल्यार 30 क्युबिक मिटर जाता स्पीकर सर. सो तूं जे बिल्डींग रावता ताका STP ना. तूं रावता पळय थंय ताका STP ना. तुका पयली STP घालूंक पडटली. सो म्हाजें रिक्वेस्ट आहा हे 30 क्युबिक मिटर जागे 3000 क्युबिक मिटर पयलीं कर. सो ऑटोमॅटिकली बाकीचे जे अमेंडमेंट मूव कर म्हणजे सरकाराचे बिल सरकाराक अमेंडमेंट मूव करूं शकता. ते 30च्या जाग्यार 3000 केले जाल्यार हे प्रोसेस जो आसा ते मिटतले आनी मागीर सेकंड फेजीन जेन्ना सगळे गोश्टी जाता तेन्ना सारकी जातली स्पीकर सर. 30 क्युबिक मिटर म्हणल्यार कितले सर 7 जाण लोक हे घरान रावता जाल्यार तांकां सगळे STP घालूंक पडटले स्पीकर सर. तो सांगता ताका कॅल्क्युलेशन मातशें चुकलें 50 फॅमिली तशें जायना स्पीकर सर. सो म्हाजें एक रिक्वेस्ट आसा सरकाराक इन्स्टेड ऑफ 30 विथ अमेंडमेंट पास करया 3000 क्युबिक मिटर कर. हे इशू सगळे मिटतले. म्हजो रिक्वेस्ट स्पीकर सर. आय थिंक स्पीकर सर दॅट चेंजेस कॅन बी मेड इन दीस. चेंजेस नाही स्पीकर सर. 30चे 3000 इम्पॅक्ट. मिस्टर बदामी डोंट बी इन अ हेस्ट. You have to save Madhavi first. Don't just 10 वर्सां जालीं म्हणून चाल या अशें करूं नाका. मातशें चिंतात. तो म्हणटा 30चे 3000 कर आनी दोन झॅर एक्स्ट्रा घाल. सो ताजेर तुमी विचार करा. तुमचें तें फायनली बिलाचो कितें अर्थ जातलो काय ना स्टडी इट. यू कॅन ऑल्सो इंट्रोड्यूस इट टुमॉरो. टेक टायम. यू कॅन पोस्टपोन. देर इज नो हेस्ट. You can take it to select committee. My demand is opposition take things which are not studied to select committee.
नाही स्पीकर सर वी विल मेक इट 3000. 3,000 amendment with amendment. 3000 विल मेक इट. With amendment approved. आतां सीएम तुवें डिफेंड केलें 30,000 आतां 3,000 ओके म्हणटा तूं म्हळ्यार तुमी कांय विचारू करना बिल पास करचे पयलीं. Printing mistake होता, printing mistake. ना तुमी काबराला कोणतो मंत्री करा STPचो मंत्री म्हणून करतलो ते सारकें मागीर जाग्यार हाडटलो. स्पीकर सर तुमी आनी एक दीस तें फुडें घाला रुलींग दिया हाजेर विचार करनासतना बिल हाडला स्पीकर सर. 3,000. प्रश्न असो आसा हांव स्पेसिफीक सांगता. आय हॅव 2 STP plants. म्हगेल्या प्रोजेक्टान 2 STP plant आहाय and it requires minimum at least 100 square meter of land, open space आसपा जाय. ते मेंटेनन्स जे TDS जॉब ते आतां आमी घाताय तेन्ना स्पीकर सर हांव सांगता हांव लास्ट 15 वर्सां STP प्लांट आहाय मुकडे 2 म्हगे बिल्डींग हांव चलयता. बट तूं आतां इंट्रोड्यूस कोता आतां सो इट हॅज आतां बिल केलें यू विल इंट्रोड्यूस इन द हावजींग सोसायटीन जाग आसपाना. इट इज लोकांक आतां हे पयस काडपाक मेंटेनन्स मंथली वायज 30-40,000 जाताय. यू हॅव टू सी टू दॅट ऑल दी सोसायटीज बिस्ले इम्प्लिमेंट केलें तुवें आतां बिल पास केलें इम्प्लिमेंट यू जस्ट थिंक ओवर इट. मातशें कन्फ्युजन ना कन्फ्युजन काय ना. आय सी लिसन कन्फ्युजन कांयच ना. लेट अस मेक अ बिगिनींग. लक्षांत घेयात आमी समजा 5,000 बिल्डिंग आसा धरया आमी 5,000 बिल्डिंगेक 1-2 म्हयन्यान 6 म्हयन्या पावची नात. लक्षांत घेयात वी आर सेंडींग अ मेसेज. दुसरी म्हटल्यार अशें आसा की ज्या जाग्यार सिवरेज प्लांट आसात ते लोकांनी कनेक्शन घेवपाक जाय. फॉर एग्जांपल एकूच कडेन आहा फोंड्या आसा फोंड्या आमी पयर सांगिल्ल्या घालता थंय झगडी जाता थंय म्हणजे लेट मिनिस्टर बसून घेत. amended and make it clear when प्रश्न असो आसा विधेयक दुरुस्ती सहित विचारांत घेवचें. सर तुमी मातशे विचार करा न्ही. रुलींग लोकांचे हे जातले इफेक्ट जातले स्टडी जावना म्हणून मान्य आसा ताणें हय म्हणचें क्लॅरिफाय का मान्य ना ताणें ना म्हणचें. क्लॅरिफाय हे जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक दुरुस्ती सहित विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. मान्य जालो चल. आतां विधेयक क्रमांक सभाघरांत सादर फुडल्या सेशनाक क्वेश्चन दुरुस्ती घालता कितले जाणांनी घाली STP काय आसचें ना. पयलीं तुमकां प्रेसिडेंशियल एसेंट मेळचो ना फॉल्टी बिल हें. हां प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 3 क्लॉज 2 एज अमेंडेड कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 3 क्लॉज 2 एज अमेंडेड कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रदीर्घ मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. उदका संस्था मंचान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move that bill number 17 of 2024 as amended Goa irrigation bill 2024 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें का मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. द गोवा इरिगेशन अमेंडमेंट बिल एज अमेंडेड 2024 मान्य जालात. द ग्राउंड वॉटर रेग्युलेशन अमेंडमेंट बिल उदका संस्था मंचान विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker sir, I request to move that bill number 18 of 2024, the Goa groundwater regulation amendment bill 2024 be taken into consideration. बिल एक्सप्लेन करात. ते महाशय हें बील जें आसा तें ग्रावंड वॉटर जें आसा पळय न्ही म्हणजे बोरवेल्स वगैरे हातूंतल्यान जें उदक आमी काडटात त्या संबंदी ह्या बिला भितर एमेंडमेंट हाडिल्लो आसा. इलिगल बोरवेल जर कोणी मारली जर जाय विदावट टेकिंग परमिशन ज्यो आतां फॉर एग्जांपल फाटल्या 2 वर्सां पयले जवळ 100 वयर बोरवेल्स इलिगली मारिल्ले आसात. ज्यातून मागीर परत आमी वचून जवळ जवळ 90 सुमार सील केल्यो. कारण येदे व्हडल्या गोंया भितर खंय केन्ना मशीन हाडून रातचें दिसाचें सकाळ फुडें मारतलें कांय कळना आनी म्हणून हाका मातसो वचक बसचो आनी म्हणून हें बील आमी एमेंडमेंट हाडिल्लो आसा. तातूंत भितर
बोरवेल विदावट परमिशन मारली जर जायत जाल्यार ताका सादारणशे 10 लाख पर्यंत फायन आणीक त्या बरोबरच ट्रान्सपोर्टेशन वगैरे जें आसा पळय न्ही ना सॉरी कॉन्टॅमिनेटेड पोल्युटेड उदक बीन जर इंजेक्ट केलें भितर जाल्यार ताकाय परत ते फायन आसा पळय न्ही ते घातिल्ले आसा तशे पद्दतीन हे दोनी एक आसा ते तुजे ट्रान्सपोर्ट ऑफ द पोल्युटेड इन वॉटर हय ट्रान्सपोर्ट ऑफ पोल्युशन पोल्युटेड वॉटर आं 10 हजार न्ही ते 10 लाख ते 5,000 ऑफेन्स 5,000 सेकंड 10,000 येस प्रश्न असो आसा विधेयक विचारांत घेवचें जेका मान्य आसा ताणें उलयत While intention of penalizing someone with heavy fine may be good, but I will point out some small, this which I would read. If Honorable Minister can kindly look at the table. In the table, you have shown in the middle column what is the existing provision. Am I right on that? Fine for illegal sinking of open well, stroke illegal transportation of groundwater. Now, illegal transportation of groundwater, this is what I will talk on. An illegal transportation of groundwater can be, 1, in contravention of your license, or 2, without any license. Is it correct? Both cases. But what you have provided on the right side, please look at it. For illegal sinking of bore well, that's the first part. And now, second part, you have only said, transportation of groundwater in violation of any of the terms and conditions stipulated in the permission granted for transportation of groundwater. That means only if you violate that condition of the license, then you get fined this amount. What would happen if you have no license and are doing it? That which was there earlier, you have to actually put it on the other side. You're understanding what I'm saying? Because the first part covers both cases. Honorable Chief Minister, please understand. Illegal transportation of groundwater, it can happen in 2 cases. One is with license, without license. and one without license. One in license in breach of the condition. With license, but in breach of the condition. The other one is absolutely no license. But when you pushed it on the right side, मेंबर एक just minute, 1 minute. So you see on the सभागृहाचें कामकाज आणि 15 मिनिटांनी वाडयता. आणि 30 मिनिटं कर. आणि 30 मिनिटात अनेक एक बिल असा. I think this can be specified in further rules, no? No, you can just shift this to that side by your own amendment. If you just put this, what is in the middle on the right side, it will work for what you're looking for. Please look at that. Only that header, that put on the right side, that's all. It covers both cases. तो सांगूंक सोदता की तर परमिशन आशिल्ले बोरवेल आहा आनी इल्लीगल ट्रान्सपोर्टेशन करता जाल्यार तुका फॉर पयले हाका 5,000 रिपीट केल्यार 10,000 ही फायन आहा तुजी. आतां लायसन्स तुका नाच आनी तूं तें करता जाल्यार नविदाद कितें हें सांगूंक सोदता तो. There's no penalty now in the next, what you're making. हांव लायसन्सूच घेना आनी हांव करीत गेलो जाल्यार कितें करतलो तूं? No. No. That You are is presuming below. it's a license. If everything is without license, then what I'm happens? telling you, I will get out. I will get my client out by saying it's not there. Implication अशें जावपाक Straight शकता. out. पयलीं स्पीकर सर ट्रॅफिक फायन जी आशिल्ली पळय ती कमी आशिल्ली तेन्ना कॉन्स्टेबल हप्तो कितलो घेतालो 100 रुपया. आतां फायन वाडली. No, that is second कॉन्स्टेबल part. कितलो घेता 500 रुपया. हातून स्पीकर सर हप्तो वाडटलो. That is second इंटेंट part. आसूंक शकता पूण हप्तो वाडटलो. No, आनी काय ना ताका. एक मिनिट. What is the monitoring network? Speaker sir, म्हाका monitoring network सांग. How do, 1 minute, Speaker sir, I'm speaking. Speaker sir, monitoring networkaचो एक concept आहा. Monitoring network म्हणटा कितें आसपाक जाय? Observation wells म्हणून आसता. म्हळ्यार ग्रावंड वॉटराचेर पोल्युशन जाता वो कितें जाता हें ऑब्जर्वेशन वेल्स हांवें ओदर डिमांड्साचेर उलयलां. तुमचे कडेन मॉनिटरींग नेटवर्क नासतना तुमकां कळटलें कशें? उदर जी तारोलकरान सांगलें की गेट घालतात आनी भितर बोरवेल मारता म्हणून कळटलें कशें तुमकां? हाव विल यू मॉनिटर? टेल अस न्ही. बिल इज विथ गुड इंटेंट but without the right systems in place it will be misused. Because we have got a system. That's why now in the last 2 years, 1 year, we have inspected, verified legal and illegal well, and then we have sealed. Speaker sir, हांगा
तुज्यान लिगल आनी इलिगल वेलाचो कॉन्सेप्ट एक मिनिट सर माझे टेबलान फॉर इलिगल सिंकिंग ऑफ एन ओपन वेल / illegal transportation of groundwater. For that, fine is 5,000. When you see the side of the table, for illegal sinking of a borewell / transportation. So illegal sinking also is 5 lakhs. And then transportation of the water, if it is more, that is also 5 lakhs. So it is / means any of the offences is there. The question what you are saying is the honourable member is saying not there. I think, see, the minister may I kindly clarify. Are you substituting 5,000 for 5 lakhs? No. Or you're keeping both? Both it is. Which one operates when? both. Which one operates when? When illegal I sink an illegal well. There it will be 5 lakhs. For open well, it is 5 lakhs. But that is Bore well, well. it is 5 lakhs. Now see, he's confused. Open well is 5,000. You see, for 5,000 to Open well. you it can't is bore suggest it. well, it is 5 lakhs. No, Open well 5,000. Open well is 5,000. It's very please understand. हे घाबराल घुसपायल तुवें Guspay naka hoy. घाबराल Honorable Speaker, in Kidzata, you are providing on one side 5,000, then you are providing up to 5 lakhs. Now the second part of this which I want to say, when I said that I appreciate when there are tougher fines, people are more this thing, but this making up to 5 lakhs, it is for transportation of groundwater. Please look, in violation of condition transportation. Tomorrow I give 1,000 to somebody, 10,000 to someone, I don't pay 5 lakhs. This will only increase corruption. तेच सांगता न्ही हांव हफ्तो वाडटलो आनी कांय ना Instead of 10 lakhs, I'll give you 1 lakh. हांव सुटलो. खंयचो 1 लाख रे 10,000 रुपयान जातलो तो 1 लाख हांगा व्हडले ते घेतात 10,000. What I'm saying is, prescribing such high fines will give rise to corruption. Because, sir, in that table, you see the first one and then Yes. go to the second column, Aye. horizontal. Fine which may extend for rupees 5,000 only. Correct. This is for open well. Yeah. Fine which may extend to rupees 5 lakhs only. Yeah. Now this is for bore well. Right. Now look at the second And then part. along with Yes. transportation from bore well, if it is illegal, 5 lakhs. Now please see. What is an illegal transportation of groundwater? Let me think in ordinary terms. What is an illegal construction? One without license or one in violation of the construction license? Both ways. Here, illegal transportation of groundwater can be without a license or in violation of the license. So if it is in violation of the license, Finally, Speaker sir, is a violation for which we have to penalize. स्पीकर सर आता ज्या लोकांच्यो बायो आहा त्यो बायो लिगल और इलिगल ना एक मिनिट बाय That we can verify without documents. तशें म्हणना If the party has taken a license, Speaker which sir, will be there in our records, you say it's a legal well. गांवांनी गोंयच्या गांवांनी कितल्या लोकां कडेन लायसन्स आहा घरा बांदपाक तातूंत बांय बांदपाक कोणें परमिशन घेतल्या Speaker sir, open wells we are not charging. एक्झिस्टींग वेलाचें उलयता हांव म्हजें घर आहा 200 वर्सांचें तर एक्झिस्टिंग वेला कोणूच बी हे लायना ना. एक्झिस्टिंग वेल्यो पयलींच्योच आसा एक्झिस्टिंग No, I'm वेल not talking रजिस्टर्ड about- आसा एक्झिस्टिंग वेला खातीर तशें न्ही रे एक्झिस्टींग वेलाक प्रोविजन कितें आहा तुज्या एक्टान तूं इलिगल म्हणटा म्हाका फाल्यां मागीर हांवें कशें सांगप तें स्पीकर सर म्हळ्यार आतां हांव तुमचे म्हऱ्यान यो लिगल करपाक 200 वर्सां नंतर बरें मरे तुमचें no, I don't We see legalize it. existing wells You being see, affected. open wells, all are registered with us. Almost 5,000 wells are registered with us. रजिस्टर्ड ना स्पीकर सर वेल्यूज न्ही आमच्याकडे तळयो बारीक आतां तळयो बऱ्यो आहा तळयो सेपरेट तळयो आनी वेल एक न्ही बोर वेल आनी वेलाचें उलयता आमी तळयो आनी नदयो आनी परिक्रमाची भाशणां जालीं तें तियात्र जालें तें नाका आमकां आतां बोर वेल आनी वेलाचें उलयता आमी कितल्यो वेल आसतल्यो स्पीकर सर घरां जी आसा गोंयान विदाउट लायसन्स ताजी तुमचे कडेन रिकॉर्ड ना स्पीकर सर आमी ज्यो फ्युचर वेल कोण मारूंक सोदता पळय न्ही तेजो विचार हो एक्झिस्टिंग वेलचो न्हू त्या खातीर हाजेर फ्युचर अशा पद्दतीचे प्रॉब्लेम जावचे अशें हें स्पीकर सर हें करा यू टेक दीस एप्लाय वर्बाटीम मागीर तुज्या कायद्याक कांय अर्थ ना इट्स अ टुथलेस कायदो
मग जे कितें कोणें इल्लीगल बोरवेल मारले त्यो पोचल्यो हाजे फुडें तर नो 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 म्हणूंक ना बोरवेलचे म्हणूंक ना हाजे फुडें म्हणटा तू स्पीकर सर ओनली रिगार्डिंग ओपन वेल्स प्रॉस्पेक्टिव्ह काय रेट्रोस्पेक्टिव्ह प्रॉस्पेक्टिव्ह काय रेट्रोस्पेक्टिव्ह ओपन वेल्स क्लियर क्लॅरिटी ना वाय आर वी मुव्हिंग हो एक बिकॉज व्हडलो ऑफ इश्यू प्युअर मेजॉरिटी हो उदक जे आहा पळय उदक ग्रावंड वॉटर हाजेर कंट्रोल सरकार घेवंक शकता अशें आसा तातूंत पोल्युशन जाता म्हणजे वायट दिसता आमकां इंटेंट बरो आहा पूण हातून अशें एक हफ्ता धंदो स्टार्ट जावंक शकता की बाबा तुजी वेल इल्लीगल म्हजे म्हऱ्यान यो रेग्युलरायज कर आनी रेग्युलरायज करपाक म्हाका इतलें दी हें जातलें स्पीकर सर एका सगळी कडेन अशा पद्दतीन नाका जाल्ले जे आसा पळय न्ही वॉटर माफिया जातली वॉटर माफिया स्पीकर सर हांव सरळ सांगता आमच्या सरकाराचें इंटेन्शन क्लियर आहा बट कन्फ्युजन आहा इंटेन्शन क्लियर इंटेन्शन आमी बट ड्राफ्टिंग क्लियर ना देर इज सर इंटेन्शन बरें आहा आमी इंटेन्शनाचें कांय म्हणनात हांकां नाका जाल्ले उलोवपाचें आमकां इंटेन्शनाचें कांय ड्राफ्टिंग विल लीड टू लॉट ऑफ करप्शन नो एप्लिकेशन ऑफ ड्राफ्टिंग विल लीड टू करप्शन opening up a gate for corruption, Speaker sir. कशी वाचता तेजेर आसा जो ड्राफ्ट आहा इट विल ओपन अप चॅनल्स टुवर्ड्स करप्शन न्यू वेन्यूज टुवर्ड्स करप्शन एका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें एका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला आतां हांव विधेयक कलमां सभागृहांत सादर करता विधेयकाक दुरुस्त्यो नात प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 ते 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात उदका संबंद मंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Sir, I request to move that Bill number 18 of 2024, the Goa Groundwater Regulation Amendment Bill 2024 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें द गोवा ग्रावंड वॉटर रेग्युलेशन अमेंडमेंट बिल 2024 मान्य जालां द गोवा कोर्ट फीस बिल 2024 कायदो मंत्र्यान विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Speaker sir, I request to move that bill number 22 of 2024, the Goa Court Fees Bill 2024 be taken into consideration. एक्सप्लेन करात म्हणजे बीट This is a bill which is primarily meant to repeal the Court Fees Act of 1870. We will now, as a consequence, we will now pass a new act or new bill which will be known as the Goa Court Fees Bill 2024. This bill includes primarily all the amendments moved by the state earlier over the years. While saying this, I have to state that we are adding 2 more articles. The articles are primarily प्रश्न असो आसा विधेयक विचारून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें विधेयक विचारांत घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालो आतां हांव विधेयक कलमां सभागृहांत सादर करता विधेयकात दुरुस्त्यो नात प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 54 वरिष्ठ 1, 2 आनी 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें कलम 2 ते 54 वरिष्ठ 1, 2, 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथऱ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात मंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो Speaker sir, I request to move that bill number 22 of 2024, the Goa Court Fees Bill 2024 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें द गोवा कोर्ट फीस बिल 2024 मान्य जालां द गोवा सक्सेशन स्पेशल नोटरीज एंड इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग अमेंडमेंट बिल 2024
कायदोमंत्री मांडचे. Speaker, sir, I request to move that Bill number 23 of 2024, the Goa Succession, Special Notaries and Inventory Proceeding Amendment Bill 2024 be taken into consideration. Yes, explain करा. Speaker, sir, this bill is primarily meant to incorporate a few needs, for example, earlier for a succession deed, there was no need of an application. Now we have made it compulsory that an application is needed. Options to do a succession deed are two. One is before the judiciary or the courts, and the other is before the special notary or sub-registrar. In court, distribution of assets is also done. But if it is before the special notary, it is mainly list of heirs. Now we also propose that the three declarants, besides the heirs, everybody submits the identification documents like your birth certificate, marriage certificate, Aadhaar card, passport, any other document, government document that could identify the person. Of course, prior to that, you would also have to submit the death certificate of the deceased. This is primarily done keeping in mind some suggestions of Justice Jadhav, who was appointed by the government to conduct inquiry in the SIT cases. Honorable Speaker, in connection with this, I say that these provisions which have been inserted to protect people from committing fraud is a good provision. But I think there are small things which require correction. In Section 3, please look at Section 3. Can I just pass this so that you know it can go faster and smoother? Inge. Dito, sagle wasta. Vastu. Just give this. Pass two to the Speaker, one to CM, one to Minister. In Section 346, which you say in Section 3, see how it reads. After the succession opens, the law does not require that mandatory inventory proceedings be instituted to partition the inheritance. This is contrary to Section 366. In 366, you have to open an inventory when a person is an orphan or a minor or outside, not prevalent here. माननीय सदस्य 1 मिनिट. सभागृहाचे कामकाज 15 मिनिटांनी वाढवतात. So, my suggestion is, your existing provision was having that word "and," which I've just given to you. Afterwards, succession opens. I am suggesting insert the word "and." The law does not require, because when it requires, otherwise it looks like after succession, the law does not require mandatory in proceedings to be instituted. It has to be. So I think there's a slip there by not putting that word "and." So if the government can consider that, I think it doesn't make sense. Page number 8. First page, very first page. First page, after the 346 down there, can you see that? After the succession opens, and the law does not require. When it's not requiring, yes, I agree with you. I think there's no harm. Yes. Yes. That accepted on this. Yes. Now on the second page, I have suggested in the subsection 3, can you see that? The party shall also declare in the act. What act? Because I can understand it's a Portuguese translation, acto, which becomes act. That means your act or your action. But I think the word should be in the application. Why I use the word application? In subsection 2 on the top, you are requiring the person who is executing a deed of declaration or the headship, the interest shall submit an application in writing. So instead of the word act, declare in the application. That's all I'm saying. Okay. I think we can accept it. Yes. And the last one, which I have made a suggestion there. So please look at my suggestions, which I have said, application to replace the act. And the third one, on your page 5, can you see about the fourth line, published in a newspaper in circulation? What I'm suggesting, because anyway the person pays for it, it should be one English and one local newspaper. My reason why is, suppose somebody puts in a Marathi newspaper which people don't read. I think we will accept it. That's the only things I have got. Other things? We will accept. With correction.
येस Amendment दिला तुका. Corrections, with स्पीकर सर Correction, yeah. corrections. With corrections. I've given that. Yeah. हे corrections दिल्ले आसा already. जाल्यार फुडें वचया. येस प्रश्न असो आसा Speaker, sir. For the page number 2, for the purpose of execution of a deed of declaration of heirship, and the interested party shall submit an application in writing before the special notary having jurisdiction over the place म्हणलं. आता ऑनरेबल मिनिस्टरान सांगलें आमकां की जस्टीस जाधवान सांगलें की SIT केशींनी खूब प्रॉब्लम जाल्ले आहा. अशें ज्युरिडिक्शन जें आहा स्पेशली आमचे बार्देजान अशे केसीस जाल्ल्यो आनी ती सक्सेशन डिडाक काणकोण केल्ली. प्रॉपर्टी हिंगा सरल्यो म्हणजे हे हेरशीप हिंगा सरल्यो बार्देजांतल्यो. स्पीकर सर, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरूय जाण हांव कितें उलयता तें. हे जे लँड घोटाळे जे जाले ते लोक बार्देशचे आनी काणकोण वचोन ते सक्सेशन डीड करता. आतां काणकोणचो सब रेजिस्ट्रार तांकां वखता काय आनी कोण वखता थिंगा सरलो म्हणजे कितें तें ज्युरिडिक्शन कितें म्हाका कळना. I will just clarify. I think in legal parlance, ki jata, that transaction I know about it. Kankon oson thing हे केला. भरपूर सगळी तोहीच जाल्या. Even some judge was involved, I know. But forget that. That is illegal. What these words are here is correct. I think this is correct. So you can't go. He can't go there now. He could not have gone then also. Even that time he could not have gone. That was a fraud. But अशें जाल्लें आहा. डिडा सगळी तशीच जाल्ली आहा तुजी. These words are okay. That is illegal. म्हणून देव ते घेऊन गेला. So येस फुडें वचया. So इथून सगळे हे आहा आता. जुईजापासून Nobody has to दारात worry. आलो. Somebody is going to go to. Not have to worry. Okay. Thank you, Speaker, sir. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारान विथ करेक्शन घेवचें जेका ते मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जालात. आतां विधेयक कलमात सभागृहांत सादर करता. विधेयकाक दुरुस्ती नात. प्रश्न असो आसा कलम 2 ते 3 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 ते 3 2 ते 4 कलम 1 अधिनियम सूत्र आनी प्रतीक मथळ्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. आतां मंत्र्यान आतां विधेयकाक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Speaker, sir, I request to move that bill number 23 of With correction. 2024, the Goa succession notaries and special notaries and inventory proceedings bill 2024 as amended be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून विथ करेक्शन घेवचें जेका तें मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. The Goa Succession Special Notaries and Inventory Proceeding as corrected Bill 2024 मान्य जालात. सभागृह मुखार कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह 1 ऑगस्ट 2024 सकाळी 11:30 मेरेन स्थगीत करता.